Honorable members, the Honorable Deputy Speaker. Vijay Sardesai. Time restrict कर. आता 8 पहिली झोपाय. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions. I have moved and oppose the demands. Speaker sir, speaking on the first demand, that is demand number 23, home. Speaker sir, एक announcement करप आसता आनी एक खरें जें कितें आसा ताजेर आसता म्हणजे announcement versus reality. So बजेटान 2023-24 बजेटान गोवा पुलीस बिल म्हणटा तें प्रपोज केलें आनी अशें म्हणलें की गव्हर्मेंट वील प्रपोज द गोवा पुलीस बील. आनी हें गोवा पुलीस बिलान कितें आसता म्हणल्यार कमिशनरेट सिस्टम म्हणटा तो, पुणून खंयच हें करता अशें दिश्टी पडना स्पीकर सर. आनी हें जातलें म्हणून कांय इंडिकेशन्स नात. सो एट द मोमेंट DGP एक कॉन्स्टेबलाक वचून ट्रान्सफर करूंक शकता ही कोणाक गॅरंटी ना. स्पीकर सर, पेन्शन स्कीम सी फेरनाची परमनंट करपाची आशिल्ली, 3 वर्सांची ताका वॅलिडिटी आहा आतां. सो ताजें परमनंट करपाचें बी कांय ना, म्हणल्यार अनाउन्समेंट जालो पूण रियलिटी ना. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट एक मोबायल ॲप लॉन्च करपाचो आशिल्लो, सो दॅट केसीस कॅन बी रिपोर्टेड डायरेक्टली टू द पुलीस. हो मोबायल ॲप लॉन्च जावंक ना. स्पीकर सर, हांवें त्या दिसा बाउन्सरांची खबर काडिल्ली. सो बाउन्सर म्हळ्यार कोण हे एक नवें जी प्रथा आयल्या आनी नवी एक ब्रीड जाल्या की बॉडी बिल्डर सफारी घालतात आनी ते बाउन्सर म्हणून भोंवतात. थोडे मंत्र्यांच्या कॅबिनानूय दिश्टी पडटा, थोडे आमदार घेवन भोंवतात ते दिश्टी पडटात. बाउन्सर हे बाउन्सर म्हळ्यार मुखेलमंत्र्यान आपल्या रिप्लायान सांगचें की बाबा हे कोण हे एक केन्ना ऑडिट जाला. एक हांवें मुद्दाम कायद्यान पळोवंक गेलो, प्रायवेट सिक्युरिटी गार्ड एक्ट म्हणून आहा. हे प्रायवेट सिक्युरिटी एजन्सीजांचे ऑडिट केन्ना सरकारान केलां? कित्याक स्पीकर सर, हे बाउन्सर तर अशें करपाक लागले, कोणाची घरां खाली करूंक लागले, कोणाक सिक्युरिटी दिवंक लागले, कोणाक पेटोवंक लागले, जाल्यार म्हाका दिसता हें गुंडा राज म्हणटा तें इन्स्टिट्युशनलायज सरकार करूंक दिता. स्पीकर सर, हांवें पयर त्या दिसा तें नोवोटेल म्हणटा तेजें हें काडिल्लें की MKM म्हणटा तें नोवोटेलाचेर आशिल्लें हॉटेलान, तांणी 80 कोटी रुपया सरकाराक फारीक केले ना. आतां झोन हॉटेल्स म्हणून आयलां, ताका तुवें काजिनो लायसन्स दिलां सेम जाग्याचेर, जंय 80 कोटी पेंडींग आहा. आनी जे अंडर सेक्रेटरी होमान हें डिसिजन घेतलें, हें कॉनायवन्स केलें की पेंडींग रिकवरी आसतना पसून हें जें लायसन्स दिलें ताजेर कांय एक्शन जावंक ना. आय डिमांड दॅट एक्शन बी टेकन. कित्याक आनी डिस्क्रिपन्सीजूय बी ह्यो इधर फायल पळोवंक गेले जाल्यार आनी कितें कितें भायर येत आहा. स्पीकर सर, 6 फेब्रुवारी 2024 गोंयच्या सरकारान प्रधानमंत्र्याच्या हातान लेटरां दिलीं भुरग्यांक, फ्रिडम फायटरांच्या भुरग्यांक. डिपार्टमेंटान अशें म्हळ्यार एक जे क्वॉलिफायड भुरगे ग्रँड चिल्ड्रन आसले फ्रिडम फायटरांचे, तांकां जॉब दिले. तातूंत एक फ्रिडम फायटराचो नातू आशिल्लो, ताका LDC लेवल 2 ग्रूप C पोस्ट दिलो. हांवें स्पीकर सर एक प्रश्न घालो, LAQ नंबर 135 डेटेड 9th of August 9/8/2023. हांगा LAQन म्हाका उत्तर मेळ्ळें की ताजें क्वॉलिफिकेशन हें हायर सेकंडरी सायन्स म्हणून, पूण एक्चुअली पळोवपाक गेलो जाल्यार तो पोस्ट ग्रॅज्युएट आहा, MSc तो. ना 1 मिनिट स्पीकर सर, सगळें ताजें सारकें आहा, पूण ताका लेवल 2 दिला तो तुवें लेवल 6 दिवंक जाय आसलो. नाल्यार MSc शिकिल्लो भुरगो हायर सेकंडरीच्या हाजेर फ्रिडम फायटर म्हणून दिलो जाल्यार ताजेर अन्यायच जाता. स्पीकर सर, फ्रिडम फायटरची स्कीम आहा पळय न्ही, त्या फ्रिडम फायटरच्या स्किमींतल्यान फक्त LDC आनी MTS ह्यो दोनूच कॅटेगरी आसात. तेज्या भायर त्या स्किमींत जॉब ना. म्हणून जरी हायर ग्रॅज्युएट आसलो सुद्दां, म्हणजे पोस्ट ग्रॅज्युएट कोणी आसलो सुद्दां आसत जाल्यार ताका अप टू LDC पर्यंतूच मेळटा. ना, पूण कशें आहा तें ग्रूप C
पोस्ट म्हणटा लेवल 2 to level 6 आसता. ग्रुप सी त्या बाकीच्या एका पोस्टांक जे आपण ती स्किमूच तशी आहा. ना पूण हें तूं पळय लेवल 6 तुमी ताका एकोमोडेट करूंक जाता. सोपले आतां फाडली 13-12 जाण उरल्या तांकां दिले काय स्कीम क्लोज जाता. पण ताजें कितें करप ताणें ताका अप्रोच करपाक मागीर फायनली ताका तूं म्हळ्यार जस्टीस मेळना ताका तशी पळोवंक गेले जाल्यार. लेटर दिवपाक लाय. हय स्पिकर सर आतां डिमांड नंबर 17 पुलीस. सर पुलीस डिपार्टमेंटाक स्पिकर सर पेडणे टू काणकोण डिटॉक्स करपाची गरज आहा. डिटॉक्स म्हळ्यार कितें आमी मातशे मोठे बीड जाता मायकल लोबो निलेश काब्राल निवळ जावपाक एक खंयच्या एजन्सीन वतात आनी ते मागीर डिटॉक्स करतात. तशें पुलीस डिपार्टमेंटाक डिटॉक्स करपाची गरज आहा अशी म्हाका दिसता स्पिकर सर. हांवूय बी वता रे. आमी ते कोरेज्म करतात श्रावण बिवण कित्याक करतात ते इट्स अ फॉर्म ऑफ नॅचरल डिटॉक्स. पुलीस डिपार्टमेंटाक स्पेशल डिटॉक्स जाय कित्याक ते सांगता स्पिकर सर. श्रावणान जातले रे ते. स्पिकर सर क्रायम्स अगेन्स्ट वुमन आर इन्क्रिजींग. आतां मुखेलमंत्र्याक विचारल्यार तो कितें उत्तर दितलो हें आतां रिपोर्टींग चड जाता म्हणून तुका तें तशें दिसता म्हणून. स्पिकर सर हांव फोकस कर म्हणटा कन्विक्शन रेटाचेर. क्रायम चड जाल्यो ओ रिपोर्ट चड जालो हें इम्पॉर्टंट न्ही. लेट अस लूक एट द कन्विक्शन रेट. स्पिकर सर सायबर क्रायम्स ऑल्सो आर ऑन द रायज. वन्स अगेन तूं म्हणटलो की इन्क्रीज्ड अवेरनेस इज मेकिंग दॅट म्हणून डिटेक्शन रेट आसपाक जाय कन्विक्शन रेटाचेर फोकस आसपाक जाय. स्पिकर सर सिन्स 2021 टील डेट 250 सायबर क्रायम 252 रेजिस्टर्ड जाल्या. म्हाका कळपाक जाय स्पिकर सर एक्झॅक्ट लॉजिकल कन्क्लुजनाक कितल्यो गेल्यो. पुलीस पेट्रोलिंग म्हणटा तें वाडपाक जाय स्पिकर सर. पुलिसांनी भीक मागप म्हणटा तें बंद करूंक जाय कशें तरी. पुलीस भीक मागता ते न्ही बॅगिंग जे करता तांकां बंद करूंक जाय. पुलीस भीक बी मागूंक लागत बी. सेकंड स्पिकर सर ते स्ट्रीट सायड वेंडिंग म्हणून आहा तें बंद जावंक जाय. 4 लेन रोड्स ताजेर पार्किंग करतात फूल रस्ते आमचे फातोर्डान वचून रेंट कार खंयी वचून पार्किंग करतात हें बंद जावपाक जाय स्पिकर सर. स्पिकर सर हीट एंड रन थेफ्ट्स बर्गलरी थ्रोईंग गार्बेज अलॉंग द रोड्स ह्यो सगळ्यो अनडिटेक्टेड आनी अनरिजॉल्वड कॅटेगरीन पडटात. सो म्हाका दिसता कॅमेरा सर्वेलन्स म्हणटा तें नेटवर्क तुवें वाडोवंक जाय. आतां कॅमेरा कोण घालतलो फाल्यां थंय इश्यू येतलो पयशांचो कॅमेरा इश्यू येतलो म्हूण तूं PPP मॉडलाचेर गेल्लो PPP मॉडल तुमी एडॉप्ट केल्लो आनी ते मेरशे थंय तालांव बरे पडटात. ह्या दिसांनी आमकांच हांव एक गाडी घेवन वता आमकां 2 तालांव पडिल्ले आहा थंय. सो दॅट मिन्स दॅट थिंग इज वर्किंग. आनी तूं जर घालूंक गेलो जाल्यार तुका 1 कोटी रुपयांक एक कॅमेरा पडटलो स्मार्ट सिटीक पडला ते भशेन. सो तुजून ते भानगडीन पडनाका तूं हो PPP मॉडलूच एक्सपांड कर. स्पिकर सर वेकन्सीज एज पर माय LAQ रिप्लाय डेटेड 23/7/2024 LAQ रिप्लाय नंबर 123 864 वेकंट पोस्ट आहा गोवा पुलीस डिपार्टमेंटान 935 आहा फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड IRB बॅटेलियनान 162 पोस्ट आसा तातूंत 58 पोस्ट आमी मागतात आनी फातोर्डा ट्रॅफिक सॅल्युकर म्हणटात. हांव मुखेलमंत्र्याक मागता की हे पोस्ट बेगिनतल्या बेगीन ताणें भरचे. स्पिकर सर 35 पोस्ट पुलीस ड्रायव्हरांचे वेकंट आहात. सो म्हाका दिसता IRB आनी होमगार्डांक तुमी ड्रायव्हर म्हणून अपॉयंट करता आनी हें सारकें काम करूंक शकना तुमच्यो गाडयो बेगीन पेड्यार जाता. हाजें जर पळयलें जाल्यार एक ऑर्डर आहा स्पिकर सर 27 नोव्हेंबर 2018 डिपार्टमेंटान प्रमोशन स्ट्रेंथ ड्रायव्हरांची एक रिमार्क घालो एक्झिस्टींग स्ट्रेंथ ऑफ ड्रायव्हर्स शॅल बी कंटिन्यूड अंटील फर्दर असेसमेंट ऑफ व्हेकल फ्लीट अँड रिक्वायरमेंट्स ऑफ डिपार्टमेंट म्हणून हो एक रिमार्क घालो. हे रिमार्काचेर स्पिकर सर 2018च्यान आज म्हळ्यार 6 वर्सां जालीं सरकारान 100 नवी गाडयो घेतल्यो पूण 100 नव्यो गाडयो घेवन वचून एकूय ड्रायव्हर घेवंक ना. सो हाजे खातीर रिक्रुटमेंट ऑफ ड्रायव्हर म्हणटा तो 2014च्यान बंद जाल्लें आहा. प्रमोशन ऑफ ड्रायव्हर्स हू वर रिक्रुटेड बिफोर 2014 ऑल्सो पेंडींग. सो म्हाका दिसता गोंयचे पुलिसांचे ड्रायव्हर हांचेर हो अन्याय आहा. स्पिकर सर एक केस आहा रेडिओ मेकॅनीक कृपासागर मराळकर म्हणून हो पुलीस डिपार्टमेंटान 35 वर्सां हाणें काम केल्लें आहा. ताका पयलें प्रमोशन फ्रॉम पुलीस इन्स्पेक्टर रेडिओ मेकॅनीक PSI to PI जाला आफ्टर गॅप ऑफ 33 years इन टेक्निकल ट्रेड. स्पिकर सर ऑफिसर्स ताजे
बरोबर जे जाल्ले ते आज सुपरिंटेंडंट पुलीस म्हणून आहात. पुणून GPSCन एक 26/8/2022 रिकमेंडेशन केलें की हाका प्रमोट करचो म्हणून. सो तो DYSP वायरलेस म्हणून रेग्युलर बेसिसाचेर करचो म्हणून. म्हाका समजता ते भशेन अंडर सेक्रेटरी मुखेलमंत्र्याचे थंय फायल पेंडींग आहा. हांव मागतां की ताजी केस कन्सिडर करची आनी ताका DYSP वायरलेस म्हणून अपॉयंट करचो आनी ताका न्याय दिवचो. स्पीकर सर, पुलीस कॉन्स्टेबल जनरल कॅटेगरींतले पुलीस कॉन्स्टेबल जे आहात जे 15 वर्सां वयर काम केल्लें आहा ते प्रमोट जायना. ते कित्याक जायना ते चॅक करचें. हांव स्पेसिफीक सांगता, जनरल कॅटेगरी पुलीस कॉन्स्टेबल्स मोर दॅन 15 years नॉट बींग प्रमोटेड, हॅम्परींग वर्क. हांव मागतां की हाजेर ताणें प्रायोरिटी दिवची. स्पीकर सर, IRBन गॅझेटेड पोस्ट ऑफ IRB वर मर्ज्ड विथ गोवा पुलीस आनी ताजे खातीर अशें दिसता की हें दुसऱ्या स्टेटीन जालें ते भशेन IRB आनी गोवा पुलीस बरोबर आयले म्हणून. पूण हें तशें जावंक नाशिल्लें. स्पीकर सर, फक्त गॅझेटेड ऑफिसरांकूच केल्लें आनी ताजे खातीर पुलीस इस्टॅब्लिशमेंट बोर्डान एक प्रपोजल मूव केलो होम डिपार्टमेंटा कडेन 18 नोव्हेंबर 2021 फॉर अ कॉमन सिनियरिटी टू गोवा पुलीस एंड IRB स्टाफ. सरकार स्पीकर सर तेन्नाच्यान ह्या प्रपोजलाचेर गेले 3 वर्सां न्हिदला, कांयच करना. आनी ताजे खातीर म्हजो डिमांड आहा की हे एंटायर IRBक गोवा पुलिसान एट ऑल लेवल्स मर्ज करचे. स्पीकर सर, 3 IRB बॅटेलियनां रेज केल्लीं आहा गोंयांत. तातूंत कॉन्स्टेबल, PSI, LDC, सपोर्टिंग स्टाफ हॅव बीन अपॉयंटेड. स्पीकर सर, कूक, मेस सर्वंट, धोबी, बार्बर, स्वीपर हे सगळे आहा. म्हळ्यार प्रेझंट स्ट्रेंथ अशी आहा की 60 कुक्स आहात, 40 स्वीपर्स आहात, 28 मेस सर्वंट्स आहा, 21 बार्बर आहा, 21 धोबी आहा. पूण हे काम कितें करतात? स्पीकर सर, हे IAS आनी IPS ऑफिसरांचे घरान काम करतात. तांच्यो बायल्यो बी तांकां सांगता आसतलें ती आयदनां धुव म्हणून. ती आयदनां धुतात. ही आज परिस्थिती आहा. स्पीकर सर, more than 50% of the staff are working in the houses of IPS and IAS officers instead of working in the canteen and the camps of the IRB, of the police department. Speaker sir, purpose of appointing them is defeated. अशें जाता कर. So मुख्यमंत्र्यान हे प्रायोरिटीचेर चिंतचें. आमी पयलीं जाणा आशिल्ले की खूब जाण आपले घरांत पुलीस दवरताले म्हणून कामाक. तें बंद जाल्लें. आतां हे ऑफिसर जर दवरूंक लागले हें आनी वायट. आनी म्हाका याद जाता स्पीकर सर, जेन्ना विष्णू वाघ हांगा आशिल्लो तेन्ना ताणें एकदां विचारलेलें हे ऑफिसर जे इवन हे गॅलरीन येतात तांणी युनिफॉर्मान येवंक जाय म्हणून. दे शूड टेक दीस थिंग सिरियसली. असेंब्ली म्हणटा ती सिरियस घेवंक जाय. आज कितले पुलीस ऑफिसर हांगा युनिफॉर्मान येतात. दे शूड टेक इट सिरियसली. जो पुलीस ऑफिसर हे ड्युटीन आहा हे हावजाच्या टायमार, स्पीकर सर तुमकां हें सांगता, हें तुमी नोट करूंक जाय. कित्याक हावज जेन्ना सेशन आसता तेन्ना यू आर द इनचार्ज. तांणी युनिफॉर्म घालून आसूंक जाय हांगा. दे शूड नॉट टेक इट लायटली. हांव फाल्यां टी-शर्ट घालून जर हांगा आयलो तुमी म्हाका अलाव करतले? एकदां म्हाका पर्रीकारान हें काडिल्लें, ऑब्जेक्शन काडिल्लें, टी-शर्ट खंयच्यान बसता काय म्हणून. सो हें आय थिंक सो इट शूड बी टेकन सिरियसली स्पीकर सर. ना तें जालें, तें ताणें तो दॅट वॉज अ स्टायल स्टेटमेंट. तो एक कितें तरी एक शेतकारांचेर अन्याय कसो जाता तें सांगूंक सोदतालो. स्पीकर सर, 27 जून 2024 एक डॉक्टर भरत श्रीकुमार म्हणून ताणें एक स्टेटमेंट केलो की नॉर्थ गोवान भुरगीं LSD वापरतात. LSD म्हणल्यार एसीड ड्रग, मेथाटेफिन, कितें म्हणटा ताका, मेथाएफ्टेमीन कितें तें. स्पीकर सर, हांवें LAQ घालो हाचेर. म्हाका LAQन आन्सर कितें आयलो? स्टेटमेंट मेड बाय डॉक्टर भरत श्रीकुमार इज नॉट बॅक्ड बाय एनी फॅक्च्युअल डेटा. However, strong vigil is maintained around all schools in North Goa and South Goa against drug peddlers. Speaker sir, drugs म्हणटा ते हिंटरलँडान पावल्या. सरकार कितलोय डिनाय करूं, दीस वील ओन्ली मेक द सिच्युएशन वर्स. आमी हांगा हे रेस कित्याक करतात? गोंयचें नांव पेड्यार करपा खातीर न्ही, की गोंयची फुडली पिळगी सेफ उरची म्हणून आमी हे हांगा रेस करतात. जेन्ना सरकार डिनाय करता तातूंत हें सिच्युएशन इम्प्रूव जायना. स्पीकर सर, एक मनीस हांवें आयकलां पयर, एक मेडिको लिगल केस जाली फॉर ड्रग ओवरडोज इन मांद्रे. हो मनशाक एडमीट केलो GMCन. GMCन तांकां कळ्ळें की ड्रग ओवरडोज जाला म्हणून. GMCन मांद्रे पुलीस स्टेशनाक सांगलें की अशी अशी ड्रग ओवरडोज जाली म्हणून. हे भुरग्याक, हे मनशाक एक प्रायवेट हॉस्पिटल दोनापावल व्हेलो. दोनापावल व्हेलो, GMCन काडून मांद्रे पुलिसेक सांगलें की अशें अशें जालां, ताका ड्रग ओवरडोज जाला, मरूंक ना, सारको आहा.
स्पीकर सर थंय PSI ताजे कडेन 20 लाख रुपया मागले हें सगळें हशप करपाक. सो हाजो अर्थ कितें? कित्याक पयशे मागता ते? हांगा परतेंय बी इश्यू येता स्पीकर सर, पुलीस पॉलिटिकल नेक्झस इन द ड्रग ट्रेड. हांगा बाब मनोहर पर्रीकर आसतना ताणें एक हाऊस कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केल्ली ऑन ड्रग्स, की ड्रग्स रिलेटेड हें आहा म्हणून, कळ्ळें तुका न्ही? आनी तें गुड्डिलासांव जें आहा तें आतां सगळे तुमी एक जाल्यात, 33 लोक बरोबर आहा, तुमकां सगळे तरेच्या लोकांक घेवन सगळे भशेन बसचें पडटा आनी तें एडजस्ट करचें पडटा म्हणटकर तें तुमचें पचता. पूण ऑन द होल स्पीकर सर म्हाका दिसता की कंप्लीट ओवरहॉल म्हणटा तो जाय. हांव रिपीट करूंक सोदना तेलंगणाचें जें ऑपोजिशन लिडरान सांगलां, पूण गोंयचे पुलिसेक जर जाय जाल्यार हे ड्रग्स बंद करूंक जाता अशें म्हाका दिसता. स्पीकर सर एक एक्सिडंट जेन्ना जाता सोरो पिवन तेन्ना अल्कोमिटर कितलेदां तुमी वापरता काय म्हणून आमी क्वेश्चन केलो. आतां आमी सगळे जाणा की सोरो पिवन गाडी चलोवची न्ही म्हणून, कित्याक अल्कोमिटर टेस्ट आसता. पूण म्हाका अशें उत्तर मेळ्ळें स्पीकर सर की गेले 1 वर्सान हो अल्कोमिटर फक्त 5 केसींनी तुमी यूज केला म्हणून. हें म्हाका कळना स्पीकर सर हें कितें म्हणून. स्पीकर सर आतां इक्विपमेंटाचेर उलोवया अल्कोमिटराचेर. 158 अल्कोमिटर्स आसात, तातूंतले 77 ओन्ली आर इन वर्किंग कंडिशन. स्पीकर सर फास्ट चलयता म्हणून आमी बोवाळ मारतात. 23 स्पीड गन्स आसात, फक्त 18 आर इन वर्किंग कंडिशन. हाचो अर्थ कितें? देर इज 1 स्पीड गन फॉर 17 किलोमिटर्स ऑफ रोड. सो स्पीड गन हांगा आसा, तूं हांगा मातसो स्लो वतलो, उरिल्ले 16 किलोमिटर तूं पेटयतलो 110 स्पिडीचेर आनी तूं पसतलो, तुका कांय जावचें ना. नेक्स्ट स्पीड गनाचेर तूं परतो हें जातलो. एवरेजींग करपाची स्पीड गन आमचे कडेन ना. बॉडी कॅमेराज 139 बॉडी कॅमेराज आहा, 126 आर वर्किंग. 2 इंटरसेप्टर व्हेकल्स आहा, एकूच वर्किंग. स्पीकर सर हांवें आयकलां की गोंयचे पुलिसेन 30 बुलेट प्रूफ शिल्ड घेतली. काबरा लायक हां हें आतां हो रोहन खंवटो जाय आशिल्लो हातून. स्पीकर सर हांवें हाजेर नोटिंग्स मागली, म्हाका आन्सर मेळ्ळें की फायल नोटिंग्स आर वॉल्युमिनस म्हणून. स्पीकर सर म्हाका जाय की ती फायल प्रोक्युरमेंट जी रिगार्डींग द प्रोक्युरमेंट ती फायलूच हांगा प्लेस करची. कित्याक सरप्रायजींग स्पीकर सर, शिल्ड म्हळ्यार कितें तें हें कितें धाल, ही धाल जी आहा ताजी वेट कितली? 27 किलो. सो वेट लिफ्टर आसचो पडलो मरे. मायकल लोबो ह्या दिसान जीम बीम करता, 27 किलो एक अभय आयलो रोहन खंवटो, 27 किलो हातान धरचे पडले शिल्ड म्हणून. शिल्ड रे, ही शिल्ड हातान घेतलो, एक हातान रायफल दवरतलो आनी एक हातान शिल्ड. शिल्ड आसपाक जाय, शिल्ड आसा 27 किलो एक शिल्ड. आनी कितले पडटा आतां ही बुलेट प्रूफ शिल्ड? एक हातान 27 किलो धरपी पुलीस आहा गोंया, बरें. आनी कितले पडटा हाका? 30 शिल्डांक अरावंड 4 कोटी रुपया पडटा. एक्झॅक्ट फिगर म्हाका मेळूंक ना, 4 ते 6 कोटी रुपया 30 शिल्डांक. म्हळ्यार कशी पडली? एक 10 लाखांक एक शिल्ड पडली. आतां ती शिल्ड खंय आहा? शिल्ड खंय तरी मारल्या साऱ्याक. नाजाल्यार ही शिल्ड घेवन आमी LOC वचचें पडटलें, लायन ऑफ कंट्रोल, नाजाल्यार बांगलादेशान वचचें पडटलें शेख हसिनाक साल्वार करपाक. स्पीकर सर कितें फकाणां ही? कोण घेता, कितें घेता? हें जर सगळें क्लीन आहा जाल्यार मुखेलमंत्र्याक फायल दाखोवची आनी हांव खंय जर चुकलां जाल्यार हांव माफी पसून मागतां. पूण हे फिगर्स म्हजे कडेन आयिल्ले आहा, ऑथेंटीक सोर्स. हांवें जेन्ना तुजे कडेन डिटेल मागली तुवें म्हाका सांगलें वॉल्युमिनस म्हणून. सो इट मेक्स मी फील मोर सस्पिशियस अबाउट इट. स्पीकर सर कोस्टल पुलीस स्टेशन. स्पीकर सर 7 कोस्टल पुलीस स्टेशन आहा, तातूंत खूब वेकन्सीज आहा. सिओली कोस्टल पुलीस स्टेशनाक PI ना. आउट ऑफ 23 पोस्ट 15 आर वेकंट. सो ASI पोस्ट वेकंट आहा. 23 हेड कॉन्स्टेबल पोस्ट वेकंट आहा. 154 पोस्ट ऑफ 248 पुलीस कॉन्स्टेबल वेकंट आहा. ऑल द 41 पोस्ट ऑफ LPC आर वेकंट. स्पीकर सर हें केन्ना फिलअप जातलें? हें केन्ना जावपाचें? काय हें विकसीत कशें जातलें गोंय 2047 मेरेन रावल्या काय म्हणून आमी? स्पीकर सर न्यूजपेपर रिपोर्ट सांगता की गोंयचे पुलिसे कडेन 10 बोटी आहा म्हणून, पुलीस बोट्स. हांवें प्रश्न घालो की कितल्यो आहा काय म्हणून. म्हाका उत्तर मेळ्ळें नन म्हणून, 0 म्हणून. पूण हांव जाणा की पुलीस बोटी दिसता आमकां केन्ना केन्ना. एलएन दिसा पुलीस बोटीचेर बी हांवें फोटो पळयला खूब तेंप पयलीं. पूण आतां त्यो गेल्यो काय अश्यो त्यो विरगळ्यो बी जाल्यार हांव नकळो. पुलीस ब्रास बँड LAQ रिप्लाय 127 डेटेड 23/7/24. 4 वेकंट पोस्ट आहा पुलीस ब्रास बँडान. रिक्वायरमेंट आहा 32 म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंटांचे. पूण ते दे आर व्हेरी ओल्ड, सो ओल्ड दॅट डिपार्टमेंट डज नॉट इवन नो द डेट ऑफ परचेज. स्पीकर सर
हांवें विचारलें की कितें आहा काय म्हणून प्रोक्युरमेंट करपाचें कितें आसा काय म्हणून म्हाका उत्तर मेळ्ळां इट इज इन द पायपलायन रिक्रुटमेंट ऑफ PSI. हांवें LAQ विचारलो एक 122 डेटेड 7/7/2024 रिक्रुटमेंट प्रोसेस ऑफ PSI हाय कोर्ट एट बॉम्बेन स्टे केलो एक पिटिशनाचेर. LAQ रिप्लाय सांगता 134 PSI स्टाफ वेर सिलेक्टेड अँड पोस्टेड एट वेरियस पुलीस स्टेशन. स्पीकर सर, सरकार हायकोर्टाची ऑर्डर एक्सक्यूज म्हणून वापरता आनी इन्व्हेस्टिगेशन हें जें कितें इन्फॉर्मेशन आहा तें दिना. आमच्या पक्षान स्पीकर सर DGPक लेटर बरयलें 28/6/2022 म्हळ्यार 28 जून 2022 कितें जालें काय म्हणून म्हाका कांयच रिप्लाय कितेंच मेळना. परत सेशन स्टार्ट जावपाचें आहा. केन्ना जालें सेशन स्टार्ट? आमी केन्ना जालें तें 15 4 जुलय 2024 म्हाका लेटर आयला. म्हळ्यार 2 वर्सां लागलीं लेटर येवपाक की देर इज अ कमिटी अंडर DYSP फॉर्म टू इन्व्हेस्टिगेट दीस. स्पीकर सर, वेर्ना फॉरेन्सीक लॅब एडिशनल स्टाफ जाय, इक्विपमेंट जाय, स्पेस जाय, सगळें जाय, पूण अजून कांय जायना. मॅटर इज अंडर कन्सिडरेशन म्हणटा. म्हणून हांव म्हणटा मातशें बेगीन करा. ट्रान्सफर ऑफ पुलीस स्टाफ. स्पीकर सर, हे जे पुलीस स्टाफ आहा ते घर जावंय जाल्ले आहा खूब कडेन. ते कशेंच शिफ्ट जायना. आमदार येतात वतात पूण तो कॉन्स्टेबल थंय उरता. तो सगळें मांडवली करून आसता थंय. तो स्पीकर सर, पुलीस म्हणटा ते 3-3 वर्सां ट्रान्सफर जावंकूच जाय. आनी म्हाका आन्सर दिल्लें आहा की नंबर ऑफ पुलीस पर्सनल हू हॅव बीन पोस्टेड फॉर मोर दॅन 3 years एट द सेम पुलीस स्टेशन इज अरावंड 208. म्हळ्यार 208 घर जावंय आहा ते पुलीस स्टेशनान. स्पीकर सर, I demand that this police personnel, including administrative staff who has completed more than 3 years, have to be transferred. Speaker sir, पावणी जाता म्हणून अशें हें जाता. पयली खेप, दुसरी खेप अशें म्हणून. अंजुणा पुलीस स्टेशना इज हॅविंग 2 सेन्सिटीव पुलीस स्टेशन्स. PI आहा तो इज हॅविंग 2 पुलीस स्टेशन चार्ज, कलंगूट आनी अंजुणा. Both these police stations are coming under 2 different subdivision. एक पोरवोरी सब डिविजन, एक म्हापसा सब डिविजन. पुणून ऑफिसर एकूच आहा. PI जे अशे बेकार बसल्या ते 140 PI बेकार बसल्या. बरो आसूं रे, पूण 140 बेकार बसल्या आनी एक पुलीस ऑफिसर थंय बसता. सो समथींग इज रॉंग स्पीकर सर. कितें जाता तें? पयली खेप, दुसरी खेप चवथो तशें जावंक ना काय म्हणून तिसरी खेप जावन पचून. स्पीकर सर, एक इन्सिडंट येता की म्हाका एकल्यान सांगलें पेडणे पुलीस स्टेशनार एक पुलीस पर्सनलान कंप्लेन दिली की आपले चलयेचेर मॉलेस्टेशन जालें म्हणून. पुलीस स्टेशनान कंप्लेन दिली, धरलो मनशाक. PSIन कॉम्प्रमायज केलें. कॉम्प्रमायज स्पीकर सर, पुलीस कॉन्स्टेबलाक जर स्पीकर सर, पुलीस कॉम्प्रोमायज करूंक ना आसतले. तेणी जाय जाल्यार केस दिवची. लोक आपल्या मदीं कॉम्प्रोमायज करतात आनी मागीर परत पुलिसेचेर घालतात. तूं चॅक कर PSI कडेन. तूं केस दी, हांव चॅक करता. PSI कडेन चॅक कर. हांव चॅक करता. तूं स्पेसिफिकली हांव तुका नांव मेन्शन कर म्हणना. नांव मेन्शन करीत ना. स्पेसिफीक हांव नांव खूब मेन्शन करूंक शकतालो, हांवें करूंक ना. तुवें दिवची, हांव चॅक करता स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक पुलीस कॉन्स्टेबलाक जर न्याय मेळना, सर्वसामान्य गोंयकाराक कसो मेळटलो हो प्रश्न जाता. स्पीकर सर, हांवें आयकलां की एक केस जाली आनी एक एक्युज्डाक धरलो एक मॅटरान. तो एक्युज्ड आसलो AC मॅकॅनीक. ते PSIन कितें सांगलें की आपल्या घरा एक AC बसय म्हणून. हेंय तुका मॅटर खबर आसतलें. चॅक कर स्पीकर सर. एक तकलेन धरा स्पीकर सर की आमी ओपोजिशन कमी आसत, नंबर कमी आसत, पूण आमी अलर्ट आहात, आमी सामके जागृत आहात आनी पुलीस आमच्या कानान घालूंक शकचे ना. हे कितेंय अशें इमोरल वस्तू आमी खपोवन घेवचे ना. स्पीकर सर, कोलवा एक कस्टडीन मनीस पडलो. ते मनशाक जे भशेन इनह्युमन ट्रिटमेंट आनी ताजो जे भशेन टॉर्चर जाला कोलवेचे PI कडेन, ते म्हाका दिसता हें आमच्या गोंयाक सोबना. म्हज्यान ते सगळें वाचूं येता. म्हजे कडेन कंप्लेन हांगा आहा. पूण जर साद्यो गोश्टी थोड्यो गोश्टी आशिल्ल्यो जाल्यार त्यो अश्यो एज अ फॉर्म ऑफ ह्युमिलिएशन एंड टॉर्चर फोर्सिबली शेव्ड हिज हेड, रेंडरिंग हिम बॉल्ड इन एक्ट ऑफ क्रुएल्टी, प्लग द नेल्स, नाकटां काडली. स्पीकर सर, टॉर्चर मेथड, इलेक्ट्रीक शॉक्स, हड्ड्याचेर उबें रावप, आयसाचेर न्हिदूंक लावप. हें कितें स्पीकर सर? हें खंयचें? हें गोंयान अशें जावंक शकता? इवन एन एक्युज्ड हॅज गॉट अ रायट. अंडर द लॉ इज गॉट इज रायट न्ही. ह्युमन रायट्स म्हणून आहा न्ही ताका. कित्या खातीर म्हणून इतलें जावप?
म्हाका स्पीकर सर हें सारकें म्हाका दिसता एक्शन हाजेर जावपाक जाय. PSI तो कोण तो PI आहा तो ताजें नांवूय आसा, हांव नांव घेना, मुखेलमंत्र्याक खबर आसतलें की खंयची 5 मिनटां 3-4 डिमांड आहा, लास्ट दीस हो आनी माननाका तुमी स्पीकर सर. हांव बेगीन उलयना ताजे खातीर तुमी मारतले मागीर म्हणून. आज खंयचे एक डिमांड जाता थंय आहा स्पीकर सर. हांव आतां फायनान्स आहा स्पीकर सर, फायनान्सान आतां फायनान्स स्टार्ट करता. डिमांड नंबर 32 फायनान्स आहा, PWD आहा, प्रोसिक्युशन आहा. सो तुमी ओगी स्पीड मारनाका. आनी निलेश काब्राल मातसो भितर वच. निलेश काब्राल हांगा स्पीकर न्ही, हांव डेप्युटी स्पीकर न्ही, ताजी कसलीच डायरेक्शनां येवंक ना. तो आतां मंत्री जाता दिसता. स्पीकर सर, खूब बँकेनी अशें एक घाला की वी हॅव एम्पॅनल्ड वेरियस बँक्स, पूण तुमी एकूच बँक एक्सीस बँकाक मूव केलें. तें आतां फाटल्यान घेतलें बरें आहा, पूण हें कित्याक जालें तें सांगपाची गरज आहा. स्पीकर सर, सरकार GST कॉम्पेन्सेशनान 6,830 crores सरकाराक येवपाचे आहा. सो स्पीकर सर, डबल इंजीन सरकार मागता हांव की हे बेगीन फंड रिलीज करचे. सिन्स सप्टेंबर 2022 सरकारान मार्केट लोन घेतलो 3,800 कोटी रुपया. हो 10 वर्सांनी 11,880 कोटी जातलो. 3,800 जे घेतले आनी जे आमकां स्पीकर सर, सरकार लोन घेतूच असता. इन्फ्रास्ट्रक्चर खंयच्या सरकारान केन्ना वयल्यान आमी ते कमी केला. स्पीकर सर, हे आमी सदांच आयकतात. हांव फकत तुका सांगूंक सोदतां की पयशे जे तुवें घेतले, लोन घेतलो, तो तुवें सारके बरे भशेन वापरूचो. कित्याक तो कसो वाडटलो तो तुका हांवें सांगलां. एक दीस असो वाडत की आमी सगळेच बुडत ताजे बरोबर. सो तें जावचें न्ही म्हणून. स्पीकर सर, हर घर से नल कितें नल से जल 7 कोटी रुपया नाबार्डा कडच्यान. जेटीज एट माली कुडबणा 60 लाख रुपया. पोंडा सिवरेज 5.28 crore. नावेली सिवरेज 9.26 crore. चांदेल वॉटर ट्रिटमेंट 28 crore. एला फिश फार्म 2.7 crore. म्हणल्यार हें सगळें पळयलें जाल्यार नाबार्ड म्हणल्यार तुका ATM जाल्लें आहा, हें अशें दिसता. स्पीकर सर, आतां गव्हर्मेंटाचें क्रेडीट कार्ड केन्नाय 110 विड्रॉवल जाल्यात 2022 जुलयच्यान. आतां एक बरें आहा की तुवें कॅपिटल इन्वेस्टमेंटाक म्हणल्या म्हणून, पूण तुज्यान लोन घेवं येता 2,600 कोटी. ह्या वर्सा तुवें म्हणलां की आपूण 3,000 कोटी घेतलो. बजेट आहा सरप्लस, लोन इतले कित्याक घेवचें पडटा. स्पीकर सर, सिडबीचे लोन वाडल्या 150 कोटीच्यान 200 कोटी. RBI बेज ऑन मिन्स वाडला 200 कोटीच्यान 500 कोटी. बॉरोइंग्स फ्रॉम नाबार्ड सेम उरला. EDC रिकवर करपाचे आहा 342 crores फ्रॉम 2016. EDCचो चेअरमॅन कोण आहा? आमचो मानादी खासदार. म्हाका दिसलो तानावडे आहलो न्ही, तो ना. पूण तूं आहा जाल्यार तूं चड ओवर हें आहा, तूं बिजी आसतलो. 2016च्यान तुवें रिकवरीच करूं ना. कित्याक रिकवरी जावंक ना तें चॅक कर. 342 कोटी रुपया दिवपाचे आहा. स्पीकर सर, हांव बोर्डा मल्टीपर्पज स्कुलाचें GSIDCन येता हांव आतां. तें तुवें सेकंड फेज ITI आनी हें घेवचें म्हणून हांवें मागलां. तूं थंय येतना तूं बाब दिगंबर कामतीक घेवन आमच्या मतदारसंघान येता. तूं खंयची कॉन्स्टिट्युएन्सी खंय पडल्या ती कळना, वो तूं म्हाका भायर दवरूंक सोदता. प्रोजेक्ट स्टार्ट केल्लो म्हज्या वेळार. हें एक. आतां दुसरें सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. स्पीकर सर, हांव सेनापती बाब सुभाष फळदेसाय कडेन हांगा डिमांड करपाचो आशिल्लो की म्हाका एक फेरीबोट दी म्हणून. कितें करपाक? रस्त्या वयल्यान सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान पावपाक. आतां इतलें तें बुडलां मदीं की GSIDCक जर आमी सांगलें, GSIDC सांगता आमचें काम जालें म्हणून. काम कितें उरलां? एक बस बेज जाय, पायलट आनी रिक्षा स्टँड जाय. लोक बुडून हॉस्पिटलान पावचे पडटा, थंयच्यान चलत KTC कडेन वचचें पडटा. ही सगळी परिस्थिती आहा. आनी जे भशेन बुडटा ते भशेन थंयच्या लोकांनी म्हाका सांगलां, सुभाष फळदेसायचे तूं म्हणजे बरो आहा असो दिसता म्हणून, ह्या दिसान बरो उलयता असो म्हणून. सो ताजे कडेन एक फेरीबोट रो सर्वीस बी माग म्हणून. ही मातशी फ्रॉम रस्तो टू हॉस्पिटल पावपाक. फकाणां करता हांव, पूण मातशें फकाणां करीन तकलेन वचचें म्हणून मुखेलमंत्र्याचें करता. स्पीकर सर, आतां मुखेलमंत्री जेन्ना आमकां कितेंय सांगता तेन्ना आमकां दिता लाडू दिता आनी म्हणटा कितें हे मिलेट्साचे लाडू खा. हो सुदीन ढवळीकार धाडटा ते आपले लाडू. हे केन्ना आतां 1 मिनीट स्पीकर सर. सो एक आमी प्रश्न विचारलो की कितले तुमी पयशे ट्रान्सपोर्टाचेर मोडले. VIPचे 4.32 crores फ्रॉम 2022 टील डेट. 1.33 crores 5-star हॉटेलाचेर. 1.70 crores केटरिंगाचेर. स्पीकर सर, आतां मुखेलमंत्र्याक वायट दिसपाक म्हणना हांव,
पुढे 40,03,362 रुपया म्हणजे 40 lakhs कितल्याचेर म्हणले, कित्याचेर म्हणले, लाडवांचेर म्हणले. हे म्हाका उत्तर मेळ्ळा स्पिकर साहेब. ही फट न्ही आं. लाडू 40 लाखांचे लाडू खावयले. आतां कोणा खावयले कोण जाणा. क्वेश्चन घाला हांव तुका आन्सर सांगता. अनस्टार्ड एलक्यू नंबर 119 हांवें मागूं ना, मागलो बाब वेन्झी वेगशन. वेन्झीचो क्वेश्चन तो 25 जुलय 2024 आहा आनी उत्तर दिलां 40 लाखांचे लाडू खावयले म्हण तुमी. ह्या गोंयच्या सरकारान 40 लाख रुपया मोडले लाडू खावपाक. सो सुदिनाचे लाडू खावचे पयलीं आमी चिंततात बाबा सरकारी लाडू काय घरावो लाडू काय म्हणून. कितें स्पिकर सर हें पयशांचो कसो म्हणून इबाड करप. स्पिकर सर, स्मॉल सेविंग्स आनी लॉटरीज एस्टिमेटेड रेवेन्यू 42 कोटी, एक्चुअल 5.7 crores, एक्सपेंडिचर 18.86 crores, 17.5 went as grant. Last year you estimated a revenue of 52 crores, dropped it to 36 crores. What is the justification for these numbers? Is the contractor cheating you or has Goa lottery lost its charm? Speaker sir, public works हाजेर वता हांव आतां. पब्लीक वर्क्स कला अकादमीचें रिनोवेशन, हो जो ताज महाल रिनोवेट जाला हाजी फायल नोटिंग्स, ऑडिट रिपोर्ट. ताच्या पयलीं फक्त एकूच करेक्शन तुका सांगता. 27 किलोचे शिल्ड बीन म्हणटालो पळय न्ही रे, ते 27 किलोचे न्ही हांवें घेतले. तितून ते टोटल जे एक हाडला पळय न्ही, लाटी 350 grams, हेल्मेट 200, ओके, शिल्ड कितले 2.5 kg ची. ना तूं चॅक कर. कितले पयशे कितले पयशे पडले तेका टोटल कॉस्ट जो आहा पळय न्ही, टोटल कॉस्ट तुका करून दाखयता. आमी बरोबर वचून पळोवया ते शिल्ड गोंया. ना ना शिल्ड जाय ना ताणें पळोवना, ताणें युनिफॉर्म घालून आपय ताका पयलो. तो युनिफॉर्म घालून शिल्ड हाडून दाखयतो कोणी जाले. तूं 27 किलो स्पिकर 27 किलोच तें आमी बरोबर या आनी पळोवया. हांव तुका चॅलेंज मारता 27 किलो हें. अरे तुका एक शील हांगाच हाडून दाखयता मरे. हाडून दाखय स्पिकर सर, हाडून दाखय. शुअर हाडून दाखय. एक शील लेके हांव शाम तक 100%. आमी नाल्यार बरोबर वचून पळोवया. स्पिकर सर पळय, लेखे हांव म्हणचे पडटा. म्हाका कोंकणीन सांगला मनशान कितली वेट ती. कोणाची गॅरंटी? गोंयकारांची काय लेखे हांवची? हें तकलेन धरा. आमकां सांगपी आहा ते खरे गोंयकार आहा. स्पिकर सर, कला अकादमीचें रिनोवेशन, ताज महालाचें रिनोवेशन, आनी हें फक्त फायल नोटिंग्स, ऑडिट रिपोर्ट्स हे जर वाचले जाल्यारूच आमकां कितें तरी कळटलें. पुणून एलक्यून जेन्ना हें क्वेश्चन आमी विचारलो तेन्ना उत्तर म्हाका दिलें की आन्सर हें इज वॉल्युमनस म्हणून. स्पिकर सर, आतां म्हाका कितें जाय आशिल्लें? सादें. PWDन टॅक्टॉन म्हणटा तांकां कितलीं लेटरां बरयलीं? डायरेक्टरेट ऑफ आर्ट एंड कल्चराक कितें बरयलें? कंप्लिशन सर्टिफिकेट, पेमेंट इनवॉयस, फायल नोटिंग्स, इन्स्पेक्शन रिपोर्ट्स. हें कितें? वाय इज दीस वॉल्युमनस? देर इज नो वे दॅट दीस कॅन बी वॉल्युमनस. आज बाबूश मोन्सेरातान म्हणला सुदीन ढवळीकार बरो PWD मंत्री आसलो म्हणून. आतां म्हाका सुदीन ढवळीकारान तरी सांगचें हातून वॉल्युमनस कितें आहा? कितें वॉल्युमनस आहा हातून? स्पिकर सर, पूण एनीवे ते सोड खबर. आमकां RTI आहा. RTI घालून आमकां मेळ्ळा आनी जें कितें मेळ्ळा तें आमी हायकोर्टान सबमीट केलां. ही आमी जाली 3 वर्सां केस झगडटात आनी ती स्कॅमूच तें. इट इज अ मेजर स्कॅम. आय रिपीट इट्स अ मेजर स्कॅम. स्पिकर सर, FIR फायल करपाक जाय कॉन्ट्रॅक्टराच्या अगेन्स्ट. कित्याक कितेंय जावं, फाल्यां शहाजान गेलो म्हणून सोंपलें ना. ते उद्वास पयशे जे इबाड जाल्या ताजें इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय. जे कॉलेप्स जालां ताजेर एक्शन जावंक जाय. स्पिकर सर, आतां हांवें आयकतां की गोवा सदन, गोवा निवास 30.78 crores वता. वर्क ऑर्डर AAIG इंटिरियर्स म्हूण ताका दिल्या. कॉन्ट्रॅक्टर गव्हर्मेंटाचो फेवरेट अशें दिसता. तो प्रायवेट कामांक करता. सो आनी कोणाचे चुकी खातीर मुखेलमंत्री त्रासान पडचो न्ही म्हणून हांव हें मागतां. स्पिकर सर, रोड वर्क्स एक गांव दिल्यात सांग्यार, कोण काल्ला विलेज म्हणून. नो रोड फॉर 63 years. हें क्वेश्चन आन्सर आहा. मागीर काडेल इन कावरे पिल्ला, नो मोटरेबल रोड, ड्रिंकींग वॉटर कनेक्शन. विलेजीस हॅव टू बिल्ड अ मेकशिफ्ट फूट ब्रिज टू क्रॉस 2 rivulets. काजू गोट्टो, बाबुल्ला 63 years बांयगिणी. स्पिकर सर, हें 63 years बी म्हणून सांगून हांव खंयच्या आमदाराचेर टॉन्ट मारूंक सोदना. फक्त हांव जालो तो. ना हें खूब आहा. ना खूब आसा. चार इश्यूज आहा. ना हें आन्सर दिल्लें आहा. स्पिकर सर, हें म्हजें आय हॅव नॉट मेड अप एनीथींग. दीज आर आन्सर्स. आय एम स्पिकींग ऑल ऑन आन्सर्स. एंड स्पिकर सर, इतलेंच हांव सांगूंक सोदतां की
आय ओनली होप दॅट दीज आर द ओनली एरियाज इनएक्सेसिबल. अशें सगळे मतदारसंघात आसा अशें जावचें न्ही, इतलेंच हांव मागतां. स्पिकर सर, डेब्री डंपिंगाचेर आतां 13 सायट्स चूज केल्ल्यो आहा डेब्री डंपिंग करपाक. आतां हांव तर म्हजो तर धंदो आहा की कोणाचें घर मोडटा ती व्हरून डेब्री हांव हें करून पोट भरतलो. इट्स अ लिगल बिजनेस, तातूंत कांय इलिगल ना. पूण हांव जेन्ना घेवन वता थंय, जो मनीस जो घेवन वता ताका पुलीस आडायता, हफ्तो घेता आनी मागीर सोडटा आनी मागीर ताका डंप करून दिता. हें कितें? वॉट इज द यूज ऑफ आयडेंटिफायींग दीज 13 सायट्स? स्पिकर सर, हांव मागतां की म्हाका मुखेलमंत्र्यांनी एक अश्युरन्स दिवचें, सिन्स इट इज अ मॅटर ऑफ लायव्हलीहूड ऑफ सम गोवन पीपल, की ही जी डेब्री म्हणटा ती आहा ती डंप जातली एट द आयडेंटिफायड सायट्स एंड नोबडी वील डिस्टर्ब दीस पीपल. स्पिकर सर, आतां मिसप्लेस्ड प्रायोरिटीज म्हणटा त्यो PWDच्यो हांव एक सांगूंक सोदतां. अ टेल ऑफ 2 फ्लायओवर्स. स्पिकर सर, मुखेलमंत्र्यान फावंडेशन स्टोन घाले 6 लेन रावणफोंड ब्रिजाक गेल्या वर्सा, आनी मडगांवकारांक ताणें प्रॉमीस केलें की कोंबा फ्लायओवर म्हणटा तो हायस्ट प्रायोरिटीचेर आपूण घेतलो म्हणून. स्पिकर सर, ताजे मागीर हीच प्रॉमीस ताणें म्हाका हांगा सांगली ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस, आनी मडगांवकारांक आनी साश्टीकारांक भिवचें न्ही म्हणून की कोमान जें कितें ट्रॅफीक जॅम जाता हें वतलें म्हणून. स्पिकर सर, आतां आनी एक फ्लायओवर डिक्लेअर जाला, म्हळ्यार जो तुमी पास केला, विक्टर हॉस्पिटल टू ला फ्लोर, आनी कोंबा फ्लायओवर तो मागीर दवरला. ऑफिसर्स अशें म्हणटात स्पिकर सर की कोंबा फ्लायओवर म्हणटा ताका प्रायोरिटी दिवंक जाय आशिल्ली, कित्याक थंय एज्युकेशनल हब जाल्लो आहा. स्पिकर सर, थंयच्यान थंय रायट फ्रॉम KG टू पोस्ट ग्रॅज्युएशन ह्याच एरियेन आसात आनी सगळीं भुरगीं येतात. सो हो फ्लायओवर तुमी पयलीं घेवंक जाय आशिल्लो, पूण तुमी दुसरो घेतलो. सो आतां इतलेंच न्ही स्पिकर सर, थंय रेल्वे क्रॉसींग आहा, आतां कोळशाचे ट्रक येत आसात, सो ते परमनंटली ऑलमोस्ट तो बंद आसता. सो म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्याक जी एक एडेड ड्युटी जाता, नॉट ओन्ली एज PWD मिनिस्टर बट ऑल्सो एज एज्युकेशन मिनिस्टर, आनी थंय 115 वर्सांचें मठक्रमस्थ हिंदू सभेचें दामोदर इश्कॉल म्हूण आहा, जें भुरगे ते हायर सेकंडरी मेरेन आहा, ते भुरग्यांचें लायफ खतऱ्यान आहा बिकॉज ऑफ दीस ट्रॅफीक जॅम एंड ट्रॅफीक कंजेशन एट द माउथ ऑफ एन एज्युकेशन हब. सो आय प्लीज रिक्वेस्ट द चीफ मिनिस्टर, ही मिसप्लेस्ड प्रायोरिटी म्हणून ते येवचें न्ही, ताणें पयलें काम घेवंक जाय तें पयलें घेवचें, पॉलिटिकल कंपल्शना खातीर दुसरें खंयचें घेवचें न्ही. स्पिकर सर, वेस्टर्न बायपास जो आहा ताजे खातीर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन ड्रेनिंग आउट जायना. एनक्रोचमेंट अराउंड द कारे कॉलेज ऑफ लॉ आनी वायडनींग ऑफ द कल्वर्ट्स एट खारेबान हें जावपाक जाय, कित्याक थंयच्यान ते सगळे रिवर्स आमच्या मतदारसंघान येता. इस्टर्न बायपासाचेर रस्त्याचेर लायटी ना. स्पिकर सर, 100 कोटी रुपया सरकारान अनावन्स केल्या ब्लॅक स्पॉट्स काडपा खातीर. आज मेरेन 84 crores have been sanctioned, which will be spent on 17 projects in the state. Speaker sir, basic जे आसा ते म्हाका दिसता परते आतां जे भशेन खड्डे पडल्या, आनीक पणजे वचपाचें ना. पणजे म्हणटा सगळें ऑफ रोडींग जाल्लें आहा, नॉर्मल गाडयो बी व्हरपाच्यो न्ही, सगळ्यो त्यो आतां नव्यो येता तसल्यो व्हरपाच्यो. सो म्हाका दिसता सरकारान बरे रस्ते आनी गूड रोड डिझायन्स हाजेर फोकस करपाची गरज आहा. स्पिकर सर, फातोर्डान हांवें एक मुखेलमंत्र्या म्हऱ्यान पयर वचून बोर्दा रिंग रोड आनी इस्टर्न बायपास एलिवेटेड रोडाचें सांगलां, ते मातशें प्रायोरिटी करची. सबका साथ सबका विकास करूंक सोदता म्हणून खरेंच दाखोवची. स्पिकर सर, MPA आतां सरकारान मोर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटीच्यान NHAI कडेन कनेक्ट करपाक म्हाका आन्सर मेळटा ते भशेन 459.78 crores मोडले. हे पयशे स्पिकर सर डबल इंजीन आसतना तुमचे कित्याक मोडले? तुमी थंयच्यानूच वयल्यान करून करूं येता आशिल्ले. स्पिकर सर, जेट पॅचर काबराल आसतना जेट पॅचर हाडिल्लो, जेट पॅचर म्हणून आमी बरें हें जालें. एक आमी क्वेश्चन विचारलो स्पिकर सर की हे जेट पॅचराचेर कितले पयशे मोडले काय म्हणून. आन्सर म्हाका अशें मेळ्ळें स्पिकर सर, 30.52 crores टू रिपेर 18,899 पॉटहोल्स. आतां हांवें एवरेजींग केलें, एवरेज केल्यार कितले पडटा? 16,000 रुपयांक एक पॉटहोल पडटा. एक खड्डो रस्त्याचेर 16,000 रुपयांक पडटा. सो कितें स्पिकर सर हें कितें चिता मायकल, चित तुवें खड्डे रिपेर करपाक 16,000 रुपयाचो खड्डो, अरे कितें वालोड तुमकां. स्पिकर सर, खूब PWDचे कॉन्ट्रॅक्टरांनी एम्पॅनलमेंट करतना ओल्ड लायसन्सिंग सिस्टम टू न्यू लायसन्सिंग इन्फॉर्मेशन सारकें येवंक ना, मेळूंक ना.
वेबसायटीचेरूच आहा, फक्त 2 न्यूजपेपराचेर आहा म्हणून तांचे दे हॅव मिस द नोटीस अँड दे हॅव नॉट बीन एबल टू कम ऑन द न्यू सिस्टम. कोट्यांनी रुपया सेक्युरिटी डेपॉझिट तांचे नॉट रिटर्न आहा. स्पीकर सर, ते आतां हांव PWD आर्किटेक्ट, पोस्ट ऑफ आर्किटेक्ट्स प्रमोशन PWD जावंक ना. सो स्पीकर सर, ही खूब वस्तू आसात. तूं बेल मारता म्हणून हांव बेगीन फुडें वता. पूण एक सांगूंक सोदतां की मुखेलमंत्र्यान सांगलां की सरप्लस बजेट आहा म्हणून. सरप्लस बजेट आहा म्हणल्यार आमी ताण आहा. आमकां एक एक आमदाराक ह्या मुखेलमंत्र्यान 2.5 कोटी रुपया दिवपाचे MLA फंड हे स्टेप घेतलो म्हणून ताजें हांव अभिनंदन करतां. चीफ मिनिस्टर, तुजें अभिनंदन बी करता. तूं पयलोच मुखेलमंत्री, तुवें आमदाराचें चिंतलें आनी 2.5 कोटी आमकां प्रोविजन केलें फॉर MLA फंड म्हणून तुजें हांव अभिनंदन करतां. पूण तुवें सरप्लस बजेट म्हणून डिक्लेअर केलां म्हणून ते 2.5 कोटीचे 5 कोटी कर म्हणून हे खेपे मागता. कित्याक ऑलरेडी यू आर सरप्लस, सो मायट एज मेक इट 5 कोटी. स्पीकर सर, ना जाल्यार कितें जाता जाणटू, त्या दिसा हांवें कविता आयकली आनी ती कविता आयकून म्हाका आनी एका गोंयकारान कविता धाडली. अरे बाबा, एक सगळे PWDचे जर आयकलें जाल्यार आलेश, पोर्तुगेजीन न्ही ती, कोंकणीन, म्हाज्या आयक राव. ती आतां ती कविता आयका तुमी. तुम्ही जाऊन गेले, तुम्ही लोकांचे पैसे, कलाकारांचे श्राप खाऊन गेले, तुम्ही कला अकादमीची वाट लावून गेले, तुम्ही गोंयकारांक चुनो लावून गेले. खरेंच तुम्ही जाऊन गेले. स्पीकर सर, ही आता म्हजी कविता सर, ही कविता विजय सरदेसायाची दिसता आणि आम्ही कोणाक चुनो लावना हे ताका सांगता. स्पीकर सर, विजय सरदेसाय सर्वसामान्य मनीस, इतलो व्हडलो कवी बिवी कलाकार बी हांव न्ही. ही विजय सरदेसाय, मनोहरराय सरदेसायच्यो कविता आतापर्यंत वाचल्या, ही विजय सरदेसायची ना. विजय सरदेसाय कवी बिबी न्ही स्पीकर सर, ते आमचे दुसरे फॅमिलीक सोडला हांवें ते. एनिवे स्पीकर सर, आतां प्रोसिक्युशनान स्पीकर सर अशें येता, मातशें उलोवया मरे, कितें बेल मारता. म्हापशा फामाद जातलो तूं बेल मारता म्हणून. स्पीकर सर, कन्विक्शन रेट 50% पाविल्ली आहा. कन्विक्शन रेट इतली कमी कित्याक? काबराल आसतना इम्प्रूव जावंक नासली ती कन्विक्शन रेट तशीच आहा. 50% कित्याक आहा? म्हाका दिसता इन्व्हेस्टिगेटींग ऑफिसरान थरो इन्व्हेस्टिगेशन करूंक जाय. आनी PPनी IOचेर तुमी जें सोडलां तें तुमचें सारकें जायना. स्पीकर सर, एक स्टेट लेवल कमिटी कन्विक्शन रेट एनालायज करपाक जावंक जाय. आनी ती तुमी सांगलां की 1330 केसीस एंडेड विथ एक्विटल्स. हे कित्या खातीर ती रिजन दिल्ली आहा. स्पीकर सर, recommended measures was investigating officer monitoring of investigation, monitoring progress in the case. So poor conviction rate आणि injustice to victims हे कमी जावपा खातीर एक सिस्टम वॉर फुटिंगाचेर करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, खूब जाणांची नांवां इलेक्टोरल रोलांतल्यान काडलां. डिमांड नंबर 6 इलेक्शन ऑफिस, हें तुज्या मतदारसंघात जाता जाल्यार चॅक कर तूं. स्पीकर सर, BLOंक डायरेक्ट केलें की BLO डायरेक्ट करूंक जाय की तांच्या घराचेर व्हरून नोटीस मार म्हणून. नाजाल्यार अशें दिसता की एक पर्टिक्युलर इन्क्लिनेशन दवरुपी वोटर तांचीच नांवां कॅन्सल जातात. आनी स्पीकर सर, मागीर एक प्रश्न येता, हें कित्याक अशें जाता काय म्हणून. सिलेक्टीव टार्गेटींग ऑफ वोटर्स बेस्ड ऑन देअर एपरंट वोटींग प्रिफरन्सीस हें जावपाक जायना. पूण ही कॉमन कंप्लेंट इलेक्शनाच्या टायमार आमकां येता की हें जाता म्हणून. स्पीकर सर, टुरिजम डिमांड्साक हांवें बाब रोहन खंवट्याक विचारलेलें की बाबा 95.75 lakhs and 62 lakhs फॉर बॅरिकेडिंग, प्रोवायडींग स्ट्रॉंग रूम एंड पेंडल एट काउंटिंग हॉल नॉर्थ अँड साऊथ गोवा. तूं कित्याक म्हणलें काय म्हणून, कित्याक टुरिजमान म्हणलें म्हणून दाखयलां. तेंच आतां क्वेश्चन हांवें LAQ घालो इलेक्शन ऑफिसाक. ना, आयक रे, इलेक्शन ऑफिसाक सेम क्वेश्चन घालो तुवें म्हणटकर. थंय कितें येता की 1.83 crores and 1.28 crores सेम कारणां खातीर. स्पीकर सर, आयदर हें डबल पैसे मोडल्या और सेम पैसे मोडल्या ते सांगले, बट इट्स इररिस्पॉन्सिबल आन्सरिंग ऑफ क्वेश्चन्स बिकॉज दिस इज अ सिरियस प्रॉब्लम. आनी सेम काम सांगलां हॅज बीन स्पेंट ऑन काउंटिंग हॉल, स्ट्रॉंग रूम, बॅरिकेडिंग, पेंडॉल रिस्पेक्टिवली. स्पीकर सर, हांवें तें ड्युप्लिकेशन काय म्हणून विचारलें. म्हाका आन्सर कितें आयलें, रिप्लाय इज वॉल्युमनस म्हणून. अरे, वॉट इज वॉल्युमनस इन दीस? म्हाका स्पीकर सर, म्हाका दिसता वॉल्युमनसाचें उत्तर आतां तकलेचेर बरोवन येता हांव. हें वॉल्युमनस म्हळ्यार मिनींग हें म्हणून वेबस्टर्स डिक्शनरी. स्पीकर सर, हें कितें चल्लां? सो
हे इलेक्शना खातीर स्पीकर सर मोबायल सर आठांक गिलोटीन जावचे ना हे ना ना आठ आहा कितें चल्ला काय म्हणटा आठांक गिलोटीन जर जावपाक जाय असं म्हाका दिसना. 5 वरां जावन 15 मिनटां जाल्या तूं इतलो बेगीन आबूज आधी तुमचेच परत 5 मिनटां करता हांव भिवू नाका तूं हे मातशें आन्सर कर स्पीकर सर 2 मिनटां भितर कर विजय बाब. स्पीकर सर स्मार्टफोन्स घेतले मार्केटान ते 3,000 ते 5,000 रुपयांक आसा नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवा कलेक्टरान 13,000 आनी 20,000 घेतले इलेक्शनाक हे उगीच हांव चॅक तूं म्हणटलो ताणें मोबायल घेतलो तो तूं चॅक कित्याक करूंक गेलो काय म्हणून हांव तूं 1.5 लाखांचो वापरता आसतलो म्हणून पूण हांव म्हज्या पयशांनी वापरता हे सरकारी पयशे आनी हे बजेट हे आज गिलोटायन कित्याक म्हणटा तूं एप्रोप्रिएशन पास करपाक सो इट इज द रायट प्लेस टू रेज दीस थिंग्स स्पीकर सर कोणा कडच्यान घेतले एकूच वेंडर मडगांवचो कोणा कडच्यान घेतले हे कशें घेतले आज ते फोन खंय आहा चॅक कर तें आनी तुवें जे उजळ म्हाका सांगला पळय बुलेट प्रूफ ते बुलेट प्रूफ शिल्ड जाय ते उगीच शिल्ड नाका तुवें हाडले स्पीकर तेका दोनूय शील दाखयता हाडून हांव बुलेट हाडला ते दाखयता आनी हे दाखयता जाय ते 27 किलो तूं उखलून पळय स्पीकर सर ते एंटी टेररिस्ट कितली घेतली अबे क्वेश्चन आहा तुका दोनूय शील्ड हांव म्हजो क्वेश्चन आहा तुका विचारला हांव उगीच हांगा उलोवंक येवंक ना स्पीकर सर तेका दोनूय शील्ड हांव स्पिकराच्या कॅबिनान दाखयता दोनूय हाडून दवरता दवरून आनी ताका पयशे सांगा स्पीकर सर आतां जेलान सगळें मेळटा म्हणून आयकलां स्पीकर सर एक 14 वर्साचे चलयेचो एक्यूज रेप करपी 44 इयर ओल्ड ताणें ताका पुलीस स्टेशनांतल्यान कोलवालेच्यान जेलांतल्यान फोन करून धमकी दिली की केस विड्रॉ कर म्हणून आपल्याचेर सो काय बरी आमची कनेक्टिविटी पळय की जेलांतल्यान तुजो चलता की जेलांतल्यान तो फोन मारता एक्यूज कोणाक मारता रेप सर्वायवराक आनी ताका सांगता केस विड्रॉ कर नाजाल्यार तूं कितें दाखयता म्हणून सो काय बरें आमचें विकसीत गोंय जाता तें पळय तूं इतली बरी कनेक्टिविटी आहा जेलांतल्यान भायर स्पीकर सर आनी एक केस आहा की एक वुमन पुलीस स्टेशनान एक्युज्डान फॅमिलीक फोन मारल्यान सांगलें केस विड्रॉ कर म्हणून स्पीकर सर वुमन इनमेट्स इन सेंट्रल जेल इन कोलवाले आर कंप्लेनिंग दॅट मेल ऑफिसर्स आर विजिटींग द वुमन्स ब्लॉक हें कशें जाता दे आर अनएकम्पनीड बाय द जेल मेट्रन एंड दे आर कॉजिंग एम्बेरेसमेंट तेलंगणा पुलिसेन सांगलां थोडे जे भायले देशांतले लोक एक्युज्ड आहा ते थंयच्यान व्हडले ड्रग हें चलयतात म्हणून 8 सेल फोन्स रिकवर केल्यात 30 सेल फोन सीज केल्यात 3 जुनाक स्पीकर सर ते मोबायल जॅमर बिमर म्हणटा ते घालपाचे ते थंयच उरले दिसता म्हाका स्पीकर सर आनी फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसीसाचेर एकूच येता की एक सादी स्टॅटिस्टीक सांगता स्पीकर सर मडगांवां 11 उजो पेटलो म्हळ्यार 11 फायर्स 7 आशिल्ले कमर्शियल इस्टॅब्लिशमेंटान 4 आशिल्ले इंडस्ट्रियल इस्टॅब्लिशमेंट तातूंतले 6 जाणांक म्हळ्यार 7 6 जाणांक फायर एनओसी नाशिल्ली इंडस्ट्रियल फायरान 3 जाणांक एनओसी नाशिल्ली सो हें कितें स्पीकर सर जे उजो पेट्टा तांकां ती एनओसी जाय पडटा काय हें कितें सगळीं सेटिंगांच जाता स्पीकर सर वेळ ना 15 कमर्शियल फायर जाले आनी 24 इंडस्ट्रियल फायर जाले तातूंत फक्त वॅलीड एनओसी आशिल्ली म्हणलें जाल्यार उत्तर मेळना स्पीकर सर पॅटर्न हो सारको विजिबल आहा सगळ्या कडेन बर्जर फॅक्टरीन मंत्र्यान म्हाका सांगलां की वी कॅनॉट रिप्लाय एज पर रूल 37/11 ऑफ द रुल्स ऑफ प्रोसिजर हें कितें स्पीकर सर वॉट इज द 37 स्पीकर सर आन्सर करचे पयलीं मातशें चिंतून आन्सर दिया यू हॅव टू गिव अ रुलींग ऑन दीस Rule 37(11) of the Rules of Procedure and Conduct of Business of Goa Legislative Assembly 1992. What does it say? It says that I cannot answer you if the issue is trivial, vague or meaningless. I'm asking how the fires in Berger factory, which Michael Lobo was shouting from the rooftop. I think he's quiet now. Why he's quiet? He should speak about this. Are you all shout when when it caught fire, you all shouted. Now when we ask question, you say it's a trivial matter. Is it a trivial matter? If it was a trivial matter, Michael must have gone mad that day to shout so much that day. So Speaker sir, it cannot be. So there is a misuse of the rules of procedure while answering this thing. So Speaker sir, हांवें आयकलां ते भशेन Berger Backing Coating Private Limited has not obtained NOC for the year 22-23 from fire services. तांचे COVID-19 आनी NOC सेल्फ डिक्लरेशन जे तुमी हाडलें तेंय तांणी करूंक ना. FIR रजिस्टर केली आनी ताजे मागीर म्हाका दिसता सेटलमेंटूय जालो पूण कांय जायना गोंयकार पळयतात तुमकां स्पीकर सर आनीक सगळो बाजार जाला हें दिश्टी पडटा स्पीकर सर
it appears that there is no punishment for fires at establishments who do not obtain an NOC. 130 commercial establishments are mentioned in the LEQ which have caught fire, but they did not need the fire NOC since they were less than 100 square meters. हे म्हाका उत्तर दिलां. Speaker sir, एक fire audit report म्हणून आहा was prepared with the active and passive fire protection measures for New Market Margaon, Gandhi Market Margaon. हे immediate जावपाक जाय, नाजाल्यार म्हाका दिसता हे हार्डशीप लोकांक चालूच उरतली आनी तुमची सेटिंगां चालूच उरतली. स्पीकर सर, होमगार्डान लास्ट 2 वर्सान 262 होमगार्ड्स वर रिक्रुटेड. तुम्ही तांकां काम दिलें काय म्हणून विचारलें 8 वरां. तुम्ही तांकां गेनफूल एम्प्लॉयमेंट नाजाल्यार आनी खंय दिवचो. स्पीकर सर, होमगार्डांक स्पीकर सर, what is the point of order? Under which rule? Speaker sir, under which rule is he raising a point of order? Under which rule? Tell him to tell. स्पीकर सर, स्पीकर सर, कसले बुलेटिन काढता सर तुम्ही? कसले बुलेटिन काढता? Sir, I am not scared of shouting. एक वर झाले स्पीकर सर उलयता. These animals are आमच्या shouting. पॉइंट ना मांडपाचे स्पीकर सर. You should give me the. Please complete. तुम्ही चेंज करता मांडपाचे दंपा लेता स्पीकर सर. Speaker sir, असले हांवें कितले पळयल्या. हे कितें उलयता? स्पीकर सर, रस्ता उलयता. हाऊसातल्या बाकीच्या मेंबरांकूय बी तुम्ही न्याय दिवपाक जाय. Speaker sir, point of order कसलो? What is the point of order? Point of order on my feet. Why do What you is the point display of list order? and why you tell you press the button? You can't This is the listen. point of order. तुमचे You have a पोटान sequence to go, दुखता. speaker sir. That is the point of order. तुम्ही विकता ते expose जाता हे दुखता. There is a sequence to do. 1 hour, how you can speak, speaker sir? सर, वॉय चोरपाक घाल्लो, वॉय लुटपाक घाल्लो. कोणाका काडलो दिसता. You please complete, honorable member. Complete, but there is no point of order. Otherwise, cite the Why rule. there is no point of order? Why is the listing done, speaker sir? Speaker sir, This is the point of order. Hey, Whatever is, speaker sir, if the listing is done, what is the point of order? काचच आहे What is the point of order? वाप मार नाका. He don't know. I will explain what is the point of order. What is the point of order? Which rule? I want to know the rule. Speaker sir, हो कोण उलयता? PSC ची meeting is order. Honorable member. PSC च्या regulate किती करता आम्ही तुम्ही? What is he? Business Advisory Committee आपका bulletin decided speaker sir. opposition order is given certain election time. भरले Each member will speak. त्याप्रमाणे प्रत्येकान बोलवचे. Speaker sir, We business also have a advisory right to committee. speak. Everybody has a right. Mr. Dikambar Kamath is not in business advisory committee. For all that I Yes, know. sir. BAC So he doesn't have to committee. tell me. Speaker, So don't sir. tell me the rules. स्पीकर सर, तुम्ही Request me probably. I will do Vijay it. Sardesai. Request me. One Don't do moment. dadagiri. I am not scared of dadagiri. स्पीकर सर, हांगा Be दादागिरी clear कोण about it. करिना. It is a Speaker justice for sir, all. तुम्ही BSC ची meeting This दिता. Minister is circulate speaking. करता. Speaker sir, Chief Minister is speaking. is Mr. Cabral the member of BSc? स्पीकर सर, एक Circulated. I मिनिट. should not be a member, but the minutes are circulated. The points are circulated. I'll show it to you. Show me the minutes. I'll show it me. to you. Show I me. didn't carry it. I'll Put it on the table show it to now. the house. Show it. एक मिनिट. Don't talk from the head because somebody has coached you. Speaker They sir. are not going to तुका साऱ्याकूच मारला ते. Honorable member. साऱ्याकू मारपा आहा ते. स्पीकर सर, ताका सांगात BSc चे Speaker sir, आता कितलो टाइम वेस्ट केलो? एक minute. हे उलोवन कितलो टाइम वेस्ट केलो? Honorable Chief Minister. म्हाका एक सांग, तू टाइम वेस्ट केलो म्हणटा 1 वर जालें तू उलयता. स्पीकर सर, आमचे थरलेलें कितें? तर मॅक्झिमम टू 30 to 40 मिनिट्स लीडर ऑफ ऑपोजिशन. Speaker sir, ताज्या उपरांत मुखेलमंत्री डिस्टर्ब करून खंय पावता? बरे भशेन मुखेलमंत्र्यान म्हाका जर सांगलें तू बस पुरो जालें म्हणून आमकां दुखपा लागलें म्हणून आतां. Begin, Speaker sir, Sopar. तुमकां 18 दीस 2 मिनटां expose दिता. ज्या भशेन केलें आमी. एक वर तेजें तुमचे पुराण काय ऐकून उरुना. आमी. तुमचे नाक उरुना. विजय कापपाचें सरदेसाय, उरुना अशें. 2 तुमचें मिनटां काय दिता. उरुना. म्हाका बरे भशेन रिक्वेस्ट पुराण- दोन मिनटां सोंपय. 1 वर पुराण ऐकलां आमी, 1 वर. स्पीकर सर, तुमकां एक्सपोज केल्ले आहा वो सरकार लूटमार करता. स्पीकर सर, एक्सपोज गोंयकारांक खबर आहा, हेणी सांगपाची गरज ना. हेणी पुराण सांगपाची गरज ना. स्पीकर सर, पुराण हें आहा की गोंय विकपाक काडलां. बिलां हाडटात गोंय विकपाची. सगळे करतात गोंय विकपाची. हें आनी सांगपाची स्पीकर गरज सर, ना. स्पीकर सर, आमकां हेणी सांगपाची गरज ना. गोंयकार आमकां सर्टिफिकेट दितले दिवपाक जाय ती. गोंयकार सर्टिफिकेट तुका आजूच चॅक कर कसली मेळटली ती Please पळय. complete. आनी ते काबरालाक पळय फाल्यां येता हांव कुडचड्यार पळोवया सर्टिफिकेट कितें आहा तें. कुडचड्यार येवन मिटींग घेवन दाखयता हांव Please complete. सर्टिफिकेट. स्पीकर सर, 262 होमगार्ड्स रिक्रूट केले. तांकां एक जॉब असायन करूंक ना डेली बेसिसाचेर फॉर 8 hours. हांव विचारता हाऊ डू यू गिव देम गेनफूल एम्प्लॉयमेंट एल्सवेर. स्पीकर सर, 79 ऑफ द न्यू रिक्रूट्स आर वुमन. ती जर प्रेग्नंट जाली जाल्यार तांकां मेटर्निटी बेनिफीट मेळना जाल्यार ही इनजस्टीस न्ही. स्पीकर सर, हांव मागतां की पुलिसेन एक एक्ट इम्प्लिमेंट करचो like in other states like Telangana, where women home guards get 6 months maternity leave and men get 15 days paternity leave. What is their future?
स्पिकर सर हें सांगिल्लें जाल्यार काबराला कित्याक दुखतालें तांकां मॅटर्निटी लीव नाका आसली ते होम गार्डाची मॅटर्निटी लीव काबरालाक दुखताली म्हाका कळना स्पिकर सर हें सगळें कुडचड्यार येवन उलोवचें पडटलें दिसता म्हाका आनी येताच हांव थंय हांव चिंत्तालो येवचो ना म्हणून पूण हो जे भशेन जनावरां आमच्यान बागता आनी तेंच्यान बोवाळ मारता तो येवचो पडटलो थँक्यू स्पिकर सर ठीक आहे सर जनावरां भशेन म्हणटा तो शब्द ताणें एक्सपंज काड करतो पूण हांव म्हणटाच स्पिकर सर शब्द एक्सपंज करतो ताणें कर एक्सपंज एखादा आमदारा तो असा Wendy पद्धतीने करू Vegas. शकना तो आय एम सपोज टू स्पीक बिफोर Digambar Kamath. मागीर बुलेट प्रुफाची फायल नोटींग हाड तुका बुलेट प्रुफाचे फायल नोटीकूय हाडटा आनी बुलेट प्रुफाची जॅकेटां हाडटा दोनूय हाडून स्पिकराच्या चेंबरान दवरता तूं पळय आन्सर कितें केला आसा म्हाज्या कडेन तुम्ही आन्सर करतना कितें करता ताका युनिफॉर्म घालून आपय ते अशें येता ते कोण ते स्पीकर सर आज हावसाच्या मुखार जे डिमांड्स आसा डिमांड नंबर 5, 6, 17, 18, 21, 22, 23, 25, 26, 30, 32 तांचेर उलोवपाक हांव उबो आसा आनी उलयता आसतना डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक अपोज करता स्पीकर सर सगळ्यांत पयलीं हांव पुलिसाचेर येता पुलिसाच्या डिमांडाचेर स्पीकर सर गूड गव्हर्नन्स जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना गूड गव्हर्नन्साचो एक पॅरामिटर जशें हांवें पयर सांगलें म्युन्सिपालिटी आनी पंचायत आर वन ऑफ द पॅरामिटर्स हाव दे फंक्शन हाव दे रिस्पॉन्ड टू द पीपल ऑन सेम लायन पुलीस इज वन डिपार्टमेंट वीच डिसायड्स अबाउट द गूड गव्हर्नन्स एक्झिस्टींग इन द सेम आतां पुलीस हे आमचे सुरक्षक आमचे रक्षा करपाचे समाजाचे पण आमी नॉर्मली सदांच पुलिसांक ब्लेम करतात वी ऑलवेज क्रिटिसायज द पुलीस वी ऑलवेज फायर अगेन्स्ट द पुलीस पूण पुलिसांचो सामाजीक दर्जो ज्या समाजांत पुलीस आसा तांची परिस्थिती कितें आसा हें आमी केन्ना पळयता काय कितें आनी म्हणून म्हाका दिसता पुलीस ज्या परिस्थितीक काम करतात सगळ्यांत पयलीं एकोमोडेशन पुलिसांची क्वॉर्टर्स सरकारान लक्ष घालून सारकी करची कारण थोडी क्वॉर्टर्स आहात इन व्हेरी डिलॅपिलेटेड कंडिशन ते जर बरे रावले बऱ्या पद्दतीन जर तांकां मेळ्ळे सुखसोयी जाल्यार पुलीस वील बी एनकरेज टू वर्क बेटर तांकां गाडयो ना स्पीकर सर सगळे कडेन गाडयांची शॉर्टेज आहा त्यो स्टाफाची शॉर्टेज आसा हें सगळें चीफ मिनिस्टरान मातशें लक्ष घालून जर जाग्यार घालत जाल्यार म्हाका दिसता एकदम बरें जातलें पुलिसांक खंय तरी दिसतलें काम करपाक एनकरेजमेंट मेळटलो नाजाल्यार आमी सदांच पुलिसाचे खोडयो आनी पुलिसांक क्रिटिसायज करपाकच आसतात स्पीकर सर एक लक्षांत दवरपाक जाय की आज पुलीस स्टेशनाचेर बारीक मनशाक ट्रिटमेंट कसो मेळटा हें अत्यंत म्हत्वाचें म्हणून हांव मुख्यमंत्र्याक सजेस्ट करतां की कोणीय मनीस सादारण गरीब मनीस पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन करपाक वता ताका किमान बसपाक तरी थंय कदेलां आसचीं थंय एक सिटींग रूम आसचो दुसरो कंप्लेन बरयता जाल्यार ताणें दुसऱ्या रुमाक बसचें ताका पिवपाक एक उदक तरी आसचें तें उदकाचो फिल्टर आसचो कितें तरी आसचें ताजेर मातशें मुख्यमंत्र्यांनी लक्ष घालचें आनी एक इन्स्ट्रक्शन दिवचें की प्रत्येक पुलीस स्टेशनाचेर एक ल्हानसो सिटींग रूम पब्लिकाक बसपाक म्हणून आसचो स्पीकर सर सावथ गोवांत हांवें पयर आमकां क्वेशन आशिल्लो म्हजो क्रायम अगेन्स्ट वुमन आनी तेन्ना म्हज्या लक्षांत आयलें की पुलिसांचो जो पळय हें आसा तातूंत भितर भयंकर केसीस बायलांचेर आसात आनी मडगांवां वुमन पुलीस स्टेशन ना हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागतां की नॉर्थाक पणजे पुलीस स्टेशनाचेर जशें वुमन पुलीस स्टेशन आसा तशें फूल फ्लॅज वुमन पुलीस स्टेशन मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर करचें अशी म्हजी स्ट्रॉंग मागणी आसा स्पीकर सर तेंच्यान येता आसतना हांव हाजेर येता PWDचेर येता आसतना हांव सांगलें की फॉर्च्युनेटली म्हाका मडगांवां प्रायम मिनिस्टराचो प्रोग्राम जालो एनर्जी वीक जालो आनी तातूंतल्यान मुख्यमंत्र्यांनी मेन रोड्स आसा ते सगळे आमचे हॉटमिक्स करून काडले ते आय एम थँकफूल टू द चीफ मिनिस्टर फॉर हॅविंग गिवन ऑर्डर्स टू हॉटमिक्स ऑल द मेन रोड्स पूण हें करता आसतना एक रिक्वेस्ट आनी जी मुख्यमंत्र्यान डायरेक्शन दिवचें की हॉटमिक्स घालता आसतना आमी हॉटमिक्स घालत वतात लेवल घालत वतात हॉटमिक्स वयर पावता दुकानां सकयल उरता घरां सकयल उरता सो हांव मागतां की एक सेपरेट प्रोविजन PWD should make to remove the hot mix layer नवे लेयर घालचे पयलींचे लेयर काडप आनी आतां आमी पयर जुवारीचो ब्रीज घालता आसतना करता आसतना पळयलें की तांचो एक ट्रक सगळो वतालो आनी सगळें खरडून काडटालो ते सगळ्या ट्रकां भितर पडटाले आनी मागीरच ते हॉट मिक्स लेयर घालताले नाजाल्यार सगळे कडेन परिस्थिती मडगांव गार्डना कडेन परिस्थिती कितें जाल्या
की रोड लेवल वयर आयला गार्डनाचो फुटपाथ सकयल गेला आनी ताका लागून आमकां आतां रेलिंग घालचें पडटा सेपरेट म्हूण तें मातशें लक्ष चीफ मिनिस्टरान मातशें तांकां सांगचें. स्पिकर सर, एक लक्षांत येता हालीं की सगळे रस्त्याचेर प्लास्टीकचे बलुस्टर घालता, प्लास्टीकचे ते प्लास्टीकचे बलुस्टर गाडयो मारता आनी उडयतात. हांव मागतां चीफ मिनिस्टरा कडेन की PWD इंजिनियरांनी ते स्टडी करचे आनी हे प्लास्टीकचे बलुस्टराच्या वाट्याचे मातशें सादारण तरी कितें बरें तरी कितें घालचें, नाल्यार घालता ते रोखडे 8 दिसांनी मोडून वतात. स्पिकर सर, PWDचेर उलयता आसतना सिवरेज आसा, आमकां मडगांव एक मेजर प्रॉब्लेम जाता तो सिवरेजाचो, जो हांवें ऑलरेडी चीफ मिनिस्टराच्या नजरेक हाडला. ट्रिटमेंट प्लांटाची कॅपॅसिटी वाडोवपाक जाय किंवा नवो ट्रिटमेंट प्लांट घालपाक जाय. म्हाका चीफ मिनिस्टरान सांगलां की नवो ट्रिटमेंट प्लांट ऑलरेडी अप्रूव जाल्लो आसा एडिशनल. तें जालें जाल्यार म्हज्या कोतान तो जाता तितले बेगीन तें काम हातांत घेवचें, सो दॅट दीस कॅन बी आमचें जें पावसांत प्रॉब्लेम जाता तें प्रॉब्लेम जावपाचें ना. स्पिकर सर, म्हजो कलीग शेजारी उलयता आसतना तो म्हणपाक लागलो ते ब्रीज आनी कितें केल्या ते मिसप्लेस प्रायोरिटी म्हणून. I bring it to the notice of the House and to the people in Goa. There is no misplaced priority. जेन्ना नितीन गडकरी गोंयांत आयलो तेन्ना हांव आनी चीफ मिनिस्टर नितीन गडकऱ्याक मेळ्ळे आनी तांचे कडेन आमी 2 मागण्यो केल्यो. एक रेल्वे ओवरब्रीज नियर विद्या विकास एकाडेमी, कारण ती गेट बंद करता, रेल्वे इज क्लोजिंग दॅट गेट, आनी थंय एक ओवरब्रीज. आनी दुसरो जो रिंग रोड आसा त्या रिंग रोडाचेर एक एडिशनल आमकां ब्रीज जाय आशिल्लो जो डायरेक्टली विक्टर आपोलो कडेन वता. दोनूय प्रपोजलां तयार केलीं, ताका बरोच तेंप लागलो तयार करपाक. कन्सल्टंट अपॉयंट केले. अगेन वी वेंट टू मीट नितीन गडकरी. आमी दोनूय प्रपोजलां दिलीं आनी नितीन गडकऱ्यान थंयच आमकां सांगलें, डोंट वरी, आय वील क्लियर बोथ द प्रपोजल्स, बट इट मे टेक टायम. तातूंतलें एक प्रपोजल एलिवेटेड रिंग रोडाचें जें प्रपोजल आशिल्लें, दॅट प्रपोजल वॉज सँक्शन बिफोर द कोड ऑफ कंडक्ट बिकॉज इट वॉज थ्रू CRF फंड. ते CRF फंडांतलें फास्ट क्लियर जालें. ओवरब्रीज आहा तो सेतू बंधनांतल्यान त्या प्रोजेक्टाचे अंडर येता आनी ताणें म्हाका पयलीं एश्योरन्स दिलां जे उद्घाटनाक आयले तेन्ना मोपा की डोंट वरी, आनी इन्स्ट्रक्शन दिलें इंजिनियराक की हो प्रोजेक्ट जाता तितले बेगीन क्लियर कर. सो देर इज नो क्वेश्चन एनी मिसप्लेस प्रायोरिटी. आनी कोणें हे दोनूय प्रोजेक्ट मडगांव शहरांत आनी मडगांव शहराचें डेव्हलपमेंट करपाक दिगंबर कामत समर्थ आहा. दुसरें कोणाची म्हाका गरज ना. हे सगळ्यांनी लक्षांत दवरचें. स्पिकर सर, हांव फायनान्साचेर उलयता आसतना आय एम थँकफूल टू द चीफ मिनिस्टर, कारण एक रावण फोंडावर इम्पॉर्टंट ब्रीज जो सारको पडपाक आयलो, म्हणजे आतां काल आमी पळयलें काळी नदीचो ब्रीज पडला. हांव आजूच म्हणटालो कोणाक, जुवारीचो पूल हालता, जुवारीच्या पुलाचेर मातशें लक्ष दियात जाता तितले बेगीन, नाल्यार जुवारी पूल एक दीस काळी नदी ब्रिजा भशेन जायात. हे रिस्क आसा. तुगेलो बोरयेचो ब्रीज तोय हालता, ताजेरय मातशें लक्ष दियात. जुवारीचो म्हणून नवो जाला पूण बोरयेचो ब्रीज मातसो लक्ष दिया आनी पळोवपा जाय, ताजेर मातशें लक्ष दिवचें, जाता तितले बेगीन तो हातांत घेवचो. नाल्यार काळी नदीचो पूल 60 वर्सांनी काय कितल्या वर्सांनी तो मोडलो. हाकाय म्हाका दिसता बरीच वर्सां जालीं बोरयेच्या ब्रिजाक. स्पिकर सर, GSIDच्या मार्फत हो 4 लेन ब्रीज काम नेटान चालू आसा, पायलिंगाचें काम चालू जालां आनी म्हाका खात्री आसा की जाता तितले बेगीन हो ब्रीज तयार जातलो. पूण त्याच बरोबर आमी थंय ब्युटिफिकेशन ऑफ रोड घेतला. तुगेले थंय आतां रेल्वेचें मेन हें त्या सायडीक येता, एंट्रन्स आखे सायडीन, आनी थंय आमी फूल ब्युटिफाय करता. चीफ मिनिस्टरान तोय प्रोजेक्ट अप्रूव केल्लो आसा थ्रू GSIDC. काम चालू आसा. दुसरो नवो प्लॅन काडपाचें काम चालू आसा. आनी हें सगळें करता आसतना थंय आमी सेन्सिटीव आसा बारीक मनशाक, गाडेवाल्यांच्या प्रॉब्लेमाक दीस गव्हर्मेंट इज सेन्सिटीव. हांव मुख्यमंत्र्या कडेन आयलो आनी मुख्यमंत्र्याक सांगलें थंय पळय इतले गाडे आसात, 12 इतले गाडे दीनदयाळाचे आसात, 12 गाडे बारीक लोक पाव ऑमलेट करपी लोक आसात, तांकां रस्त्यार उडोवपाक हांव कोत, तांकां रस्त्यार उडोवपाक जायना, तांकां रिहॅबिलिटेट करपाक जाय. आय एम थँकफूल टू द चीफ मिनिस्टर, ही एग्रीड टू माय रिक्वेस्ट आनी ताणें ते 11-11-22 जाणांक रिहॅबिलिटेट करपाची ऑर्डर दिली. टेंडर जालें आनी कोणें तरी PIL घालें हायकोर्टांत. तें म्हणटू बरें आसा दॅट वी आर केपेबल ऑफ टेकिंग केअर. पूण आय एम हॅपी दॅट चीफ मिनिस्टरान ती सगळें क्लियर करून नेक्स्ट बाय टुमारो ऑर डे आफ्टर टुमारो वी आर गिवींग देम द अलॉटमेंट लेटर्स. हे बारीक लोकांचे पोटार मारपी पळय कोण लोक आसा तांकां स्वप्न पडटात
की आम्ही फावर करता हे बारीक लोक गाड्याचेर गाडे घालपाचें काम न्ही आशिल्ले गाडे रिहॅबिलिट केल्या दिस इज इम्पॉर्टंट स्पीकर सर हांव मडगांवां मुख्यमंत्र्याच्या नजरेक हाडून दिल्या एक थोड्यो बिल्डिंगी आसात फॉर एग्जाम्पल दक्षिण गोंयचे पुलीस हेडक्वॉर्टर्स इन व्हेरी बॅड शेप बांदल्यार खूब वर्सां जालीं इट हॅज टू बी रिकन्स्ट्रक्टेड कोमुंदात बिल्डींग पडपा कडेन पावल्या पडटा जवळ जवळ दारां मोडल्या आनी कितें मोडल्या इट हॅज टू बी रिकन्स्ट्रक्टेड ओल्ड कलेक्टरेट वन ऑफ द पयलींचो बरो प्रोजेक्ट इट हॅज टू बी रिकन्स्ट्रक्टेड ओल्ड हॉस्पिसियो बिल्डींग ती तशीच आसा हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागतां की ह्या प्रोजेक्ट्स पळय आहा हे सरकाराक रेव्हेन्यू हाडून दितले दीस बिल्डिंग्स कॅन फॅच लॉट ऑफ रेव्हेन्यू टू द गव्हर्मेंट ते सरकारान जाता तितले बेगीन हातांत घेवचे स्पीकर सर फायर सर्विसीसाचेर येता फर्स्ट टायम म्हाका दिसता एक गोंयकार सन ऑफ द सॉयल इज हेडींग दीस फायर डिपार्टमेंट आनी म्हाका दिसता तो ज्या पद्दतीन काम करता म्हणजे मडगांव पयरा पावसांत पयले आमी कितले हें जालें ते सगळे फायर ब्रिगेडीचो स्टाफ आपले हें घेवन सगळें घेवन रस्त्यार आशिल्ले स्पीकर सर एकच प्रॉब्लेम जाता जे मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालपा जाय कितें जाता की झाड पडटगीर ते मारतात येवन कट करतात आमकां मडगांवां पयर अशें जालें की 2-3 झाडां डेंजरस पोजिशनान केन्नाय पडपाक शकता म्हणजे फाल्यां पडपाक शकता पूण तांकां पावर्स ना ते म्हणटा आमच्यांनी ती झाडां मारपाक जायना हांव चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता समज कितें एमेंड करपाक जाय जाल्यार एमेंड करचो कलेक्टरान एकदां ऑर्डर दिली की हें झाड इन डेंजरस पोजिशन हे कट करपा जाय ते कट करपाच्यो पावर फायर ब्रिगेडीक दिवच्यो त्याच भशेन स्पीकर सर तूं आमकांच बेल मारनाका हांव ह्या हावसांतलो सिनियर मोस्ट मेंबर तेन्ना देखून चड टायम दिलेला आहे जाल्यार तूं सगळे जाण उलोवन गेले आमी लिमाणे उरल्या पूण आमचेर अन्याय जावपाक जायना वी बिलोंग टू द रुलींग पार्टी just because we belong to the ruling party you cannot do injustice to any member each member has his right to speak and opposition has no business to stop others from speaking स्पीकर सर म्हजें चड ना हांव रोखडें काबार करता रेजिडेन्शियल क्वॉर्टर्स हांव मुख्यमंत्र्याचे नजरेक हाडटा आख्याक फायर ब्रिगेडीचे लोक रावतात ते घरां आसा ती सामकी घरां इन व्हेरी बॅड शेप तांचे एस्टिमेट जाल्ले आसात एस्टिमेट PWD कडेन आसा हांव मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट करता की मातशे प्रायोरिटीचेर हाडून कारण ते पावसांत बाबडे असले काम करतात एटलिस्ट घरा कडेन फॅमिली तरी सारकी सेफ आसा इतलें फिलींग तांकां येवपाक जाय हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की तांचेय मातशें बेगीन हाडून तांणी करचें म्हणून स्पीकर सर आनी चड कांय उलयनासतना हांव परत एकदां चीफ मिनिस्टरान म्हजे दोनी प्रोजेक्ट जे मिनिस्ट्रीक धाडले ताजे खातीर ताणें प्रायोरिटी दिली म्हजे बरोबर तो नितीन गडकऱ्याकय मेळपाक आयलो आनी एक प्रोजेक्ट क्लियर जालो दुसरोय क्लियर जातलो हाजी म्हाका गॅरंटी आसा म्हाका कोणाचें सर्टिफिकेट नाका इतलेंच सांगता आनी स्पीकर सर देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू वेन्झी वेगस Speaker sir, I stand by to oppose the demands and support my cut motion, Speaker sir. Speaker sir, मुगे time limit मातशें सारकी दवरयाय. Speaker sir, आज हें बरें दिसता कित्याक सगळे जे उलयताय ते डिमांड ओपोज कोताय या प्रोपोज कोताय ते कांय समजना पूण हें सांगत आसतना स्पीकर सर आज जेन्ना हांव होमाचें उलयतां स्पीकर सर आमगे ल्हान आसतना आमकां एक म्हणया हांडीर आहा चेडो आनी सोदीत आको वाडो ते भाशेन जालो होम डिपार्टमेंटाली कित्याक म्हणटा तुका स्पीकर सर कित्याक जे कोण क्रायम कोता ते हांडीर वाय होम मिनिस्टर आले पूण तो सोदीत सगल्याक आनी हें कोण म्हणटा स्पीकर सर तुमी चोयलें जाल्यार क्रॅकडावन कल्चर म्हूण जेन्ना DG आयलो तेन्ना ते म्हणपाक लागलो ड्यू टू रायझींग एडिक्शन ऑफ अल्कोहॉल ड्रग एंड गॅम्बलिंग अमंग पुलीस ऑफिशियल्स गोवा पुलीस हॅव डायरेक्टेड डिस्ट्रिक्ट SPs टू कंडक्ट सरप्रायज चॅक वचय हांडीर आहात चेडो आनी सोदीत आंकडो वाडो स्पीकर सर हें पयलें सांगता आसतना स्पीकर सर आज आमी जेन्ना आमदार जाले नेक्स्ट येयले तेन्ना आमकां दिसलें की आमी कितें उलयलें आनी कितें बरें कोतलें पूण आज हांव विचारपाक सोदता स्पीकर सर डू वी नो दॅट द ड्रग्स इन द स्टेट इज रिचींग ईच एंड एवरी स्कूल आर वी अवेर हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन बोकोन विचारपाक सोदता स्पीकर सर आर यू अवेर की ड्रग्स हॅव रिच्ड आवर स्कूल्स वायट दिसता स्पीकर सर सगळें बरें आहा तें हांव बरें म्हणून सांगतलो पूण इफ यू आर अवेर जाल्यार आमी कित्याक हें बंद कोन्नाय स्पीकर सर वॉट इज दॅट इज स्टॉपिंग अस पावर तुज्या हातीं आहा होम तुज्या हातीं आहा पुलीस सगळें तुज्या हातीं आहा तूं युनिफॉर्म घान जाल्यार युनिफॉर्म घान दवर पुलीस युनिफॉर्म नासतो जाल्यार युनिफॉर्म नासतो तुज्या हातीं आहा
सगळें तुज्या हातीन स्पीकर सर जाल्यार हे ड्रग्स इस्कलां कित्याक पावताय स्पीकर सर हाव आर वी गोइंग टू एक्नॉलेज दीस फॅक्ट स्पीकर सर हे ताबडतोब यू हॅव टू टेक सम एक्शन स्पीकर सर आज गॅम्बलिंग चलता गडगड चलता मोडक चलता सगळें चलत स्पीकर सर चलोवपा जाय जाल्यार सांगाय स्पीकर सर इल्लिगल कित्याक चलोवपाचें स्पीकर सर चलोवपा जाय मोती आहा जाल्यार लिगल कोताय म्हूण सांगाय स्पीकर सर पंचायतीकूय ती मोडक्या टेबल घालपाक तांकांय कितें जाल्यार कितें मेळटलें तांकांय परमिशन मेळटली ट्रेड लायसन्साचें तांकांय पयशे मेळटले स्पीकर सर इल्लिगल कित्याक चलोवप स्पीकर सर आमगे 5 मेंबर सरपंच आहाय स्पीकर सर तेगेल्या गांवां म्हाका सांगता 100 पूण मेज आहाय स्पीकर सर 100 मेजां तांकांय ट्रेड लायसन्स मेळटा स्पीकर सर पूण डोंट अलाव इल्लिगल गॅम्बलिंग स्पीकर सर काजिनो कल्चर भुरगे आज वचोन काजिनो खेळटाय खूंय वयताय मोबायलाचे काजिनो हे काजिनो तुमकां काजिनो जाय जाल्यार सांगाय स्पीकर सर जाय जाल्यार कायदो करया न्हू नाका जाल्यार बंद करया जरी तर काजिनो जायो स्पीकर सर पुट अप अ काजिनो रुल्स एंड रेग्युलेटरी बॉडी स्पीकर सर काजिनो जाय जाल्यार हेजी पूण काम करया रेग्युलेट करया स्पीकर सर तुमी जाणाय स्पीकर सर कोलवा पुलीस स्टेशन फामाद आहा स्पीकर सर ओद काम बरें कोताय ओद काम वायट कोताय तितून एक कॉन्स्टेबल आहा स्पीकर सर पुलीस आहलो की तेणें एक बायले बोरी मारली आनी आपल्यागे मोच देखून लेव म्हणपा लागलो स्पीकर सर तुम काडून ताका दुसरे कडेन घायलो पूण दुसरे कडेन घायलो तेजे कारवाई जी आहा ती आजून जातली हेज म्हाका सांगता स्पीकर सर वी नीड अ क्लियर कट क्लॅरिटी जाय स्पीकर सर डिसिप्लीन अमंग युअर डिपार्टमेंट इज व्हेरी मच निडीड स्पीकर सर डिसिप्लीन गरजेचो डिसिप्लीन ना हांव म्हणना सगळ्यांना पूण डिसिप्लीन ना जे कोण तुमगे सिनियर आहाय तांकां भरपूर डिसिप्लीन ना आमचे बारा पयले 70s आनी 80s जे कोण आहाय भरपूर डिसिप्लीन ना तेजे फाटल्यान जे आहात ने भुरगे येताय नको छाती फुलोय नासताय बट डिसिप्लीन ना उलोवपा रीत ना अरे आमको जर तो लोकांको रितीन उलयताय तुमगे पगार कोण दिता स्पीकर सर पुलिशेगे पगार आय जाता बिकॉज वी आर पेईंग द टॅक्स स्पीकर सर आय थिंक डिसिप्लीन हॅज टू बी पुट इन द पुलीस डिपार्टमेंट स्पीकर सर ट्रान्सफर्स जे आहाय आम कित्याक कायद केले की 10 वर्सां कोणूय एक पुलीस एक जाग्यार आहल्या आम जाय उलयले ट्रान्सफर्सांचेर पूण स्पीकर सर आज म्हाका सांगता हुंय काय सीएमान चोवपा जाय पेपराचेर ट्रान्सफर येता स्पीकर सर पूण एक्चुअली मनीस ट्रान्सफर जायना थिंगा आसता पेपराचेर ट्रान्सफर 10 वर्सां जाल म्हूण पूण तो शिफ्ट करना कित्याक ताका पीआय सोडना स्पीकर सर आमी एक एलक्यू मागलो स्पीकर सर आनी ते एलक्यूचे आन्सर्स येयले स्पीकर सर की PC 6201 आनी PC 7405 दे हॅव बीन ट्रान्सफर्ड स्पीकर सर एंटी नार्कोटीक सेल्स सो एंटी नार्कोटीक पुलीस स्टेशन टू पेंजीम पुलीस स्टेशन पूण स्पीकर सर हे आजून हुंय हांवें खबर काडल्या स्पीकर सर put inquiry into this स्पीकर सर PC 8087 स्पीकर सर भरपूर त्रास कोता कोलवा पुलीस स्टेशना गेल त्या वर्सा ट्रान्सफर केल्लो स्पीकर सर तेका ट्रान्सफर केल्लो पूण तो वचना थिंगा आहलो आनी आज आतां तुमकां ने ऑर्डर येयल्या 11th July 24 PC 8087 पोतून येयलो स्पीकर सर कित चल स्पीकर सर क्या हो रहा है स्पीकर सर ये क्या हो रहा है हेच प्रॉब्लम स्पीकर सर आमकां कांय समजना कित जाता तें स्पीकर सर एक न्यूज पेपरान आज एक हें हाडलें की लार्जस्ट ड्रग रॅकेट्स ऑफ द कंट्री being operated from central jail to shooters taking refuge in Goa जे व्हडले ऑपरेटर्स आहाय ते क्रायम कोताय आनी गोंयेन लिपोवन रावताय स्पीकर सर कित्याक स्पीकर सर वॉट इज रॉंग विथ गोवा वाय आर दीस क्रिमिनल्स ट्रायंग टू सीक रेफ्यूज इन गोवा स्पीकर सर 2 shooters who killed Indian National Lokdal INLD Haryana president स्पीकर सर were arrested in Goa recently स्पीकर सर कित जालां स्पीकर सर कित जाता कित चल्लां स्पीकर सर Are our borders not safe? Are our borders manned? CCTV camera जाय स्पीकर सर बॉर्डरीचेर कितकाय चिंतपाची गरज आसा स्पीकर सर आज कित्याक हे क्रिमिनल इंगेन राव सोदताय सोंपें जालां स्पीकर सर गोंया भितर सरपा स्पीकर सर सनबर्न वॉज टार्गेटेड एवरी इयर लार्ज गँग रॉब्ड hundreds of phones every time पार्टी गुण जाल्ले सगळे जाले स्पीकर सर तरी पूण आम परत हे फेस्टिवल हाडटाय पूण आम क्रायम रेट आमगे थिंग वाडत आसता स्पीकर सर My demand is a stronger border security and vigilance to control criminals and contraband, also arms and ammunition, Speaker sir. This is a very specific demand, Speaker sir. Speaker sir, Ejerson, with Speaker sir, PWD chair. Speaker sir, पहिले सुवातेर I would like to thank the Chief Minister, Speaker sir. आज हांव गोंयभर हडपडाय तेचो वयता Speaker sir. पूण मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी चड हड्डे नाय आनी रोड सारखे टाकाटीक जाल्ले आहाय आनी आय एप्रिशिएट एंड आय थँक द चीफ मिनिस्टर फॉर गेटिंग अस अप्रुवल्स ऑन टायम हांवें काम केलां धांवन आनी ताणें सायन मान दिल्या बट स्पीकर सर वेस्टर्न बायपास ऑन स्टिल्स मागलो स्पीकर सर आनी आमी सांगलोलें की बाणाल बुडटलें आनी तें बाणाल आज बुडोलां स्पीकर सर
आनी तें बाणाल बुडोलां आनी तेका लागून बाणाल बुडपाक कावंटर एक्शन जें सांगलोलें PK पांडेन सांगलोलें की थिंग एक कल्वर्ट घालपाक जाय स्पिकर सर आनी तो कल्वर्ट काम कॉमेस केलें आनी रॉंग घालें स्पिकर सर आनी हांवें हिंगा कॉलिंग 0 आवराचें मेन्शन केलें आनी CMान म्हाका एश्युरन्स दिल्ली आहा आय हॅड सेड इट वील बिकम एन एक्सिडेंट झोन स्पिकर सर आज सकाळ एक गाडी थिंगा मान आज गाडी रिवर्स आला पळय स्पिकर सर एज आय स्पीक टुडे मॉर्निंग देर वॉज एन एक्सिडेंट first accident because of that culvert being put over there speaker sir so I look into that this culvert will be redone speaker sir युरी आतां म्हूण गेला की तेगे अंकल PWD मिनिस्टर आहलो वय जायत आहलो स्पिकर सर पूण तो रस्तो करूं पावोंक ना सगल्या रस्तो केलो ना स्पिकर सर युरी गे घराको वयत तो वारीक रस्तो केलो ना स्पिकर सर वारीक इंटरनल रस्ते पूण युरी लागून LOP लागून पूण कर स्पिकर सर हे उरले ते नाजाल्यार तेगे अंकल करूं पावोंक ना तो म्हाका सदां ते पयशे आनी हूंय घालतालो PWD नांवान कित्याक तेगे जायत हें बी आहाय न्हू फुटबॉल टीम बी आहाय सो म्हाका सदां ते वयताले ते पयशे स्पिकर सर तो युरी गे रस्तोय करूं पावना स्पिकर सर मुगे स्पेसिफीक डिमांड स्पिकर सर युरी गे इंटरनल रोड जो तो रावता वारकी गांवां रावता ते कोर स्पिकर सर हांगे बाब एल्टनूय बाणाल्यांतूय रावता तेय इंटरनल रोड्स कोर स्पिकर सर हे दोनी म्हाका आम तीग जाण आमदार एकू कॉन्स्टिट्युएन्सी रावताय आमगे मातशें लक्ष चड घाल स्पिकर सर आनी हे इंटरनल रोड्स कोण दी स्पिकर सर गेलते पाटी हांव उलयल्लो हांवें गेलते पाटी कॉन्ट्रॅक्टरा नांव घेवं ना कित्याक आम तेन्ना सांगलोलें की नांव घेयनाक म्हूण कॉन्ट्रॅक्टराची पूण स्पिकर सर एक कॉन्ट्रॅक्टर जेन्ना काम कोना सुहास म्हणलो एक कॉन्ट्रॅक्टर स्पिकर सर पोंडाचो म्हाका सदां आमगे बाब सर डावलेकरा बरें देखून गेलो हांव तेका लागून उलोवपाक स्पिकर सर केसोय काम कोना स्पिकर सर बारकें काम 15 लाखांचें आनी सोर्यांत म्हणटाय थिंगा आमगे बाब हिपरी आहा सांतान आहा रॉनी आहा तेंगे तेश भितरले रस्ते 13 to 15 lakh rupees job not doing the job for the last 2 years now स्पिकर सर आनी एवरीबडी इज कॉलिंग हिम बट कोना आनी इंचाल जाल्यार म्हणटा डिपार्टमेंट आपल्यागे पयशे हारी कोना आपल्याको पयशे ना स्पिकर सर हाऊ डू वी हँडल दीस पीपल वेन ही इज हॅविंग आय थिंक यू हॅव टू मेक शुअर दॅट ही डज दीस वर्क आय थिंक सोर्या म्हणटाय थिंगा इतली त्रास जाता स्पिकर सर आनी म्हाका सदां इट इज एक्सिडंटू न्हू भुरग्यांक कुटां येता जाणटी स्पिकर सर हे ताबडतोब म्हाका सदां हेजी एक्शन घेवपा जाय ह्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर स्पिकर सर फ्रॉम देर आय वूड कम टू ड्रिंकींग वॉटर स्पिकर सर ड्रिंकींग वॉटर पायपलायन सिवेज पायपलायन इलेक्ट्रिकल केबल गॅस पायपलायन येता आतां तारींग ऑफ द रोड म्हाका सदां स्पिकर सर हूंय काय सदां हेच प्रॉब्लम सगळे घुस्पोताय आज तारींग कोता हालतो हेन कातोता स्पिकर सर आय थिंक समवेर वी ड्रॉ अ लायन ब्रिंग ऑल टुगेदर स्टेप बाय स्टेप आय थिंक कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज वील मेक अ प्लॅनिंग कायदे आहाय स्पिकर सर बट कातरीत वयताय रस्तो स्पिकर सर आनी आय थिंक द मनी इज गॉन स्पिकर सर MLA लेड I think one of the only chief ministers who has introduced this and आम हिंगाल्ले we are very thankful to him speaker sir पूण हे पयशे म्हाका सदां आतां 2.5 CR MLA लेडा दिलो हाय हे तिसरें बजट सो 7.5 CR जावपा जाय अशें दिसता म्हाका स्पिकर सर फायल मातशें आमगे पास कोराय आनी रिक्वेस्ट की हे ओडेज करोर आहाय ते 5 करोर करची तुवें आनी वी वील बी ऑल हॅपी टू गेट आवर वर्क्स डन टू दीस MLA लेड ऑल्सो स्पिकर सर safety and structural audits, repairs, renovation of government buildings heritage. Speaker sir, हें घालपाची गरज आहा. Road safety signs गरज आहा. PWD ने हेजेर लक्ष मारपा जाय. Road safety signs, paintings of speed breakers. पावस भिजतो येना स्पिकर सर पावस येतो म्हूण येते वर्साकूय जुना म्हयना पावस येतो म्हूण खबर आहा स्पिकर सर पूण तरी पूण रस्त्यार होडे आसतले आनी स्पीड ब्रेकरार वायट पेंट मालो आसपाना सेफ्टी सायन्स आसपाना सो एवरी इयर monsoon is going to come in the month of June पूण तरी पूण आमगे ती टार्गेट जायना स्पिकर सर PWD बिल्डिंग्स जी आहाय स्पिकर सर म्हाका सदां एक PWD पोर्टफोलियांतल्यान आमचे कॉमेस केल्ले उमके पयशे जे PWD पोर्टफोलियांतल्यान आहाय ते म्हाका सदां सारके ते भाशेन एंड टू एंड बजट टू बजट करपाची गरज आहा वी आर वर्किंग हार्ड टू एन्श्योर द फायल्स आर पास म्हाका सदां फायल मुवमेंट करपाची गरज आहा पूण स्टाफ ना स्पिकर सर MLA led specifically is going to maximum work goes to PWD buildings. PWD buildings को स्टाफ ना तुमको जरी तो स्टाफ ना जाल्यार स्पिकर सर म्हाका सदां एक ग्राम सेवक आहाय ते कांय काम बरें कोनाय ते सेक्रेटरी के काम करूं सोदताय आनी चोरूं भोंवताय सो हे ग्राम सेवका तुम काडचे आनी टेम्पररी पूण PWD बिल्डिंग्सां डिपार्टमेंटाक घालचे सो MLA फंडाचे फायलिंग आहा तें बेगीन जातलें स्पिकर सर I would like to come now on the prosecution demand number 5 स्पिकर सर can conviction rate improve yes or no if yes deadline this speaker sir give a systematic deadline planning course 6 महिने लागतले 6 महिने येत्या वर्सा बजेटा सांगता येत्या वर्सा बजेटा सांग पूण prosecution rate will improve and I have got a plan for Goa moon as answer this speaker sir when it comes to election office demand 6 speaker sir
आतां तो टेंप ना ब्लॅक अँड व्हायट फोटो घालून इलेक्ट्रोल रोल दिता तो कलर्ड फोटो घालून दिवपा जाय स्पिकर सर अपग्रेड करया स्पिकर सर सांग तांकां आज न्हू जाल्यार हाल्या पूण केन्ना करूंक जाय स्पिकर सर लेटस डिवेलप लेटस अपग्रेड आवर इलेक्शन रोल्स जे येता इलेक्ट्रोल रोल्स टू कलर्ड फोटोग्राफ स्पिकर सर इलेक्शन कार्ड्स update जायना speaker sir and they should be linked to the Aadhaar card in order to avoid false voting speaker sir. So election card to be linked to the Aadhaar card AJ process also speaker sir I'll come to jails speaker sir am jenna itli accessibility ha speaker sir believe करपाना जेली जे कोण भितो आहाय तेको आज हांव उलयला स्पिकर सर हांव आज उलयलां कोण जेली भितो आहा ते कडेन आनी तेणें म्हाका सांगिल्लो स्पिकर सर की थिंगा कंटॅमिनेटेड उदो येता तेंगे ही सीवेज वॉटर इज एंटरिंग द ड्रिंकींग वॉटर टँक आनी हेज आन्सर तुम म्हाका दितले दॅट यू ऑल हॅव अ फिल्टर तो फिल्टर तें उदो फिल्टर कोना पूण फिल्टर आहा and that water is contaminated is going in the to the jail to the all the premises speaker sir. So I think yeah to notify rectify करपा जाय speaker sir आणि जेली फोन आहा speaker हांव उलयलां I am witness to it I can give you once we are out I can give you the phone number and everything कोणाक उलयलो तो but find out speaker sir एश कोण चलत जाल्यार speaker sir point of order ताका सांग तो फोन नंबर आनी येता दी म्हणून हांव इन्क्वायरी करता होय हांव दितलो speaker sir I will give you speaker sir demand the vigilance to take up रेस मागोस जे हिल कटिंग जाला भुतानी जे आज ऑल प्रोजेक्ट इलिगल येताय लोडा प्रोजेक्ट्स जे येताय हे सगळे जे डिस्ट्रक्शन जाता विजिलन्स शूड गो ऑन सू मोटो टू फायंड आउट टू प्रोटेक्ट आवर एनवायरमेंट कोण हितू कित करता कित कोण परमिशन दिता I demand for vigilance to keep up inquiry on these three major projects. One is at Race Margos, speaker sir. One is the Bhutani project, and one is the Loda project at Bicholi. I demand vigilance to take up inquiries into the permissions that were given by the departments and to hold the department and everyone accountable towards giving illegal and fraudulently permissions. How can the hills be cut, speaker sir? Speaker sir, vigilance. I mulzala magi mutle I mul speaker sir. एक paper tiger बाशी झाल speaker sir. Vigilance आणि कोण बी नाही speaker sir. पहिले पूण भिताले. पूण स्पीकर सर आनी एक म्हणल्यार ओल्ड गोवा इलिगल बंगलो स्पीकर सर DSLR documents have been manipulated complaint has been filed after 2.5 years vigilance gets back to the complainant saying that we have started the work its status ki zal speaker sir we want to know the status of this speaker sir आज दूख भोगता सगळे उलयले I don't like to talk these things 14 वर्सां चेडवा रेप जाता आनी 14 वर्सां चेडवा रेप जाता आनी तो जेलीसून ताका फोन कर स्पीकर सर दूख लागना आमी चोड आसलोले आमी आमदार आमकांय भुरगीं आमकांय चोड मनीस आहा सीएमाकूय चोड मनीस आहा सो वाय आर वी नॉट एबल टू होल्ड ऑन दीस स्पीकर आम कोण येता कोण करतलो स्पीकर सर इट इज गोइंग टू बी नॉट रायट स्पीकर सर फ्रेंडशीप सगळें बरें आसा स्पीकर बट वी हॅव टू एन्श्योर झिरो रेप्स इन द स्टेट स्पीकर सर हें जावपाक जाय आनी हें केन्ना जातलें स्पीकर सर आज मुगे कलीग उलोवन गेला की कोणागेर नाकट ओडलें कित ओडलें म्हूण जेलीन कित्या ओडपा न्हू स्पीकर सर हॅव यू सीन द एटिट्यूड एंड द वे दॅट पर्सन वॉज बिहेविंग इन द पुलीस स्टेशन स्पीकर सर आय एम नॉट टेकिंग एनीबडी सायड बट स्पीकर सर जेन्ना एक मनीस एंड दीज स्पीकर सर आर आय एम गिविंग यू एंड दीस ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस की दीज आर द ट्रबल मेकर्स दे आर नॉट फ्रॉम गोवा फ्रॉम आउटसाइड गोवा दे आर कमिंग इन टू कोलवा क्रिएटिंग ट्रबल इन कोलवा कितले जाणांगे कंप्लेन नाय आनी आज आम पुलिसीचे उलयताय की तेमी अशें केलें म्हूण हँडल केलें म्हूण आय एम नॉट शुअर हाव दे हॅव हँडल्ड बट दीज आर ट्रबल मेकर्स आनी हे गोंय पाड घातले हे मनशाक जे कोण आज मुगे कलीग उलयला ते मनशाक हिंगाचो ताडीपार करपा जाय स्पीकर सर ही शूड बी थ्रोन आउट ऑफ कोलवा देर इज सफिशियंट एविडन्स टू मेक शुअर that legal part how he was handled by the police let the police and the court handle that but that person is a troublemaker to our state and to our villages of Kolwa speaker sir I will just finish up home guard speaker sir job security चे सगळे उलयलो आहे home guard जाय it will also help us in employment तेंगे regularization करचे speaker sir fire and emergency speaker sir I will only speak very specific speaker sir last year I demand घायल्लो वारके गांवान आमगेल्या एक फायर स्टेशन उगडपाक हांव ऑलरेडी डायरेक्टरा कडेन उलयलां सगळ्यां कडेन उलयलां म्हाका हेल्प कराय कितकोन घालपा तो प्रोसिजर कितकोन करपा तो जाग आहा सगळें आहा फायर स्टेशन घालपाक कित्याक इट वील हेल्प ऑल द नेबरींग विलेजीस एंड अक्रॉस विलेज ऑल्सो स्पीकर सर आमगे जे फायरमॅन आहाय ते एक पाट भरपूर काम केलां स्पीकर सर आय थिंक वी शूड डू सम फेलिसिटेशन फॉर देम वन्स द monsoon इज ओवर जस्ट अ रिकमेंडेशन चीफ मिनिस्टरान हेजे करचे स्पीकर सर बिकॉज दे हॅव ए पाट मॅसीव लँडस्लायड्स मॅसीव ट्री कटींग केलां जाय तें जालां
मातशें हुंच्यान एक मोटिवेट करपाक तेंगे फॅमिलीकूय हाडा एक धाकटेशें गेट टुगेदर कराय आनी सी इफ यू कॅन फेलिसिटेट स्पीकर सर. स्पीकर सर, डिजास्टर मॅनेजमेंट फंड जो आहा शूड बी हँडल्ड बाय द फायर डिपार्टमेंट स्पीकर सर, बिकॉज दे वील हॅव मोर एक्सेस टू द फंड्स अँड दे वील एबल टू बिल्ड अप, बिकॉज फायनली दे आर द वन्स who are actually doing the disaster management work without any good vehicles, without any good equipments. So speaker sir, एक multitasking fire tender म्हणून last time उलयले hyper mist आलोलो. hyper mist म्हणाले कमी उदकान चड स्प्रे आनी चड उज पालोवपा जाता तसलो असल्यो गाडयो आमी इन्वेस्ट करच्यो स्पीकर सर. स्पीकर सर, लॉटरी स्पीकर सर, स्पीकर सर, लॉटरी मिनिस्टर जो आहा स्पीकर सर शूड बी ऑल्सो मेड द काजिनो मिनिस्टर स्पीकर सर, कित्याक दोन्ही कंबायन करपाचें आनी एक हुंचें जाल्यार एक प्रोटोकॉल काडपाचो आनी तेंक दोगांयकूय कंबायन करपाचें स्पीकर सर, कित्याक अशें जाल्यार लॅक ऑफ प्रमोशन ऑफ स्टेट लॉटरीज आहाय स्पीकर सर. वी आर नॉट स्पीकर सर. लास्टली आय वूड कम टू फायनान्स, 2 minutes स्पीकर सर. 30,104 crores आमकां डेप्थ आहा स्पीकर सर, आमकां लोन आहा स्पीकर सर एंड ऑफ मार्च 2024. आम कित कोण हँडल कोताय कित कोताय ते खबर ना, पूण 30,104 crores इट इज नॉट अ गुड सिट्युएशन. वी कॅन पॅट आवर बॅट्स बट वी हॅव टू रिड्यूस इट अँड आय थिंक इन दीस टर्म वी हॅव टू शो हाव वी आर गोइंग टू रिड्यूस इट आनी हें रिड्यूस जाल्यार इट इज गोइंग टू बी गुड फॉर द स्टेट स्पीकर सर. स्पीकर सर, हांव उलयल्लो हेजेर देर इज अ ग्रेट फेलियर टू एन्श्योर दॅट ओवर बजटींग आम जे कोताय ते सदां बजट चड आसता आनी अंडर स्पेंडींग आसता. बजटींग ओवर अंडर स्पेंडींग, सो हुंय काय चुकता स्पीकर सर. बजट कोत तो मनीस ते बजट करपाक कोणा, बिकॉज ही इज डुईंग ओवर बजटींग. आनी आम अकाउंटेबिलिटी जे कोण घेवपा जाय की बजट कित्याक मोडना, 100 रुपये बजट दिला 40 रुपये मोठाय स्पीकर सर. सो दॅट मिन्स फायल्स पास जायनाय स्पीकर सर, फायल्स पास जायनाय आनी देर इज ऑलवेज समथींग दॅट फायल फायनान्सा येवन उरता स्पीकर सर. सो फायनान्सा हुंय उरता ती म्हाका खबर ना स्पीकर सर, बट फायनान्सा येवन उरता आनी म्हाका सद्दां फायनान्सा उरोन ओन्ली 40-50% बजट युटिलायज जाता स्पीकर सर. So this is also a failure on us when we look at the annual report speaker sir. Speaker sir, Grey Aadhar, Ladli Lakshmi, DDSSY, हेजेर म्हाका सद्दां हे सगळे उलयलो हांवें, हे पयशे सगळ्यांगेले रिलीज करचे स्पीकर सर आनी हे सांगून आय वूड एंड अप विथ माय थँक्यू सर. दिव्या राणे. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. I would like to express my gratitude and thank the Honorable Chief Minister, Shri Nilesh Kabral, who was the PWD Minister before, Honorable WRD Minister, C. Pramod Badami, and the entire team of PWD, Water Supply and WRD for their efforts in issuing the 15 MLD water treatment plant in Morle Colony. आणि हाजे खातीर आमचे 5 पंचायती जे उदकाचो विशय आसा तो आतां मिटतलो. आणि त्याच बरोबर आय अर्ज द चीफ मिनिस्टर की आमचे पळय बाकीच्यो पंचायती आसा ठाणे मावशी आसूनी पर्याच्यो ताका इट डजंट हॅव अ source of water at the same time Savarde Nagargaon Varpoy, so it is having continuous water supply crisis. Ekach 10 MLD cho plant asa Dabos water treatment plant in the municipality which is supplying water to entire Valpoy constituency and part of Pariya constituency. So Magta ki I urge the Honorable Chief Minister to please kindly look into this and ask his department along with WRD department if they can do a survey and see की डाबोसचो प्लांट जो आसा तो अपग्रेड करून काय आनी एक नगरगांव पंचायत विच इज क्लोज टू द म्युनिसिपालिटी थंय एक वेर देर इज सोर्स ऑफ वॉटर थंय एक एडिशनल 10 MLDचो प्लांट नवो घालून that is going to solve the water issues of another 5 more panchayats of both the constituencies. At the same time, jo pipelines are going from the Dabos plant to Maushi up to Thane, these are very, very old pipelines, जी ओवर 40 years old आणि हे तांचे डायमिटरी बारीक आसा, दे हॅव गॉट करोडेड आणि दे नीड टू बी रिप्लेस्ड ऑन प्रायोरिटी. तांचो ऑलरेडी एस्टिमेट्स बी जाल्ले आसा. हांव मागता माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन की जाता तितले बेगीन हे तर एक्सपेडायट केले जाल्यार खूब फायदो जातलो आमच्या पंचायतीक. मॅन पॉवराचें उलयता तेन्ना आमचें बिल्डींग डिविजन जें आसा PWD सब डिविजन 2 ऑफ वालपोय, इट इज कॅरिंग आउट मेंटेनन्स रिपेर्स एंड रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ 255 गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स ऑफ वेरियस डिपार्टमेंट्स इन सत्तरी तालुका. आणि सद्या इट इज अंडर स्टाफ दिस सेक्शन अँड
the junior engineer asuni, LDC asuni, peon asuni, supervisor asuni, they are totally, absolutely understaffed. So, if we have to do effective, timely site visits, preparation of estimates, carrying out repairs, maintenance on timely basis, जाल्यार मागता की जातीतले begin मातशे additional staff हांगा घालून, so that the department can, the section subdivision can work in a prompt manner. The assistant engineer je asa, he has additional charge of 70 ani AE Ponda. TA asa, so he is unable to manage because he is overburdened with multiple responsibilities. JE asa, to parat additional charge of Ponda asa. And as it is, Sattari taluka being vast and extensive, so macha magta ki jatitle begin additional engineers, LDC, peon, supervisors, laborers, तर घातले जाल्यार ही जी कामां आसा ती जातीतले बेगीन आमी करपाक पावतले. Water supply चे जेन्ना उलयता तेन्ना परत there is at least we need a staff strength of at least 290 staff comprising of pump operators, valve operators, supervisors, plumbers, mechanical, JE, civil, TA, but we have a shortfall of at least almost 160 staff. So परत एकदा मागता की जातीतले बेगीन तुम्ही तर मातशे extra staff घातले Honorable जाल्यार member. Under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Also, manpower shortfall asa मागता की जातीतले बेगीन ये water supply division आणि बी extra engineers, extra operators, supervisors, plumbers घालून मातशे so that the subdivision can function smoothly. I want to thank the Honorable Chief Minister की आमचे MLA LAD चे through funds आमचे 3 major important works आमचे देवळाचे आणि आमचे renovation पंचायत community hall, ग्रामसेवक quarters आमचे झाल्या. So I want to thank the Honorable Chief Minister for that. आणि मागता की आमचे जे पेंडिंग आमचे कितलेशे repairs आणि renovations आसा various school buildings, अंगणवाडी centers, almost over 70 files pending आसा, plus आमचे ITI Honda आसा. So these buildings are इतले वर्साचे आणि they are in really dilapidated condition. आता पावसान तर खूब lots of buildings are having leakage issues and all आणि भुरग्यांक थंय पावसान थंय बसचे पडटा. मागता की जातीतले बेगीन ह्यो फायली मातश्यो जातीतले बेगीन एक्सपेडाइट करून ही जी कामां आसा मातशी जातीतले बेगीन सँक्शन करची. At the same time, I want to thank the Honorable Chief Minister की already आमचे 12 स्कुलाची कामां सँक्शन जाल्लीं आसा, काम थोडे कडेन सुरू जाल्लें आसा, 2 आंगणवाडी सेंटर्स ची कामां सुरू जाल्लीं आसा, त्याच भशेन जे बाकीचे आमची उरल्या ते बी जातीतले बेगीन मातशे करचे म्हणून. काल हांव ड्युरींग 0 hour हांवें आमचे सोनारचे जस्ट 5 minutes Speaker sir, आमचे सोनारचो जो रस्तो आसा तो उदकाच्या पोना वयल्यान काल I just mentioned and given this proposal to Honorable Chief Minister, मागता की हो जो रस्तो सोनार तार सावर्डेचो रस्तो आसा तुम्ही मातशे तुमचे इंजिनियराक इन्स्पेक्शन करून जातीतले बेगीन हो रस्तो ह्या रस्त्याचे एलिवेशन इज मच नीडेड कित्याक एवरी इयर इट गेट्स सबमर्ज ड्युरींग द रेन्स आनी लोकांक खूब त्रास जाता टू गो थ्रू दिस रोड आनी लॉट ऑफ इनकन्विनियन्स फॉर द पीपल ऑफ दिस एरिया. Demand number 23, Homacher उलयता आसतना, I want to congratulate the Honorable Chief Minister for starting the Pink Force in 2021 and for enhancing the safety and security of women and children across the state. आमचे जे Pink Force जे सत्तरीचे आसा, the Pink Force is shared by Bicholi and Sattari Taluka because as the frequency and volume of distress calls is low in both the talukas, but at the same time je
जेन्ना आमकां पिंक फोर्स नासता तेन्ना इट इज इफेक्टिवली मॅनेज्ड आय शूड से बाय द एक्झिस्टिंग विमेन पर्सनल ऑफ द वालपय पुलीस स्टेशन पण वी रिक्वायर अ डेडिकेटेड पिंक फोर्स पेट्रोलिंग इन सत्तरी तालुका कित्याक इट इज अ रुरल एरिया आनी केन्ना इफ देर इज एनी डिस्ट्रेस कॉल्स विमेन रिलेटेड केसीस सो इट इज वेन यू हॅव अ पिंक फोर्स एटलीस्ट बायलांक मातशें एक समाधान जाता की देर इज अ कार मूविंग अराउंड देर आर विमेन personnel police personnel roaming around because to ensure assistance कित्याक so at least it will deter crimes against women in these rural areas. And it's essential that for any emergency situations and to encourage women also to immediately report crimes. So he तर pink force असले with women personnel. So एक मातशें आमच्या महिलाक एक मातशें समाधान जातलें. So मागता की जाता तितले बेगीन एक pink force आमचे सत्तरी तालुका डेडिकेटेड pink force एक सत्तरी तालुका खातीर एक दवरचें म्हणून. आनी जेन्ना I would like to say like to evaluate it's important to evaluate and improve the existing law enforcement services for supporting women's safety across Goa. कित्याक केन्ना तरी एक जेन्ना when we report a rape case for example, it's crucial that a female police personnel handles the situation throughout. So this will provide a more supportive environment for vulnerable women and offer them additional support. होमाचे परत उलयता आसतना आमचो एक पुलीस आउटपोस्ट आसा होना विच इज इन अर्जंट नीड ऑफ रिपेर आनी रेनोवेशन. एट द सेम टायम आमचो पुलीस आउटपोस्ट आसा केरी विच नीड्स अर्जंट रिकन्स्ट्रक्शन कित्याक इट्स इन अ टोटली डिलॅपिडेटेड कंडिशन. एट द सेम टायम जे वालपयचें पुलीस स्टेशन आसा तें दॅट ऑल्सो नीड्स अर्जंट रिकन्स्ट्रक्शन. सो मागता की माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन की हे जे आमचे दोन आउटपोस्ट आसा केरी आनी होना आनी वालपयचे नवे पुलीस स्टेशन जाता तितले बेगीन हें घेवचें म्हणून. थँक्यू स्पीकर सर. Nilesh Kabral. I rise to support the demands and oppose the cut motions for the demands put on the table of the House. Speaker sir, आत्ताच म्हजो आनी विजयाचो एक बारीकसो पासाभास जाल्ले. विजय बाबान म्हाका सांगलें की बिजनस कमिटी एडवायजरीची कमिटीचे मिटिंगाचे ना हांव दोनो ते बाकीचे सगळे पुजायता आनी एकठांय हाडटा. हे हावजान टेबल केल्लो बिजनस कमिटीचो रिपोर्ट हांगा म्हाज्या हातीन आसा आनी सेकंड रिपोर्ट 2024 तेजेर क्लियर बरयल्लें आसा व तो सगळे सांगतात ते सत्य न्ही म्हूण हांव तुमकां सांगूं सोदतां. The committee recommended that the business of the House should conclude by 7 p.m. maximum and parties would get 30 minutes to speak on the demands which they should adjust in between their members. Speaker sir, I don't tell what I don't want to speak. It is very clearly, and toy member, I am not a member. I know I am not a member. I was a member when I was there as a legislative minister. But he is there. No member of Vijay Sadajan now as Speaker sir. So ते दाखवून दिवपा नाका की म्हाका कांयच खबर ना ताका सगळें खबर आहा. दुसरी गोष्ट सांगली की आपण तुझ्या मतदारसंघात येता तो वेलकम आसा. फक्त सांगचो टायम केन्ना आय वेलकमिंग माय कॉन्स्टिट्युन्सी चायेचो जेवणाचो कसलो अरेंजमेंट करपाचो करता स्पीकर सर. स्पीकर सर आतां डिमांडाचेर उलयता तेन्ना म्हाका दिसता म्हजे बाकीचे खूब जाणां उलोवपाचे आहा. आज बुलेटिन काडटा 8 सो आय विल नॉट वेस्ट माय टायम मच टायम बट आय विल ब्रिंग फ्यू पॉयंट्स दॅट इट इज नॉट वेदर आय एम रुलिंग ऑर ऑपोजिशन. It is the points which are place of the constituents and the people of the constituencies where it is put as part of a demand that the Honorable Chief Minister has today's whose demands are, he takes into action and gets those things done, Speaker sir. Speaker sir, looking at this, I will only recommend that Khubshe, I'll speak on the finance first. Finance and Speaker Atasi, everybody speaks on it. आणि जे proposals मांडटा खंयचो आमदार आनी फॉरवर्ड करता आनी मागीर फायनान्सान जे इश्यूज जाता उरता. I am not speaking today. I used to speak when I was MLA that time also. I think there should be आता CM गती शक्ती म्हणून PWDन केला. It's a good thing. गतीशक्ती सगळे फायल्यो पुतून येयल्यो आतां पुतून गतीशक्तीचे प्रिमियमान त्या कोड नंबर घालपाक जाय वयर घालपाक जाय. बरें सगळें करा पूण ताका फायनान्साकूय गतीशक्ती घालची अशी हांव विनंती करता. कित्याक खंयचे जर गोश्टी जाता ह्यो फुडें व्हरपाक ह्यो सगळ्यो गोश्टी बरे भशेन जावपाक जाय. आमचे पर्सनल कांयच कामां आसना. इट इज अ मतदारसंघाची कामां जी डेव्हलपमेंटाची कामां आसा आनी आमची मतदारसंघात जाता खुबशीं कामां. 2000 आता फायनान्साचे उलयता तेन्ना GSIDC फायनान्सा अंडर येता. 2014 चालू केल्ले प्रोजेक्ट आज पासून कंप्लीट जायना स्पीकर सर.
लोक म्हाका विचारता एज आमदार की कित्याक तूं रुलिंगां आसा वा ना, तूं ऑपोजिशनान आसा वा काय कितें. सो हांव हॉनरेबल सीएमाक रिक्वेस्ट करतलो की हे जे प्रोजेक्ट आसा ते पर्सनली इनवॉल्व जावन, कित्याक तो चीफ मिनिस्टर आनी फायनान्स पोर्टफोलियो तेज्या अंडर येता, GSDC चेअरमॅन आनी तो ते मॅनेजमेंट तो करता. सो हे प्रोजेक्ट जे बाकीच्या डिपार्टमेंटान आसा कित्याक ते फक्त आतां EFC घे म्हणटा. सो स्पिकर सर जेन्ना पयलीं EFC घेतली परतून EFC घे म्हणटा. हांव नको समजना गती शक्ती जी आज प्रपोजल PWDन घातला आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी तिनूय डिपार्टमेंटाक WID घातला ते म्हाका फायनान्सानूय घालपाक जाय, कित्याक तो सर्कुलर आतां अंडर सेक्रेटरी फायनान्सान काडला. सो तेकाय गती शक्तीन घालचो असो रिक्वेस्ट करता. वो जाय जाल्यार सर्कुलर आल कीप ऑन टेबल ऑफ द हावस वेर इट इज मेन्शन कोण आसा आनी थंय एड करचो, फायनान्सानूय गती शक्तीन घालचो. स्पिकर सर, स्पिकर सर, दुसरी गोष्ट जी आसा की आमचे जे रोड्स आसा खुबशे दिसांनी आमचे मतदारसंघान रोड डॅमेज जाल्ले आसा. नॉट बिकॉज इट इज worn out roads or anything, it is because of various activities which are being conducted by various electricity departments, sewage corporation, बाकीचे department where they dig the roads and roads are defined. हांव परतून CMाक सांगता, पळय TCP डिमांडाचेर उलयल्लो की आमच्या मतदारसंघान जे रोड जे आसा हे रोड ODPन आनी बाकीचे जे रिजनल प्लॅनान हे दाखयल्ले आसा 20 मीटर 30 मीटर आनी हे 20-30 मीटर जर आमचे मेंटेन जाता विदाउट एक्विजिशन आनी लोक जर ते दिता जाल्यार ते TDR कॉन्सेप्ट PWD मिनिस्टर आनी TCP मिनिस्टरान उलोवपाक जाय आनी दोगांनी जर जुळले जाल्यार हो कॉन्सेप्ट जर हाडलो जाल्यार आमचे NOC दिवपाक लोक तयार आसा आनी तेजेर आमी मागीर हे सगळे मोदी रस्ते फोडपाचे हे सायडीन फोडून आमी करूं शकता. स्पिकर सर, जे खंय जायना ते जायना पूण जाता एटलीस्ट म्हणजे आय हॅव द कॅपेसिटी आमच्या लोकांक कन्विन्स करून बाबा हो जागो तुमचो आमी घेता जाल्यार वील गिव यू 2 times 3 times 4 times FAR. कितें फरक पडटा स्पिकर सर? मातसो सरकारान हे सपोर्ट आमकां जे एक्विशन जायना 2013तल्यान जानेवारी 1 2013 जेन्ना काँग्रेस सरकार सेंट्रल लँड एक्ट बदललो आज 1 स्क्वेअर मिटर आमचे गोंयच्या स्टेटीचे अंडर आमी एक्वायर करूं शकना आनी तेन्ना हे सगळे डेव्हलपमेंटाचे इशू फुडें वयतात. सर, स्पिकर सर, आज खुबशी गोष्टी आमच्या सगळ्याचे मतदारसंघात आसतले पूण म्हाज्या सांगता हो TDR कॉन्सेप्ट इज अ स्टेट कॉन्सेप्ट आनी म्हाका सांग परतून बील धाडपाचें नाका सेंटराक. सो आय थिंक दे शूड स्पीक टू इच अदर अँड फायंड दिस कॉन्सेप्ट वेर वी वील बी एबल टू take this TDR wherever we can widen the road, put out utilities, put out things and this 30-meter roads will be established. Because sir, आज हांव पळयता की बिल्डींग बांदता आनी तो TDR कंज्यूम करता म्हणजे FSI कंज्यूम करता पूण रोड जो आसा तो सोडना. I think some coordination is required between the departments and various other things. Speaker sir, आज आमी इलेक्शन ऑफिसाचेर उलयता तेन्ना I think we require a continuous updation. मदीं इलेक्शन आसता तेन्ना अपडेशन करता. पण आय थिंक इट रिक्वायर मागीर इतलो स्ट्रेस जाता द BLOचेर आनी बाकीचे गोश्टी आनी मागीर कशाकय पावता. आय थिंक चीफ मिनिस्टर आय नो इज जस्ट अ नॉमिनल थिंग, एवरीथिंग इज डन बाय द सेंट्रल गव्हर्मेंट. बट हावेवर ही हॅज टू टेक इट अप with the center saying that the election updation should be regularly who is completing 18 years, who is wants to transfer his voting card from here to there on the addresses. I will tell you instances after integration of the Aadhaar card link, seeding Aadhaar card with the election card. Still if I press, now you can get on the line. You can press that Aadhaar card number or election card. You will find in my own constituency one or many persons, Speaker sir, that there are people who are in my own constituency having 3 votes, Speaker sir, of different booths. I don't know what is the reason, Speaker sir. I think seriousness has to come and that way integrate the entire nation together and find where else they are having votes and put the system in place, Speaker sir. And it should be continuous updation, Speaker sir. Speaker sir, दूसरे जे आसा, I will not take much time. I know there are a lot of demands today, very important demands today, but because you already pressed the bell, I don't want to act like selfishness like other people. When you press the bell also, 2 minutes म्हणटा आनी मागीर अर्धर उलयता. I will not do that because I can see there are almost 17 colleagues of mine, 16 colleagues, one man who have to speak before 7 o'clock and there's hardly 45 minutes. But I will just, last thing I will tell Speaker sir, all these demands are very important demands. Fire and emergency services is doing a good job in Goa. Amche Matdasangan, we have a fire station which is catering to a very vast area. I will only request CM that the vehicles which were brought were long back old. Now modern equipment vehicles have come, modern things have come, cutting of trees because that is a major problem what was faced these days, where trees have fallen, cutting was done and they leave it there. They don't have equipment to lift it. Big trees. I don't know how they can do it, but I would request CM to bring more modern equipments in fire services so that the people in the fire services department, they can have it. Dusre Speaker sir, only last, urban development minister or they give in the municipalities, they take people and give to fire. They take in such a way that we know in June paus patta.
जून जुलय ऑगस्ट सप्टेंबर 4 months दिता स्पीकर सर, पूण 4 months जे स्टाफाक जी सॅलरी दिता फायरान भितर एटेंडन्स दिता पूण ताका पगार पडना. So I think some coordination is required between Urban Development Minister and Honorable Chief Minister as Fire Service Department, because 30 people who are given तांकां सॅलरी टायमार पडप रिएम्बर्स जावपाक जाय आनी जून म्हयन्यानूच ताका दिवपाक जाय आशिल्लें. थँक्यू स्पीकर सर, चड उलयना. परतून एकदा कट मोशना अपोज करून जे डिमांड आसा ताका सपोर्ट करता स्पीकर. थँक्यू सर. Alish Lawrence. Speaker sir, I rise to support the demands today. Homaji Ulaitasana, I just want to congratulate the Chief Minister for, two things. One was the police station, which was a long pending dream. Successive government aile, हांव कितले government को try करीत हाँ, हमगे एक police station करपाक. Land was acquired some 35 years back. Around 20-25 years back. First time it's become a reality. The work is tendered and the work order is also issued. Whereas leprosy hospital land pade ha IRB dilote hain. IRB has given already no objection so that the land can be given back. So I would request the Chief Minister, the land should be handed back to the health services. The Home Department should clear the proposal for the same. आता accident जायत जावपा लागले. Accident कित्याक लागपा लागले? दोन वस्तू लागून. It's because of the license and second of the good efficient roads. Efficient roads means there could be some roads which are damaged due to rains, whatever, or maybe improper this. But that I will come later in the PWD. Improper nahi. Sare kund na zale. But accident कित्याक जावपा लागले? I think the department, police, home department should write to the RTO now that all license should be like how they have it in other countries. It is a app-based license. No interference from anybody. I think the police should write now all licenses. If at all somebody has to pass the test, only then he will have the license. And license is film, camera, everything. कित्याक license जोतर तुका सारकें मेळना, रूल जोतर खबर नाय तुका. आज लोक कितें जाता, आज गाडी घेताय पयली and license मागीर काडटाय. So you can imagine what the license will be. Second, overspeeding. हे जो night bars जावन तुगे drinking session पडे जाता थिंगा. रातीचे हे भुरगे जावं कोणूच, whatever it is, whatever may be the circumstances, not blaming anybody. Due to over drinking and due to whole night fun, they are accident जाताय and accident म्हणते जाता आसतना बरे innocent लोकां देखून उडयताय. एक पेट्रोलिंग म्हणते very important. पेट्रोलिंग कित कोन्ू एक पुलीस जीपू जर तरी गेली, एक दोग जाण आडायले भिरांत जाता. वाटेर हायवे पेट्रोल म्हणटी जायी, एंटी नार्कोटीक पेट्रोल म्हणटी जायी. Important because police soilari तुका चोर आहा तो बेस्तो आलोता. So how police catches a narcotic guy, how police catches a drunk guy, he starts shaking the moment you see the police. If Nakabandi is made, all this should be completely seen that it is increased. Ata accidents jata asthana, I want to talk about cybercrime. Cybercrime kind steps taken by the government to see that cybercrime has been taken to a different level. Police who are posted in the cybercrime should be kept there only, should not be allowed another police station, because at least they will be thank salary, even extra incentives din, thank training din. जायते वस्ती जाताय. आतां ड्रग्साची उलयता आसतना आनी कांय ना, ड्रग्साची उलयता एंटी नार्कोटिक्स जावं एंटी ड्रग तुगेले व्हेकल्स शूड बी केप्ट फॉर चॅकींग. खूंय तरी वाटेर चॅकींग जाल्यार भितले. बट देन ड्रग्साची उलयतना बाब विजयान एक म्हणलें की 33 MLAs आर देर विथ द रुलींग डिस्पेन्सेशन. आय कॅनॉट स्पीक फॉर द अदर्स बट आय कॅन स्पीक फॉर माय सेल्फ. दर असेंब्लींत ड्रग्साची उलयले ते हांव असेंब्लींत ना. खुंयचे असेंब्लींत ड्रग्साची उलयलांच. Why? Because drugs have become so much intensive that it has reached, I don't know where, I don't want to say where it has not reached. But important म्हणल्यार drugs म्हणटाले ड्रग्सा पयसो हो कोणा बऱ्या पडपाना. हांवें चोयलें पुलीस बरे तुगेले ऑल न्यू ऑफिसर्स येयले ते बरे न्हेसोन भोंवताय. न्यू ऑफिसर्स, यंग ऑफिसर्स येयले. बट इट्स सॅड. When I see them, I laugh in my mind. What is the use of having such a nice officers? They're looking so nice, smart, astute. कांय ना. But drugs bond जायना. जावं irregularities in drugs, others okay, but at least drugs to bond जाता ना. Why it is not happening? Officer news जाताय, officer change जाताय. Why it is not happening? I know Manohar Parrikar, he was the chief minister, he was telling us to tell us where drugs are available.
I think the intelligence has failed to identify where drugs are being this. Highway patrolaची उलयता आसतना जायते भाशेन आहा inquiry. आतां there is one case of a minor girl who has been raped and तिका case him काण कोण ही. Just see where it has happened. Why? What is the reason why investigation has not happened? If you want, I'll give you more details. I just want to raise that point because it is a minor girl. This has to be seen that it has to be taken to a logical end. Speaker sir, Ministry, we are talking of Union Ministry of External Affairs. I was following up a case of lot of a child. Tenka हे मेळना कितें tenka passport मेळना 18 जालें आनी कितें 2-3 cases I have taken. I think the Chief Minister should speak. जायत जाणांन उल्लेख केली कितें म्हणून की after the MP election कांय जावपा ना म्हूण all those surrender certificate cases of OCI and all that fortunately have been cleared. Or the Chief Minister should make a statement on that because there was so much. Even these cases, the license, teka passport मेळना तें. I have been following up of 2 people. One is Kaden Vaz and another is Samira Maria Rodriguez. She came all the way to India to get her passport. But by the time she went back, already permission is given to have a passport renewal abroad. Ata this is a feather in the cap of the government. उलोवपा जायत जाता पूण एप्रिशिएट करपा म्हणटा तें जायना कित्याक MP इलेक्शनाक जायत उलयले की हें जावपा ना आनी जायत उलयले बट फायनली इश्यू पळय आहा I want to see what is nice is what is nice, what is wrong is what is wrong. Like for example drugsaचे wrong, but here the government is right in doing all these things. आता talking about MEA circular, जे circular Indian citizenship आहा तेंकाय त्रास जाता. Just see how best you can solve these issues as far as these issues are concerned. कित्याक आमी गोंयकार पळय आहाय ते जायते भावांक त्रास जाले जायते. There are a lot of issues. आतां कजिनोची उलयता आसतना I have always been speaking about casinos उलयता आसतना I would request the Chief Minister, henceforth when you give more licenses, just see that you auction the license. Licenses cannot be given without auction. At least the state will profit from it. Somewhere down the line, we have to have some game-changing systems in place for the state. What about all the raids? What about any raids that have been conducted? They are using extra area. They have been given areas. They are charged on the area. Are they following all rules? Are they saying that it is all under wraps, whether the licensing, aditu free zala, offshore and onshore zala ha. Gambling Act munto, I have been on record today, again I am saying, Gambling Act munto, it is an anti-gambling act. It cannot become a gambling act. That's why we have to see that the state doesn't have a gambling rule in place instead of the anti-gambling act. I have been raising all these issues right from the beginning. Till today I have not changed. Traffic management penalizing of drivers. I have said that the police should have a system in place for the licensing. That it should be nobody should be, there should be no interference from any politics. Even the RTO wants, he has to go by the app to get the license. Drunken driving, I have spoken. I would request the police to identify black spots where accidents take place. Accidents, wherever accidents are taking place, try and take steps to see that whether the road is not okay, what is happening, why are the accidents happening, particular points. At least identify some points and give it. Because trafficking of girls, it is happening, and we want a statement from the Chief Minister to say that it is that he's taking steps to see it doesn't happen. Ata drugsachi ulayta asthana, see how many cases. It's okay. You will say that the detection is high. How about the prevention? What steps you are going to do to prevent? Whether you are going to stop this menace, whether you are going to have a system in place for all these. Because the drugs, it has become something which has been, changing even the scenario. We are talking of, having what do you say, Amgeli, what is the tradition, what is the nature of Goa. Even topography and they change with these things. Speaker sir,
Talking about PWD ji उलयता आसतना I just want to tell the Chief Minister, I want to congratulate him and thank him for taking up works. All these 3-4 years, no PWD, I was not able to take works from me in my constituency. I want the PWD, now that works have been taken up, I want a strong warning to the contractors that under any circumstances, any work that gets spoiled or other substandard जाता तेजे action जावं जाय. आमगेले आल्ले बोरी रोड जाला तेजे आतां already it was taken. If you want, I'll take the name Nayar म्हणलो contractor. Now he has already surface वचपा लागला एक season जाला. I want him to be, I want action, I want this road to be cleared and done. I want it to be put into proper this ड्रग्स restaurant. खंय आतां तुका खबर आहा म्हणटा मरे पुलिसांक धाडटा हांव तुज्या घरा कडेन Yeah. तूं सांग तांकां Action जावपा जाय तेजेर speaker sir. न्ही बट तूं जे आहा पळय न्ही हांव तुज्या घरा कडेन धाडटा हांव एंटी नार्कोटीक सेलांतल्या एका तूं ते वेंदी इश्कोला सांगतालो तूं खंयचे खंयचे ते दाखय तांकां एक्शन घेवन जाल्यार हांव पळयता Okay, okay. एंटी नार्कोटीक सेल तेज्या घरा कडेन धाडपा जाय ना नार्कोटिक्साचे जावपाकूच जाय एक्शन जावपाक जाय स्पीकर सर. टॉकिंग अबाउट PWDचे उलयता आसतना कॉन्ट्रॅक्टर्स जावं PWDचेर आमगेलें जें काम जालां I want to in fact tell the Chief Minister that I want to congratulate him and tell him that see that good work is done, because we want to see that fire services, I think some rules have been changed, RRs have been changed. We need to have, we cannot have RRs to promote lower stuff to, आणि आमगे थोडे भुरगे थिंगा RR सारकेल नाय मो प्रिवियस तुगेले हेणे डायरेक्टरान RR सारकेच केला मो थोड्यांगे हें जाला हा तेंगे हें जाला ना. स्पीकर सर रिस्क अलावन्स तेंगे आहा रिस्क अलावन्साचे तेंगेले हें जालो हा तेंगेले इश्यूज आहाय तेंका रिस्क अलावन्स मेळना मो. आता फायर सिजाची उलयता आसतना I just want to raise one more point. I will not take more time. Mock drills पड जाता. I want the Chief Minister to conduct mock drills even in private buildings. Are the fire systems in place? हाले big residential units आहे तितू fire, if there is a fire takes place, if the staircase gets blocked, एक पाटी side staircases, fire escape staircases are locked. In case of a fire, are they going to Because डिमांड्स इतक्या म्हाका निदान 6:45 तरी दिवपा जाय बट 7 इज मॅक्झिमम आय डोंट नो Speaker, one last point, एकूच point. 7 ते 8 You can have minimum a, 1 hour is required. for emergency, हांव आनी मागीर आन्सर कितें करतलो तर तूं एक दोन मिनटांत सोंपें एक मिनिट I 7 didn't ते 8 एक आन्सर take, हांव आन्सर कितें करतलो Speaker sir, 7-8 मिनटं देऊन गेले. I think I didn't take 10 minutes. Check my time. Just one point. Other emergency services along, if we can have, we have got helicopter services or something. If we could have some service which should help, it should help the fire also. It could be when the fire takes place. All we could have one chopper in place for, for these services. Thank you, Speaker sir. So, Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand. Speaker sir, म्हाका टायम दिवचो. आतांच जो निलेश बाबान सांगला की BSc मिटिंगेक डिस्कस जाल्ले की पार्टी लिडर जो आसा पार्टीक 30 मिनिट्स मेळटले म्हणून. सो तेज्या प्रमाणे म्हाका टायम दिवचो, कारण कितें आसा आमकां ऑपोजिशनाक टायम मेळोंक जाय, रुलिंगाचे मागीर उलयत रावता. स्पीकर सर, हांव स्टार्ट करता फायनान्स डिपार्टमेंट. स्पीकर सर ना ते स्पीकर सर अपोजिशन काँग्रेस एज पर BSc डिस्कशन आमी म्हाज्या फुडें आतां 3 जाण उलयले. स्पीकर सर हांवें टायम डिवायड करून जेन्ना घेवपाक जाय. बटन प्रेस केलो म्हाज्या फुडें 3 जाण उलयले. दिगंबर उलयलो, एलेक्स उलयलो, 5 मिनटां आमकां उलोवंक जाय न्हू स्पीकर सर. 10 मिनटां दिवपा जाय. स्पीकर सर म्हाजो पयलो जो डिमांड घेवंक सोदता तो डिमांड नंबर 32 फायनान्स. स्पीकर सर, फायनान्स डिपार्टमेंट आमची शिरगांव पालेम ही पंचायत आसा, पंचायत घर आसा. आतां 2019 24 तारखेक वर्क कमेन्समेंट जालें आनी तेन्ना एक हें येयलो की होल्डार दवरले, काम जें आसा तें होल्डार दवरलें. कित्याक लागून लोकसभा इलेक्शन आसा म्हणून. स्पीकर सर, तेज्या फुडें जें आसा तें परत डिले जालें आनी तितून रिजन कांय ना, अनवॉन्टेड रिजन. स्पीकर सर, मागीर फुडें जेन्ना आमी वयता परत डिले जाले तितून आतां स्पीकर सर डिजायन ऑफ फावंडेशन जें आसा तेका लागून पेंडींग दवरलें. स्पीकर सर, ह्या जो शिरगांव पालेम हें पंचायत घर आसा तेका 3 फावटी फावंडेशन स्टोन घातला. हांवें घालूं ना तो तुमी घेतलेलो पळय तेणें घातलेलो 3 फावटी फावंडेशन स्टोन. आनी आजून पर्यंत स्पीकर सर हांगा डिले हो प्रोसिजर हो चालूच आसा. आनी स्पीकर सर, आतां सद्याक कितें आसा, कन्सल्टंट ना म्हणून खंय ना खंय डिले जाले. परत कॉन्ट्रॅक्टराक आतां स्पीकर सर आतां एक हें केलां, म्हणजे एक कॉन्ट्रॅक्टर पयलू चाललो तेका फोरक्लोजर दिलो, मागीर दुसरो कॉन्ट्रॅक्टर येयलो. आनी आतां स्पीकर सर म्हटल्यार सद्याकची परिस्थिती अशी आसा की आजून पर्यंत जो कॉन्ट्रॅक्टर आसलो परत तुमी कन्सल्टंट नेमलो. आतां कन्सल्टंट स्पीकर सर परत नेमता
आतां हितून कितें आसा स्पिकर सर, जो पयलींचो कन्सल्टंट आसलो आतां परत हाडला आनी त्या कन्सल्टंट आतां एक हें केलां की 15 दीस ताका मीन्स 15 दीस जाले एक एक्सटेंशन दिल्लो आसा, जो हेका कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका एक्सटेंशन दिला टील 31 डिसेंबर 2024 कंप्लीट करपाक काम. आतां GSIDCचे स्पिकर सर कॉन्ट्रॅक्टराक लेटर गेला की तेणेन जें काम आसा तें बंद दवरपाचें. आतां स्पिकर सर हे जे काम आसा हे बंद दवरलें, आतां फावंडेशन स्टेजीचेरूच पावला, हे केन्ना कंप्लीट जातलें? डिसेंबराचे 31 तारखेक कंप्लिशन म्हणटा. सो म्हाका दिसता सीएमान हेजेर लक्ष दिवपाक जाय. हांव कितलेशे फावटी सीएमाकूय मेवला आनी डिपार्टमेंटांनी वचून सांगलेलें आसा आनी हेजे खंय ना खंय डिले जाता. हांव मुद्दम स्पिकर सर मागता की हे बेग्यानच्या बेग्यान हे आमचें जें काम आसा तें कंप्लीट करून घेवचें आनी सीएमान एश्युरन्स दिवपाक जाय की हे 31 डिसेंबर म्हणटा त्या टायमार कंप्लीट जातलें म्हणून. स्पिकर सर तशेंच GMC अंडरपास हो अंडरपासाचेर आमी मिटींग घेतली, सीएमाकूय मेवले, बाकीचे डिपार्टमेंट ऑफिसराक घेतले आनी सायड इन्स्पेक्शनूय केले. आतां तो अंडरपास आसा अजून पर्यंत पेंडींग आसा डिसिजन की कोण तो टेक ओवर करतलो, तें अजून पर्यंत नोटिफिकेशन कांय येवंक ना. आनी स्पिकर सर थंय पावर सप्लाय कोण हँडल करतलो, कितें फुडें कितें आसा तें अजून पर्यंत जाल्लें ना. स्पिकर सर खंय ना खंय थंय CCTV आसा, शॉप्स आसा, ही शॉप्स बंद आसा. स्पिकर सर जायना ना ती शॉप दिवची आमकां, आमी भुरग्यांक लावन चलोवपाक लायता. ही जो गव्हर्मेंटाचो हें आसा तो खंय ना खंय यूज जावपाक जाय. सो हेज्या बाबतींतूय आमकां रिप्लाय जाय स्पिकर सर. स्पिकर सर तशेंच आतां कितलीशी फायनान्साची कितलीशी आमची जी फायल आसा ती डिले जाता. डिले कारण कितें आसा, आतां जाय तेन्ना G20चे जाय जावं स्मार्ट सिटीचे जाय जावं हे इफीक लागून जाय तेन्ना तुमी एक्सपेक्ट अप्रुवल दिता. बट आमची जेन्ना आमी 7 जेन्ना हें पळयतालो जो कॉलेप्स जाला, रिटेनिंग वॉल कॉलेप्स जावन रोड कॉलेप्स जाला, 1 वर्स जालें स्पिकर सर, तो बंद जाला आनी एका पोस्ट फॅक्टर दिवंक ना. ते नॉर्मल प्रोसिजरान चला. तसोच ओल्ड बांबोलीम आमचो रिस्टेटमेंट ऑफ रोड आसा तोय असो सेम जाला स्पिकर सर, अजून पर्यंत तेजें काम जावना, थंय लोकांक त्रास जाता. सो स्पिकर सर जेन्ना असली कामां आसा जी प्रायोरिटीचेर घेवपाक जाय ती पोस्ट फॅक्टर घेयना. सो हेका लागून खंय ना खंय म्हाका दिसता सीएमान जाप दिवपाक जाय. स्पिकर सर दुसरो डिपार्टमेंट आसा तो फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसीस, डिमांड नंबर 26. स्पिकर सर ह्या फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसीस हांवें एक डिमांड केल्लो, तो म्हणजे आमच्या सांद्रे मतदारसंघात एक तर GMC कडेन नाल्यार गोवा वेल्या जावं खंय तरी आमच्या सांद्रे मतदारसंघात फायर टेंडर हें दिवचें म्हणून. आनी सीएमान आमकां एश्युरन्स दिल्लें की फायर टेंडर हें स्टेशन करतलें म्हणून GMC कडेन. आतां स्पिकर सर आतां एका जाल्यार 1 वर्स जायतलें, अजून पर्यंत स्पिकर सर हांगा फायर टेंडरूय हें डिप्लॉय जाल्लें ना. सो म्हाका सीएमा कडल्यान एश्युरन्स जाय आनी परत रिप्लाय जाय कित्याक लागून जावना तें. कित्याक हो जो एरिया आसा प्रायम एरिया आसा आनी ह्या प्रायम एरियान आमकां फायर स्टेशनाक फायर टेंडर जो ना कारणान खूब इशू जाता. स्पिकर सर फायर फायटर्स जे आसा हांकां इन्शुरन्स हें प्रोवायड करपाचो आमी डिमांड केल्लो. हेच्या पयलीं हांव मागता सीएमा कडेन कित्याक तांकां इन्शुरन्स ही फेसिलिटी ना. सो इन्शुरन्स फेसिलिटी प्रोवायड करची, तशेंच लेटस्ट सेफ्टी गियर्स हे प्रोवायड करपाचे लेटस्ट जे आसा ते, आनी मॉडर्न इक्विपमेंट. आतां स्पिकर सर कितें जाता तांचे इक्विपमेंट केन्ना केन्ना लागना, मागीर दुसरे आमकां इक्विपमेंट यूज करचे पडटा. ते इक्विपमेंट अपग्रेड करून तांकां मॉडर्न इक्विपमेंट दिवचे. स्पिकर सर तशेंच आतां रिसंटली एक हें जाल्लो आसा, म्हटल्यार एक मॉडर्न फायर टेंडर ही गाडी घेतलेली. आतां ती गाडी स्पिकर सर रिपेर केली, डिपार्टमेंटान रिपेर केली आनी जी आतां हांगा आसा खंय पणजे हेडक्वॉर्टरान आसा. आतां स्पिकर सर ही डिपार्टमेंटान जेन्ना रिपेर केली तेका टॅक्निकल जो स्टाफ आसा, टॅक्निकल स्टाफ हांगा कांयच ना, हे भायरसून हांगा हाडचो पडटा आनी ताका रिपेर करची पडटा. आतां रिपेर केले तेन्ना 13 लाख हो खर्च जालो स्पिकर सर. आनी 13 लाख खर्च जालो तरी पूण आतां 15 दीस फाटची गजाल स्पिकर सर, थंय परत जी आसा ती ब्रेकडावन जाली. दोनापाल एक हें कॉल येयल्लो तांकां, त्या कॉलाक गेला तेन्ना ब्रेकडावन जाली. सो आतां ती स्पिकर सर ओडून हाडून ती फायर स्टेशनाच्या भायर मिन्स हेडक्वॉर्टराच्या भायर दवरिल्ली आसा. सो हें जे मेंटेनन्स आसा स्पिकर सर हे कोण पळयतलो. सो हेजी जी जॉब आसा तो म्हाका दिसता सीएमान दिवपाक जाय. स्पिकर सर तशेंच आमची ओल्ड गोवा फायर स्टेशन जे आमकां लागता, आतां ओल्ड गोवा फायर स्टेशनान स्पिकर सर जो स्टाफ आसा तो कमी आसा. एज पर LQ नंबर 16C एक्चुअल सँक्शन स्ट्रेंथ आसा ती 32 आसा आनी टोटल प्रेझंट स्ट्रेंथ ही 6 आसा. म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतले जे कमी स्टाफ आसा ते ऑलमोस्ट 6 कमी स्टाफ जाल्ले आसा. म्हटल्यार आयज सीएमान एश्युरन्स सीएम म्हणटा कितें एक रिप्लाय आसा तितून सांगता कितें आमकां ओल्ड गोवा नियरस्ट हें फायर स्टेशन आसा म्हणून. हांगा 6 म्हटल्यार हाफ द स्ट्रेंथ ना. सो केन्ना पर्यंत सीएम दितलो आमकां रिप्लाय जाय स्पिकर सर. तशेंच स्पिकर सर आमी 2 इन्सिडंट आमच्या सांद्रे मतदारसंघात जालेत. एक म्हणजे मंडूर हांगा गांवांत फायर जो फॉरेस्ट फायर म्हणटा पळय ते जाले. मंडूर ह्या गांवांत फॉरेस्टाचेर उजो लागलो आनी दुसरो जालो तो दांडी हांगासर मँग्रुजाचे.
आतां मँग्रुव्ज फॉरेस्टाकूय उजो लागलो आनी हो उजो जो आसा तो गेल्या त्या सामारान 2023च्या सामारान लागलो. आतां स्पिकर सर समरान उजो लागलो आनी ताका एक सबस्टन्स जेली टायप सबस्टन्स जाल्ले सीएमान आयकून घेवचें आं. जेली टायप सबस्टन्स घालून थंय उजो पेटयलो स्पिकर सर आनी तो उजो पेटयलो आनी तेज्या नंतर आमी ते जेली टायप सबस्टन्स पासून दिलो दोनूय कडेन सेम आहलो कित्याक लागून तो उजो पेटोवन हे जे दोंगर आसा आमचे ते सोंपोवपाक सोदता. सो आमी तो जेल टायप सबस्टन्स दिलो मात आजून पर्यंत तेजी इन्क्वायरी कांय जावंक ना. जो इन्सिडेंट आसा हे कितें सबस्टन्स कसो उजो पेटयता आनी कित्याक लागून पेटयता हेजेर कांयच रिपोर्ट आजून पर्यंत जावंक ना. सो सीएमान हेजेर आन्सर दिवपाक जाय आनी हो रिपोर्ट केन्ना येतलो हेंय सांगपाक जाय स्पिकर सर. स्पिकर सर आतां हांव वयता PWD पब्लीक वर्क्स डिमांड नंबर 21. आतां स्पिकर सर रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर हो खूब गरजेचो आनी आमी पळयता गोंयभरान जो सब स्टँडर्ड कामां चल्ल्या गोंयभरान म्हटल्यार जेन्ना हॉट मिक्सिंग आमी पळयता त्यो हॉट मिक्सिंगार एक पावस पडलो म्हणटकूच हॉट मिक्सिंग वयता. आतां इतली सब स्टँडर्ड तुमी पळयता आसा रिटेनिंग वॉल्स कंपाउंड वॉल्स जी रिटेनिंग वॉल्स बांदले आतां तुमी पेडण्या पळया आमच्या कितलेशे कडेन अशे इश्यू जाल्या की रिटेनिंग वॉल्स कोलॅप्स जाल्ल्या. जो लेवलिंग ऑफ रोड आसा तो लेवलिंग ऑफ रोड सारको ना. सो इतली सब स्टँडर्ड वर्क्स आयज गोंयभरान जो PWD डिपार्टमेंट चुरता आनी तेजो जेन्ना हॉट मिक्सिंग करता जो रोड करता तेन्ना रायट म्हणून एजन्सी आसा ती येता एजन्सी आनी तेणी चॅक करपाचें आसता. आतां हांव म्हणटा ही एजन्सी करता कितें सीएमान हेजेर आन्सर दिवपाक जाय. ही एजन्सी करता कितें जेन्ना हॉट मिक्सिंग जो केलो हॉट मिक्सिंग रोखडोच एक पावसान आतांच केल्लो 1-2 म्हयन्या पयलू केल्लो एक पावसान तो वयता म्हटल्यार उरला तरी कितें स्पिकर सर 5-5 वर्सां उरपाचें आमी उलयता मात ते 5 वर्सां न्हू 1 वर्स तरी उरोंक नाका. स्पिकर सर हेजेर खंय ना खंय म्हाका दिसता सीएमान आमकां एश्युरन्स दिवपाक जाय की आपूण एक्शन घेतलो जावं ती रायट एजन्सी कितें करता काय ती भितल्या भितर कितें भानगडी करता काय कितें हो प्रश्न जाता स्पिकर सर. कारण भानगडी केल्या शिवाय हें जायना स्पिकर सर. तशेंच आतां आमी पळयता की बांबोलीम फुलांचो खुरीस आनी कॅटल पास मोयता ह्या दोनूय आमी मागलेली रिक्वेस्ट केली सीएमाक की हांगा बेगांच्या बेगीन जावपाक जाय. आतां पेरेस्ट्रल ओवरब्रीज जो आसा तो रिटेंडरिंगाक गेल्लो म्हणून आसा आनी प्रोसेस ऑन थर्ड कॉलाचेर पावला. सो हो म्हाका दिसता बेगांच्या बेगीन करून घेवपाक जाय हेजे एश्युरन्स आमकां दिवचे. तशेंच आमी कॅटल पास मागतात तेजें प्रिपेरेशन ऑफ DPR स्टेजीचेर आसा. आतां स्पिकर सर हांगा कितलेशे एक्सिडेंट जाल्या आनी एन्युअल रिपोर्टान पासून रोड सेफ्टी एन्युअल रिपोर्टान पासून ते सांगला की हो जो कॅटल पास आसा तो जावपाक जाय म्हणून. सो हेजो आमकां एश्युरन्स जाय की केन्ना पर्यंत हें कंप्लीट जातलें. स्पिकर सर तशेंच हांव मुद्दम विचारपाक सोदता सीएमा कडेन की आतां बांबोलीम जो स्ट्रेच आसा बांबोलीम टू शिरगांव सर्वीस रोड आसा आनी मेर्शी टू बांबोलीम हो सर्वीस रोड आसा. हे दोनूय सर्वीस रोड 2 वे आसा काय सिंगल वे आसा हे आतां खूब जाणांक कन्फ्युजन जाला. लोक परत विचारता की 2 वे आसा काय सिंगल वे आसा. सो हें कन्फ्युजन क्लियर करचें आनी सांगचें की बाबा दोनूय कडेन 2 वे आसा काय सिंगल वे आसा ती. स्पिकर सर तशेंच आतां तुमकां खबर आसा की गोंयान सेंट फ्रांसीस झेवियराचो एक्सपोजिशन जावपाचो आसा ह्या वर्सा आनी ह्या वर्सा आमी कितलेशे रिक्वेस्ट घातल्या ते आनी हांव सांगिना सगळे सांगिना पण हांव कितें करता हांव हे सगळे जे डॉक्युमेंट्स आसा हे दिल्ले आसा. सो हांव मागतां की जितले रोड्स आसा ह्या हितून आमच्या सानेंद्र मतदारसंघात कितलेशे लोक हे सायडीच्यान येतले. सो हे रोड्स जे आसा ते बेगांच्या बेगीन बिफोर नोव्हेंबर स्टार्ट हे कंप्लीट जावपाक जाय. सो हे बेगांच्या बेगीन करून घेवचे आनी जी कमिटी बसयल्या कित्याक तेजे नोव्हेंबरान आमचे फादर आग्नेलाचें फेस्त येता. सो तेन्नाय ती नोव्हेंबरांत चालू जातली. सो तेज्या पयलू सगळे जी कामां आसा ती पेंडींग सगळीं कामां कंप्लीट करून घेवची. स्पिकर सर तुमी पळयता आसतलो जो एक्सिडंट्स कंप्लायन्स रिपोर्ट ऑन रोड स्पिकर सर हो कंप्लायन्स रिपोर्ट जो आसा तेजेर आमी LAQ घातलेले आनी तितून LAQन आन्सर येयला नॉर्थ गोवान 886 आनी सावथ गोवान 151 आसा. आतां स्पिकर सर कितलेशे जे डेंजर झोन्स आसा ते आजून पर्यंत कंप्लीट जावना कंप्लायन्स केल्ले ना. सो म्हाका दिसता हे सीएमान एश्युरन्स दिवपाक जाय हावसात की हे केन्ना पर्यंत कंप्लीट जातले कित्याक व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी हो कंप्लायन्स करिना जाल्यार हेजे फुडें आनी खुबशे एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसा. स्पिकर सर आतां खूब व्हडलो इश्यू जो आसा गोंयान तो चल्ला. आतां कोणानूच तो इश्यू आजून पर्यंत मांडूंक ना तो म्हणजे पार्किंग. आतां स्पिकर सर पार्किंगाचो इश्यू आयज गोंयान कितल्योश्यो गाड्यो आतां पणजे तुमी RTOन वचा ऑलमोस्ट म्हयन्याक म्हाका दिसता 1000 भर तरी गाडयो रेजिस्टर जाता. कितलेशे ट्युरिस्ट येता आख्खे गोंयचे तुमी पळयता सगळे RTOन कितल्योश्यो गाडयो म्हयन्याक रेजिस्टर जायत रावता आनी कितल्योश्यो गाडयो ट्युरिस्टांच्यो ह्यो येता गोंयान. आतां हो पार्किंग इश्यू हो कितें हांव एक अनऑफिशियली एक सर्वे जाला तितून स्पिकर सर अशें आसा की ऑलमोस्ट 50,000 स्क्वेअर मिटर एक म्हयन्याक लागता म्हणजे जागो लागता. सो अशी समज स्पेस आसा आयज प्लॅनिंग कितें केल्या डिपार्टमेंटान कितें प्लॅनिंग केल्या हेच्या बाबतींत कित्याक कॅरिंग कॅपेसिटी फॉर पार्किंग पणजेन तुमी वचून पळया पार्किंग मेळटा काय कितें. आयज व्हडलीं व्हडलीं मॉलां येता
पणजे तुम्ही पाट्यार वचून पळय आतां व्हडलीं मॉलां येता थंय फाल्यां स्पिकर जर पार्किंग मेळटली काय कितें हो व्हडलो प्रश्न पडटा आमी हांगा पर्वरी पळया पर्वरी पार्किंग मेळटा काय कितें हो प्रश्न पडटा आतां तुमी पळयता सर सांताक्रूज आमी जेन्ना वयर वयता तो सामको एमर्जन्सी रोड सर्वीस रोड जो आसा सांताक्रूज तुमी लेफ्ट हँड सायडीन एक कन्स्ट्रक्शन दिलां आनी ताका स्पिकर जर पार्किंग पासून सारको सारको तुमी पळयता आसतलो जो CCD आसा तेच्या आयल्यान नवी बिल्डींग येता व्हडली बिल्डींग येयली आतां स्पिकर जर रस्त्याक तेकोन NH 66 व्हडली कन्स्ट्रक्शन तुमी दिलें ताका पार्किंग आसा की कितें कितली पार्किंग आसा स्पिकर जर कित्याक थंय आयज शॉपां येतली शोरूम येतले कितें आमकां खबर ना मागीर कितें जाता स्पिकर जर रस्त्यार पार्किंग करता तसो सेम थिंग जाला GMCन थंय पार्किंगाचो प्रॉब्लेम आसा सो पार्किंगाक लागून कितें स्टडी केल्या ही सीएमान आमकां सांगपाची कारण आजून पर्यंत म्हाका तरी दिसना की कितें स्टडी आसा पार्किंगाक लागून आनी कितली पार्किंग आमकां गोंयांत लागतली हेजो आमी प्रोसिजर कितें करतलो लोकांक गाडी घेतना कशी आमी फेसिलिटी करूंक शकता हें आमकां सांगचें स्पिकर जर तशेंच आमी GMC वाठार आमकां पडटा हांव सीएमा कडेन मागतां की GMCन पार्किंग फेसिलिटी ही करची आनी आमकां बरे पैकी म्हणजे सगळे गोंयभरांतले लोकांक पार्किंग सारकी करपाक मेळटा अशें जावचें स्पिकर जर फुडें जेन्ना हांव हें करता तेन्ना PWDचें उदक आतां उदक हें खूब गरजेचें जगपाक उदक जाय आतां हांव मातसो इल्लेशें उदक पिलो ताव मातसो सुकलो आतां हो ताव सुकलो म्हणटा पळय हर घर जल हे घोशणा जी आसा ही आमच्या गोंय सरकारान केली आनी हर घर जल घोशणा केल्या नंतर हांवें प्रश्नूय घातलेलो सीएमान एक उत्तर दिल्लो म्हाका की गोंयांत प्रत्येक कडेन हर घर जल आसा आनी समज ना नाल्यार आपणाक तूं नांवां दिया आनी तेंचे हावज नंबर दिया स्पिकर जर आयज हे सगळे नांवां ही आख्खी फायल रेडी केल्या नांवां अलॉंग विथ नंबर आनी स्पिकर जर पयलूच जो आसा हे तुमचे गांवडोंगरी गांवचे आसा कावरे विलेजीचे आनी अशे बाकीचे कितलेशे तालुक्यांचे कितलेशे गांवांतले हो टोटल डेटा सो हांव मुद्दम टेबल करता आनी हांव एश्युरन्स मागता सीएमा कडेन की 15 दिसां भितर जशें तेणें सांगलें की 15 दिसां भितर हांकां कनेक्शनां दितलो जी PWDची कनेक्शनां ना ही मेळटली ही आशा बाळगिता आनी 15 दीस जाले नंतर हांव थंय वयता आनी पळयता खरेंच तांकां उदक मेळलां काय ना तें हे जर खरेंच ना तांच्यांनी फॉर्म भरपाक जाय तांच्यांनी डॉक्युमेंट दिवपाक जाय नाल्यार कोण तरी बेश्टच बांदतलो आनी म्हणटलो कनेक्शन ते जावचें तुम्ही जशें एश्युरन्स दिले तुमच्या स्टाफाक धाडा तुमच्या स्टाफाक धाडा जे PWD इंजिनियर्स आसा तांकां धाडा तुम्ही सगळे डॉक्युमेंटेशन करून घ्या तांकां सगळे रावले सगळे डॉक्युमेंटेशन करतले एकदा सांगता हांव ग्रामपंचायतीन आमचो PWDचो इंजिनियर म्हणून बसतलो तितक्या लोकांक हांव तारीख सांगता तितक्या लोकांक कळून तेंच्यांनी थंय आपले डॉक्युमेंट्स घेवन येवचे फॉर्म भरून घेतले आनी तेंच्यांनी रितसर कितें आहा पण ताका कनेक्शन दिता 15 दीस जाल्या नंतर आयज 7 तारीख आसा 15 दीस जाले म्हणटकूच हांव वयता आनी पळयता जशें एश्युरन्स दिलें की तांकां उदक गावला पायपलायन गावल्या वॉटर सप्लाय जाल्या हय काय ना ती स्पिकर सर हांव 15 दिसाचें सांगना कारण म्हाका सारकी स्थिती कितें ती खबर ना स्पिकर सर हांव चॅक करूंक लायता हांव मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 1 म्हयनो घेता पण पंचायतीन तेंच्यांनी सगळे फॉर्म भरून दिवचे पडटले तेंय सांगता हाजो मनीस मॅक्झिमम सोमार दीस वचून त्या ग्रामपंचायतीत बसतलो सोमार दीस तुज्या लोकांक धाड थंयसर 15 दिसांनी हांव वयतलो प्रत्येक गांवांनी जेंचे म्हाका सांगलां हांव वचून पळयता मेळटा हे एल्टनाचेय गांव आसा थोडे तितून तुजेय आसा 1 म्हयनो आसा स्पिकर सर फुडें आमी कित्याक टायमूय कमी आसा स्पिकर सर तशेंच आमी जेन्ना पळयता सानांद्रे मतदारसंघात आमी पायपलायनीचे हें घातलेलें आसा स्पिकर सर आमी ऑपोजिशनाचे उलोवपाक आतां फुडें स्पिकर सर कितले डिमांड आसा आनी फुडें होमाचे बीन आसा एक 10 मिनटां दी स्पिकर सर हांव करता स्पिकर सर आमी सानांद्रे मतदारसंघात शिरगांव पायपलायन घातल्या ती कंप्लीट जावपाक जाय नेवरा पायपलायन आयज एक्सपोजिशन आसा आनी ती पायपलायन आसा ही बेगीन कंप्लीट जावपाक जाय तशेंच भाटीम दोंगरी गांवांत हांगा पायपलायन आसा ही कंप्लीट जावपाक जाय स्पिकर सर तशेंच वॉटर टँक इन्फ्रास्ट्रक्चर GMC बांबोलीम हांगा स्पिकर सर हांव विजीट केल्लो तुमी पळयल्यार सामकें बेजार जातलें की कितें परिस्थिती जाल्ली आसा ती आजून पर्यंत कापेत कितें घातलें दिसता आनी कांय करूं ना सो ते बेगांच्या बेगान करून घेवचें तशेंच दोंगरी मंडूर ह्या दोंगरी आनी मंडूर 2 वॉटर टँक्स आसा ह्यो अलॉंग विथ द अल्ट्रासोनीक फ्लो गेज मिटर हे घालचे ही आमी मागणी करता आनी गेले ते फावटी डिमांड केल्लो आमी स्पिकर सर तशेंच आगासायम आनी नावशी टँक ज्यो आसा त्यो ऑपरेशनल जावच्यो तेंची तारीख जावपाची येयल्या सो त्यो बेगांचे बेगीन ऑपरेशनल जावच्यो आनी तशेंच 5 MLD आमकां दिता म्हूण सांगलेलें फ्रॉम सालावलीम डॅम आजून पर्यंत स्पिकर सर आमकां मेळोंक ना सो हे एश्युरन्स आमकां स्पिकर सर सीएमा कडल्यान जाय आनी MLA लार्ज स्कीम ज्यो आयज कितें जाला स्पिकर सर एवरी टायम आमी उलयता मात कितें जाता डिले जाता आनी स्टाफ स्पिकर सर म्हाजे होमाचें उरला व्हेरी इम्पॉर्टंट ना म्हाका आनीक 5 मिनटां दिया हांव करता 5 मिनटां दिया हांव करता कंप्लीट स्पिकर सर 5 मिनटां दिया तुमची माहिती सांगता 8 पर्यंत जाणा स्पिकर सर एकूच 5 मिनटां नाही ऐका सांगता मुख्यमंत्र्यांचे ते स्पीच सुद्दां म्हणजे रिप्लाय सुद्दां ना 8 पर्यंत सोंपपाक जाय
स्पीकर सर हांव 5 मिनटान सोंपयता. स्पीकर सर जी MLA LED हें आसा प्रोजेक्ट आसा ते बेग्याचे बेगीन आमचे कंप्लीट करचे, पेंडींग उरले खुबशे. आनी बिल्डिंग्साच्या बाबतींत बिल्डिंग्सांनी स्पीकर सर आमची GMC क्वॉर्टर्स जे आसा ते बांदून घेवपाक जाय, मेंटेनन्स जाय स्पीकर सर. तशेंच आमचे मंडूर हेल्थ सेंटर आसा तेजे क्वॉर्टर्स जे आसा तेय मेंटेनन्स जाय. सुलाबाट GPS जे आसा मंडूर सुलाबाट GPS प्रायमरी स्कूल आसा ते बांदून घेवपाक जाय. मंडूर मार्केट कॉम्प्लेक्स जे आसा हें बांदून घेवपाक जाय. तशेंच गव्हर्मेंट स्कूल पालेम आनी जे आसा ते बांदून घेवपाक जाय. गव्हर्मेंटाची जितल्यो गोंयभरांत ज्यो बिल्डिंग्स आसा ह्यो करून घेवपाक. स्पीकर सर लास्ट डिपार्टमेंट आनी स्पीकर सर एक लास्ट डिमांड हितून घेतात तो म्हणजे सिवरेज डिपार्टमेंटाचे स्पीकर सर MTS स्टाफ हे घेतलेले ऑर्डर बीन जाल्ली तांकां 2021 अजून पर्यंत तांकां घेवंक ना. सो स्पीकर सर तांकां बेगीन घेवचे. स्पीकर सर सानंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन कितलेशे एक्सिडेंट जाल्ल्या अंडर मोटर व्हेकल एक्सिडेंट जाल्यात ती स्पीकर सर ऑलमोस्ट 59 एक्सिडेंट जाल्ले आसा. आनी म्हाका दिसता हे हितून आमकां हॉटस्पॉट्स गावल्ले आसा. गोवा वेल्या बायपास, शिरगांव फ्लायओव्हर, मागीर होली क्रॉस CBI ऑफिस. स्पीकर सर एकूच लास्ट आमचो होम डिपार्टमेंट उरला. हांव मचकेत घेता स्पीकर सर. स्पीकर सर हें जालें. आतां हांव फुडलो जो डिमांड आसा तो पुलीस, विजिलन्स, होम आनी होमगार्ड आनी सिवील डिफेन्स. स्पीकर सर टिंटेड गाडयेचे आमी उलयले आनी टिंटेड गाडयेचेर अजून पर्यंत कांयच एक्शन जाल्ली. म्हाका CMA कडल्यान एश्युरन्स जाय की हेजी एक्शन जातली काय कितें, कित्याक आयज तुमी कितलेशे जाण टिंटेड गाडयो घेवन भोंवता. स्पीकर सर तशेंच होमगार्ड जे आसा तांकां रेग्युलायज करपाक जाय. उरलेले आसा तांकां आनी बेगांच्यान करचे. तशेंच स्पीकर पॉयंट काडल्या स्पीकर सर हांव मुद्दम थोडेच पॉयंट आसा ते काडटा. स्पीकर सर एक व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट जो म्हणजे जो इनलिगल जावं जो डुप्लिकेट सोरो आसा हेच्या बाबतींत स्पीकर सर हांव इनलिगल सोरो स्पीकर सर पॉयंट आसा ही CD आसा. स्पीकर सर ही CD आसा ही टेबल करता हांव. स्पीकर सर इनलिगल सोरो आयज जाता आनी पायी सत्तरी ह्या ठाणे गांवांत इनलिगल सोरो जाल्लो आसा आनी स्पीकर सर ह्या सोऱ्याक लागून कितलेशे जाण मेल्ले आसा. स्पीकर सर ताका लागून स्पीकर सर राव उरला. स्पीकर सर कितें आसा दी म्हाका. स्पीकर सर 4 मिनटां दी 2 मिनटां सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक टेबल करता. स्पीकर सर डिमांडाचेर उलयता आसतना हांव टेबल करता. स्पीकर सर माझे एकूच मिनिट तर दी. 1 मिनिट दी. होम व्हेरी इम्पॉर्टंट उरला. स्पीकर सर टायमूच दिना. टेबल कर म्हणून एकूच मिनिट दी. माझे उरला स्पीकर सर. येस CD स्पीकर सर CD आनी पेपर जी कंप्लेन आसा ती टेबल करता. एक्शन घेवपाची कारण हो जो आसा म्हाका CMAन सांगलेले की ते एकूय हे जो इनलिगल जावं डुप्लिकेट सोऱ्याचे हे जायना मॅन्युफॅक्चरिंग जायना म्हणून ही कंप्लेन आसा ही टेबल करता. स्पीकर सर लास्ट कट मोशनाक विरोध करपाक उबो रावला. एकूच उरला स्पीकर सर. एक प्रश्न घ्या स्पीकर सर. एक स्पीकर सर डिमांड आसा. आतां स्पीकर सर ड्रग्साचेर हांव उलयतां कित्याक ड्रग्स हो व्हेरी इम्पॉर्टंट टॉपीक आसा आनी ड्रग्स आयज गोंयभरांत चालू आसा आनी रेवा पार्टीज ह्यो ड्रग्साचे चालू आसा. आनी स्पीकर सर हांव एक लॉ मेकर हांव स्पीकर सर CMAक सांगपाक सोदता हांव वयतलो थंय ते जो हें जाता थंय वयतलो हांव ती कंप्लेन ज्यो आसा दितलो. म्हाका DGP कडल्यान सपोर्ट जाय कित्याक बाउन्सर स्पीकर सर बाउन्सर आसा हे पळय पार्टीज चालू आसा विथआउट कांयच परमिशन. हें हांव टेबल करता स्पीकर सर. हांगा न्यूज पेपराचेर लावड स्पीकराचेर आसा हे 10 नंतर तुम्ही लग्न करपाक दिना. मात हे लावड स्पीकराचेर जाय तशी पार्टी चालू आसा, ड्रग पार्टी चालू आसा आनी हांकां पुलीस पासून पुलिसांची स्पीकर जर टेस्टिंग जावपाक जाय. आयज टेस्टिंग जावपाक जाय ड्रग टेस्टिंग. आमी पळयता सोरो टेस्टिंग करता तसो ड्रग टेस्टिंग जावपाक जाय. पुलीस पासून इन्वॉल्व आसा. स्पीकर सर हे पासून टेबल करता. हे जे ड्रग्साच्या बाबतींत आसा स्पीकर सर हेजेर एक्शन जावपाक जाय. आमचो फुडाराचो भुरग्यांचो फुडाराचो प्रश्न आसा स्पीकर सर. आनी समज आयज हें जायना जाल्यार फुडें आमच्या भुरग्यांचो कांयच फ्युचर ना. हांव मागता DGP नेवो DGP येयला तेजे कडेन हांव वयतलो इंडिपेंडंट. आमच्या गोंयांत आसलेल्यो इव्हॅक्यू प्रॉपर्टीचें निर्मुलन करपाक लागून आमच्या सरकारान 2012 सालान एक बील हाडलें. हें बील एबॉलिशन ऑफ प्रोप्रायटरशीप टायटल्स अँड ग्रँट ऑफ लँड 2014. तेन्नाचे मुख्यमंत्री लेट मनोहर पर्रीकर, तेन्नाचे मयेचे आमदार मदन शेट हे तेन्ना कार्यरत आसले. त्यांच्या सरकारान हें बील हाडलें. BJP लेड गव्हर्मेंटान जें बील हाडलें हें सबंद गोंयकारां खातीर हाडलें आनी प्रामुख्यान तेजो फायदो आमच्या मया खातीर जालो. हेका लागून हांव आमच्या सरकाराचें अभिनंदन करता, आभार मानता स्पीकर सर. तशेंच आतांच्या गव्हर्मेंटान ह्या बिलान ज्यो सुदारणा केल्यो म्हणून आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे हांव आभार मानता स्पीकर सर. आयज आमकां गरज आहा ती आमच्या शेती विशय जी जमीन आमच्या मालकीची जावपाक जाय. हेका लागून अजून एक आमकां अमेंडमेंट हाडचें पडटलें
हांव मागता स्पीकर सर आमच्या सरकारा कडेन आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन जे आमकां 5 डॉक्युमेंटाचें बंधन घातलेलें आसा हे एका डॉक्युमेंटाक दिल्या नंतर ह्यो शेताच्यो सगळ्यो जमनी आमच्या ताब्यान येतल्यो अशें एश्युरन्स दिवचें स्पीकर सर. तशेंच हें जें बील हाडलेलें आसलें हे बिलाचे सगळ्यांक फायदो जाल्लो आसा आयज सनदी मेळ्ळेले आसा आनी हें जें बील जाल्लें आसा हें आमच्या भारतीय संविधानाचें म्हणजे इंडियन कॉन्स्टिट्युशनाच्या 9th शेड्युलान घालचें अशें हांव स्ट्रॉंगली डिमांड करता स्पीकर सर. जेणे करून हें बील खंय चॅलेंज जावचें ना असो हो एक प्रयास आमच्या सरकारान करचो अशें मागता स्पीकर सर. स्पीकर सर फ्रिडम फायटराच्या भुरग्यांक खंय तरी नोकऱ्यो मेळना हे 2013 पासून नवें रजिस्ट्रेशन जायना अशें म्हाका एक लेटर येयल्लें आसा. हेजेर सुद्दां सरकारान आमच्या विचार करचो आनी ज्यो नकळत कोणाची जर एप्लिकेशनां उरल्या पेंडींग जाल्यार ती ग्राह्य धरची आनी ह्या फ्रिडम फायटराच्या भुरग्यांक सर्वीस मेळपाक लागून न्याय दिवचो अशें मागता स्पीकर सर. स्पीकर सर PWD डिपार्टमेंटान जी कामां आमच्या मय मतदारसंघात केल्ली आसा ताका लागून ते रोड आसूं कलवड आसूं किंवा अन्य अनेक प्रकल्प आसूं त्या बद्दल हांव आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरांचे तशेंच आमचे सगळे स्टाफ PC SE सगळे ज्युनियर इंजिनियर सगळ्यांचे हांव मना काळजानसून अभिनंदन करता आनी तेंचे आभार मानता. स्पीकर सर जी डेव्हलपमेंट कामां जाल्लीं आहा तितून वेगवेगळे प्रकल्प आसा तशेंच आयज जो आमच्या साल्वादोर द मुंद चोडण ब्रिज जे जावपाचें आहा ताका जे 250 कोटीचे फायनान्शियल बजट जाल्लें आहा हे खंय तरी 2-3 वर्सां पयलीं जाल्लें पण आतां थोडे सुदारीत करचे पडटले आनी थोडेशे आनीक बजटांत पयशाचे अरेंजमेंट आमकां करचें पडटलें स्पीकर सर. म्हणून मागता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हें सुद्दां लक्षांत घेवन आमच्या ह्या जोडण साल्वादोर द मुंद ह्या ब्रिजा खातीर हेल्प करचें स्पीकर सर. तशेंच स्पीकर सर आमचे जे एकूच मिनट घेता आमचे जे फायर आनी इमर्जन्सी सर्विसीस आहा तशेंच पुलीस जे आसा हे बरें काम करीत आसात. फायर आनी इमर्जन्सी सर्विसीसांक योग्य त्या पद्दतीन आमच्या दिवचले सेंटराचेर एक वेहिकल जाय पडटली ती प्रोवायड करची तशेंच तांकां जे जनरेटर्स जाय पडटा ते प्रोवायड करचे अशें मागता स्पीकर सर. आमचे गोवा पुलीस बरें काम करता पण थोडेशे अलर्ट आनीक आसपाक जाय मोर डिसिप्लीन आसपाक जाय ते आनी दे शूड एक्ट प्रॉम्प्टली विदाउट एनी फियर. थँक्यू स्पीकर सर. श्री राजेश फळदेसाय. Speaker sir, I support demands listed for today and oppose cut motion. Speaker sir, हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता कारण आमच्या मुख्यमंत्र्यान जे म्हाज्या मतदारसंघान आमकां कितें पळय जाय तें आमकां सगळें अवेलेबल करून दिल्लें आसा. थोडीशीं कामां जी आसा ती हांव फॉरवर्ड म्हणजे प्रोसेस करीता. मुख्यमंत्री म्हाका सातत्यान सपोर्ट करता. फक्त म्हाजें एक मेन म्हणजे स्पीकर सर म्हाका उलोवपाक खूब जाय आयज 4 पेजी बरोवन काडलेले सकाळच्यान स्टार्ट केल्लें म्हणजे बरोवपाक. स्पीकर सर मेन म्हणजे आतां कितें माका थोडोसो टायम दिवचो कारण ना ओल्ड गोवा फेस्ताक लागून ओल्ड गोवा जे आमचे पुलीस स्टेशन आहा ते आमी लास्ट टायम आमी फावंडेशन घातलेलें पण ते खंय नाल्यार खंय कारणांक मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिला की आमी थंय मार्केट कॉम्प्लेक्स बांदया आनी आमी दुसरे कडेन पुलीस स्टेशन 4000 स्क्वेअर मिटर घेवन आमी ते करया म्हण तेका लागून ओके जाला आमी अंडरस्टँड जाला स्पीकर सर. त्याच बरोबर जो ओल्ड गोवा स्टाफ जो पुलीस स्टेशनान आहा तो खूब कमी आसा तो आमकां खंय तरी वाडोवचो कारण आमकां मोर देन 60-70 तरी स्टाफ आमकां एक्स्ट्रा जावं कारण आतां एक्सपोजन येवपाचें जालें त्या कारणाक लागून आमकां थंय जाय स्पीकर सर. त्याच बरोबर आमकां तांकां गाडयोय कमी आसा. लास्ट टायम आमी एक गाडी दिल्ली पुलीस स्टेशनाक पण ह्या फाटी आनी आमकां गाडयो कितल्योश्योच जाय स्पीकर सर. आतां हांव SITचेर येता स्पीकर सर. SITन एक मनीस आमच्याच मतदारसंघाचो म्हणजे हांव नांवां बी घेयना कारण इतले फ्रॉड केल्ल्या तुजी सुद्दां जर काणकोण जमीन आसल्यार मातशें चॅक करा स्पीकर सर. नांवां दी तेजी घेवन हांव नांवां दिता तो रोहन हरमलकर म्हणटा हांव तुमकां नांवां दिता दी पेपर दी रे कितें आतां तेय हांव दिता कारण सांगता स्पीकर सर तो नोरोना म्हणून ओल्ड गोवाचो नोरोना म्हणून 30,000 स्क्वेअर मिटर हेणी फ्रॉड केल्ले आसा. दुसरी सेल्ली तयार केल्ल्या स्पीकर सर हे राखोवंक जाय. 5 प्रॉपर्टीचे फ्रॉड म्हाजे कडेन पळय इन्फॉर्मेशन येयल्ले आनी आमी काडून आला विथ पेपर स्पीकर सर. त्याच बरोबर आरपोरा 33,000 हे सगळे लँड ग्रॅबिंग पळय जाला हेजेर खंय नाल्यार खंय तरी आमकां कंट्रोल येवपाक जाय स्पीकर सर. त्याच बरोबर हांव आज चड टायम घेयना पण हांव वयता हेजेर फायर आनी एमर्जन्सी स्पीकर सर.
आमकां ओल्ड गोवन आमच्या हें आसा फायर एंड एमर्जन्सीचें स्टेशन आहा थंय जर आमकां एकूच गाडी आसता केन्ना केन्ना ती गाडी जवळ जवळ कितलेशेच मतदारसंघान भोंवता आमकां एक जर थंय जर कितें वाडोवन जर दिलें जाल्यार आमचें आनीकूय कितें काम कारण पयर आमी फोन मारले गाडी आनी खंय तरी सांताक्रूज खंय तरी गेली परत येता म्हणल्यार हांगा आनी प्रॉब्लेम जाता स्पिकर सर हे मातशें आमकां वाडोवचें कारण आमचे कडेन जागोय अवेलेबल आसा स्पिकर सर त्याच बरोबर PWDचेर येता तेन्ना जितले आमचे ब्रिज आसा मुख्यमंत्र्याचे धन्यवाद म्हणटा कारण पयर हांवें म्हटलेलें एसेंब्लीनूय उलयल्लो त्यान पयलीं आमी फायल प्रोसेस केल्ली जो आमचो कुमारदेवचो ब्रिज आनी त्याच बरोबर आमचो सांतिस्तेवचो ब्रिज हे दोनूय आमचे प्रोसेस जाल्ले आसा म्हाका दिसता सप्टेंबर म्हणल्यार आमकां हें काम आमचें जातलें अशें म्हणून आसा त्याच बरोबर आमचो ओव्हरब्रिज जो धावजे आसा स्पिकर सर तो आमच्या GSIDCच्यान घेतलेलो आसा आनी तोय आमकां बॉक्स ब्रिज बांदपाचे आहा पूण तो म्हाका दिसता आमी आतां आफ्टर एसेंब्ली काबार म्हणजे आज लास्ट डे म्हाका दिसता ह्या दिसांनीच आमी ते फावंडेशन बी घालपाचें आहा स्पिकर सर एकूच तुमच्या नदरेक हाडून दिता आमी दिवाडेचो ब्रिज ओल्ड गोवा टू दिवार आनी वाशेर दिवार टू वाशेर हे दोन आमी ब्रिज मागोवन घेतलेले आसा ऑलरेडी आमी ब्लू प्रिंट जावं CMन आमकां सगळें आश्वासन दिलां तेजेर मातशें एक लक्ष घालचें त्याच बरोबर स्पिकर सर आमी आतां 2.5 वर्सां जालीं हांव फॉलोअप करता आमकां स्पीड ब्रेकर जाय म्हण गवनाळे एक अंकल आसा आमचो तो एवरी डे म्हाका फोन मारता ते रमलर तरी घालचे कारण खूब एक्सिडेंट जाता तशें दिवाडे आमचे जवळ जवळ आमी 100 स्पीड ब्रेकरांचे आमचे रिक्वायरमेंट आहा ते मातशें आमचे फुलफील करचे स्पिकर सर कारण कितलेशेच एक्सिडेंट फाटले दिसान 2 पुलीस सुद्दां एक्सपायर्ड जाल्या म्हणजे त्याच स्पॉटाचेर गवनाळे म्हणटा पळय थंय ते सारकी गरजेचे आहा व्हडले घालना रमलर तरी ते घालचे आनी आमकां थंय दिवचे स्पिकर सर थँक्यू Speaker sir, I stand to support the demands. Specific fast उलयता स्पीकर सर फायर एंड एमर्जन्सीचेर उलयता आसतना इतलेंच सांगता की हांवें लास्ट टायम एसेंब्लीन मागिल्लें की रिस्क अलावन्स तांकां मेळची म्हणून ती अजून मेवना ते आपल्या जीव म्हणजे धोक्यान घालून काम करतात आनी तांच्या खातीर तांकां रिस्क अलावन्स तांकां मेळची फायर स्टेशन आमचें स्टार्ट जालां काम पूण मातशें स्लो आसा CMन ताजेर लक्ष दिवन मातशें त्या कॉन्ट्रॅक्टराक वर्क स्पीडअप करपाक लावचो आमचें वास्को एकदम कॉम्पॅक्ट आशिल्ल्या कारणान आमकां खूब कडेन आमची व्हडलो फायर टेंडर वचूंक शकना म्हणजे खूब एरिया कॉन्जेस्टेड आसा आनी त्या खातीर एक धाकटो फायर टेंडर जो सगळ्या कडेन वचूंक शकता हो CMन आमकां करून दिवचो सेकंडली एकूच फायर डिपार्टमेंटाचे एकूच करून मागणी आसा की फायर म्हणजे झाड बीड एकदां डेंजरस आसले जाल्यार ते माननात सो तो कितें तरी एक एक्ट काडून म्हणजे तांकां परमिशन दिवचें नाजाल्यार तांकां एम्पावर करचें तुमी की तें झाड मारपाक म्हणून नाजाल्यार तें झाड कोसळून ते मागीर कापपा येता सो ते एक एक्ट हाडपाचो करचो स्पिकर जर होमाचें उलयता आसतना सगळ्यांनी उलयलां आनी होमगार्ड्साचो विशय आसा तो म्हाका दिसता प्रामुख्यान ऑन प्रायोरिटी CMन हातान घेवन तो सेटल करचो आज खुबशे आमचे अंडरस्टाफ्ड पुलीस स्टेशन्स आसा आनी आमचे कडेन शॉर्टेज पुलीस कॉन्स्टेबलाची आमकां सदांच आसता आनी त्या खातीर सपोज होमगार्ड्स हाजे भितर मिक्स केले नाल्यार होमगार्ड्साक मेन स्ट्रीम पुलीस सिस्टमान हाडले जाल्यार म्हाका दिसता ही शॉर्टेजूय कमी जातली आनी एडिशनल बर्डन पयशांचो पसून सरकाराचेर पडचो ना आनी जाता जाल्यार म्हाका दिसता तांचे कितें तरी विलिंगनेसा खातीर प्रॉब्लेम आसा थोडे वचूंक सोदना पूण म्हाका दिसता CMन सपोज तांकां कोण विलिंग आसा म्हणजे त्या हातूंतले होमगार्डांतले कोण जॉयन जावपाक विलिंग आसा तांकां एक विलिंगनेस विचारलें जाल्यार म्हाका दिसता खुबशे जाण जॉयन जातले तांकां जाय ते जॉयन जातले तांकां नाका सिनियरिटी खातीर नाल्यार कित्या खातीर ते रावतले हातून एक बरें जातलें की आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाक मातसो इल्लो तेंको मेळटलो आनी तांचें काम जातलें नाल्यार ते अजून पर्यंत जी 7-8 वर्सां तेंचें काम आसा ते फक्त लॉ एंड ऑर्डर खंय खंय आसा थंयच तांकां डिप्लॉय केल्लें वता सो तो हो इम्पॉर्टंट इशू म्हाका दिसता CMन एड्रेस करचो फायनान्साचेर उलयता आसतना आमकां ऑक्ट्रॉय मुन्सिपालिटीक मेळटालो तो आतां बंद जालो म्हणजे GST जातकूच आनी इन लिव ऑफ दॅट कॉम्पेन्सेशन थर्ड स्टेट फायनान्स कमिशनान प्रपोज केलां तें तुमच्या कॅबिनेटान पळोवन एक्सेप्ट केलां तें केलें जाल्यार मुन्सिपालिटीक डेव्हलपमेंट करपा खातीर थोडो तरी फंड मेळटलो आनी ताचे खातीर तांचेय फायनान्शियल स्टेबिलिटी तांकां हें जातली पब्लीक वर्क्साचें उलयता आसतना जालें एकूच हांव कितलो फास्ट करता पळय पब्लीक वर्क्साचें उलयता आसतना पयलीं खंयचोय डिपार्टमेंटान फोडल्यार तोच डिपार्टमेंट ते पुरून लेवल करतालो आतां एक नवो ऑर्डर काडला की ते PWD करतले म्हणून सगळे अजून पर्यंत PWD आनी ते डिफरंट डिपार्टमेंट्सा भितर कॉर्डिनेशन ना आनी ताच्या खातीर त्रास जाता सो तो एक हें करून तांचें कॉर्डिनेशन सारकें जावचें
इलेक्शनाचे एकूच लास्ट मुद्दो म्हणटा की आज खुबशे लोक आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन न्ही सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा जे मेल्या जे ट्रान्सफर जाल्या तांची अजून नांवां आसा आमच्या भितर आनी त्या खातीर तो इन्फ्लेटेड फिगर जाला सो इलेक्शन कमिशनाक BLOक एक शिटकावणी दिवची नाल्यार तांकां रिसर्वे करपा लावची आनी जे डेड आसा नाल्यार कोण ट्रान्सफर जाल्या नाल्यार डबल वोटींग कोणाची आसा तांची सगळी डिलिशन करची आतांच इतले हांव मागणी करता देव बरें करूं. येस श्री संकल्प बावनकर. स्पीकर सर हांव उबो रावला डिमांडाक सपोर्ट करपाक. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 23 होम, I thank Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant, who is also the Minister for Home, for providing us recently the police beat post at Baina, which is successfully functioning and ensuring law and order in the locality, especially the Baina beach area. Speaker sir, I would like to congratulate the Goa Police football team has created history by winning the first division football league of GFA. This was for the first time that the Goa Police team has qualified for the Goa Professional League after the establishment of Goa Police. The hard work of the team and the coaching of Sri Sarvan Naik and the timely support of the Goa Police Sports Cell official Srimati Sunita Sawant, SP Sports, Sri Shivaram Vengekar, DSP Sports, and Sri Raya Naik, PI Sports, have encouraged the team to give their best and achieve this milestone. These players are also policemen who, apart from playing and perform duty and are seen alert on any situation of law and order. I congratulate the Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant, as he is also the Home Minister, and request him that the entire team, coaches and officials needs to be honored and appreciated for their achievement. Also, I request the Honorable Chief Minister to assist the team in providing the necessary help required and by getting more professional players to perform better at the next professional league level. Speaker sir, मुद्दाम श्रीयमांक सांगपाक सोदता आमचे मुरमाव गोवाचे पुलीस स्टेशन आसा तेजे मातशें अर्जंटली थोडे मेंटेनन्स वर्क आसा ते मातशें जाग्यार घालचे. त्याच प्रमाणे आमचो बायणा आउटपोस्ट आसा तो एक डेलिब्रेटेड कंडिशन आसा तेजेरूय मातशें लक्ष घालपाची गरज आसा आनी रिपेरिंग मेंटेनन्स करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 25 होम गार्ड, there are around 57 home guard voluntary who are completely more than 10 years of voluntary service in the home guard organization. All these home guards volunteers are waiting to get absorbed to the post of police constable in Goa Police after they have answered the qualifying exam. As of now, they have undergone document verification and other required formality by the police department to get to the police. Speaker sir, तुवें जर रिटर्न आसा तें सगळें म्हाका टेबलाचेर दवर. Speaker sir, PWD चेर उलयतना हांवें ऑलरेडी म्हाका सीएमान रिटर्न आसा जर जाय तुजें सगळें टेबलाचेर. सीएमान एश्युरन्स दिल्लेले आसा आमचे जे उदकाक लागून प्रॉब्लम आसा तेजे म्हाका सांगले. स्पीकर सर, तशेंच सिरविजीचो एक आमचो एक मेजर इश्यू आसा आनी तेका हांव म्हाका दिसता आमचे PWD इंजिनियर ते अटेंड करता, बट खंय तरी थोडी फायली जी आसा ती आमची एक्सपेंडिचर सेक्शनाक आनी एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवलाक लागून उरलेली आसा तेजेर मातशें लक्ष घालपाची गरज आसा. स्पीकर सर, बिल्डिंगाची एक उलयता सर, आमची PWD बिल्डींग आनी पुलीस क्वॉर्टर्स आसा पळय ती खरी ती बिल्डिंगी म्हणटा ते रावपाची लायकीची ना, ती मोडपाक पावल्या, ती मातशी खंय तरी आमची ती डेमोलिशन करची. ऑलरेडी तेजो रिपोर्ट धाडलेलो आसा डिपार्टमेंटाक, तेजेर मातशें लक्ष घालपाचें. तशेंच MLA लेडीज फंडाचे आमचे मातशें बेगीच्या बेगीन एप्रूव जावचे. PWD लेबर सप्लाय सोसायटी आसा सर, जे लेबर्स आसा तांकां हांव मातशें तुजें सगळें ऑब्जर्व टेबलार सबमीट करता. आणि अपोज द कट मोशन. हांव रिपीट करना, 2च मिनटां उलयता. सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या मुख्यमंत्र्यांचे खरेंच धन्यवाद म्हणटा. खुबशीं म्हजी कामां जाल्या, प्रामुख्यान जालां ती गोवा दोडामार्ग आउटपोस्ट आसले 2 वर्सां पयलीं हांव डिमांडान काडला, ते आतां सगळे रिनोवेट जाल्ले आसा. एक 5% बी काम उरलें आसा. पुलीस डिपार्टमेंटाच्या उलयता हांव इतकेंच सांगता, पुलीस खुबशे बरें काम करता, 1-2 एक्सेप्शन आसतलेच, पूण पुलिसांक न्ही जेन्ना ते प्रमोशन जाता तांकां खूब टायम लागता. पुलीस टू हेड कॉन्स्टेबल जावपाक केन्ना केन्ना 20 वर्सां लागता, आनी हेड कॉन्स्टेबल टू ASI. आनी खुबशे ASI हांकां जी सॅलरी मेळटा ती PSIची मेळटा, पण ते रिटायर जायता तेन्ना प्रमोट जायना. रिटायर जातना ते ASI म्हणून रिटायर जाता. सो हांव मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट करता की तांची प्रमोशनां करून तांकां रिटायर जातना PSI म्हणून करपाचें, सो तांकां मातशी एनकरेजमेंट जातली. दुसरें म्हणटात ते हांगा आतां नवे क्रिमिनल लॉज आयलात, आनी ह्या नव्या क्रिमिनल लॉजांक इलेक्ट्रॉनीक एविडन्स जाय, आनी इलेक्ट्रॉनीक एविडन्स जाल्यार तांकां स्मार्टफोन जाय. हे फक्त कशें आसा, पुलीस डिपार्टमेंट म्हाका दिसता स्मार्टफोन अलावन्सीस, फोन अलावन्सीस फक्त PSI आनी वयल्या ऑफिसरांक दिता. हो अलावन्सीस सकयल्या ऑफिसरांक दिवचो हेड कॉन्स्टेबल, कित्याक ते तांकां ह्या क्रिमिनल इन्व्हेस्टिगेशनाक मदत करता.
तिसरो जो प्रॉब्लेम आसा जे गोवा पुलीस आनी आमच्या IRB पुलीस हांच्या भितर कन्फ्युजन आसा, तांकां ते मर्जर करतले, तांची सिनियरिटी बी वतली. हो जो तांकांय कॉन्फिडन्सान घेवन तांचो जो हो इशू आसा तो सॉर्ट आउट करपाचो. चवथें जे सायबर क्रायम आज खूब इम्पॉर्टंट आसा ते अपग्रेड करपाचे विथ प्रॉपर टॅक्निकल फॅकल्टी. खुबशे फावटी अशें जाता आनी हो म्हजो एक्सपिरियन्स आसा. हांव सायबर क्रायमाची एक कंप्लेंट दिल्ली आसा, आमच्या एका स्टाफाचे पयशे हे केल्ले परत काय रिप्लाय येवंक ना. सो सायबर क्रायम हॅज टू बी अपग्रेडेड विथ प्रॉपर स्टाफ आनी तुमी परत रिपोर्ट दिवचो कोणी जर तुमच्या कडेन कंप्लेंट फायल केली जाल्यार. म्हज्या बिचोलेन सांगपाक पुलीस पीपल आर डुईंग व्हेरी गूड जॉब. फक्त तांकां रातची तेंच्यांनी पेट्रोलिंग वाडोवपाची. हल्ली खूब रातचे चोरये जाल्यात, देवळांनी जाल्यात, लोकांच्या घरांनी जाल्यात. सो रातचे पेट्रोलिंग व्हडलीशी पुलिसांची जायना, ताचेर काळजी घेवपाची. हाचेर उलयतना PWDचेर आमचे खुबशे रस्त्यांची जे रस्ते 50-60 वर्सां करूंक नासले ते रस्ते केल्ले आसात. मुख्यमंत्र्याचो हांव धन्यवाद आसात. तरी थोडे गोष्टी जे रावले सगळ्याचे कलिगांनी उरयला. आज कशें आसा, इलेक्ट्रिसिटी रस्तो फोडटा, WRD डिपार्टमेंट रस्तो फोडटा, जाल्यार ते रिइन्स्टेट करपाचें काम मातशें बेगीन करपाचें. म्हज्या बिचोलीन PWD डिपार्टमेंट, रोड डिपार्टमेंट एक्सलंट आसा. इशू उरला तो फक्त एकच सेकंड बिल्डिंग सेक्शन, ते बिल्डिंग डिपार्टमेंट सेक्शन आसा तांकां मातशें काम बरें करचें. आनी टायम तेंच्यांनी घेतलो आनी उदकाचें हें आसा, 2 आमदार उलयला तेंच्यांनी टायम घेतलो मरे सगळो. आनी तूं आनी कितें उलयता? उदकाचो आमचो एक इश्यू आसा, मुख्यमंत्र्याक खबर आसा, तोय तांच्यांनी सॉर्ट आउट करचो. लास्ट फायर डिपार्टमेंट, मुख्यमंत्र्याक खबर आसा फायर बिल्डिंग मातशी बेगीन काम करपाचें. बाकी सगळे फायर डिपार्टमेंट बरें काम जालो. अँथोनी वाज 2 मिनटांत उलयला, 2च मिनटां. स्पीकर सर, डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशन हांव अपोज करता. उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, आमचे कोर्ताली जंक्शन जे वास्को सर्कल आसा थंयसर नॅशनल हायवे हांगासर आमकां एक स्पेस आसा आनी ही स्पेस हांव म्हजो एक रिक्वेस्ट आसा सर, जाता जाल्यार आमचे जे डॉक्टर जॅक सिकेरा हाचो स्टॅच्यू जो आमचो सर्कला लागीं घालचो. कित्याक जेन्ना आमकां डॉक्टर जॅक सिकेरान जे आमचे महाराष्ट्राक मर्ज जावपाचें आसलें ते आमचे गोंय राखपाक लागून आमकां एक संदी मेवलेली आसा. आनी ही संदी आमकां एज अ म्हाका पंच जावपाक मेवलो, सरपंच जावपाक मेवलो, म्हाका ZP जावंक मेवलो, MLA जावंक मेवलो. हांव मागता आमच्या सरा लागीं तुमी आमचे कोर्तालीं जे जंक्शन आसा थंय गव्हर्मेंटान एक तेजो स्टॅच्यू घालचो. नाजाल्यार स्टॅच्यू घालपाक गव्हर्मेंटाक जर जायना जाल्यार म्हाका एक तर NOC देखून दी जाल्यार आमचे गांवचे सगळे एकठांय रावन आमी हो स्टॅच्यू घालपाक शकता. तशेंच सर डॉक्टर जॅक सिकेराचो सर्कलार सर. मागीर आमचो कोर्ताली टेनंट एसोसिएशन आसा थंय आमचे हायवेर वॉर्डान टू कोर्ताली जंक्शन हांगासर आमकां भरपूर प्रॉब्लम जाता उदकाक लागून. तुमी जाता तितले बेगीन आमचे एटलिस्ट 2 तर आमकां कल्वर्ट बॉक्स दिवची. तशेंच कोर्ताली आमचे कितले क्रॉस ड्रेनेज आहा त्यो ओपन करच्यो. तशेंच हालींच आमचे कोर्ताली लँडस्लायड जाल्लें आसा आनी रिसेंटली लँडस्लायड जाल्यार रिटर्निंग वॉल घालून तेजे स्टेप घालून जाता ते बेगीन आमचे ताका रिटर्निंग वॉल घालचें. तशेंच स्पीकर सर कोर्ताली जे आमचे सुत्रान तशेंच आमचे स्लोली म्हणजे मड वाज देंवन येता. हांव मागता जाता तितले बेगीन आमचे रिटर्निंग वॉल घालून आमचे टँक जो आहा तिवूय आमकां रिपेर करपाक जाय. बाकीचे फ्लायओवर जे आमकां कॅन्सरवाल टू टायटन हांगासर आमकां लोकांक भरपूर प्रॉब्लम जाता. तांकां फ्लायओवर फर्नांडीस. Sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. पयल्या सुवातेर हांव ऑनरेबल आमचो प्रायम मिनिस्टर आमचो नरेंद्र मोदीजी तसोच आमचो चीफ मिनिस्टर ताका हांव चडांत चड थँक्यू म्हणटा. कित्याक आमचो पोप फ्रांसीस आमकां फर्स्ट टायम व्हडल्या एक्सपोजिशनाक येता गोंयान आनी आमच्या आख्ख्या गोंयकारांक आमचे हें व्हडले भाग जावन आसा. तशेंच आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीनी आमचो पोप आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सींतल्यान पास जाता म्हणून ते एक आमकां आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक एक व्हडले भाग जावन आसा. तसोच तो एक बरो एक ब्रीज बांदून दिलेलो आमकां आमच्या चिंबला फ्लायओवर. कितलेच लोक आमचे थिंगा मेलेले आहा. ताका लागून हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल CMाक. आनी तेकाच तेकोन ते ब्रिजाक तेकोन एक व्हाव आहा व्हडलो, दर्याचो एक फांटो आहा, एक 100 मिटर सुमार तेका ब्रेथ आहा. थिंगासर कितें जालां, थिंगा पायपां घातलेल्या कारणाक लागून थिंगासर रेप जाला आनी पायपां गेल्या पोंदाक. आनी उदीक पावसान इन्नेचे तिन्ने वचना. तेका लागून खुबशे शेतकार आमचे थिंगासर आमचे त्रासान पडलेले आहा. तशेंच स्पीकर सर, आमच्या सांताक्रुजान रस्त्याचें कंडिशन सारकें बॅड जाल्लें. कित्याक अंडरग्रावंड केबलींग गेल्लें आहा आनी केबलांक लागून आमचो रस्ते पिड्यार जाल्या वाड्यांनी.
आनी सगळ्या वाड्यांनी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या आख्ख्या वाड्यांनी तशेंच आतां थोडे रस्ते उरल्या खुबशे केल्या ताका लागून थँक्यू म्हणटा सीएमाक आनी खुबशे आमचे रस्ते व्हडले व्हडले उरल्या ते आतां आमचे जालेले आहा पास जाल्लेले आहा ते बऱ्यांतले बरे आमच्या सीएमान पास करून दिवचे तशेंच स्पिकर सर एक कम्युनिटी हॉल आमचे उरला करपाचें तशेंच मल्टीपर्पज हॉल आमचे सांताक्रुजान तशेंच एक मार्केट उरला थिंगासोर तशेंच वाडये अंडरपास तशेंच मेर्शे सान सुबेद्राबार हे रस्ते आमचे उरल्या तेय करून दिवचे स्पिकर सर मातसो थोडो टायम दिनाले रे खातीर स्पिकर सर आमचे रस्ते 2 रस्ते आमचे कॉलेप्स जाले पावसान एक सांताक्रूज आल सांताक्रूज चडटा थिंगा आनी एक चिंबला हे रस्ते तर आतां सारके कोन्ना इमर्जन्सीचेर जाल्यार केन्ना आनीक मोडोन कोणी थिंगा मरोंक शकता तशेंच स्पिकर सर वॉटर सप्लायाचेर उलयतना आमच्यो 4 टांकयो ज्यो आमी घेतल्या 2 चिंबला 2 आल सांताक्रूज ह्यो 2 गेल्ल्या इंदिरानगरान ह्यो टांकयो बऱ्यांतले बऱ्यो बेगीनच्या बेगी त्यो बांदून दिवच्यो कित्याक ऑलरेडी एस्टिमेट काडून रेडी जाल्ले आहा तशेंच आमचे पायपलायनी पास केल्या ऑनरेबल सीएमान वर्क ऑर्डर जाली पायप हाडून एके कडेन उडयलेले आहा मेरशे तशेंच कालाफ्राय उडोवपाचे आहा ते काम कोताना हे रस्ते उल्हास सेकर न्यू बांदलेले आहा स्पिकर सर एक मिनट हे रस्ते बांदलेले आहा ते न्हू रोड कटींग करताना म्हाका JCPन कट केल्ले नाका ते म्हाका हितून आमच्या व्हील कटरान कट करपाचे तशेंच आमकां थोडे एक कदंबा रोडाचेर आमचे जे इंजिनियर आहा हे कदंबा रोड आमचो स्पिकर सर ओल्ड गोवा तो ते इंजिनियर म्हाका फकत सांताक्रूजचेच थिंगासर घालपाक जाय आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी दुसरे इंजिनियर स्पिकर सर इंटरफेर जायना पळय तशें डिमांडाक सपोर्ट करून कट मोशन ओपोज करपाक उबो रावला PWDचे उलयता चड एक्चुली आमची सगळीं कामां माननीय मुख्यमंत्री करता तरी आसतना कांय गोश्टी नदरे मुखार हाडूंक सोदता PWDचे उलयता आसतना आमच्या पावर हावस सर्कल टू दवर्ली चर्च जो रस्तो नेसाय पर्यंत वयता तो नेसाय 4 लेन वायडनिंग जालां रस्ते वाडले आनी आमच्या दवर्ली हांगा सरकारान लँड एक्वायर केला पूण हांगासर बोथ सायड वायडनिंग करपाची गरज आसा कारण चांद्रा बायपास रोड जाला आनी इंडस्ट्रियल इस्टेट आहा त्या रोड आमच्या दवर्लीसून हेवी ट्रॅफिक वयता त्या खातीर दोनूय सायडीन रोड वायडनिंग जावपाची गरज आसा त्याच प्रमाणे आमच्या दवर्ली हांगासर रेल्वे क्रॉसींग आहा तेन्ना ते आमकां फ्लायओवर करपाची गरज आसा कारण दिसाक 20 फावटी तरी क्रॉसींग जाता आनी 10 ते 15 मिनटां गाडयो दोनूय सायडीन ब्लॉक उरता ह्या खातीर फ्लायओवर जावपाची गरज आसा तशेंच आमचे 2 पंचायती जर एकी कडेन हाडटले आकेबायस आनी नावेली पंचायत जाल्यार बारीकसो एक ब्रीज बांदपाची गरज आसा कारण खूब रावंड घेवन हे नावेली वयचे पडटा त्या खातीर एक ल्हानसो जर ब्रीज बांदलो जाल्यार दोनूय पंचायतीक शॉर्ट डिस्टन्स जातलें त्याच प्रमाणे आमी स्पिकर सर पळयता की आमचे एक ओल्ड पायपलायन आसा ती चेंज जावपाची आहा पायपलायन AC वॉटर सप्लाय पायपलायन बाय DI पायपलायन फ्रॉम रावणफोंड जंक्शन टू रावळा हांगा एस्टिमेट जाला आनी टेंडर जावपाचे आसा स्पिकर सर दुसरे आमी उलयता आसतना पुलीस डिपार्टमेंटाचे आमच्या एकूच मिनीट सर आमच्या रुमडामण हांगा आउटपोस्ट जाला आनी जेन्ना हांव सरपंच आसलो तेन्ना आउटपोस्ट करपाक पंचायतीची 2 दुकानां दिल्लीं पूण आयज स्पिकर सर थंय लेडीज कॉन्स्टेबल ना तर लेडीज कॉन्स्टेबल जावपाक जाय त्याच प्रमाणे पंचायतीचे रेंट 8,50,000 कितें तरी उरला पंचायतीन लेटर केला अजून तांकां दिवना तेंय दिवपाची गरज आसा थँक्यू स्पिकर सर Yes. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands of grant move today. Speaker sir, उलोवपाक जाय ते पूण 2 मिनटो एक पेज पासून जावपा ना सो 2 मिनटान उलयता 2 मिनटां उलयता पूण ती 2 मिनटां उलयता मागीर मातशें काम कर 2 मिनट उलयता उलय स्पिकर सर डिमांड नंबर 32 फायनान्स एक सामके एक प्रोजेक्ट आहा आमचो तूं जाणा 4 टर्म जाले 3 MLA जाले हांव 3रो MLA सो प्लॅन चेंज जाल्यार तुवें एश्युरन्स म्हाका जायत दिलो पूण म्हाका आज एश्युरन्स एक डेट दी केन्ना स्टार्ट हें तुका फायनान्सा GSIDC फायनान्सान लागून तुमगे फायल दवरलो ही मातशें बेगीन जात ह्या म्हयन्या जाल्यार ह्या म्हयन्या स्टार्ट करपाक म्हाका एक सांग एश्युरन्स दी स्पिकर डिमांड नंबर 17 पुलीस ते आमचे कुंकोलीम पुलीस स्टेशन आहा ती आमकां लागता सो लास्ट टायम हांवें डिमांड घायला आमचे असोला आउटपोस्ट आहा ताजो अपग्रेड करून पुलीस स्टेशन करपाक एज अ प्रोसेस स्टार्ट जाला इन्स्पेक्शन जालें रिपोर्ट गेलो तो मातशें मुखार व्हरान हें मातशें बेगीन कॉमर्स करचें म्हणून स्पिकर सर पुलिसांचें उलयता आसतना जाय जावन उलयलें ड्रग्सांचें तर एक मेन्शन करपाक सोदता कित्याक आयज ड्रग्सां लागून पुलिसांचें नांव जायत पेड्यार जाता
LEQ number 47 dated 2nd August 2023 तेजे म्हाका कन्सर्न म्हणल्यार 1000 केसीस आहाय म्हणून. स्पीकर सर ANC एंटी नार्कोटीक सेल मातशें अलर्ट जावपाक स्ट्रिक्ट जावपाक जाय आनी ते ऑफिसर्स आहाय ते मातशें ट्रान्सफर जावपाक जाय. एकू मेन्शन करता स्पीकर सर, एक केस सांगत तुका, एक ऑर्डर येयलो 2 कॉन्स्टेबल ते थिंगा ANC 9 वर्स जालीं ते थिंगाच आहाय. हांव थिंग टेबलार दवरता, ऑर्डर दवरता, हे मातशें मार्क करून दिता, हे मातशें हे ट्रान्सफर जावपाक जाय, ना जाल्यार ड्रग्स हे चलत रावतले. ते वचोना, ते ऑर्डर येयल्लो serial number 132 and 174. Speaker sir, I rise to speak on the demand. So specific, हे 2 मिनट्यो. Speaker sir, आमगेलें केपेंचें पुलीस स्टेशन तुवें काल उल्लेख केलो GSIDC बेगीन करपाक केलो म्हूण 4 वर्सां जालीं केपें पुलीस स्टेशन काम जायना. मातशें एश्योरन्स जाय स्पीकर सर चीफ मिनिस्टरा कडेन की केपेंचें पुलीस स्टेशन हें ताबडतोब बिफोर डिसेंबर तूं इनॉग्रेट करलो म्हूण, बिफोर दीस डिसेंबर 2024. स्पीकर सर, कानांगिनी आमकां बेतूल एक पुलीस आउटपोस्ट जायो, तो एक मातशें दवरपाचो. स्पीकर सर, STP प्लांट जाय इन केपें. चीफ मिनिस्टर, हांव 4 वर्स सांगलें तुका, एक केपें पुलीस स्टेशन आउटपोस्ट, STP प्लांट इन केपें. ना कुंकोड केपें पुलीस स्टेशन. स्पीकर सर, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सां इलेक्शनाक तेन्ना केपें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बंद जाता, हे मातशें आज काड. दीस एश्युरन्स आय वॉन्ट. आनी एक फ्रिडम फायटर आमगेलो रोहीत बरड म्हणा केप्यां, ही इज अप्लायींग फॉर दिस पोस्ट, इतलो तेंपू जालो. हिज फादर वॉज अ फ्रिडम फायटर रोहीत बरड. हेगे मातशें एक काम जावपाक स्पीकर सर. जस्ट दीस प्रवीण आलेकर. येस Speaker sir, I warm wish on National Handloom Day. I congratulate all the weavers and artisans of Goa and especially Urja Training and Research Academy of doing tremendous work on handloom in the state of Goa. Speaker sir, yes, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, demand number 21, public work. जो आयज national आमचा रोड and we are on जो मालप्या जे प्रोटेक्शन वॉल काडले ते म्हाका दिसता खूब पोर इंजिनियरींग काम जाल्लें आसा. तेका लागून सर 2 मिनटां न्हू, म्हाका 5 मिनटां जाय. 2 मिनटां. स्पीकर सर, 2 मिनटां. तेका लागून हांव ताणें सांगू रे पण हांव CM सराक सांगूंक सोदता, जे पळय आयज प्रोटेक्शन वॉल ती दोनूय मोडलेली आसा ऑलरेडी, दोनूय सायडीन. ते जाता इतले बेग्यान बरे इंजिनियर लावन जाता इतले फास्ट ते क्लियर करून ते आमकां दिवचे. कित्याक आनी जे सर्वीस रोड पळय जेन्ना डायवर्ट केल्ले त्या रोडाची खूब हालत बेकार आसा. तेका लागून जाता इतले फास्ट ते तो रोड तो करून दिवचो आमकां. तशेंच उग्या जेन्ना पळय तो रोड कितलींशींच वर्सां बंद दवरलेलो आनी जेन्ना इलेक्ट जावन येयलो तेन्ना तेंच्या कडेन हांवें तो प्रॉमीस केल्ले खुबश्यो गोश्टी आनी आयज तो रोड रेडी जाला ते सायडीन आनी तांकां ऑलरेडी तेंचे प्रॉमीस कितें आसलें तें आजुनूय तांकां दिवंक ना. ताका लागून जाता इतले फास्ट तेंचे पळय कितें तांकां ड्रेन करूंक दिवंक जाय, तांकां सर्वीस रोड करून दिवंक जाय. हे जाता इतले फास्ट मातशें उग्या तांकां ते करून दिवचे. म्हाजो सगळ्यां डिमांड आसा जे पळय मोपा रोड आसा आतां जो स्टार्ट आहा तो ते दिता सर. पण म्हाजो डिमांड Speaker sir, I rise to support demands listed in today's order. ना लिस्ट ना, हांव इतलेंच सांगता. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे नोदरेक हाडूंक सोदता ऑन फायनान्स बजेटरी एलोकेशन. तेणें सेंट फ्रांसीस झेवियर एक्सपोजिशनाक 300 crore म्हणटा तो तेजे वयरूच लागतले. वेदर सेंटर इज गिवींग, स्टेट इज गिवींग, पण तेजें काम ह्या म्हयन्याच्या एंडाक सुरवात जावपाक जाय. थिंगा टेंटेड एकोमोडेशन, भरपूर पिलग्रिम्स फ्रॉम आउटसायड द स्टेट म्हणजे इंडियेचे लोक येवपाचे आहा तांकां टेंटेड एकोमोडेशन वीथ वॉटर फॅसिलिटी आनी टॉयलेट्स हे करून दिवपाक जाय. स्पीकर सर, तेजे भायर टॉयलेट्स फॉर जनरल पब्लीक वील बी कमिंग. ते लास्ट टायम जे टॉयलेट आसले ते 10 वर्सां पयलीं ते लेस पडले आमकां. जावंक ना स्पीकर सर, 2 मिनटां हांव उलयतां न्हू, सोंपयता. स्पीकर सर, एक्सपोजिशनाक 400 crore
बजेटरी एलोकेशन ऑनरेबल CMन सप्लिमेंटरी बजेटान घेवचें हें म्हाजो रिक्वेस्ट आहा फॉर सेंट फ्रांसीस झेवियर एक्सपोजिशन. तितून सगळे भाशेचे फॅसिलिटी CCTV आसूं, पुलीस हे आसूं, बाकीचे बंदोबस्त सगळे टोटल एक कमिटी काडची. येस. आनी हे फुडें व्हरचें. ओके. झिरो टॉलरन्स टू ड्रग्स ऑन पुलीस. हांव एकूच उलयतां स्पीकर सर, जे केमिकल ड्रग्स आहा हे मोठ्या प्रमाणात वाडपाक सुरवात जाल्ली आहा. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हॅज टेकन कॉग्निझन्स. आय नो दॅट, बट ही नीड्स टू डू मोर टू फिनिश दीस केमिकल ड्रग्स इन द स्टेट ऑफ गोवा. Deputy Speaker, G. Tarulkar. Because I support the demands, oppose the cut motion. Dale. Yes, okay. Yes. Speaker sir, Honorable Chief Minister, रोखडेच सोपयता फूट ओव्हरब्रिज ॲट करासवाडो तुम्ही सांगला तशें. पेडे जंक्शन तुम्ही ऑलरेडी अप्रुवल केला. बाप आमदार काल्लोसूय खबर आसा, आमी वांगडा ते करून घेतले. पॉटहोल फिलिंग मातशें खूब गरजेचें आसा, ते प्रायोरिटीचेर घेवचें. फायनान्शियल अप्रुवल फॉर रविंद्र भवन 3 म्हयने भितर बाब मंत्री बाब गोविंद गावडेन आमकां अश्युरन्स दिलेले आसा. तशेंच आमी परत जाय जाल्यार आमी विजीट करया आनी तुमी मातशें फायनान्शियल अप्रुवल मातशें दिवचें तेजेर. PWD डिव्हिजन्स हेडक्वॉर्टर्स एट दत्तावाडी बाब निलेश कब्राल मंत्री आसतना तेणें एप्रूव करून दिल्ले ते इन युअर PWDची मिटींग आसता ती. मिलिंग ऑफ ऑल मेजर रोड्स इन म्हापसा कॉन्स्टिट्युएन्सी तें फायल पेंडींग आसा. गिरी टू म्हापसा वायडनींग रायट फ्रॉम ग्रीन पार्क जंक्शन टील म्हापसा बोडगेश्वर वायडनींग एंड रिसर्फेसिंग. बायपासाची गरज आसा, तें मातशें करचें. सिवरेज नेटवर्काचो मोठो इश्यू आसा. सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांटाचे काय आजुनूय काय खबर ना. फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसीस क्विक रिस्पॉन्स व्हेकल आनी लॅडर प्लॅटफॉर्म ऑफ 42 meters. थँक्यू स्पीकर सर. माननीय मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, विरोधक आपूण एक वर उलयता म्हणजे ऑलमोस्ट 4 वरांचें उत्तर म्हाजे कडल्यान अर्द्या वरानूच अपेक्षीत करता. म्हणून तांच्यांनी एक्चुली खरें म्हणजे आमच्या रुलींग सायडींतले सगळे खूब कमीच उलयता. फुडले फावटी तुमी सारकेंच कितें तें डिवायड करून दिवचें. आनी हांव तितून चड वेळ वचना. आज नॅशनल हँडलूम डे. तुमी कुणबी शॉल तुमी घातला, त्या ती सगळ्या विवरांचें खूब खूब अभिनंदन करता. आनी म्हाका खूब खोस भोगता की आमी कुणबी शॉल हो आमी परत एकदां रिवायव करपाक शकले आनी गोंयांतल्या वेगवेगळ्या भागात कुणबी शॉल जो आहा पळय न्ही हो आज दिसपाक लागलेलो आहा. स्पीकर सर, आयज ह्या विधानसभेच्या मान्सून सत्राचो हो समापनाचो दीस आसा. फाटले 4 आठवडे बजेट आनी विविध खात्यांचे डिमांड्स ग्रांट्स हाजेर भासाभास जाली. आमच्या विधानसभेचें ब्रीद वाक्य आसा, लोकशक्ती विशेश असते, म्हणजे पावर टू द पीपल. लोकांनी आमकां सगळ्यांक आपले प्रतिनिधित्व म्हणून निवडून दिल्यात आनी आमची जबाबदारी आसा की लोकांची दिशाभूल करची न्हय. सरकाराचेर शेक काडूंक जाय म्हणून बेशूट आरोप करप, प्ले टू द गॅलरी करप ह्यो गजाली अगेन्स्ट द स्पिरीट ऑफ द हाऊस. आनी म्हणूनच अभ्यासोनी प्रकटावे ही भुमिका आमची सगळ्यांची आसपाक जाय अशें म्हाका दिसता. हें सांगून हांव डिमांड नंबर 5 डिमांड नंबर 5 प्रोसिक्युशन, डिमांड नंबर 6 इलेक्शन, डिमांड नंबर 17 पुलीस, डिमांड नंबर 18 जेल्स, डिमांड नंबर 21 पब्लिक वर्क, डिमांड नंबर 22 विजिलन्स, डिमांड नंबर 23 होम, डिमांड नंबर 25 होम गार्ड एंड सिविल डिफेन्स, डिमांड नंबर 26 फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसीस, डिमांड नंबर 30 स्मॉल सेविंग्स एंड लॉटरीज, डिमांड नंबर 32 फायनान्स हाजो कटमोशनाक विरोध करता आनी म्हाजे विचार मांडटा. स्पीकर सर, हांव तेच ऑर्डरीन वयता आनी ऑर्डरीन वयता आसतना तांच्यांनी जे कट मोशन मांडल्या हाकाय बी हांव उत्तरां दीत वता, म्हणजे जेणे करून टायम कमीत कमी टायमात हांव ते सोंपोवपाक शकतलो. स्पीकर सर, कन्विक्शन रेट ऑफ द क्रिमिनल केसीस हाजेर कंटिन्युअसली सगळे जाण उलयले आनी खास करून एडवोकेट कार्लूस बापूय उलयलो, जो एक्चुली फाटले फावटी 18% आशिल्लो. म्हणजे हांव 22-23 सांगता तो 24 33% आसा. कंपॅरिजन करीत जर लास्ट इयर जाल्यार तेज्या पेक्षा हे फावटी म्हणजे आमी कन्विक्शन रेट जो आसा हो खूब मोठ्या प्रमाणात वाडला, डबलीन वाडला म्हणपाक काय हरकत ना. स्पीकर सर, आमी प्रोसिक्युटर्स जे आसा पळय न्ही, सेशन कोर्ट, स्पेशल कोर्ट, JMFC कोर्ट ह्या सगळ्यांनी खंयसरूच आमच्या कडेन शॉर्टेजीस ना. APP आनी PP आमी सगळी कडेन आमी दिता. आमचे परफॉर्मन्स अवर प्रोसिक्युटर्स हो कंटिन्युअसली आमी मॉनिटर करता. होम डिपार्टमेंटूय मॉनिटर करता, तांकां टायम टू टायम ज्यो ट्रेनींग दिवपाक जाय तेंय करता. आनी
एक्विटल आणि डिस्पोज ऑफ द एप्लिकेशन हे क्लोजली आमचो DGP डायरेक्टर ऑफ द प्रोसिक्युशन चीफ सेक्रेटरी हेय सगळे मॉनिटर करता. अजूनही हांव तांकां इन्स्ट्रक्शन दिता की कंटिन्युअसली हे मॉनिटर करचें म्हणून. स्पीकर सर, न्यू क्रिमिनल लॉज 1 जुलै 2024 हे डिपार्टमेंटात लागू केला. ताजे ट्रेनिंग प्रोग्राम्स आमी टू द प्रोसिक्युटर्स, पोलीस ऑफिशल्स, आमचे IRB स्टाफ्स ह्या सगळ्या जाणांक न्यू क्रिमिनल लॉजचे तेजे ट्रेनिंग दिवपाक सुरवात केल्या. स्पीकर सर, आमी टायम टू टायम नॅशनल कॉन्फरन्सीस ही मुंबय आनी बाकी ज्या जाग्यार जाता त्याय जाग्यार ती आमी सगळी वचून अटेंडूय आमचे सगळे प्रोसिक्युटर्स करता. हाज्या भायर आमी वेगवेगळे आमचे PP वचून नॅशनल कॉन्फरन्स ऑफ द फॉरेन्सीक सायन्स युनिवर्सिटी फोंडे, त्याच बरोबर स्टुडंट ऑफ द साळगांवकर लॉ कॉलेज, NIT कॉलेज, IIT कॉलेज हांगासर आमी ऑर्गनायज करता. आनी ताज्याय भायर दूरदर्शन आसतले किंवा बाकी सगळी कडेन आमी वेरियस पद्दतीचे प्रोग्रामूय करता. आमी आमचे वेरियस ट्रेनिंग प्रोग्राम जे आसा पळय न्ही हे APO NGO घेवन, हेल्थ ऑफिसरांक घेवन, POSCO एक्ट हाज्या खातीरूय बी वेगवेगळ्यो ट्रेनिंग प्रोग्राम सुरवात करता. स्पीकर सर, आमी प्रोसिक्युशन जे आसा पळय न्ही हे आमी सुरवात केला. त्या खातीर तुमी जो म्हटला पळय न्ही एक्विटल रेट तो अजुनूय बी आमकां खूब आमी सहसा म्हणजे हे जे आसा पळय न्ही एक्विटल रेट आमी वाडोवपाक जाय हाज्या खातीर कंटिन्युअसली एफर्ट्स घेत आसा. स्पीकर सर, हांव इलेक्शनाचेर वता आनी इलेक्शनाचेर वयता आसतना तशें हार्डली थोडे जाण इलेक्शन ह्या विशयाचेर उलयल्या. आणि इलेक्शन ह्या विशयाचेर उलयता आसतना म्हाका दिसता स्पीकर सर आमकां थंयसर एक म्हणजे ह्या आमकां आमच्या डेप्युटेशनाचेर आमकां स्टाफ घालचो पडटा, कारण ताका फूल टायम काम नासता. तांकां काम जे आसा हे ड्युरींग द इलेक्शन पिरियडूच आसता. रोल आनी बाकीचो कितें आसा हो इलेक्शन कमिशन वीथ द कन्सर्न वीथ द सेंट्रल इलेक्शन कमिशन टायम टू टायम अपडेट करप, परत फक्त डिलिशन एडिशन हें काम जें आसा तें स्टेटीचो इलेक्शन कमिशन करीत आसा. त्या खातीर ताका लिंक जी आसा ती प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स, बर्थ डेथ रेट हाज्या कडेन लिंक करून ते आमी जे डिलीट जावपाचे आहा ते आमी इन्स्ट्रक्शन टू द BLO हे दिवपाक लायता. तेंचो थोड्या जाणांचो DA PA कितें उरला पळय न्ही तोय आमी जाता तितके बेगीन क्लियर करपाक लायता. बट इलेक्शन कमिशनाचें ऑफिस हें आमचें खूब बऱ्या पद्दतीचें काम जें आसा तें करता. स्पीकर सर, हांव ताजेर व्हडले 1-2-3 कट मोशन्स तुमी घातलेले, बट तरी सुद्दां म्हणजे ह्या विशयाचेर हांव आमचे हे खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करता. स्पीकर सर, तिसरें म्हणजे थर्ड डिमांड इज द पुलीस. आणि पुलिसीचेर उलयता आसतना बरेच जाण म्हणजे पुलिसांचेर फार मारपाक जाय काय कोणाचेर फार मारपाक जाय म्हाका खबर ना अशा फार मारून उलयल्या. बट हांव एक गजाल सांगता की तुका जर दिसता आसत की बाबा आमचे पुलीस SB आसतले, क्रायम आसतले, एंटी नार्कोटीक आसतले, हे सगळे डिपार्टमेंट्स वेगवेगळ्या पद्दतीचे विजील म्हणजे क्लोज लक्ष दवरून ताजेर मॉनिटर करीत आसता. पण त्याच्या व्यतिरिक्त तूं उलयतना उलयलो की खंयच्या तरी इश्कॉलान ड्रग्स मेळटा म्हणून. म्हाजें स्पश्ट म्हणणें आसा एंटी नार्कोटीक सेलचो PI इन सिवील तुका मेळपाक येतलो. तूं कॉन्फिडेन्शियली ताका नांवां दी, तुका खंयसर दिसता ती सस्पेक्टेड दी. ताजेर एक्शनूय जातलें आनी तरी जावंक ना आसत जाल्यार म्हाका सांग. हे हांव ज्या आमदारांनी ह्या विशयाचेर सांगलां तितक्या आमदारांक हांव पर्सनली मेळपाक लायलां. हांवें ताका सांगलां पर्सनली मेळपाक लायलां. आमी भायर उलोवच्या पेक्षा आमकांय बी म्हणजे झिरो डावन जाल्ले जाय. आमी ड्रग्स टॉलरेट करिना आनी ह्यान फुडें केन्नाच करचें ना हें हांव सरळ सांगता. आनी म्हणून ताजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपा खातीर मागीर आमचे SP नॉर्थ, SP सावथ आसूं किंवा एंटी नार्कोटीक सेल आसूं किंवा खंयचेय, दे वील स्ट्रिक्टली मॉनिटर करून ते क्रॅकडावन करतले. मागीर ते कसले आसूं, कॅमिकल आसूं किंवा तो गांजा आसूं किंवा आनी कितें आसूं. म्हणजे हांव कळपाक जाय म्हणून सांगता. आमकां भुरग्यांच्या मदीं अवेरनेस करपाची गरज आसा. हांवें एक केस फक्त नांव घेयनासतना सांगता. पयर म्हाका हांव दिल्ली गेल्लो थंय एक गोंयकार महिला मेळ्ळी. ती म्हणाली आपल्या चल्याक भितर उडयला म्हणून हांवें सहज म्हटलें म्हाज्या वांगडा म्हाजो OSD आसलो, चॅक कर केस कितें ती. तेणी ऑनलायन ड्रग्स मागयल्ले आनी ताका शेवटी तो रॅकेट क्लियर कट आर्किटेक्ट शिकतालो भुरगो. ताका लास्ट ताका धरलो आनी तो भितर उडयलो. आतां आमी त्या खातीर म्हणजे हांव सगळें पुलीस सगळें करीत आसा, पण आमी हेजो अवेरनेस जो आहा पळय न्ही होय खूब मोठ्या प्रमाणात जो आसा म्हणजे ड्रग्साच्या बद्दल सेन्सिटिवनेस आनी अवेरनेस हो क्रिएट करप गरजेचें आसा. स्पीकर सर, रिडक्शन इन क्रायम आमी जें म्हणटा की क्रायम रेट जो आहा पळय न्ही हो कंटिन्युअसली क्रायम रेट कमी जावपाक जाय. तो डिक्रीज 22.83%
ड्युरींग द इयर 2023 जाला. डिटेक्शन इन क्रायम हो रेट जो आसा पळय न्ही वाडत 90% डिटेक्शन केसीस आमच्यो दर वर्साक जाता. एक्शन इन ड्रग्स हांवें सांगलें की हाल्लीच आमी 172 kg ड्रग्स वर्थ ऑफ ₹5.5 kg हो सीज केला. 159 kgचो ड्रग्स हाल्ली म्हणजे हाल्लीच्यो 2 हे ज्यो आहा पळय न्ही ह्यो कंटिन्युअसली हे केला. त्या खातीर हे सगळें सांगता आसतना आमी रिडक्शन इन क्रायम करपा खातीर इनक्रीज द फोकस ऑन द स्ट्रीट क्रायम. ओके, मोर पुलीस विजिबिलिटी, झिरो टॉलरन्स, टेनंट व्हेरिफिकेशन, focus on the evidence based public outreach, okay, tourist friendly and improving the health of the staff हाजेर भर दिला. पुलिसाक स्ट्रेंथन करप आनी ताच्या खातीर ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटान सगळ्या टायम टू टायम करीत आसा. ट्राफीक मॅनेजमेंट म्हणजे एक्सिडंट ही एकूच हो नोट पॉट गायल्लो अबाउट ड्रग्स हांवें पळयला. बस तुकाळो म्हाका बस सांगला बस जाणा उलयता मरे बस तेजे उलय सर हांव पुलिसाचेर उलोवन सोंपोवच्या पयलींच तो उलोवपाक लागला. ना तो ड्रग्स हांवें सरळ सांगलें सर हांव उलयता म्हणून सांग. तो उलयताना डिस्टर्ब करूं ना. तो बरें 1 वर उलयला. 4 एलोपे म्हणून 1 वर उलयता. अरे स्पीकर सर ते बरें अरे आज पिलोटीन 8 आसा म्हणून सांगलें बस कंप्लीट करून दे. सर ट्राफीक मॅनेजमेंट आमकां एक्सिडंट हो आमकां मॅनेज करपा खातीर टायम टू टायम ट्राफीक मॅनेजमेंट करप हे गरजेचें आसा. आनी रिडक्शन इन एक्सिडंट तशें पळोवंक वचत ओके डे बाय डे व्हेकलचो नंबर वाडत आसा. व्हेकल 4 व्हिलर 2 व्हिलर रेंट अ बायक रेंट अ कार सगळ्यो ट्युरिस्ट येवपी व्हेकल्स आनी ताज्या भायर ड्रंक अँड ड्रायव्ह ह्योय केसीस वाडत आसा. म्हणजे आमदार विजय उलयता आसतना तेणी फक्त 7च वापरले अशें ना. आमी ड्रंक अँड ड्रायव्हूच तुका आन्सर कोणी दिला कितें दिला तें म्हाका खबर ना. म्हाका कॉपी धाडून दी मागीर आतां सांगना. बट ड्रंक अँड ड्रायव्ह हाचेर फायन मारलेल्योच केसीस कितल्योश्योच आसा आनी आमी भितरूय उडयल्ले आसा. लायसनाय कॅन्सल केल्ली. हांव जाय जाल्यार तो दाखयता. हां ते आन्सर कदाचित चुकला आसत. हांव ना म्हणना कदाचित चुकला आसत. बट केसीस ह्यो कितल्योश्योच खूब मोठ्या प्रमाणान आसा. पूण हांवें वदर इन्स्ट्रक्शनूय दिलां की तेजेर आन्सर दिता आसतना ते सारके दिवपाक जाय म्हणून. स्पीकर सर आमी टार्गेट करता की हाजे खातीर जो प्रिकॉशन्स मेजर्स जे घेवपाक जाय म्हणजे ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट PWD डिपार्टमेंट आनी पुलीस डिपार्टमेंट हाच्या खातीर कंटिन्युअसली आमी वर्किंग करता. आनी हाजेर आमचो लेटस्ट टॅक्नोलॉजी वापरून कितें करप हाज्या खातीरूय बी आमी सुरवात केल्या. म्हाका खात्री आसा की आमी ट्राफीक रुल्स आनी बाकीचो अवेरनेस स्कुलांनी आमी त्या खातीर मेन कशें आसा सुदारतले आसत जाल्यार स्कुलांनी जो अवेरनेस करपाक जाय तोय अवेरनेस स्कूल कॉलेजीस लेवलाचेर आमी खूब मोठ्या प्रमाणात सुरवात केला. स्पीकर सर रिगार्डींग द क्रायम ब्रांच आमी पळयता की क्रायम ब्रांच जी आसा पळय न्ही आतां पर्यंत वेगवेगळ्या पद्दतीची स्ट्रिक्टली आमी एक्शन्स जे आसा तेजे घेयत आसा. स्पीकर सर हांगासर वेगवेगळे ड्रग्स सीज करप आसतले लिकर सीज करप आसतलें वेगवेगळ्यो गॅम्बलिंगच्यो केसीस आसतल्यो स्टेटीत ज्यो कितें जाता ताजेर आमी टायम टू टायम सायबर फ्रॉड आसतले हाजेर सातत्यात अशा पद्दतीचे सायबर क्रायम जे रायबंद्रा तेजो वेवस्थीत लॅब एस्टाब्लीश केला आनी थंयच्यान ही ब्रांच ही काम करता. स्पीकर सर जी इंटरस्टेट बाकीची कितें ह्यो गँग्स किंवा जे ऑपरेट करतात विशेश करून सायबर क्रायमच्या बाबतीत ते सगळे सोदून काडपा खातीर आमचे पुलीस डिपार्टमेंट्स तांच्या कडेन कम्युनिकेट करून ह्यो केसीस क्रॅकडावन करपाचो प्रयत्न करता आनी टायम टू टायम हाच्या खातीर ट्रेनींग आनी बाकीच्यो सगळ्यो गजाली करीत आसा. स्पीकर सर आमी सायबर क्रायमचो म्हणजे मनी फ्रॉड जो जाता पळय न्ही तेतूंतल्यान आतांच 6.5 कोटी रुपया एप्रॉक्सिमेटली आमी वाचयले. म्हणजे तेंच्यांनी ट्रान्सफर केल्लो टायमार तेंच्यांनी फोन केलो म्हणून तेंचो अकावंट सीज करपाक शकलो ज्या अकावंटाचेर पयशे गेला. फुडलो प्रोसेस सुरू आसा तांचो तांकां अकावंटा वयल्यान पयशे मेळोवन दिवपा खातीर. आतां पर्यंत सायबर क्रायमाचो अवेरनेस आमी यंग युथाच्या मदीं जवळपास 23,000 लोकांच्या मदीं हो कंटिन्युअसली कशा पद्दतीच्यो सायबर क्रायम्स जावपाक शकता त्यो सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान तो तांकां अवेरनेस जो आहा पळय न्ही हो सगळ्यांच्या मदीं आमी केलो. आनी वेगवेगळी आमी हेजो सायबर क्रायमाचो हेल्पलायन नंबर इज 1930 हाजेर टायम टू टायम आमी कंप्लेन कर हें कंटिन्युअसली सांगत आसता. स्पीकर सर आमी SIT लँड ग्रॅबिंग केली आनी SIT लँड ग्रॅबिंग केली म्हणून तरी लोक अवेर जाले नाल्यार हेजी लँड तेका वीक तेजी लँड हेका वीक
ही फ्रॉड फाटले 15-20 वर्सां कंटिन्युअसली चालू आशिल्लें तें बंद जालें. आतां जमीन घेवपी सुद्दां आपले पेपर चड करून व्हेरीफाय करपाक लागलो. जो फॉरेन कंट्रीन आसा तोय टायम टू टायम आपले टायटल चॅक करपाक लागलो. सगळे जाण ती प्रॉपर्टी सेव जाली म्हणपाक काय हरकत ना. अश्यो जवळपास 49 अरेस्ट म्हणजे एकट्याक दोनदा 48 केसीस रजिस्टर्ड जाल्या आनी 49 अरेस्ट आमी आतां पर्यंत केल्यो. 93 अनक्लेम प्रॉपर्टीज आज गव्हर्मेंटा कडेन आसा. गव्हर्मेंट कंटिन्युअसली तेजेर SIT कमिशन घातलें. तेंच्यांनी रिपोर्ट दिलो. तो रिपोर्ट आमी एक्सेप्ट केलो आनी तेजेर आतां परत कोर्ट आनी तें सुरू आसा. त्या पद्दतीन स्पीकर सर म्हाका दिसता आमकां एक्सपडायट करून आमी जशें म्हटलां जेची लँड जेका आसतली ती तेका दितली. जी नो मॅन लँड आसत जाल्यार ती उरतली. बट हाज्या फुडें म्हणजे जे डॉक्युमेंट फ्रॉड करप आनी लँड विकप ही प्रकरणां खुबशी कमी जाल्या म्हाका दिसता. आज एक पेपराचेर येयल्या जाणा ती जायत रावता. ती फाटली जाल्ली आहा पयलीं ती आसतली. त्या खातीरय तेजेर आमी कंटिन्युअसली वर्कींग करीत आसा. स्पीकर सर एंटी नार्कोटीक पोलीस स्टेशन पणजे हे स्पेशली म्हणजे नार्कोटिकाचेर काम करता आनी ताज्या खातीर ताका म्हणजे पुराय 171 किलो ड्रग्स 5.47 crores ऑफ रुपीज इंटरनॅशनल मार्केटान तेजी व्हॅल्यू आसा. अशें दोनदा हाल्ली ह्या 2024 म्हणजे 23-24च्या मदीं दोनदा रेड जाली आनी ताकाच लागून आमी मॅक्झिमम केसीस ह्यो NDPSच्या अंतर्गत आमी बूक करता आनी त्या खातीर ह्यो ज्यो आसा पळय न्ही तांकां हे हॅबिच्युअली अशा पद्दतीचे आसा पळय न्हू हांकां सगळ्या जाणांक PIT and DS रिकमेंडेशनच्या अगेन्स्ट तांकां हॅबिच्युअली रिपिटेड ऑर्डर तांकां मॅक्झिमम केसीस ह्यो बूक करता. स्पीकर सर हाजेर कंटिन्युअसली कोस्टल बेल्ट आनी बाकीच्या कडेन आमी अवेरनेस जो आसा पळय न्ही हो करीत आसा. स्पीकर सर इकॉनॉमीक ऑफेन्स सेल ह्या सेलाच्या अंतर्गत अश्यो वेगवेगळ्यो केसीस बजेटरी एलोकेशन ना. लास्ट 2 years there is no स्पीकर सर दीस होय सेल आमचें खूब बरें काम जें आसा पळय न्ही इकॉनॉमीक ऑफेन्स सेल करता. ज्या अशा पद्दतीच्यो फ्रॉड केसीस ज्यो इकॉनॉमीक ऑफेन्स सेला कडेन येता त्यो केसीस इकॉनॉमीक ऑफेन्स सेल हँडल करता. इकॉनॉमीक फ्रॉड जावचे न्ही म्हणून अवेरनेसचे प्रोग्राम जे आसा पळय न्ही हे त्या सेलाच्या अंतर्गत करता. हेज्या व्यतिरिक्त कोंकण रेल्वे मारगांव स्टेशन हे सेपरेटली काम करता. आमी कित्याक तर रेल्वे स्टेशनाचेर येवपी वेगवेगळे लोक हांकां टोटली मॉनिटर करून विशेष करून हांगासल्यान येवपी लोक हे गांजा हे घेवन येता तांकां मॉनिटर करप वेगवेगळ्या पद्दतीन आनी तांच्या कडल्यान बाकी कसले क्रायम जावचे न्ही हाजेरूय वर्कींग जें आसा पळय न्ही ह्या पुलीस स्टेशनचें आमचें जाता. स्पीकर सर कोस्टल सेक्युरिटी पुलीस फोर्स हो तितकोच आमचो विजील आसा तितकोच काम करता खूब बऱ्या पद्दतीन आनी तांकां लागपी कोस्टल वेगवेगळी पुलीस स्टेशन्स आसा. सांगता आसतना की आमकां तांकां ज्यो कोस्टल बोट्स आमी ऑलरेडी नवीन बुकूय केल्या आमचे कडेन आत्ताच्या घडीक म्हाका दिसता 15 EM फास्ट इंटरसेप्टर पेट्रोल बोट ही आमी परचेज केल्या विच इज 5.5 crores रुपीज. ती बाकीचे कडेन वता. ऑलरेडी पयलींच्यो 2 ज्यो आशिल्ल्यो त्यो स्क्रॅप जाल्या सो दॅट ताच्या खातीर त्यो स्क्रॅपाक काडल्या. परत आमी अजुनूय नवीन बोट्स ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो ताच्या कडल्यान घेवपाच्यो आसा. स्पीकर सर हार्बर कोस्टल सेक्युरिटी पुलीस स्टेशन आसतलें किंवा आमचे बाकीची कोस्टल पुलीस स्टेशन शापोरा कोस्टल पुलीस स्टेशन्स हाजेर वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो पुलीस सेक्युरिटीज जे आसा पळय न्ही हे टायटन आमी सदोदीत करीत आसा. तेंच्या खातीर लागपी मॅन पावर किंवा बाकीचे सगळे 2 15 EM पेट्रोल बोट्स वीथ फेसिलिटी एनहान्स पेट्रोलिंग हे आमी घेवपाचे आसा. रोखड्योच तांकां आजून नवीन ज्यो बोट्स हे आहा पळय न्ही त्यो आमी दितले. स्पीकर सर वुमन पुलीस स्टेशन्स आमी स्पेशली वुमन क्रायमचेर उलयता आसतना आमी वुमन्स आनी चिल्ड्रन्स हाच्या खातीर स्पेशल वुमन पुलीस स्टेशन हे पणजेंतल्यान आमचें वर्कींग करता आनी ताच्या खातीर महिलांच्या मदीं भुरग्यांच्या मदीं अवेरनेस प्रोग्राम करप आनी तेंच्यो केसीस किंवा आतां जे केसीस वाडलेल्यो ज्यो दिसता पळय न्ही इट इज एन वुमन आमचे खूब वुमन पुलीस PSI आनी बाकीच्या सगळ्या पुलीस स्टेशनाचेर वुमन PSI जी आसा पळय न्ही अशा पद्दतीची केस रजिस्टर्ड करून घेवपा खातीर सातत्य थंयसर आसता आनी आमी अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो केसीस ह्यो सगळे कडेन रजिस्टर्डूय जावपाक लागलेले आसा. एंटी टेररिस्ट पुलीस स्टेशन रायबंदर ही ब्रांच आमची थंयसर आसा. आतां पर्यंत 32 बांगलादेशी नॅशनल स्टेईंग इल्लिगली हांकां डिटेक्ट केले
आमकां जवळपास 61 काश्मीरी हांकांय बी व्हेरीफायड केले आनी तितूंतल्या तितून 38 काश्मीरीज वेर व्हेरीफायड आनी परत तांचे सगळे डॉक्युमेंट्स हे ते इल्लिगली रावताले. थोड्या जाणांक परत केसीस बूक केल्यो, तांकां बाकीच्यांक धाडून दिले. रेग्युलर मॉक ड्रील जो आसा पळय न्ही वो कंटिन्युअसली स्ट्रॅटेजीक लोकेशनाचेर फाटले फावटी थिवी हांगासर तर त्या लालाची वस्ती काय कितें तो थंयसरूय केल्लो. अश्यो सोदून काडून थंयसर मॉक ड्रील करप आनी रेग्युलर कॅपेसिटी बिल्डींग थ्रू द सेंट्रल एजन्सीज हे करीत आसता. स्पीकर सर, आमच्या कडेन त्या खातीर अशे बाकीचे सगळे पुलीस फोर्स सेक्युरिटी ब्रांच एट आल्तिनो ही बी हांगासर सेक्युरिटी ब्रांच ही विशेश करून हे इंटरनॅशनल इव्हेंट आमकां ऑर्गनायज करपाचे जाता तेन्ना आमी स्पेशल सेक्युरिटी ब्रांच फॉर एग्जाम्पल द G20 इव्हेंट आसतलो, इफी आसतलो, नॅशनल गेम्स आसतलो, लोकसभा इलेक्शन्स आसतले किंवा मेगा इव्हेंट आमी शंघाय कॉपरेशन्स ऑर्गनायझेशन्स VVIP विजिट्स प्रायम मिनिस्टर किंवा बाकीची जाता. आमी सगळ्यांत बरी सेक्युरिटी आनी ह्या सगळ्या इव्हेंटाक दिली म्हणून स्पेशली वयल्यान होम सेक्रेटरीज जेन्ना आयला हांगासर दे हॅव एप्रिसिएटेड आमची बाकीचे सगळे G20 मिटिंग्स आनी शंघाय कॉपरेशन ऑर्गनायझेशन जे हांगासर जाल्ले त्या खातीर आमच्या पुलिसाक तेंच्यांनी शाब्बासकीय दिल्या. टायम टू टायम तेंच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीची सेक्युरिटी आनी प्रॉम्प्ट ह्या पद्दतीन दिल्या बद्दल. आमी स्टेट क्रायम रिकॉर्ड ब्युरो हाज्या अंतर्गत वेगवेगळे डॉक्युमेंटेशन करप आनी पुलीस स्टेशनचो ई समन्स आसतलो किंवा बाकीचे सगळे फक्त बदल जी तुमी EFRI जी म्हटली पळय न्ही हे आमचे फक्त पेंडींग आसा. थोड्या दिसाच्या भितरूय ते सुरू जातले. वी आर फॉर द परमिशन ते सुरू जातले. ओके. इम्प्लिमेंटेशन ऑफ द मेडलार ॲप हो अजून इन प्रोसेस आसा, इम्प्लिमेंट जावंक ना, तो करपाक घेतला. तोय बी ॲप जो आसा पळय न्ही होय आमी रेडी करता. स्पीकर सर, स्पेशल ब्रांच अगेन म्हणजे आमी दोनूय कडेन नॉर्थ साऊथ ह्या पद्दतीत टू रिपोर्टिंग करपा खातीर वेगवेगळ्या पद्दतीत ही खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करता. फॉरेनर्स ब्रांच इन पेंजीम ही फॅसिलिटेटूय करता आनी त्या पद्दतीच्यो बाकीच्यो लागल्यो जाल्यार केसीसूय बूक करता विथ अ स्पिडी डिस्पोजल फॉर द FRRO मुंबय हेच्या कडेन कम्युनिकेशन करून बाकीच्या कोणाक जे प्रॉब्लेम्स जाता ते प्रॉब्लेम सॉल्व करपा खातीरय बी आमचे फॉरेनर्स ब्रांच इन पेंजीम ही वर्क करता. स्टेट पुलीस कंट्रोल रूम ह्या स्टेट पुलीस कंट्रोल रुमांतल्यान सगळें मॅनेज करप पुलीस कंट्रोल रूम 100-101 हाच्या कडेन परत ह्याच्या अंतर्गत 41 रॉबर्ट व्हेकल्स 2 हायवे व्हेकल्स 11 पिंक फोर्स व्हेकल्स 54 PCR रॉबर्ट व्हेकल हायवे आनी हातूंतल्यान सगळो डेटा मेंटेन करप हे काम सदां अपग्रेडेटेड ERSS 112 सिस्टम हातूंतल्यान डायरेक्ट कॉल जरी आयलो आसत जाल्यार विदीन अ शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम त्या इन्सिडंट्सा पर्यंत पावप हे काम आमचे सातत्यात पुलीस हे करीत आसता. त्या खातीर रोखडेच म्हणजे क्वीक रिस्पॉन्स ह्या हातूंतल्यान आमी हे करता. स्पीकर सर, आमी बाकीचे कन्स्ट्रक्शनच्या बाबतींत नवे पुलीस स्टेशन्स तुज्या केप्यां घेतलेले आसा. बाकीचे कडेन आमी वेगवेगळे कडेन आमची रिनोवेट करपाक घेतल्या. आउटपोस्ट सांगलो आगोंदचे पुलीस घेतला हांव सगळ्या हितूर वताना डिटेलान. स्पीकर सर, म्हाका दिसता फातोड्याचो आतां फावंडेशन स्टोन जावपाचो आसा. आगोंदा तुज्या हांव घेवपाक लायता रिनोवेट करपाचें कितें आसा पळय न्ही केप्यां घेतला तुज्या ताच्या खातीर प्रोविजनूय दवरला. हय जातलें मरे. एस्टिमेटेड कॉस्टूय केला तेजो. एस्टिमेट सुद्दां रेडी जाल्लो 7 कोटीचो. करता 772.67 lakhs. 7 कोटी रे लाखांनी म्हणजे तूं 72 लाखान बांदूंक येयला. हय स्पीकर सर, त्याच्या खातीर हे वेगवेगळे कन्स्ट्रक्शन आनी हे घेतला. स्पीकर सर, आमी भरती जी पुलिसान जी केल्या पळय न्हू ही कंटिन्युअसली भरती केल्या. आत्तां जे पोस्ट वेकंट जाल्यात तेच फक्त पोस्ट वेकंट आसा. नवीन म्हणजे 706 IRB म्हाका दिसता ट्रेनिंगेक गेल्या आनी पुलिसूय सिलेक्टेड आसा ते थोडे ट्रेनिंगेक वचपाचे आसा. स्पीकर सर, पुलीस ट्रेनिंग स्कूल वाळपय हे आमचे एक वन ऑफ द बेस्ट ट्रेनिंग स्कूल. तशें थंयसर आजून थोडेशे इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करपाक जाय. बट टायम टू टायम जे पुलीस भरती जाता तांकां विशेश करून पुलीस आसतले, होमगार्ड आसतले, लेडी पुलिसांक हांगासर आमी ट्रेनिंग दिवपाचें काम हे आमच्या पुलीस ट्रेनिंग स्कुलांतल्यान करता. एंड वीच इज वन ऑफ द गूड पुलीस ट्रेनिंग स्कूल आसा. इट इज अन लिगल सेल एंड विजिलन्स डिपार्टमेंट
आमी स्पीकर सर हे विजिलन्स लिगल सेल आनी विजिलन्स डिपार्टमेंट पुलिसान आसा तेय बी ह्याच पद्दतीत आमी काम करता. स्पीकर सर, पुलिसीचेर उलयता आसतना बाब विजयान जो आरोप केलो की तेणी आमी कितल्या कोटीची म्हटली तेणी ती म्हाका खबर ना, 60 कोटी काय कितें तरी, 66,15,000. स्पीकर सर, आय एम प्लेसिंग ऑन द टेबल ऑफ द हावस. भायर तो पळोवन येयलो. तुमकां जाय जाल्यार जे आमी घेतलां 2.5. स्पीकर सर, म्हाका खबर, हांवें सांगलें एकच मिनट हांव 27 किलो आसा. स्पीकर सर, हितून नाही विजय बाबू तो हांव आत्तां भायर वचून पळोवन आयलां. हय स्पीकर सर, हांव उलयतां ती उखलपाची नासता, उखलपाची नासता ती. स्पीकर सर, हितून स्पीकर सर तेणी तो आन्सरान न्हू तेणी आरोप करतना असो दाखयलो की ते. स्पीकर सर, हांव आतां सांगता न्ही. हांव स्पीकर सर, हांव सांगता. जर तुवें उखलपाची केन्ना केन्ना मराठीनूय उलोवचो आतां. ती पुश करपाची आसा तेणी आतां. स्पीकर सर, स्पीकर सर, येस तुजी म्हायती सर तो कोंकणीनूच उलयता. आतां केन्ना केन्ना मराठीन उलोवपाची गरज आहा ताका. हय तूं बरो उलयता तूं. अरे बरो उलयता तूं, हांवें खंय ना म्हटलां. अरे बरो उलयता तूं, हांवें ना म्हणूना. मराठी तूं चांगली बोलू शकतो. तेंच. स्पीकर सर, आमी उलया तेच तुवें ताका तापयलो नाका बीन म्हणून. नाका म्हणपाक आहा तें भायर कळ्ळें. स्पीकर सर, तुमी कंप्लीट करात. स्पीकर सर, आमी आमकां सगळ्या जाणांक खबर आहा ताज्यान जो इन्सिडंट जालो, टेररिस्ट आयले आनी आमी कोस्टल स्टेट आसा. ताच्या खातीर आमकां इक्विपमेंट जे आसा पळय न्ही हे प्रिपेर्ड रावचें पडटा. आनी ते पळयल्या उपरांत हांव मुद्दामून हांव पळोवपाक गेलो, तुमी पळयलां आसतलें. आनी प्रॅक्टिकली तेंच्यांनी करून दाखयलें. जाय जाल्यार विजय फाटल्यान रावल्यारूय जाता, मागीर लागता काय ना तें कळटलें. म्हणजे लागचें न्हू म्हणून आहा रे तशें तें. हांव फकाणां करिना. ना एक मिनीट स्पीकर सर, हांवें जेन्ना पॉयंट आवट केलें, मुखेलमंत्र्यान म्हाका कितें सांगलें की ती 27 किलो न्ही. तुका आन्सर मेळ्ळा तें रॉंग मेळ्ळा. ते इतले तरी स्पीकर सर, ती 2 तरेची आहा. भितर तुमच्या कॅबिनान जें दवरलां, कॅबिनान दवरला ते 1.5 किलोच्या. तुवें पळयलें धाकटे लाटी. स्पीकर सर, 2 तरेची टेररिस्ट अटॅक टेररिस्ट अटॅक जेन्ना एक मिनीट स्पीकर सर, कासाबान जो टेररिस्ट अटॅक केलो तेन्ना आमी ट्रॉली वयल्यो ह्यो घेवन वतले. हांवें 27 किलोचेर सांगता हांगा सगळ्यान बॉडी बिल्डर आणि सदस्य विषय आणि सदस्य विषय क्लियर जालो तुका. स्पीकर सर, माझी 15 मिनटां उरल्यात, चड उरोंक ना. स्पीकर सर, आमी अरे एक मिनिट बस सांगता आतां. युरी सांग, युरी बस. मागीर तुका फायनान्साचेर उलोवपाक आसा न्ही वेळ. एप्रोप्रिएशन बिलाचेर उलयता तुज्यान. मागीर एप्रोप्रिएशन बिलाचेर अर्दे वर सांगता. बस बस. पोजिशन लीडर डिस्टर्ब करनाका. बस बस ते 2 तरेचे आसा. सांगता रे. सांग मातशें. स्पीकर सर, ते 2 तरेचे आसा. एक म्हणजे पुलिसांनी किंवा जे सेफ्टी घेवन गुळी मारपा खातीर ते फुडें व्हरपाचें आसा. ज्या जाग्याची ती 30 आमी घेवन दवरल्या, बाकीची जी हातान घेवन डायरेक्टली ज्या जाग्यार लाठीचार्ज जाता किंवा गुणे मारता कोण ती घेवन वचपाची आसा. त्या खातीर हांवें तेंय सांगलें आनी तेजी पर्चेज ऑर्डरूय तुमच्या मुखार दवरली हांवें. स्पीकर सर, हांव जेल ह्या विशयाचेर एक म्हणजे आमी टायम टू टायम थंय रेट मारता. मोबायल मेळटा पळय न्हू, ते मोबायल सिजूय करता. जर थंयसर बाकीच्यो थोड्योश्यो थंयसर हांव टायटन करपाक लायता. आमी आतां थंयसर IGPक थंयसर अपॉयंट केला आनी जेलाचे रुल्स बाकी सगळे स्ट्रिक्ट केल्या. फक्त एक म्हणजे 100% मोबायल भितरलो बंद करपाक लायता. थंयसर जॅमर जाल्यार जॅमर लावपाक लायता आनी मोबायल भितर कसोच वचपाक दिना. एक काम करता. बट त्याच बरोबर स्पीकर सर, आमी थंयसर नर्सरी युनीट सुरू केलो, पोल्ट्री युनीट सुरू केलो, डेरी फार्मींग सुरवात केलें. आमी थंयसर इग्नोचें सेंटर सुरवात केलें. जिपाडाच्या वतीन तांकां ट्रेनींग दिता. आमी हँडीक्राफ्टाचें रुरल सेंटर सुरवात केलें. स्पीकर सर, कैदी जे आहा पळय न्हू, आतां ग्रॅज्युएशन, पोस्ट ग्रॅज्युएशन ह्योय डिग्री घेवपाक लागला. एक 2-3% कोण तरी जे म्हणजे जाका आमी म्हणटले पाड कैदी आसतात पळय न्हू, ते अशा पद्दतीची कर्मां करीत आसा. बट बाकीचे कैदी थंय रावन तेंच्यांनी सुदारचे आनी त्या सुदारपा खातीर तांकां ह्यो सगळ्यो ज्यो आहा पळय न्हू त्यो गजाली आमी करीत आसा. स्पीकर सर, थंयसर CCTV कॅमेरा आनी बाकीची सेफ्टी जी घालपाक जाय पळय न्ही तितकी आमी घालता. स्ट्रिक्टली
म्हणजे पयलीं थंयसर फक्त डायरेक्ट पुलीस डिपार्टमेंटांतल्यान ताका थोडीशी शिस्त कमी आशिल्ली. आतां आमी जेल जी आहा पळय न्हू ही डायरेक्टली पुलीस डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत हाडून थंयसर IGP जो आसा पळय न्ही तो जेल इन्चार्ज म्हणून घातला. म्हाका खात्री आसा की ती लेटरा रिप्लाय येईल तुका तुवें सांगलो मातशें दिता हांव ताका. तेलंगणा येयता तूं सोले तेलंगणा पुलिसेन जे सांगला स्पीकर सर हय तेलंगणाचे पुलीस जे सांगल्या पळय न्हू म्हाजो DGP तेंच्या कडेन उलयता तेंच्यांनी तशें कांयच आमी जे लेटर केल्या उपरांत तेंच्यांनी ऑफिशियली आमकां कम्युनिकेशन कांयच करूंक ना परत. आमी ताका सरळ फाटलेच फावटी तांच्यांनी जेन्ना सांगलेलें इट इज रिलेटेड टू द गोवा म्हणून ताका क्लियर कट सांगलेलें तुज्या कडेन कितें क्लूज आसा आनी गोवाचो कोण रिलेटेड आसा जाल्यार तेजी नांवां धाड. तांच्यांनी आमकां टॅलिफोनिकली जेन्ना आमचो DGP तेच्या कडेन उलयलो ना आमचे कडेन तसो प्रूफ कांयच ना म्हणून सांगलो आनी रिटर्न तेंच्यांनी कांय धाडूंक ना. स्पीकर साहेब उलयता. स्पीकर सर पब्लीक वर्क डिमांड नंबर 21. ना ते 14-year-old गर्ल जे रेप जाल्ले तेजे माझे इन्क्वायरी सुरू आसा तेजी इन्क्वायरी सुरू आसा आनी तो सुटचो ना. हांव सांगता तो सुटचो ना. हे पळय तुका परत सांगता तो भितर हा भितर रावन फोन मारता मोबायल दिला पळय न्ही रे तेजेर स्ट्रिक्टली एक्शन जातली. हांव तुका तेंय सांगता. सुटचो ना तो ताजी इन्क्वायरी केली तेंच्यांनी जी रिक्वेस्ट केल्ली हांव तुका तेंय सांगता. म्हाकाय सिंपती आसा त्या ज्या चलयेन जो मनीस आमचो एक DYSPच्या अंडर इन्क्वायरी कर म्हणून तो NGO आयलो आनी ह्याच DYSPच्या अंडर तेजी इन्क्वायरी जावनी म्हणून तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केलो. त्याच DYSPच्या अंडर तेंची इन्क्वायरी दवरल्या. तेंचे NGO जे आसा पळय केसीस हँडल करता ते NGO म्हाका पर्सनली येवन रिक्वेस्ट करून गेला आनी हांवें ती इन्क्वायरी लायल्या ऑलरेडी. फोन बंद स्पीकर सर म्हणजे पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट आयज खरें म्हणजे PWDचेर उलयता आसतना रस्ते बिस्ते सोडून सगळे कला अकादमीचेरूच उलयले. म्हणजे कला अकादमी PWDच्या वतीन एकूच ह्याच पद्दतीन सगळे चडशे जाण विरोधकांतले उलयले. आमचे सगळे जाण आपापले बाकीचे डिमांड्स जे आहा पळय हे सगळे दवरले. बट स्पीकर सर खरें म्हणजे कला अकादमीचेर हांवें पयलींय सांगलां की आमच्या 3 मेंबर कमिटीचो रिपोर्ट येवपाचो तो तेंच्या मुखार दवरता. IIT मद्रास IIT मुंबय हांच्यांनी पयलीं मद्रासान हें केलें मागीर IIT मुंबय इंजिनियरींग कॉलेजचे रिपोर्ट. आत्ताच्या घडीक आमी फुडलीं 5 वर्सां ही कला अकादमी त्याच कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान मेनटेन करून घेतले. आनी हांवें जशें सांगलां आमी कमिटी जी आहा पळय न्ही हांव म्हाज्या PWDच्या अंडर कलाकारांची कमिटी जे सजेस्ट कर आसा पळय तेंची घालून बारीक मायनर कितें उरलां आसत जाल्यार तें करून घेता आनी रिपोर्ट आयल्या उपरांत फुडल्या एक फावटी हांवें दवरता हेंय सांगलां. स्पीकर सर हांव PWD गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स कालचें खरें म्हणजे उत्तर दिता आसतना बिल्डिंग्साच्या वतीन हांवें सगळें उत्तर दिलां. एम्पॅनलमेंट ऑफ द PWD कॉन्ट्रॅक्टर्स स्पेशली फॉर अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो बिल्डिंग्स हाच्या खातीर आमी करता म्हटल्यार डेडिकेटेड टीम फॉर टू प्रपोज फॉर द कॉन्स्टिट्यूट वील लूक आउट द इम्पॉर्टंट बिल्डिंग्स ज्यांची एन्युअल मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट आसतलो किंवा ज्यो हेरिटेज बिल्डिंग्स आसतल्यो हाच्या खातीर करता. स्पीकर सर परफॉर्मन्स बेस्ड कॉन्ट्रॅक्टर विथ द इनबिल्ड मेंटेनन्स हे आमी ऑलरेडी सुरवात केला. NDT स्ट्रक्चरल ऑडिट करपा खातीर वेगवेगळ्या बिल्डिंगेंची आमी सुरवात केला. स्पीकर सर बिल्डिंग्स पळयता आसतना इमिडिएट आनी बाकीच्यो बेगिनात बेगीन ज्यो बिल्डिंग घेवपाक जाय त्यो स्पीकर सर आमी हातात घेता. प्रायोरिटी ते जुंता हावसा मातशें दी शिफ्ट करपाक ते स्टार्ट करपाक. कितें तें जुंता हावस पळय आहा ते प्रायोरिटी ते पयलीं ते मातशे जाग्यार घाल. जुंता हावस डेमोलिश करून नवीन बांदचें पडटा. बरें पण तेंका अजून बांदपा बट शिफ्ट कर तेंका थोडे आहाय तेजे ऑलरेडी जे भितरले जे हे आसा पळय न्ही लेसी जे रावल्या थंयसर कितलींशींच वर्सां शॉप घेवन ते भायर सरना तेजो प्रोसेस ऑलरेडी चालू केला. तेणी लेटरां तांकां काडल्या ते एकदां भायर सरले काय आमी जुंता हावस जे आहा पळय न्हू ते नवीन बांदपाक सुरवात. यू हॅव सेट 600 crores प्रोविजन यू हॅव मेड ड्युरिंग द क्वेश्चन आवर टायम. ते मागीर वेर यू पूट ते मातशें शेअर कर मागीर आमकां वीच बिल्डिंग्स आर ऑन प्रायोरिटी बिकॉज 381 आर इन डिलेपिडेटेड कंडिशन. स्पीकर सर आमी पळयता की तशें पळोवंक वचत जाल्यार फुडल्या 5 वर्सां खातीर आमी जे विकसीत भारत विकसीत गोवा जे म्हणटा पळय न्ही आमकां परत खूब मोठ्या प्रमाणात हेल्प ही केंद्र सरकाराची माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी म्हणजे आतां पर्यंत आमकां जवळपास 30,000 कोटी रुपया मेळ्ळ्या आमच्या बजेटाच्या पेक्षा चड आनी फुडल्या 5 वर्सांक परत 30,000 कोटी रुपया गोंयांत जे आहा पळय न्ही ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चराक स्पेंड जातले हेजो आमकां विश्वास आसा. जेणे करून नॅशनल हायवे आसतले बाकीचे सगळे हांव तितून डिटेलान वचना. वेगवेगळे प्रोजेक्ट तुमी सजेस्ट केल्या ओके ते सगळे प्रोजेक्ट जे आसा पळय न्हू घेवपाची आमची तयारी आसा. ओके ते तुका तेजे CAGचेर हांव उलयता. स्पीकर सर आज ताका CAGचेर उलोवपाक
CAGचेर उलोवपाक ताका फायनान्साचेर हांव तेन्ना उलय, हांव तेन्नाय उलयतां. CAGचेर हांवें सांगलें मरे, CAGचेर हांव उलयतां. स्पीकर सर, CAGचेर उलोवपा खातीर हांव उलयतां, कांयच हरकत ना. स्पीकर सर, आमच्या PWDत म्हणजे सिवरेज ट्रिटमेंट हाजेर वेगवेगळ्या हाजेर जे सगळ्यांनी उलयलां. स्पीकर सर, आमी सिवरेज CO लायन घालप आनी प्लांट चालू करप आनी परत आसा तशें स्ट्रीमलायन करप हे स्पीकर सर आमी सुरवात केला. खड्ड्यांचो विशयूय बी जो आहा पळय न्ही रे, राव सोडयता. स्पीकर सर, हांव STP प्लांटाचेर पयलीं सांगता. स्पीकर सर, आमी सगळी कडले STP प्लांट आमकां खूब मोठ्या प्रमाणांत आमी काम हातांत घेतलां आनी हे STP प्लांट इन टायम बाउंड पद्दतीत करप हे आमी सगळी कडले टायम बाउंड पद्दतीत जे आहा पळय न्हू करता. सिवरेज कॉर्पोरेशनाचे आसुनी किंवा PWDच्या अंडर आसलेले सिवरेज हे दोनूय जे डिपार्टमेंटाच्या वतीन सिवरेजीचें काम सगळें आमी स्पीकर सर करपाक घेता आनी जाता तितके बेगीन हें काम जें आसा पळय न्हू मागीर तें मडगांव आसतलें किंवा तुजें केपें आसतलें किंवा बाकीचे कडलें आसतलें हे जे आमी हातान घेतल्या ते प्रोजेक्ट सिवरेजीचे आमी कंप्लीट करता. स्पीकर सर, रिगार्डींग द ड्रिंकींग वॉटर 585 MLD प्रेजेंट आमची डिमांड आसा 40 कॉन्स्टिट्युन्सी म्हणून. प्रेजेंट आमी आत्तां आमकां आसा 40 कॉन्स्टिट्युन्सी म्हणून डिमांड आमची 664 आसा. आमकां जवळपास 79 MLDची शॉर्टेज आसा. बट एडिशनल 248 MLD WTP इज टेकन प्रेजेंटली फॉर द एक्झिक्युशन. इट इज इन 193 जे आमी हें सगळें काम वेगवेगळे गांजे, शिवोली, अस्तोडा, मोल्ले, पिलन ह्या वेगवेगळ्या हातूंतल्यान 193 MLD जे आसा पळय न्ही हे वॉटर जनरेट करपा खातीर घेतलां आनी ताका लागून ही सगळी ड्रिंकींग वॉटरची जी शॉर्टेज आसा ती येता त्या वर्साच्या भितर हे सगळे पुराय कमी जातले. एकूच हे जे एक्सिडंट जाल्ले ब्लॅक स्पॉट तेजेर मातशें सांग. 100 करोड पड ते मागलो ते मेळय आनी वॉट इज युअर एक्शन प्लॅन? स्पीकर सर सांगता हांव, झिरो बिलाचेर एकटोय उलयलो ना. 40% लोकांक झिरो बील येता. 16 क्युबीक लिटर जो उदीक वापरता पळय न्ही. अरे स्पीकर सर बरें आसता ते कोण उलयना. बस 40% लोकांक स्पीकर सर, अरे पावस ज्या पद्दतीत पडला बस सांगता हांव. श्री विजय सरदेसाय कंप्लीट करपाक दिया. सर ह्या आतांय म्हाका रस्त्याचेर मातशें उलोवपा लाय. येस कंप्लीट करपाक दिया. रस्त्याचेर पास कर मरे तर सगळे. रस्त्याचेर मातशें उलोवपा लाय. श्री वेगस स्पीकर सर सांग. प्रेस करता का MLA फंडान हो पयलो मुखेलमंत्री जो MLA पयशे दिवपी 2.5 कोटी रुपया काम केलें म्हणून आमी एक मिनिट आमी तेजें अभिनंदन केलें. आतां सरप्लस बजेट दिलां. बाब नरेंद्र मोदी ताका लाडलो म्हणून 30,000 कोटी दिवपाचो आमकां 2.5चे 5 कर. तें सांगलें तो उत्तर दिना. तें दी. झिरो बील खंयचें 5 कर म्हणून सांग. स्पीकर सर हे सामान्य मनशाक. अरे सामान्य मनशा आमी सामान्य मनशाचे लोकप्रतिनिधी. आमी लोकप्रतिनिधी सामान्य मनशाचे. वेगस कंप्लीट जावन दी. स्पीकर सर अभिनंदन केलें कट मोशनां मूव करून. स्पीकर सर माझे म्हणणें आसा आमी रजिस्ट्रेशन ऑफ द वॉटर टँकर सुरवात ते केला. वॉटर टँकर बरें हा आमकां पयलीं MLAच्या हातून कितें बरें करपाक दी. फाटले फावटी जे 18 दीस आमी काम केलें हांगा. पावती लोकांक दी सर्वसामान्यांक. स्पीकर सर हे मेन न्ही. तुमकां नाका 5 कोटी तुमकां नाका. स्पीकर सर तुमकां नाका पयशे. विजय सरदेसाय 3 मिनटं उरला. यस 3 मिनटं उरला सर कंप्लीट करपाक दिया. दिवपाना स्पीकर अपोजिशन लीडर इरी आलेमा फायनान्साचेर उलोवपाचो. 3 मिनटं उरल्या सर ते कंप्लीट करपाक दियात. फायनान्साचेर उलय. सप्लिमेंटरी डिमांडाचेर उलय. मागीर उलय मरे. सप्लिमेंट हांव AJ PWD तुका लिस्ट आहा आमको लिस्ट ना. फायनान्साचेर उलय तेन्नाच खबर आहा. उलय फायनान्साचेर उलय. तूं 8 सोंपयता कितें करतले आमी? नरुणा विरेश बाब सप्लिमेंटरी डिमांडाचे उलया ना सप्लिमेंटरी आमी हाजेर फायनान्साचेर उलयले आमची कट मोशन ताजेर आहा वाडोवचें म्हणून. हेजेर उलयले ना. सर ताणें 2.5 कोटीचे 5 कोटी दिवचे हे आमी ताजें अभिनंदन केलां. तितलें तर ताणें एक्सेप्ट केलें. सगळे 1 2 3 4 जण बसले. बसून जालें मिस्टर युरिया लेमा सर तुमकांय जाय आसतलें न्ही. तुमकांय जाय न्ही ते. युरिया लेमा 5 कोटी दिल्ले नाका तुमकां. स्पीकर सर
हांव ताका ते लास्ट सांगता. एक युरिया नेमाव अपोजिशन लिडर स्पीकर उबो रावलो नंतर हावजाचो रूल आसा तुवें बसपाक जाय तूं बसना. तो बसलो मग हांव बसलो. तो बसलो मग तू बस स्पीकर उबो रावलो तेन्ना हांव तो बसलो. बसलो मग उठला बस बसून घे बस तुगे जाल मुठान बस बसून घे एवढेच कोटीचे सांग मरे. बस पयलीं बस सांगता मागीर. बसून घे आमकां उलोवपा दी मातशें आतां. अरे हांव सांगता तूं म्हाकाच उलोवंक दिवना तूं एक वर उलयला. हांव एक वर उलयला स्पीकर सर अपोजिशन लिडर युरिया नेमाव बसून घेयात. रजिस्ट्रेशन ऑफ द टँकर स्पीकर सर आमी लॅब जे आहा पळय न्ही खूब मोठ्या प्रमाणात वाडयला. PM गतीशक्ती हे ई मॉड्युलाचेर आमी सगळे रोड्स जे आसा पळय PM गतीशक्तीचेर येवपाक जाय. 1 ॲप फॉर ऑल द सर्विसीस PWDन आमी एक्टिवेट केला. CM हेल्पलायनूय बी आमी एक्टिवेट करता ताच्या अंतर्गत जातले. स्पीकर सर रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर जे खड्डे पडल्या पळय सगळ्याक न्ही ते सगळे खड्डे आमी इन टायम बाउंड ते सगळे खड्डे बुजयता. पावस हे पळय स्पीकर सर टायम बाउंड म्हणजे 1 मिनिट कंप्लीट करपाक दिया मरे. विजय सरदेसाय स्पीकर सर आमकां पावस मातसो कमी जाल्या उपरांत 1 म्हयनो तरी जायो. अरे बाबा हय बस बाणावलेचो तेंच ओके. स्पीकर सर तांच्यांनी सांगता आसतना आमची रायट्स आनी बाकीचे सगळे जे आसा पळय न्हू उदक 24/7 त्यांनी म्हटलां तशें 4 वरां उदीक आमी दिवपाचो प्रयत्न करता आनी 100% 4 वरां उदीक. काल मोठा 2 वर आलो मग मोरमुगांवात 4 वरां रे बस बस 4 वरां तो 2 वर मुटालो. अच्छा काबराल हे दिसोता काबरालूय 4 वर मुटालो. 4 वरां दिता. दिसोता पोत येता हय. राव रे ते दाखोव नाका रे. स्पीकर सर ट्राफीक सायन बोर्ड आनी बाकीचे सगळे लाखयता. बस फुडें सांग. स्पीकर सर ताका बसपाक लाय. येस अरे MLA लेड 2.5 कोटी असली मरे. हे उदका मातशें सांग. हे खोला उदका मातशें सांग. मागीर सांगता आतां. कांय सांगना हेजेर कांय उलयलें ना. स्पीकर सर हेजेर मातशें उलय. चीफ मिनिस्टर मातशें Speaker sir, I think the members of the opposite side don't want to listen to the reply. I think you should put the demands to vote and finish it. एकूच मिनिट म्हाका 5 मिनटां दी. स्पीकर सर विजिलन्साच्या we want our problems to be solved. Honorable Minister, we want our problems to be solved. It is almost 1 minute. But Chief Minister is not coming to the point. Chief Minister is not coming to the point. अल्टर्नेटिव्ह कोस्ता बसून घेयात. स्पीकर सर विजिलन्स केसीस ज्यो आहा पळय न्ही टायम टू टायम विजिलन्साच्यो केसीस सगळ्यो घेयत आसा आनी विजिलन्साच्यो केसीस अपडेट करीत आसा. डॅट डिपार्टमेंट आनी लोक आयुक्त आपल्या पद्दतीत काम करता. तेजेर आनी हांव व्हडलें कांयच उलयना. स्पीकर सर होमगार्ड स्पीकर सर होमगार्ड फक्त आता 1 मिनिट 5 मिनटां डिस्टर्ब करू नका. माहिती सांगता होमगार्ड स्पीकर सर 1 मिनिट बसून घ्या. सर हय घेता चल. स्पीकर सर म्हज्याच सरकारान फ्रिडम फायटराच्या चिल्ड्रनाक जे आहा पळय न्हू स्पीकर सर म्हाका डिस्टर्ब करू नका म्हणून सांग. स्पीकर सर फ्रिडम फायटरांच्या भुरग्यांक आमी सगळ्या जाणांक नोकऱ्यो दिल्या. आतां थोडीं जाणां उरल्या तांकां जाता तितके बेगीत कारण 63 वर्सां जाली आनी टायम टू टायम 3 फावटी हेजे ओपन केला. तांकां उरलेल्यांक आमी नोकरी दिता आनी तांचे उरलेले सगळे डिमांड हे आमी पास केले. CM sir, Speaker sir, under Rule 16, I move that the sitting of the House be extended by 1 hour. Sitting of the House extended. Sitting of the House extended by 2 hours. 1 hour. Those who are in favor. Yes. Those Those in favor, ayes. Yes. Yeah. Sitting of the House is extended by 1 hour. झाली 8 झाली. सर त्या खातीर लॉटरीज आसतले फायनान्स आसतले तेंच्यांनी काय उलोवपाक दिवंक ना. ओके तांकां उत्तर नाका आशिल्लें. ओके हय स्पीकर सर शेवटी सगळें सांगता आसतना हांव फक्त हो कंप्लिटली आमचें सरकार जे ते अंत्योदय ग्रामोदय सर्वोदय ह्या तत्वाचेर चलता. सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास आनी सबका प्रयास ह्या हातूंतल्यान म्हाका दिसता हे डिमांड सगळे पास करचे. सर्वे पी सुखिना सर्वे संतू सर्वे निरामया सर्वे भद्राणी पश्यन्तु मा किंचित दुःख मायू पत्सु. येस उलोवपाक दिवंक ना. उदय आमी आतां हांव दिल्ल्या वळेरे 15 वेल्या मागण्यो क्रमांक 5, 6, 17, 18, 21, 22, 23, 25, 26, 30 आनी 32 वेल्यो कपात
सुचोवण्यो सभाघराच्या मतदानाक घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटाचे म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटाचे म्हणणें मान्य जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां हांव वळेरे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 5, 6, 17, 18, 21, 22, 23, 25, 26, 30 आनी 32 सभाघराच्या मतदानाक घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 5, 6, 17, 18, 21, 22, 23, 25, 26, 30 आनी 32 मंजूर जाल्यो. 2024-25 वर्साच्या अर्थसंकल्प जोडून आशिल्ल्यो गोंय विनियोग क्रमांक 2 विधेयक 2024 मांडपाक विचारांत घेवपाक आनी मंजूर करपा खातीर आतां मुख्यमंत्र्यान गोंय विनियोग क्रमांक 2 विधेयक 2024 सभाघरांत दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. हय, डिमांड जाली न्ही. एप्रोप्रिएशन बील. Sir, I request to move the motion to introduce the bill number 14 of 2024, the Goa Appropriation number 2 bill of 2024, 2024 relating to the budget for the grant for the year 2024. प्रश्न असो आसा विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I request to move that the bill number 14 of 2024, the Goa Appropriation number 2 bill 2024 related to the budget for the grant for the financial year 24-25 be taken into consideration. Yes. गोंय विनियोग क्रमांक 2 विधेयक 2024 सभाघरांत मांडला. माननीय मुख्यमंत्री विधेयक मांडपाक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडलो. येस सर, कन्सिडरेशन. येस. हांव उलयतां आतां कन्सिडरेशनाचेर. स्पिकर सर, हेल्थाचेर जेन्ना आमी उलयतना आज जे कंडिशन GMCचे जे आमी हायलायट केलां, इट इज इन सारकें डिलॅपिडेटेड कंडिशन. थिंगा बारीकशें जरी तर चोयल्यार स्टाफ क्वॉर्टर सारके नाय. थिंगा सुविधा इतली इम्प्रुवायज करपाक जाय. म्हाका दिसता हूंय ना हूंय मुखेलमंत्रीन हे बेगीन हे ग्रांट्स जे दिवपाक जाय. बेजिकली हॉस्पिटल जें ऑपरेशनां जावपाक जाय सारकीं, थिंगा हूंय ना हूंय पेशंटाक त्रास जाता. स्पिकर सर, जे ST SC जे पोस्ट ग्रॅज्युएट मेडिकल सिटाचे जे प्रॉब्लम आहा हे सुटावे तेमी करपाक जाय. साऊथ गोवा हेल्थ सर्विसेसाचे उलयतना साऊथ गोवाचे जे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आहा, इट डजंट हॅव प्रॉपर मेडिकल फेसिलिटीज, नो स्पेशलायज्ड डॉक्टर. केन्ना मुखेलमंत्री हेजेर लक्ष घालतलो काय कितें. बिकॉज जेन्ना हेल्थ केअर फेसिलिटीज जे पडे आहाय विथ रिगार्ड्स टू मेडिकल इक्विपमेंट्स, आमी इक्विपमेंटाचे उलयतना जायते हे दुसरे हेल्थ सेंटर जे आहाय, ह्या हेल्थ सेंटराचे मुखेलमंत्री चोयतलो काय कितें. आमकां आश्वासनां दिले, बट स्पेसिफिकली कॅट लॅब जे दक्षिण गोंयांत जे जावपाक जाय, न्युरो सर्जरी लॅब, आतां तरी उलोवपा दी. स्पिकर सर, आतां जे मलेरिया जाता, चिकन गुनिया जाता, डेंगी जाता, हें वाडत आसता आनी हूंय ना हूंय डिपार्टमेंट इज नॉट लुकिंग एट इट. With regards to, Speaker sir, with regards to fisheries, हुई ना हुई जे फिशिंग जेटी we have highlighted, बेटलां जी जेटी आहा, दुसरे ज्यो जेटी आहाय ह्यो म्हाका दिसता परिस्थिती इज गोईंग फ्रॉम बॅड टू वर्स. मालीम जेटी आहा, हे सगळें आनी आमकां आयकूं येता प्रायवेटायज बी करूं भोंवताले म्हूण. तें प्रायवेटायज करपाक आम रस्त्यार येतले. हें तूं मंत्री हांव सांगपाक सोदतां, कुट्टाड तूं करूं भोंवता. आमदार येयला रस्त्यार आनी आमी येतले. स्पिकर सर, बेजिकली जी फ्यूल सबसिडी आहा फिशरीजाची, हें तो मंत्री करतलो काय कितें इज अ बीग थिंग. स्पिकर सर, रेव्हेन्यूचे उलयतना म्हाका दिसता जे डिजास्टर मॅनेजमेंटाचें जे सेल आहा, आमी सदांच म्हणलां की दीस इज सेल्फ अ डिजास्टर. वेदर ऑनरेबल मिनिस्टर वील लूक इन टू इट, वेदर चीफ मिनिस्टर हे फंड्स जे तुका प्रोवायड केला डिजास्टर मॅनेजमेंटाक कसलें प्रोविजन केलां, वॉट एक्झॅक्टली. सेकंडली जे म्हाका दिसता बेजिकली जे स्क्रॅप यार्ड पॉलिसी करपाक, स्क्रॅप यार्डाची आमी उलयले, स्क्रॅप यार्डाक कसली परिस्थिती पॉलिसी येवपा, बट सद्या हो स्क्रॅप सारकें जे हेझर्डस वेस्ट बीन तो आहा, बिकॉज इट इज लायक अ टिकींग बॉम्ब. हूंय ना हूंय म्हाका दिसता वी हॅव फेल्ड. सायन्स एंड टेक्नॉलॉजीचे
उलयतना जे रेव्हेन्यू मिनिस्टर आहे हुंय ना हुंय हे सायंटिफीक हँडलिंग एंड मॅनेजमेंट ऑफ दीस गार्बेज बेसिकली इज लीट ऑल अक्रॉस द हायवेज वयत थिंगा हे दिसती पडा. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचे स्पीकर सर आज हे एक्सिडंट आमचे मुखेलमंत्री उलयले ना की एक्सिडंट ज्या पद्धतीन जाताय ऑलमोस्ट 95 ब्लॅक स्पॉट्स आयडेंटिफाय केलेले आहे. हे 100 करोड जे बाब नितीन गडकरीन सांगलेले इज रिक्वायर्ड फॉर दीस हे केन्ना जातले कित्याक इफ यू लूक प्रत्येक दिसाक इतले एक्सिडंट जाता ऑलमोस्ट 900 इन द लास्ट 6 months एंड देर हॅव बीन सो मेनी इतले जा मेले तेच भायर सिरियसली हें जाता स्पीकर सर हुंय ना हुंय म्हाका दिसता हेजेर ह्या सरकारान प्रोविजन केलां काय कितें जे विथ रिगार्ड्स टू पंचायत जे टायमली ग्रांट्स पंचायतीक मेळपाक जाय ते टायमा मेळ्ळें. ओल्ड गोवा बंगलो आमी सदांच म्हणटा हो ओल्ड गोवा जो इलिगल बंगलो आहा आतां आमी सेंट फ्रांसीस झेवियराचे फेस्ताची तयारी करताय which I believe you have tried to invite the Pope. I don't know, आमचो रुदॉल्फ म्हूण लावलो ऑलरेडी तो चिंबेलांतल्यान येतलो म्हाका खबर ना. आय एम नॉट शुअर हू हॅज गिवन. द चीफ मिनिस्टर शूड क्लॅरिफाय इज द पोप कमिंग टू गोवा. येता आमी afयला मात तो अमूट ऑलरेडी चिंबेलांतल्यान बी पास जात न्हू हांगा 8:30 पर्यंत म्हटला न्ही. हां ती सप्लिमेंटरी डिमांड 8:30 पर्यंतूच ये न्ही. हायपोथेटिकल सिट्युएशन Appropriation Speaker sir, जे म्हाका दिसता several burial grounds this government has failed. आमी तुमचे जे आमी सांगलेलें एड्युकेशन डिपार्टमेंटान स्पेशली तुवें लेटरूय दिल्या सेंट फ्रांसीस झेवियर भाटपाड हे तुवें अप्रुवल दिल्या की तांकां ते ग्रांट्स मेळचे म्हूण. म्हाका दिसता स्पीकर सर परत पळय तुम्ही हांगासर आतां हे परत एप्रोप्रिएशन बील आसा परत बजेट आसा बजेट. अरे हांव उलयतां तूं इतलो उलयला 5 मिनटां हांव उलयतां. बरें तूं परत सगळें उलयता 8:30 पर्यंत आसा म्हाका 5 मिनटां दिवचो ना. एक 5 मिनटां सोंपयता म्हाका 10 मिनटां तरी दिया. ना 5 मिनटां सोंपयता. एप्रोप्रिएशन बील आनी 5 मिनटां सोंपयता. अरे सोपयता म्हणटानी परत स्पीकर सर ते परत सांगतले. मुखेलमंत्रीन क्लियर केलना जे आमी भोमाचे उलयतना ते तुवें पट सांगिल्लें गोंयांत स्वयंपूर्ण करूं भोंवता. पुलीस स्टेशनान जे नोटीस काढली ते पुलीस डिपार्टमेंट सांगिल्लें की देर इज ड्रग्स मुवींग अराउंड इन द पुलीस स्टेशन. हेजेर जाप दिल ना. सी द पुलीस आर वर्किंग हार्ड. हुंय ना हुंय हे कित्याक स्वयंपूर्ण तूं करूं भोंवता तुवें आमकां सांगपाक जाय स्पीकर सर. श्री विजय सर तुजें कितें आसा मेन्शन बाल रथाचे जेन्ना उलयत 2 मिनटां खबर कोता स्पीकर सर. 15 मिनटां घेतली तुवें. अरे तूं आतां उलय म्हूण सांगतालो स्पीकर सर एक मिनट एक पॉयंट घाता स्पीकर सर. बाल रथाचे जे आहा बाल रथाचे दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. ह्यो बस तुवें प्रोविजन केलां इन द एड्युकेशन हे हॅव यू मेड प्रोविजन इन टू इट. फुडें वचया. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें काय कितें जेका मान्य आसा ताणें सप्लिमेंटरी डिमांडाक उलयता. मान्य आसा ताणें हय म्हणचें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात. आतां हांव विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 आनी कलम 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 आनी कलम 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो. Sir, I request to move that Bill number 14 of 2024, the Goa Appropriation number 2 Bill 2024 relating to the budget for the grant for the year 2024 be passed. Sir, total receipt, sir, एक minute, I'll explain करता. Total receipt is 26,465 crores. Total expenditure 26,855 crores. Revenue surplus budget is 1,720 crores. Fiscal deficit is 3,149 crores, which is as per the FRBM limit. Gender budget is placed for the first time in the assembly. Almost 30% of the total budget of the 13 department is provided to women. The various reform and fiscal management measures has yielded in the desired result, and which are also noted and appreciated by the CAC. The change cannot be brought overnight or within a year, and it is a long process, and we are confident and we will achieve all the targets as required under the FRBM Act
and in the years to come. Hence, the appropriation bill pertaining to the full budget be passed. येस प्रश्न असा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें गोंय विनियोग क्रमांक 2 विधेयक 2024 मंजूर जाल्यात 2024-25 वर्साच्या अनुदानाच्या पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच सादरीकरण भासाभास आनी मतदान 2024-25 वर्सांच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच मुखार मांडचो Sir, on the recommendation of the Honorable Governor, I present the supplementary demand for the grant for the year 24-25, first batch. आता आमी 2024-25 वर्सांचो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच घेवया आता मुख्यमंत्र्यान जाप दिवची Sir, I request for the leave to move the motion to introduce the bill number 15 of 2024, the Goa appropriation number 3 bill 2024 relating to the supplementary demand for the grant for the year 2024 be passed. येस आता हांव 2024-25 वर्सांचो अनुदान पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच सभागाच्या मतदानात घालता Introduce करून ना हांवें पास म्हणूंक ना सर I introduce the bill. I introduce the bill. हांव फक्त सांगता मरे sir, out of total supplementary okay. I had introduced the bill. No, you said pass करची म्हणून. ना introduce the bill. आता 2024-25 वर्साचो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच घेवया घे माननीय मुख्यमंत्री So let them discuss. येस Discuss करून. हांव कुलो न्ही ते हे आतां तुजे सप्लिमेंटरी डिमांड्साचें कन्सिडरेशन हय स्पिकर सर एक इशू हांव मुखेलमंत्र्याचे नजरेक हाडूंक सोदतां हें म्हाजें आयक मुखेलमंत्री स्पिकर सर गेले खूब वर्सां जालीं आमचो 100% एक्सपोर्ट JNPT पोर्ट मुंबयच्यान जाता मॅन्युफॅक्चरींग आनी जे प्रोडक्शन जे सगळें गोंयांत जाता तें मुंबयच्यान एक्सपोर्ट जाता गोंयांतल्यान एक्सपोर्ट कितें जाता फार्मा सी फूड आनी कोण एक्सपोर्टर आहा ते बाय रोड JNPTन व्हरता आनी JNPTंतल्यान एक्सपोर्ट जाता सो तुका GST वता आनी क्रेडीट ऑफ एक्सपोर्ट म्हणून जो आहा तो तुका मुर्मुगांव पोर्टाक मेळूंक जाय आशिल्लो तोय तुका चुकता सो स्पिकर सर JNPT आमचे कुस्तार वयर जाता पयलीं आतां आमी फॅक्ट्रीचे वर्कर भायल्यान हाडटात आमी रॉ मटेरियल भायल्यान हाडटात आनी आमकां GST मेळना सो हाजेर म्हाका दिसता हें नवें इशू हो तुवें चिंतपाक जाय कित्याक गोंयची फार्मास्युटिकल इंडस्ट्री एक्सपोर्ट करता JNPTंतल्यान सो फायदो आमकां कांय जायना हो बेनिफीट तुवें घेवपाक ट्राय करूंक जाय स्पिकर सर दुसरो एक इशू आहा जो आमी हावजान आतां हावजान आमकां 5 स्टाफ आहात वॉच एंड वर्ड स्टाफ जे गेले 10 वर्सां जाले रेगुलरायज जावंक ना ते आमची कुयदाद घेतात तुजी कुयदाद घेतात तुजी काळजी घेतात पूण आतां तांकां पयलीं बरें दिसूनी मरे सगळ्यांचे आमी वाडयतात हांवें 2.5 कोटींच्यान 5 कोटी कर म्हणलें तांकां तरी रेगुलरायज कर म्हाका दिसता एक अश्युरन्स जाय मुखेलमंत्र्यान करूंक जाय आनी स्पिकरानूय करूंक जाय हे लोक आमचे हांगा आमकां कुयदाद घेतात तांचे तरी आमी चिंतुया स्पिकर सर अप्रोप्रिएशन जेन्ना करता आमी आनी हे सप्लिमेंटरी डिमांड्स पास करतात तेन्ना आमचे इशू कितें आसता की फंड जे सरकाराक जाय ते इफेक्टिवली प्रॉमिसीस आनी कमिटमेंट्स मुखेलमंत्री आनी दुसऱ्या मंत्र्यांनी केल्या हे पास जावंक जाय हें करपा खातीर जी इंटेन्शनां आहा ताजेर आमी जर पळयलें जाल्यार अशें दिसता की सरकाराचो 2022-23 तुमी 3,763.82 crores मोडले तुमचो बजेट एस्टिमेट आशिल्लो 36% अप इन 23-24 5145.82 crores तो ड्रॉप जालो 4989 crores इन 24-25 फ्लक्च्युएशन जी जाता हें कित्याक जाता तें कळना स्पिकर सर एडवर्टायझींग बजेट हें गेले वर्साच्यान 72 crores देंवलां पूण लोकसभा इलेक्शन बी जावन आतां हें कमी जावंक जाय हें आतां वाडत पडतें गेलें जाल्यार तें आमी परते इव्हेंट्स म्हणून बोवाळ मारचो पडटलो ग्रँटीन एड स्पिकर सर 1228.73 crores आशिल्ले तो ड्रॉप जाला 906.19 crores हें डबल इंजीन खंय वता आमी एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूटांक ऑटोनॉमस बॉडीज NGOs सेल्फ हेल्प ग्रुपांक कितलो आदार जाता तो कळपाक जाय स्पिकर सर बजेट हेड इंट्रस्ट म्हणून जो आहा तो रायज जाला फ्रॉम 1997 crores to 2050 crores repayment on borrowings is estimated at 1779 crores in comparison to the actual expenditure two years ago it was 1202 crores
स्पीकर सर अशें जर सगळें पळयलें जाल्यार मेजर आनी मायनर वर्क्स फकत 5% वाडल्या म्हणून अशें जर दिसता की स्पीकर सर पॅटर्न ऑफ बजेट एलोकेशन एंड रिक्रुटमेंट इज वॉलेटायल एंड अनप्रेडिक्टेबल. Advertising and publicity on major and minor works are the darlings of the government. स्पीकर सर हे सगळे मिसएडव्हेंचर्स जे करतात आमी ते फुडें आमकां केन्ना तरी बुसतले. आज सीएजीन सांगिल्लें आहा 30,000 कोटी रुपया आमचें डेट जाल्लें आहा. स्पीकर सर हाजेर उलयल्यार आमकां बरें दिसना, आमकां मातशें दुखता. सो स्पीकर सर जॉब्स जेन्ना येता हांव मागता एक डिमांड करता की HR डिपार्टमेंट आसचे सगळे डायरेक्टरेटान तातूंत एम्प्लॉई रिलेटेड इश्यूज हे क्लियर कट कळपाक जाय. कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स डिपार्टमेंटान 2 ग्रेड C पोस्ट आहात. हेड क्लर्क्स मरीन इन्स्पेक्टर्स बोथ आर फिल्ड थ्रू प्रमोशन फ्रॉम अपर डिव्हिजन क्लर्क्स. स्पीकर सर एक UDCक 5 वर्सां एक्सपिरियन्स जाय पडटा मरीन इन्स्पेक्टर जावपाक, 3 वर्सां लागता हेड क्लर्क जावपाक. इनिशियली बोथ दीस पोजिशन्स एट द सेम पे स्केल, but with the implementation of the 6th pay commission, head clerks receive higher salary, higher pay scale and had promotional opportunities unlike the marine inspectors. Speaker sir, repeated representations marine inspectors have been denied the pay parity with head clerks and they have now approached the courts to seek equal pay. All these unresolved issues, Speaker sir, captain of ports has to proceed with the promotion with the ongoing concerns of the marine inspectors. Speaker sir, तुम्ही एक लॉंग सेशन घेतलें ताजेर तुमचें हांव अभिनंदन करतां. आमकां खूब उलोवपाचें आशिल्लें, आमकां टायमूय दिला तुमी ना न्ही. ताजेर आमी सर सगळ्यांत चड टायम जो आहा पळय न्ही तो खरो म्हणजे हेणी घेतला. आनी सर टायम घेतलो तरी आसतना एक मिनिट अरे आतां डिस्टर्ब स्पीकर सर कायदे सगळे सांगतात त्यांनी आता फक्त सप्लिमेंटरी डिमांड आहा पळय न्ही तेजेरूच उलोवपाक जाय आसलो. तो स्पीकर सर एक मिनिट सगळे उलोवपाक लागले. स्पीकर सर कितें उलोवप म्हणटा पळय एक मिनिट एक मिनिट. स्पीकर सर म्हाका दिसता हें बजेट इज पुअरली डिझायन्ड. हें सांगता तें ताका आवडना. स्पीकर सर आमकां एक क्रायसीस जावपाची आहा. आतां आमचे बाबा हालें स्पिकरान तें क्लायमेट चेंजाचें बट वी आर हॅव्हिंग अ क्रायसीस. स्पीकर सर एक मिनिट आयक. सिल्वर लायनींग इतलेंच आहा की आमकां गोंयान एक सिव्हिल सोसायटी आहा. तुम्ही कितेंय कायदे गोंय व्हरून विकपाक पास करतात, लोक उठतात आमचेर चेक काडटात म्हणून गोंय स्पीकर सर सप्लिमेंटरी डिमांडाचेर उबो रावला. आतां स्पीकर सर पुलिसाचे सप्लिमेंट मागला. हो म्हाका एकूच क्वेश्चन आसा तो म्हणजे जो डुप्लिकेट सोरो विकता आतां हो तुमकां हांवें टेबल केला CD टेबल केला हेजेर एक्शन जातली काय ना नाल्यार हांव तो व्हिडिओ व्हायरल करता डुप्लिकेट सोऱ्याचो. स्पीकर सर आनी सप्लिमेंटरी डिमांडाचेर उलय म्हणून सांगतो सोंपलो हो ना पुलिसाची सप्लिमेंटरी घेतला घेतल्या. स्पीकर सर कितलेशे लोक जे आसा ते मरता स्पीकर सर आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट. स्पीकर सर दुसरो स्पीकर सर दुसरो पॉयंट आसा स्पीकर सर म्हाका ना सीएमान आन्सर करपाक जाय. समज ना तुम्ही एक्शन घेतले काय ना एक्शन घेतले काय ना होय प्रश्न पडटा. स्पीकर सर कंप्लेन आसा तू उलयतलो उलयनाल्या स्पीकर सर कंप्लेन आसा स्पीकर सर स्पीकर सर लास्ट पयलोच आहा. स्पीकर सर क्लॅम्पिंग करता एक युरी मासरो. स्पीकर सर पंचायत कांदोळे पंचायत आसा स्पीकर सर ते क्लॅम्पिंग करता पुलिसाक लागता. अरे पुलीस अरे बाबा कांदोळेची पंचायत हांगा क्लॅम्पिंग करता ट्रॅफिकाक. हांव फुडें वता स्पीकर सर पुलिसाचो सप्लिमेंटरी आसा लेजिस्लेचर सेक्रेटरिएटाचो पंचायत राज एक्टान आसा. स्पीकर सर सप्लिमेंटरी डिमांड ऑलरेडी पास. वेरी सप्लिमेंटरी डिमांड. अरे लेजिस्लेचरचे 2024-25 वर्सांचो अनुदानी पुरवणी मागण्यो स्पीकर सर एग्रीकल्चर मान्य आसा ताणें स्पीकर सर 8:30 पासून उलोवपाक जाता. तू कित्याक गाय सभागृहात सादर केल्ले 2024-25 वर्सा अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच मंजूर इतलो फास्ट करपाचें काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. 2024-25 वर्सांचो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच मंजूर जाल्यात. 2024-25 वर्साच्या अनुदानीत पुरवणी मागण्यांक जोडून आशिल्ले पयलो बॅच गोंय विनियोग क्रमांक 3 विधेयक 2024-25 मांडपाक विचारांत घेवप आनी मंजूर करपाचें. स्पीकर सर एक मिनिट आता माननीय मुख्यमंत्र्यान विनियोग क्रमांक 3 विधेयक 2024 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. सर आय इंट्रोड्यूस द बिल.
प्रश्न असो आसा विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I request to move that Bill number 15 of 2024, the Goa Appropriation number 3 Bill 2024, गोंय विनियोग related to the supplementary demand for the grant for the year 2024-25 first batch be taken into Yes. consideration. गोंय विनियोग क्रमांक 3 विधेयक 2024 सभागृहात मांडला. मुख्यमंत्र्यान विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 15 of 2024, the Goa Appropriation number 3 Bill 2024, related to the supplementary demand for the grant for the year 2024-25 first batch be passed. Speaker sir, फक्त प्रश्न explain जरा करता. एक एकूच वी मुद्दा कन्सिडरेशन explain बे प्रश्न असो आसा विधेयक करता. विचार Explain करता. उलयता सगळे आमकां उलोवपा दी मरे. राव मरे एकूच आता सांगता केन्ना मरे उलोवपाचें हांव. तें सांगता हांव. राव धांवताय रे तुमी खंय तें? राव मरे सांगता हांव. कन्सिडरेशनाचेर आता उलयता विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडलो न्ही. 2 मिनटान उलय. आता उलया. हांव पयलीं सांगता. अरे पयलीं सांगता मरे. उलयत. हां. Speaker sir, एक Speaker मिनट. sir, total 894.43 crores supplementary grants आसा. हितूंतले 252.69 crores of rupees ही एक म्हणजे ती कॉन्टिजन्सी आनी सरेंडर केल्या हाज्या खातीर आसा. बट एक्चुअली सप्लिमेंटरी जी आसा ही 641.74 crores भितरले कॅपिटल डेव्हलपमेंट वर्क फॉर इलेक्ट्रिसिटी, WRD, PWD, RDA, अर्बन डेव्हलपमेंट इन ऑल कॉन्स्टिट्युएन्सीज इज 365 crores. Investment in Konkan Railway is 16.85 crores. Health infrastructure is 50 crores. Tourism activity and arbitration award is 77.57 crores. Special assistance to the state for the urban infra is 38.95 crores. For solar rooftop program is 20 crores and other miscellaneous expenditure is 73.37 crores. The expected receipts to meet the above supplementary, it is expected as follows. It is an upward revision in the tax devolution in the union budget is 107 crores. Release of the GST compensation last installment 164 crores. Special assistance to the states grant is an 108.95 crores. Additional tax and charges collected from the registration of the GST 163 crores. From electricity charges and due to the proposed infra is the 60 crores. Over the last 3 years, the difference between the budget vis-a-vis the actual figures are continuously reducing, indicating the disciplined fiscal management and tighter budgetary control. Overall, there should be no major impact on the supplementary on the fiscal deficit, as the majority of the expenditure estimated are from the surrender and additional receipt of the state government. The fiscal deficit of the fiscal deficit may increase by 100 crores and which will still be within the permissible limit as per the FRBM Act. Further, the majority of the supplementary is for the capital and developmental work across the all constituency. Supplementary and appropriation bill may be passed. Because sir, Yes. दोन वस्तू with regards to legislature secretariat is one thing that I would like to request to you. पहिले स्वातेर लेजिस्लेचरचं कसं उलयता? इट इज अ चार्ज. तू उलोवं शकना. विचार मरे. बरें बरें ओके. स्पीकर सर जे फायनान्साचे जेन्ना उलयतना बेजिकली जे मुखेलमंत्री हांव सदांच सांगता जे आमी वी हॅव टू हॅव ऑस्टेरिटी मेजर्स सेव करूं जाय फायनान्स. 5 मिनटां तूं अरे आतां सगळें तूं डिक्टेशन दिता लोक चोयताय थिंगा सगळें तूं डिक्टेशन स्पिकरान सांगेल म्हाका उलोवपाक तूं म्हाका तेका सांगता स्पिकराक कितू मिनटी उलोवपा म्हणून. स्पीकर सर हें कितें चलता? स्पीकर सर म्हाका दिसता मातशें जे फायनान्साचें उलयतना आज आमचें जें रीण वाडटा हूंय ना हूंय हें कंट्रोल जावपाक जाय. तूं वॉट प्रिकॉशन्स यू वील टेक यू गिव अस वॉट प्रिकॉशन्स आनी यू से लोन घेना मू तूं स्पेसिफिकली विथ इव्हेंट्स हे इव्हेंट्स बंद जातले पोस्ट फॅक्टो जे पळय आहा हें बंद जातलें हें कितें बीस तूं मागीर टॅबलेट दिता तें नाका तुगेलें मातशें स्पेसिफिकली तूं दी हे कितें विथ फिगर्स सांगता तुका. कित फिगर पोस्ट फॅक्टो फिगर तुवें चोयले आसात हिंगसो सांगात. सांगता तुका हांव. सर, स्पीकर सर, the CAG in the state finance audit report number 3 of the financial year 2024 report काढून पळय फिजिकल पॅरामिटर्स revenue surplus जे आसा पळय न्ही according to the FRBM 21-29 चो 59 आशिल्लो 22-23 चो
इट इज अन 2400 आसा. इट इज अ टार्गेट वी हॅव अचिव्ड. फिस्कल डिफिसीट 4%. हांव तो इव्हेंट हांयचा स्पेसिफिकली 3.18 आशिल्ले. टार्गेट डायवर्ट कोनाका 1.13. मात्सो एकूच मिनिट. आउटस्टँडिंग गॅरंटीज बिलो 1500 crores आशिल्ली पयलीं 6662 आशिल्ली. आमी 405 टार्गेट अचीव केला. आणि रेशो टू द टोटल आउटस्टँडिंग डेट टू द GSDP इट इज अ टार्गेट सिलींग आसा 25. आमी 33.21 आशिल्ले. तो रेशो कमी जाता विच इज 31.57. आमी त्या रेशोचेर येतले. त्या खातीर एक मिनिट 25%. 2 मिनटान चोपयता. You have to be below 25. बिलो 25 न्ही. तो 33 आशिल्लो 31 जाला. But that was for 33 alone. 25 as per the Speaker sir, it has to be 25. Deficit GSDP ratio is witnessed decreasing low from 30 trend to 31. over the last 3 years. Speaker sir, your FRBM Act says you have to be below 25%. 1094 crores. 33 lakh 89 to 405 25% झाल्या तू पास in a जाता. 20 to 23. हे उरपाटे. Speaker sir, the हे CAG गणित has उरपाटे. mentioned that the Opposition state leader, government has Sri Rama, succeeded in ऐकून improving the fiscal parameter Event vis-a-vis the time revenue तुका fiscal Speaker and parameter and primary deficit which is compared to the previous 4 years. The state government has managed to increase its revenue surplus हे बटन बुरेल ते from तो आचिता. 59 crores, Speaker sir, 59 crores sir, to the 2,400 crores. You are 25%. You yourself are saying 25% as per अरे the बाबा तो FRBM Act. 33 असतो तो 31 झाला. पण म्हणून सांगता तुका. 25% is your limit. बरोबर आहे. एक मिनिट. खूप पहिली आशिल्लो तो आता 31 जालो. कितें पयला आहलो त्या रूल मरे तुगेलो FRBM एक्टाचो रेशियो 31 जालो. कितें 31 जालो 31 जालो म्हणल्यार फेल हे 33 31 जालो आम्ही जे मुख्यमंत्र्याक विचारतात आणि मुख्यमंत्री भलतीच जाप दिता म्हणजे एकूच मिनटान सोपयता. आमी तुका जाप विचारली तुमकां जनतेचो हिसाब विचारलो तुमकां पूण तुमी भलतेच कितें तरी गावन गेले. तुम्ही जाऊन गेले. ती कविता जी आपण ती कविता बरीच लागल्या. सर पास करा तुम्ही. प्रश्न असो आसा प्रश्न एक मिनिट एक प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां हांव विधेयक कलमात सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 आणि 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 आणि कलम 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 15 of 2024, the Goa Appropriation number 3, Bill 2024-25, related to the supplementary demand for the grant for the year 24-25, first batch be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय विनियोग क्रमांक 3 विधेयक 2024 मंजूर जाला. सरकारी आश्वासना समिती 2024च्या पहिल्या अहवालाचो सादरीकरण अध्यक्ष श्री अलेक्स लॉरेन्स हांणी सरकारी आश्वासन समिती 2024चो पयलो अहवाल सादर करचो. So I present the first report on the Committee of Government Assurances 2024. येस. सरकारी विधेयक विचारान घेवप आनी मंजूर करपा खातीर The Goa Investment Promotion and Facilitation of Single Window Clearance Amendment Bill 2024. माननीय मुख्यमंत्री प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 28 of the 2024, the Goa Investment Promotion and Facilitation of Single Window Clearance Amendment Bill 24 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाल्यात. आतां हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 25 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें.
हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 ते 25 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्र्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात माननीय मुख्यमंत्र्यांनी विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 28 of 2024, the Goa Investment Promotion and Facilitation of the Single Window Clearance Amendment Bill 24 be passed. Consideration. Consideration. पास करून गेलो सर आमी Yes. उलयता हेजी आतां पयले सुवातेर जे section 14A, I believe this will lead to conflict of interest because if you allow the board to step up into the jurisdiction of local bodies, basically this is bad for democracy, the powers of the board outside the area of investment promotion board. दुसरें स्पीकर सर जे section 14B आहा ह्या sectionan जरी तो चयल्यास because this section gives the power to the board to get a plot of land from GIDC out of turn. जे line in hala, it gives you out of turn. And the GIDC basically will hand over this plot to the board, investor, even outside the investment promotion area. And that's because sir, if any officer fails to comply, this looks more like extortion, I'll tell you why. If he fails within 13 days, because basically the board gets powers to carry out inquiry against him. Means you are telling him 30 days on to dil na, tala tu kaha mo boot. Speaker sir, Ada, you look at section 42 by adding the new clause C, the powers of the head of departments are vested in the board. Same if you look, Speaker sir, section 43 padhe ha. Itu zori to choila, Speaker sir, yeah, important sarke. Yeah, this is to prove, I think, who's the actual chief minister. Speaker sir, the powers of collector, town country planning department and other government departments will be vested with this planning development and construction committee. bypass korpache, which proposed under this section. This committee, Speaker sir, will enjoy all the powers of the department, including deciding on FAR, FSI, setback, required for... Speaker sir. एक मिनट मैं कबार कोणती मागीर तूं आन्सर दी आं इंग बुलेटीन ना इंग आतां सकाळचो उलया स्पीकर सर क्रायटेरिया फॉर ग्रांट ऑफ कन्वर्जन्सनात टेक्निकल क्लियरन्सीस हे हूंय ना हूंय चोयल्यार स्पीकर सर हेजेर मुखेलमंत्रीन हांगा सांगपा जाय इफ यू लुक एट सेक्शन 46 ऑन पेज 13 चीफ सेक्रेटरी आनी सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज आर पार्ट ऑफ दिस कमिटी एज वेल एज द बोर्ड. So what will be the position of review matters when board will decide cases that the committee, as chief secretary, is the chairman of this committee? This is one point. Speaker sir, 49A, it is stated that suitable action will be taken. What is this action is not defined. The Honorable Chief Minister looked basically at Speaker sir, this intent is no other than the TCP amendment done earlier and was withdrawn after introduction. Let this be withdrawn because Magadista, this government, there are many islands of this government. These are many islands they want to create, many layers. How many independent kingdoms are there in this? Because we already have enough. TCP kingdom, IPB kingdom, tourism oasis, MPA of state within Goa, Casino Maharaja. Because how many kingdom with itle sogle Maharaja pade hai, sogle eklo raja zaवपा सोदिता. So hejer maka dista because yes. Select committee to me that because we have strong objections. Alu Serera. Honorable Speaker, this bill which has been moved by Honorable Chief Minister, I think was in industries this thing. But I wish to make one statement. If you look at this bill, it is very clear that this bill is showing that there is clear dissensions in the cabinet between the ministers, and I will explain why. Section 21L, you're talking of in principle approval. Please look at section 21L. Which shall be subject to, it says in principle approval means general approval to an investment proposal by the board for facilitation purposes only, it says, which shall be subject to clearances from the concerned competent authorities under the relevant state laws. So it looks like, yes, you come here, but you have to go there. See the other words, or the Planning, Development and Construction Committee, as the case may be. I will come to this now. What is this? Section 43, which is there, which is being brought in,
in this book, at page 8, the section 14 of this bill, substitution section 43. For section 43, the following section shall be substituted, namely, the government may by notification in the official gazette constitute a committee by the name Planning, Development and Construction Committee consisting of, now please look, Chief Secretary, Secretary of Industries, Director of Industry, Chief Town Planner, Director of Health Services, Director of Fire Emergency Services, Chief Inspector of Factories and Boilers, Chief Electrical Engineer, Chief Principal... No, I'm reading all of them because I will make something after that. Principal Chief Engineer, PWD, Principal Chief Conservator of Forest, ex officio, Member Secretary, GSPCB, Member Secretary of Coastal Zone Management Authority, District Collectors of North and South Goa, and Chief Executive will be the Member Secretary of this board. Now see this, it is virtually like a high-powered committee which is being put here. So who will pass things? Now where is the danger which comes? Is the next subsection. Notwithstanding anything contrary contained in any other state law for the time being in force, the Planning, Development and Construction Committee, this committee now, shall have the power to decide and dispose of all applications under the Goa Land Revenue Code, which means now Babush Monserrat is defanged. The Goa Town and Country Planning Act 1974, now Vishwajit is now out. The Goa Regulation of Land Development, Building, Construction, their town planning is gone. And the rules and regulations framed thereunder with respect to any area declared to be an investment promotion area. Now see this part. Next subsection. The Planning, Development and Construction Committee with respect to any area declared to be an investment promotion board under section 42. Passing to the first committee only. Pardon? ही जी पहिली कमिटी जी दिल्या वाचल्या पळय तुवें तातूंतल्यान जाल्या उपरांतूच फुडल्या IPA No, but I'm coming to that. You have to read the whole thing. What are your powers of this committee? Because it is not saying that this will be a step after this. Here, please look. Shall discharge all the functions which would ordinarily be discharged by the competent authorities appointed under the relevant state laws, including but not limited to. What does this mean? Besides these acts mentioned here, if we have forgotten to put any act, it is including but not limited to. Please understand this. Which means you are now a monster who is going to eat all the other departments, whether you name that. If you had said limited to, it would have been different. You have said not limited. Which page you mean to say? 11 number? Page 10, subsection 3, which is there. Just before that, above collector, including but not limited to. By competent authority appointed under the relevant state laws. Appointed under relevant state laws, including but not limited to the functions of. You mean to say what? It is very wide. That means not limited to only this. It can be any act which you have forgotten to put here. Functions under anything. So you are now the monster. If you have said limited to, it ends there. But you have said but not limited to, which means... What word you are saying? I won't suggest. What you are suggesting? And now subsection 4. Subsection 4. The Planning and Development Construction shall issue formal order permission upon deciding an application as subsection 2. So that is where the whole thing comes. You were talking of 2 and 3 comes after 2. But 3 is part of 2. It runs along with 2. And then you have 4 where the order is issued. So therefore it's not independent as what was probably briefed to you. It is completely independent. Now please look at it. Now, look at section 55. Now, one thing, I'll just come to this. Before we go to section 55, please look at section 4 of this bill, which seeks to amend section 5. In that original bill, original act, you had any investment which is being made, it was thought out that minimum 3 crores and you have to have 3,000 square meters of land. Now, even 200 square meters plot can be defined as an investment promotion board because you're omitting it. Huh? Oh, 5 crores are hatinga. Huh?
No, 3,000 square meters of land and 5 crores. You are omitting, the moment you omit this, there is no restriction. Yeah. So what will be investment promotion board? And you will say ease of business, facilitation, and you will pass everything, including 200 square meters, 100 square meters can come. No investment, no guarantee of jobs. I'll explain. You can answer, but this is how it reads. And then subsection 2 of the Act is to be removed. Yeah. So, Investment Promotion Board was supposed to be to assist after in-principle approval is given. But what we see over here is that this is overriding. Now look at this, local authorities. Please look at where the local authorities are coming. Sangtaro. Please look at 14A, which is page 4. Notwithstanding anything contained in any other state law in force or in any license or permit, if the board is satisfied that the setting up of a project by the investor outside an investment promotion area, why should you go out? Why should you have jurisdiction? You are talking of notifying an area as an IPA, and suddenly your powers are going outside your area? That means you are going to encroach into powers of the constitutional bodies like a panchayat or a municipality. And if it's impeded by a local authority's refusal or delay to grant insistence on conditions which the board considers unreasonable, the board may direct the local authority to grant the said amenity on such conditions that may consider fit. How can they exercise jurisdiction outside the scope and jurisdiction of their IPA area? You are confined to that area. You can't do this. Now look at 14B. Now please look at 14B. This is absolutely high-handed. And I think Reginald will have to sit at home. Yeah. Now see this, how this goes. Notwithstanding anything contained in any state law for the time being enforced, the board may direct, may not request, direct the Goa Industrial Development Corporation to allot lands, plots to an applicant out of the quota allotted to special projects as provided in the IDC, whatever, sublease transfer regulations. And if the setting up the project by the investor outside an investment project is impeded by the Goa Industrial Development Corporation to formally allot a plot to the investor within a period of 30 days from the receipt of the direction to the effect on the board, which means it's not an IPA area, it is an IDC plot in an IDC area. So you're stripped Reginald and his board out of powers, and you are giving directions, and you will say you give it, and he'll have to give it. And now please see why. The board, after conducting necessary inquiry, may recommend to the government to take appropriate discipline. And the board shall have power to call for reasons of delay and may during its meeting call for necessary information and personal appearance of the concerned officer. The board, after conducting necessary inquiry, may recommend to the government to take appropriate disciplinary action against the concerned person or officer who has failed to allot the land within a period of 30 days from the receipt or direction of this fact, if it is of the opinion that there was a willful default or wanton negligence in delaying the allotment process. That means you're holding the gun and you say you give it or I shoot you. Straight off. This is completely overriding your IDC Act. And now, I want to mention one more thing. Supreme Court has now in so many judgments says allotment of lands of the government should be by auction. If it is by auction, there can't be direction. So please understand this. Even IDC will have to allot the plots by auction. Next, we are coming to section 46, which is being done, page 13. Section 17, can you see that, section 17, which seeks now to amend section 46. Review of cases by the board. Notwithstanding anything contained in the state law for the time being enforced, the board may either suo motu or on a reference from any person, officer or competent authority, or an investor, please see this, you will bend now for him, examine any order, direction, passed by any person, officer, competent authority means under those statutes, or the Planning Development Construction Committee
and pass appropriate orders as it thinks fit, and such orders shall be final and binding on the Planning, Development, Construction Committee, such person, officer of the competent authority, or an investor as the case may be. That means, today a man stands there without permission of conversion. He has no permission, maybe from fire department. Now you will review all these cases. It's not prospective. You can review any case. There's no limitation. Though you will exercise powers today, prospectively, but you can consider cases retrospective cases. Please understand this. So that means you are an omnipotent, omnipresent, and omniscient type of a body, which will encompass everybody, and you will then seek to claim that you are promoting investment, and I think this will just directly be very draconian, and I think there will be an absolute revolt if such kind of bill is passed. I think we should send this bill to the select committee. Let it be considered. Revenue Vegas. Because sir, थोडे भाशेन कोंकणीन मातशें समजता कित्याक आमगे दोतोर ऑलरेडी स्पेसिफीक टॅक्निकल उलयल्लो आहा. बिकॉज आतां जें इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड जें CM चेअर करता आनी वॉन्ट टू बी द सुप्रीम पावर ऑफ द स्टेट after the failed attempt of the TCP minister with the sole intentions of changing the land use of eco-sensitive zones of the state of Goa under the guise of investments and jobs in the state. Speaker sir, 14A जे already mention केला हे चोयल जाल्यार power of the पंचायत जे आहा ग्राम सभा जे आहा हे सगळें काबार स्पीकर सर आनी पंचायता power नाय ग्राम सभा power नाय. This is against the constitutional right of the panchayat as well as each citizen of the state of Goa. Speaker sir, IPB cannot and should not take away the rights of panchayats and gram sabhas. The provision may be deleted or amended, Speaker sir, after selling it to the select committee. Speaker sir, in 14B, insertion of section 14B speaks about the board directing the GIDC for allotment of land and plots in the industrial estates. जे भाशेन सांगिला ते भाशेन सगळे जे power regional लागे आहाय ते काबार ते department काबार and it goes to the IPB and their teams. Speaker sir. The same shall be against the principles laid down by the Honorable Supreme Court while allocating the public properties that includes lands, plots in industrial estates. The principles of law propounded above by the Honorable Apex Court can be summed. And I have written up a few verdicts what has been come up, which I will give you in written on the floor of the House, Speaker sir. The amendment to section 42 clause C will allow the PDCC, that is the board, to change the land use of any eco-sensitive zones in the states, barring the ones listed in the Act or the bill. This cannot be accepted as this will be entirely contradictory to the planning of the state. This is yet another attempt to induce piecemeal changes in the land use of the state, Speaker sir. Speaker sir, finally, also the objection period, which was for 30 days earlier, is now been reduced to 15 days, Speaker sir. So, Speaker sir, I would like to object this bill, let it go to the scrutiny committee. All my objections are in written. Let it go to the select committee, and I would put all my objections in written on the floor of the House, Speaker sir. Vijay sir. Speaker sir, हे बिल ताकतिकेन हाडलां, पूण हे बिल तुमचे गव्हर्मेंटान चीफ मिनिस्टर ऑफ दीस, चीफ मिनिस्टर ऑफ दॅट म्हणटाले तेन्ना खूब जाणांक दुखतालें. हें सामकें क्लियर जाता की IPBचो जो चेअरमॅन आहा तो चीफ मिनिस्टर अबव ऑल द मिनिस्टर्स, आनी कोण ना, हे जावन गेले. कोण आसा ते बाबूश जावन गेलो, विश्वजीत जावन गेलो, रेजिनाल्ड जावन गेलो, सगळे जावन गेले. मोविन जाल्यार जावन गेलोच दिसता, नाच सुद्दां ते दिसाच्यान. बिल जे दिसा विड्रॉ जाला तेन्नाच्यान दिश्टी पडना. स्पीकर सर, स्पीकर सर, स्पीकर सर, मावीन स्वता बरो ना, बरो जावचो ना, बरो बेगीन बरो जावचो. Get well soon. स्पीकर सर, बेगीन सिलेक्ट कमिटीक घालया. स्पीकर सर, एक सेक्शन 43 म्हणून हातून आहा, हांव स्पेसिफीक सांगता, मुखेलमंत्र्यान पळोवचें. Notwithstanding anything to the contrary contained in any other state law for the time being in force, once the notification is issued under clause A of subsection 1 of section 42, the government may by notification in the official gazette appoint the Planning and Development Construction Committee. Speaker sir, point 43 mentions issued under clause A of subsection 1 of section 42. पूण section 42 आक clause A नाच, म्हळ्यार बिलूच फॉल्टी आहा. चेक कर, कळ्ळें तुका?
चीफ मिनिस्टरान आयकलें आयकलां तुम्ही डिलीट केला पॉयंट 43 कितें म्हणटा इशूड अंडर क्लॉज ए ऑफ सब सेक्शन 1 ऑफ सेक्शन 42 पूण तुजे सेक्शन 42 सब सेक्शन 1 क्लॉज ए नाच मागीर खंयचें बिल तें कितें वॉट इज दीस रेफरन्स ताकतिकेन केला तुमी हें फास्ट फास्ट आनी तो बरवेन तें आन्सर मेळचें ना कितलेंय जालें जाल्यार बरवेन असलीं बिलां करूंक ना हीं बिलां हायकोर्टान ट्राय जाल्लीं आहा हाजे पयलीं स्पीकर सर हे सेक्शन 5चे एमेंडमेंट जे केलां 5 कोटी रुपया काडून कोणूय येतलो हांगा दीस वील बी ए डिजास्टर वेन इट कम्स टू लँड कन्वर्जन कोणूय वतलो 5 कोटी क्लॉज जेन्ना काडटा एक कोटीचे आपूण गॅरेज घालता तातूंत सावंड प्रूफ करता आनी क्लब घालता म्हणटलो दितलो परमिशन तूं कितें स्पीकर सर हें दुसरें सेक्शन 14A गिव्स द powers to the board to override local bodies granting NOCs like water, sewerage, power supply. एक कितें तुजी power supply केली तुज्या मनान कितले येता तें हांव नकळो तो मागीर तुज्या मनान कोण येता तो नकळो हांव ते येता तेय विचारताले तूंय जावन गेलो स्पीकर सर सेक्शन 14B gives powers to the board to override IDC हो जाल्यार जावन गेलाच हाका आनी कितें उरतालें तें नकळो हांव स्पीकर सर ही प्लॅनिंग एंड डेव्हलपमेंट एंड कन्स्ट्रक्शन कमिटी म्हणटी टॅक्स कलेक्ट करतली 5 वर्सां आपल्या कडेन दवरतली हे कॉमीक पळय स्पीकर सर IDC पयलीं कितें करताली जमीन प्रायम लँड पंचायतीची जमीन खाताली थंय मागीर हावस टॅक्स तांकां मेळूंक जाय तो आपूण खाताले हे आमी कितलेदां बोवाळ मारता बाबा आले सिकेर आमदार आसतना ताणें बोवाळ मारला की आपल्या पंचायतीक मेळूंक जाय तें मेळना म्हणून आतां इन प्लेस ऑफ IDC this committee is coming planning development and construction committee आणि कितें करतली पंचायत कितें जातली पंचायत कंगाल जातली कंगाल बोल्सान ना पयशे पातीशेर जातली पंचायत कितें करतली लोकल रेजिडेंटांचे टॅक्स वाडयतली तुमी तुमचे हांगा मिटर चालूच दवरतले पूण तुमचे मिटरा खातीर लोकल रेजिडेंटचो हावस टॅक्स आहा तो दोबरा तिबरा चोबरा जायत रावतलो गार्बेज टॅक्स वाडटलो सगळें वाडटलें स्पीकर सर आणि खंयचीच विलेज पंचायत कसलोच प्रोजेक्ट IPBन एप्रूव केल्लो पास करची ना यू विल स्टार्ट अ सोशल स्ट्रायफ बिकॉज दीस इज अ स्टेट विदीन अ स्टेट स्पीकर सर आतां फुडें या सबस्टिट्यूशन ऑफ सेक्शन 43 हे हातून कितें आहा हातून पयलीं फक्त ब्युरोक्रेट आहा निवडून आयिल्ले कोण ना लोकप्रतिनिधी म्हणटा ना आनी आमी हांगा लज नाशिल्ले लोकप्रतिनिधी हें बिल डिस्कस करतात आमकां लज ना आमी कट्टे नाक बुडोवपाचें हें पळोवन आमकां लोकांनी निवडून दिल्या हे कन्स्ट्रक्शन कमिटीन तुजे आहा ते फकत हे बसल्या ते हे निवडून येवना हे आज हा फाल्यां वतले आनी रिटायरमेंट होम्स घेतले हांगा हे मिटर चालू दवरून कितें उलयता स्पीकर सर हातून कितें आहा ऑथॉरिटी हॅज द पावर्स टू टेक डिसिजन्स अँड डिस्पोज ऑफ एप्लिकेशन अंडर वॉट गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड 1968 गोवा टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग एक्ट गोवा रेग्युलेशन ऑफ लँड डेव्हलपमेंट एक्ट 2008 स्पीकर सर हें कितें म्हळ्यार सगळे जे कायदे हाडल्यात ते कायद्याचे वयर कायदो आमी आतां पास करपाक हातान घेतला स्पीकर सर हातून विलेज पंचायत म्हणटी गेली हातून कितें आहा कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी म्हणजे आहा स्पीकर सर FAR डिसायड करतली आमी रिजनल प्लॅन हाडचो म्हणून हांवें पयर बोवाळ मारलो सारको आड्ड्यो मारल्यो इतल्यो कांय फायदो ना FAR ते डिसायड करतले कोण डिसायड करतलो खंयचे तुजे घरा सायडीन 500 FAR येतली मुंबय येता ती बरें दिसता म्हणटा दर्यो ताजे वयल्यान इन्वेस्टमेंट म्हणटा तो हॉटेल बांदपाक आयला तो काजिनो भितर घालता इन्वेस्टमेंट घर आहा येदेशें कांपालाचेर कोणाचें सायडीन येदो व्हडलो तीर वयर चडटलो इन्वेस्टमेंट कोणाक कसलें परमिशन दिवपाक गरज ना ऑथॉरिटी कितें आहा IPB कन्वर्ट लँड एप्रूव प्लॅन्स इशू कन्स्ट्रक्शन लायसन्सीस सेटल लँड रेव्हेन्यू कोड केसीस म्हळ्यार मुणकार आनी टेनन्सी केसीस बाब रवी नायकान इतले मुणकारा खातीर आनी टेनंट हाजे खातीर झगडलो तुमी बी जावन गेलो ते कांय ना आतां ही IPB कमिटी डिसायड करतली स्पीकर सर कलेक्ट फीज ऑन बिहाफ ऑफ ऑल डिपार्टमेंट्स अरे वी आर पासींग अ बजेटान आमी आत्तां उलयल्या कोणाक कितले येणावळ आहा कोणाक कितलो एक्सपेंडिचर आहा हियर दीस IPB इज गोइंग टू कलेक्ट ऑन बिहाफ ऑफ ऑल द डिपार्टमेंट्स कितें स्पीकर सर हें स्पीकर सर दीस इज अ मिनी गव्हर्मेंट which is a backroom facilitator. This is official agent. पयलीं एजंट जे भोंवतात पळय मायकल लोबो खंय गेलो तो नकळो हांव आतां पयर म्हणटालो एजंट चलयता म्हणून सरकार हो आतां ऑफिशियल एजंट आयिल्लो आहा स्पीकर सर इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड म्हणटा तो फेलियर जाला
आमी एक दीस बाब दिगंबर कामतीन क्वेश्चन विचारलेलो मनोहर पर्रीकार चीफ मिनिस्टर आसतना IPP तुमी अप्रुवल करता कितें करता काय म्हणून आमकां स्पेसिफीक आन्सर मेळिल्लें की दीस इज फ्रॉम द इन्व्हेस्टमेंट पॉयंट ऑफ व्यू म्हणून तुका याद आसा नकळो सारकें तितलेंच सांगलें फ्रॉम द इन्व्हेस्टमेंट पॉयंट ऑफ व्यू म्हळ्यार परमिशनाक टावन प्लॅनिंगा कडेन येवंक जाय पंचायती कडेन येवंक जाय सगळें येवंकूच जाय म्हणून आतां हे सगळें ओवररायड करता तुमी एक कसलें कित्यान आयल्या तुमी खंय आयल्या स्पीकर सर हे this will set such a bad precedent that bureaucrats will think that Goa is a colony. आम्ही पुर्तुगेजा कडेन मुक्त जाले फ्रीडम फायटर जाले कांय अर्थ ना हे जे भायल्यान येतात ते चिंततले हे नेटिव्स बोंडे तकली नाशिल्ले लोकप्रतिनिधी हळशीक हांगा आमी बसतात आमच्यो पावर विकपाक तांच्या हातान दिवपाक काय बरें स्पीकर सर सादें कोंकणीन सांगता हांव बाब कालुसान तो सिनियर कावन्सील ताणें तेच भाशेन सांगपाचें आमी रस्तात लोकप्रतिनिधी नुस्त्याच्या मार्केटान फाल्यां वचून आमकां लोक विचारतले बाबा कितें केलें तुवें गोंय विकलें काल म्हणून तें उत्तर आमकां दिवपाक जाय ते भाशेन हांव सांगता स्पीकर सर एक मिनीट स्पीकर सर एक हायकोर्ट केस पेंडींग आहा IPPचेर ओरिजिनल IPPचेर ओवररायडींग पावर्स आहा म्हणून एक केस पेंडींग आहा तेन्ना तुमी आनी पावर दितात तो IPP जो सादो आशिल्लो येदो स्पीकर सर हे काढून उडयले ते काढून उडयले बाकीच्यांक उलोवनी हांव आन्सर करता नेक्स्ट जालें स्पीकर सर हांव एक सारांश करता हो रिस्की बिजनस एनवायरमेंट स्टार्ट करतलो कित्या खातीर हे सगळे स्थानीक लोक म्हणटाले तूं योच तुका दाखयता म्हणून म्हज्या मतदारसंघात तूं एक पास करून दाखय प्रोजेक्ट करूनच दाखय चल बांदून दाखया तुमी आमी सांगतले चोर आयले हांकां दाखोवया म्हणून आमी साश्टीन आमकां कापाजत आहा अशी आमी एकदां रोहन खंवट्याक सांगिल्लें की कितें शॅक पॉलिसी कितें फोर्स करता घालूनच दाखय म्हणून आमी सगळे जर अशें करूंक लागले तुमी खंयच्यान बांदतले कोण इन्वेस्ट करतलो खंयचो इन्वेस्टर तो आनी कोण येतलो आमकां लोकांनी निवडून दिले हांगा आमी हांगा वगीच मायनॉरिटीन आहा म्हणून सरेंडर जावपाक येवंक ना स्पीकर सर आमकां हांगा रायट आहा ओपोज करपाक सर आनी हे गोंय विकतात तुमी स्पीकर सर व्हडलें उलोवन दाखयतना एकूच मिनीट स्पीकर सर तो जे व्हडलें उलोवन दाखयता जशें कितें गोंयाच्या सगळें तेकाच पडलेलें स्पीकर सर आमची हे बिल हाडण्या फाटीमागची भावना क्लियर आसा परत एकदां सांगता ह्या बिलात IPP जितके रायट आसा तेच रायट म्हणजे आमी ह्या बिलांतल्यान दिल्ल्या सिंगल विंडो क्लियरन्स हे गोवा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन फेसिलिटेशन सिंगल विंडो क्लियरन्स ह्या बिलांतल्यान जे आहा पळय न्हू ते दिल्ल्या आतां हितूर सगळ्यो खरें म्हणटलें एडमिनिस्ट्रेटीव पावर दिला आनी हे दिता आसतना स्पीकर सर आमी ऑन बोर्ड तो जे सांगता हेका काडून उडयलो तेका IDC चेअरमॅनाक धाडलो इंडस्ट्री स्पीकर सर मुळात ह्या बोर्डाचेर जी कमिटी जर पळयत आमी TCPतलो चीफ टावन कंट्री प्लॅनरूय घेतलेलो आसा खंय निवडून आयला तो ती निवडून एक मिनीट स्पीकर सर IPPच्या वतीन जेन्ना आमी IPP एक्ट पास केल्लो पळय न्ही त्योच पावर ज्यो आहा पळय न्ही ह्या हेतूंतल्यान आसा स्पीकर सर तशें जे हे आत्तां जे करून दाखयता पळय न्हू जशें कितें सगळें म्हणजे आमी पंचायतीक फटयतले खंयच्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो येतल्यो स्पीकर सर आतां पर्यंत खंयच्याच रेजिडेन्शियल प्रोजेक्टाक आमी एकाय IPPच्या वतीनूय आमी आतां पर्यंत परमिशन दिवंक ना स्पीकर सर हांगासर क्लियर आसा आमचें इंटेन्शन आसा की स्टेटीत जर इन्वेस्टमेंट येतली आसत जाल्यार तांकां फॅसिलिटेट करप गरजेचें आसा म्हणून IPA फॉर्म करपाक घेतलेली आमी पळयता की बाकीचे सगळें हें करता आसतना ज्यो डिफिकल्टीज येता त्यो सगळ्यो लक्षांत घेवन म्हणजे इन्वेस्टमेंट प्रमोशनल IPA ही जी आहा पळय न्हू ही आमी करपाक घेतले स्पीकर सर अंडर रूल 16 I propose to extend the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of sitting of the House extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those who may say no. I say it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. तेणी जो क्लॉज सुद्दां सांगलो पळय न्ही म्हणजे 42 येना म्हणे ओरिजिनल एक्टात 42 हांव सांगता राव हांव सोपयतां गडबड करूं नाका ओरिजिनल एक्ट जर काडून पळयलो जाल्यार 42A तो ओरिजिनल एक्टान स्पीकर सर आसा कालूच बाबान जी वेगवेगळी सजेशन्स आनी हे जे केले पळय न्हू ताजेरूय पूर्णता क्लॅरिफिकेशन आमकां खंयसरूच म्हणजे पंचायतीकूय फटोवपाचो ना किंवा आमकां पूर्णता IDCन ऑलरेडी प्लॉट्स जे आसा पळय न्ही 40% प्लॉट्स हे पयलींच IPP एक्टानुसार तांच्यांनी IPBक अलॉट केल्ले आसा आनी तेच प्लॉट म्हणजे बाय कन्सिडरींग IPB बोर्ड मिटींग इन्वेस्टमेंट कशा पद्दतीची पळोवन मागीरूच एलोकेशन केलें वता ताज्या शिवाय एलोकेशन करिना दुसरी गोश्ट उरले जे रायट्स IPBन
आनी IDCन जे आसा तेच रायट्स ह्या बिलांत ह्या कमिटीक दिल्ले आसले. स्पीकर सर, आमकां सगळ्यांच्यो आमी कन्सिडर करता, आमकां खंयसरूच म्हणजे हितूंतल्यान म्हणजे खंयच्या पंचायतीक फटयले, हेका काडून उडयलो, आमकां कांयच करपाचें ना. आमचें हे बील हाडल्या फाटीमागचें क्लियर इंटेंशन आशिल्लें की स्टेटींतली इन्व्हेस्टमेंट फेसिलिटेट करपा खातीर स्टेटीन येवपी आनी हितूरूय स्पीकर सर, हितूर टायटल जो तेणी विशय सांगलो, हितूर टेनंटेड लँड घेवचें ना, एक क्लियर कट आसा आनी हितूर तो स्वताची लँड क्लियर लँड जी घेवन येतलो तेकाच क्लियरन्स दिवपाचो विशय आशिल्लो. आमी लँड ग्रॅब करून आमी विकत घेवन तेका दिना. हांगासर दाखयता आसतना आनी उलयता आसतना जशें कितें आमी लँड ग्रॅब करतले, आमी लँड ती विकत घेतले आनी आमी तेका दितले, हें पिक्चर भासोवपाक लागल्या. स्पीकर सर, हांव परत सांगता, हें बील हाडटा आसतना स्टेटींतले आमी बरेचशे जाण पळयता की लोकांची स्वताचो इंडस्ट्रियल प्लॉट आसा, तो इंडस्ट्रियल प्लॉट जर त्या लोकांक कोणाकूय दुसरी बरी इंडस्ट्री घालतले आसत, बरी इन्व्हेस्टमेंट येतले आसत जाल्यार हे फेसिलिटेट करपा खातीर हें बील आमी हाडलेलें आसत. स्पीकर सर, आमकां लोकांच्यो खंयसरूच भावना दुखोवपाच्यो ना. हें बील सिलेक्ट कमिटीक धाडपाक कांयच हरकत ना. आमी सिलेक्ट कमिटीक धाडपा खातीर तयार आसा. हेका तुमची सजेशन्स कितें आसा पळय तुमची सजेशन्स दियात. ती सजेशन्स जी आसा पळय आमी सजेशन्स घेता आनी तेज्या उपरांत परत बील इंट्रोड्यूस करता. कांयच हरकत ना. सिलेक्ट कमिटीक धाडूं येता. आयक म्हाजें आतां बस. जेन्ना हांवें सांगलां सिलेक्ट कमिटीक स्पीकर सर आमी धाडपा खातीर आमी ना म्हणपाचें आमचें तें सिलेक्ट कमिटीक धाडटा आमी. तुमची सजेशन्स कितें आहा पळय ती सगळी दियात सिलेक्ट कमिटी कडेन आनी सिलेक्ट कमिटी कडल्यान बाकीचे सगळी जे आहा पळय करेक्शन्स करून स्पीकर सर आमी परत येता. हां, स्पीकर सर हेका मेंबर्स ऑफ द सिलेक्ट कमिटी जे आहा पळय डिसायड करा. Industries Committee, Industries Minister will be the chairman. Advocate Carlos will be the one member. Vijay Sardesai will be the one member. From our side, Nilesh will be the member. Nilesh will be the member and Reginald. All party तशें कांय ना. जाय जाल्यार तुका ऑल पार्टी घेवंक जाय अशें कांय ना. माननीय मुख्यमंत्री, जाय जाल्यार वेंजीकूय घाल माननीय मुख्यमंत्री, आनी ताकाय घाल विरेशाक. बिल सिलेक्ट कमिटी धाडटा न्ही. निलेश घातलो मरे. माननीय मुख्यमंत्री, हां, बिल सिलेक्ट कमिटी धाडटा न्ही. बिल सिलेक्ट कमिटीक धाड. येस. हां, एक मिनिट कितले बिल सिलेक्ट कमिटी धाडटात. मॅक्सिमम तुमगे गायना काय 7 एक काम कर त्यांचे कितले आमगे 4 घाल, तुमगे राव मातसो 3 आनी 4 जाले न्ही. फुडें वचया न्ही. एक मिनिट मेंबर डिक्लेअर करचे पडटा तुमकां. 1 2 3 4 जाले. आमचे कितले जाले? 1 तुमगे 3 7 जा मेंबर, तुमगे 3 हांगे 4. निलेश. देन आमचो गणेश गांवकर एंड दाजी साळकर. दाजी बरा जाले. जाऊन गेलो. मेंबर डिक्लेअर करपाक. ओके. फुडें वचया न्ही. The Goa erection of the shacks on public beaches regulation and control bill. पर्यटन मंत्री रोहन खोटे यांनी विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 33 of 2024, the Goa erection of shacks on public beaches, regulation and control bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें आनी विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात. आतां हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 13, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 13, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. आतां म्हणजे विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. So I request to move that Bill number 33 of 2024, the Goa erection of shacks on public beaches regulation and control bill 2024 be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. द गोवा इरेक्शन ऑफ शॅक्स ऑफ पब्लीक बीचीस रेग्युलेशन एंड कंट्रोल बिल 2024 मान्य जालात. हां, कन्सिडरेशन. येस, कन्सिडरेशन. पास जाले. कन्सिडरेशन पास जाले. कन्सिडरेशन पास जाले. ना कन्सिडरेशनान घाला. नो
स्पीकर सर तुम्ही यू कॅन स्पीकर सर ताका जाय जाल्यार घेवन येते रावलो मरे मध्या रावलो मरे तुमकां स्पीकर सर हांवें थांबला ती कितें कन्सिडरेशन स्टेजीर रावलो तुमकां ना ओय अशी ताकतीक करनाका स्पीकर सर ह्यो ताकतीक अश्यो जावप सारक्यो न्ही सर कन्सिडरेशन आतां मुखेलमंत्र्यान व्हडलें काळीज दाखयला आनी सिलेक्ट कमिटीक गेला करून स्पीकर सर तो उलोवच्या पयलीं आय विल एक्सप्लेन द बील मागीर ओके पास करून सोदतालो एक्सप्लेन करना सर बरो आयला Speaker sir, the Goa erection of shacks on public beaches regulation and control bill 2024 हाजो ऑब्जेक्टिव्ह एकूच आसा की आतां पर्यंत आमचे कडेन स्टॅट्यूट नाशिल्लो हाच्या खातीर स्पीकर सर this particular bill aims to establish specific regulations for the erection and management of temporary and seasonal structures on the beach as permitted under the Goa Coastal Regulation Zone notification. Currently, there are no dedicated statutes governing the erection, regulation, management of such structures in compliance with CRZ notification. Speaker sir, आमच्याकडे जे शॅक्स आसा जे 8 म्हयन्यांक आसता टेम्पररी तांच्याकडे दे आर ऑलवेज अंडर अ शॅक पॉलिसी एज वी इंट्रोड्यूस दीस शॅक बील हांव फक्त डिफरन्स सांगता स्टॅट्यूट आनी प्रोविजन फॉर इरेक्शन ऑफ शॅक बील बीच शॅक परमिटेड बाय CZMA पयलीं नाशिल्लें आतां प्रोविजन केलां statute and provision of law for regulation of beach shack and temporary structures permitted by CZMA did not exist. Ata provision kela. Requirement of construction license or technical clearance did not exist. Pun kaida pramane ata rakche na. Mention of all required documents for beach shacks was vague in the policy and taja khatir we have mentioned specifically in the ordinance. Coverage of plot for other than permitted by DOT setback access, no mention was there anyway. So every time there was a complaint, there used to be questions. Hatun specifically mentioned kela. Speaker sir, height of the shack, पहिली policy pasur was restricted to 5.5 meters. आता restricted to 9 meters केल्ली आसा आमचे traditional shack कार भावांक खातीर. Issue of certificate, beach shack allotee speaker sir, जांकां document ते supply दिताले, within 2 months they were supposed to take all documents and certificate was only issued after that आणि inspections after they were carried out. आता तुवें 15 दिसान समज केले जाल्यार 15 दिसान सर्टिफिकेट दिवपाक जाय हे डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम जबाबदारी आसतली पयलीं 15 दिसान सुद्दां जालें जाल्यार 2 म्हयने मागीर डिपार्टमेंट दिताली एज पर द पॉलिसी. Authority responsible to remove shacks, speaker sir, in case allotee fails to dismantle and clear the site before 10th of June. पहिली 31 मे पर्यंत डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम कायद्या प्रमाणे शॅक पॉलिसी आशिल्ली 10 जून पर्यंत तांकां काडपाक लायताले जाल्यार डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम वॉज इनवॉल्ड इन रिमुवींग दीस पोस्ट द पर्टिक्युलर डेट. आता तो पावर आमी विलेज पंचायत म्युन्सिपालिटीक मॅन्डेट केला की 10 तारीख पर्यंत तांणी जबाबदारी घेवन आपापल्या पंचायतीचे बिचा वयले शॅक काडचे म्हणून. What is the purpose of this bill? स्पीकर सर हें बील हाडून कितें जाता जें एक सादें नोटिफिकेशनान जाय नाशिल्लें हो प्रश्न येता. हाजे पयलीं स्पीकर सर बील हाडचे पयलीं आमी मानतात की एक कॉम्प्रिहेन्सीव टुरिझम पॉलिसी जातून सगळें येता म्हळ्यार एक एक्ट करून सगळ्यो टुरिझम एक्टिविटीज ज्यो कितें करूंक जाय आनी ताजे खातीर कायदे कितें ते हाडचे अशें आमी सदांच डिमांड केल्लें आहा. स्पीकर सर एक मिनीट बील हाडपाचो पर्पज कितें आनी जें हें नोटिफिकेशनानूच सांगून कित्याक जायनाशिल्लें हो म्हजो प्रश्न आहा. पूण हांव तुका एक फुडें सांगता. स्पीकर सर तुवें बील हाडलें शॅका खातीर शॅक ओनरांक कन्सल्ट केलें काय शॅक ऑपरेटरांक कन्सल्ट केलें जाल्यार ताणें आमचे पयलो फुटनोटान ताणें सांगूं ना. पयलीं जें ताणें उलयलां इंट्रोड्यूस केलां तेन्ना ताणें सांगूं ना. स्पीकर सर पॉलिसी म्हणटा ती कितें इज अ सेट ऑफ प्रिंसिपल्स ऑर गायडलायन्स फॉर्म्युलेटेड बाय अ गव्हर्मेंट टू गायड डिसिजन मेकिंग and to achieve goals. Act म्हळ्यार कितें a piece of legislation that is been enacted so it becomes a law. Speaker sir, rules and regulations are directives to enforce and operationalize the law. हातून अशें जाता स्पीकर सर की रुल्स आनी रेग्युलेशन्स हाजे भितर कन्फ्युजन जाल्लें आहा की कशें तें पळय. स्पीकर सर अंडर सेक्शन 8 ऑफ द बिल डिसमेंटलिंग ऑफ शॅक पेनल्टी इज 5,000 रुपीज पर डे. आतां एक अशें आहा की 2 sets ऑफ पेनल्टीज आहात आनी स्पीकर सर सेक्युरिटी डेपॉझिट रेंज जाता फ्रॉम 50,000 to 2 lakhs डिपेंडींग अपॉन द टायप ऑफ चॅक. आतां जें बील जाणें बरयलां
ताणें ही पेनल्टी पॉलिसी अंडर कित्याक केली ना हो म्हजो प्रश्न. स्पीकर सर, सेक्शन 4 lists all the permission needed for the shacks. What about consent to operate from pollution control board? Normally जाय मरे 6 वय हाँ 6 वाच 6 ना अजून चेक 6 वाच रे चेक कर रे तूच वाच मरे मिनिस्टर. Speaker sir, 6 says permissions under central legislations notwithstanding anything contained in section 4. Goa State Pollution Control Board comes under central legislation of the Water Act. ताज्या खातीर permissions under central legislations notwithstanding anything contained in section 4 जे ताणें सांगलां, all permissions, consents or licenses as may be required to be obtained for the purpose of erection or operation of a beach shack under provisions of any central legislation shall be mandatorily obtained by the LOT for each tourist season before commencement of operation. सर इश्यू असो आहा, consent to operate under air and water act हें तूं central legislation म्हणटा. So pollution control board is centrally governed. Goa State Pollution Control Board, Speaker sir, is governed by the Water Act centrally, a part of the central legislation. And taka central legislation he will agree to it. Speaker sir, Environment Minister powers to inspect the shack. Who has the powers to enter and inspect the shack? What is the minimum designation of the Department of Tourism staff who can inspect the shack? कायद्या ना येलो न्ही तूं, सो यू हॅव टू से बाबा कोण येतलो, वगीच नाल्यार कोण येतलो. मायकल म्हणटा एजंट भोंवता म्हणून, कोणी एजंट. स्पीकर सर, शेक पॉलिसी आसा पळय त्या अकॉर्डन्सा बरोबर आमी ताका स्टॅट्यूट दिला, बॅकअप दिला. कितें जालां, आमी जेन्ना हें वता, दीस इज एप्लिकेबल ओन्ली टू दीस टेम्पररी शेक्स. कित्याक एकामेकाचेर कंप्लेनी घालता, शेक बंद पडटा आनी कोण येता. सो ते कंप्लायन्स तांकां करपाक आनी तांकां आमच्या शेकवाल्यांक कोणा दिवपाक व्हरलो आनी कांय न्हय. सो ताज्या खातीर स्पीकर सर नोटिफिकेशनान कित्याक स्पीकर सर हांवें कंपॅरिजन ताका आत्तां सांगलें, परत जाल्यार परत नोटिफिकेशन कितें केलां तें सांगता. हाव वी हॅव मेड इट बेटर टू हाव इट वॉज इन द एक्झिस्टींग. आनी पॉलिसी इज अ पॉलिसी, दॅट इज नॉट अ स्टॅट्यूट, दॅट इज नॉट अ लॉ. आमी जेन्ना लॉ हाडटा तो कायद्यानुसार त्या ट्रेडिशनल शेकवाल्याक एक कोणो मेळटा, फाल्यां ताजेर कोण हात घालचो ना म्हणून. कित्याक टेम्पररी आसता, फाल्यां तो कोण तरी वतलो कोर्टान म्हणटलो कन्स्ट्रक्शन लायसन्स तूं घे आनी यो, आमी मागीर परत धांवतले. ताज्या खातीर आमी ह्या एक्टान पयलेंच घालें, कित्याक ह्या दिसांनी गोईंग टू कोर्ट हेज बिकम गोईंग फॉर अ इवनिंग वॉक. वता तो घालता एकामेकाचेर, भायल्या मनशाची गरज ना. ताज्या खातीर स्पीकर सर एक प्रोविजन केल्लें आसा जातूंतल्यान ह्या शेकवाल्यांक थोडो रिलीफ मेळटलो. स्पीकर सर, गोईंग टू कोर्ट इज गोईंग फॉर अ इवनिंग वॉक. ही जी मेंटॅलिटी आहा अशी पळोवपाची, हाजेरूच तें टावन प्लॅनिंग एक्टान आयिल्लें की सुप्रीम कोर्टान व्हॅलिडेशन क्लॉज म्हणून. हे सगळे हाका येना व्हॅलिडेशन क्लॉज, म्हळ्यार तुमी कोर्टान वचप ना. हांव सांगता ती पूर्व दिशा, अशें जावंक शकना स्पीकर सर. सगळ्यांक रायट आहा, हुएवर इज अग्रीड कॅन नॉक द डोर्स ऑफ द कोर्ट. ताका सगळ्यांक कायद्यान हें मेळटा. स्पीकर सर, म्हजो सादो प्रश्न आहा, हें जें सगळें केलें ताजे पयलीं शेक ओनरांक तुमी कन्सल्ट केलें आनी हें नोटिफिकेशनान जातालें काय जायनाशिल्लें, इतलेंच सांगतालें. शिवेंद्र विकास. Number 3, licensing of shacks and temporary seasonal structures. Speaker sir, हिंगा हांव कोंकणीन म्हटल्या भाशेन notwithstanding anything contained मुझे तो म्हणून आसता की पंचायत राज एक्ट, other state law for the time being which is in force, or any other judgment or any other order or decree of court, हें सगळें लागू जायना. समज त्या जाग्याचेर कितेंय आहा जाल्यार हे सगळ्यांक बायपास करून हेंगे कांयच चलपाना आनी मागीर म्हणटा ऑन पेज नंबर 4 राव मातशें म्हाका कंप्लीट करून सर एकच मिनिट. आमी जे शेक दितात आफ्टर CRZ has given us permission. CRZ जे आमकां परमिशन दिता शेकाक ज्या जाग्यांचेर घालपाक, तेच शेक आमी अलॉट करपाक वता. सो अलॉटमेंट प्रोसेस इज नॉट बाय वी गो अँड टेक सम पिक्चर्स समवेअर. तांणी जे आमकां परमिशन दिता तेच डिमार्केट जाता आनी तेच आमी दिता. सो तो जो विचारता तो स्वता शेकवाल्यांक घुस्पायता. हातून स्पीकर सर 4 हातून आमी व्हेरी क्लियर मेन्शन केला की तांकां त्रास न जावचे म्हणून, आनी तो म्हणटा त्रास कर म्हणून. मागीर ताणें सांगून एमेंडमेंट मूव कर की तांकां त्रास कर म्हणून. हांव म्हणटा हे त्रास न करपाक घाला, तो म्हणटा त्रास कर म्हणून. बरें बस आतां स्पीकर सर, तो म्हणटा हांव शेकवाल्यांक घुस्पायता. हांव म्हणटा तो कायदो आपल्या हातीन घेवन आपूण सुप्रीम जावपा सोदिता. कित्याक तो म्हणटा खंयचें ऑर्डर आहा, जजमेंट आहा, डिग्री ऑफ कोर्ट आहा तें चलना म्हणटा तो. नॉट हें घुस्पायत कितें जर तो थिंग कोर्टा ऑर्डर आहा दॅट मिन्स ते जमने कितें पूण प्रॉब्लम आहा, ताका लागून कोर्टान गेलो. तो म्हणटा ना कोर्टान देखून गेलो तें चलपाना, हें घुस्पायत जालें.
एक शेकवाल्या जो तो तूं घुसपायता दुसरे कोणा गेले जाल्यार बाट आसतो न्हू ते स्पीकर सर हे म्हाका दिसता हुंय काय राव स्पीकर सर म्हाका इंडिया ना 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 म्हाका इंडिया तूं बस म्हाका इंडिया हो विषय प्रायव्हेट शेकायना पब्लीक बिचीस सर बिचार जे शेक आसता बीच कॅरिंग कॅपॅसिटी मेळटा CRZ कडल्यान आणि ते डिमार्केट करून दिता हो काय कित्याक जायो पंचायत राज ऍक्ट हे केला कोर्टाचे पंचायत राज ऍक्ट जजमेंट ऑर्डर्स हे सगळे कितें लागू जावपाना तू कित्याक म्हणटा जाल्यार काडून उडय न्हू तू जर तर सगळे काडून उडय कित्याक तू एनीवे एनओसी घेता तू एनीवे एनओसी घेता कोर्ट ऑर्डर आणि जजमेंट काडून उडय तो म्हणटा की शेक जाय जाल्यार पंचायती परमिशन मॉड्यूल शेक पॉलिसी जी आहा ही बॅकडोर एंट्री मॉड्यूल शेक पॉलिसीची बॅकडोर एंट्री हे बिल स्पीकर सर आणि काय सांगना मॉड्यूल शेक पॉलिसीची बॅकडोर एंट्री कार्लोस हेरेरा स्पीकर सर हे मातशे वरबेटी म्हाका माहिती दिवच्या हे बॅकडोर एंट्री सगळे आसा ते म्हाका मातशे आय नीड दिस हे बिल सिलेक्ट कमिटी घालपा जाय स्पीकर सर आहा तशें हे बिल सिलेक्ट कमिटी घालपा जाय कार्लोस हेरेरा Honorable Speaker, while there should be a regulation for making allotment of checks in a proper and organized manner, I think that even if the intention may have been good, I don't think that this bill gives that kind of an effect. Look at Section 4 of the Act. Please look at Section 4, which is at page 3. Notwithstanding anything contained in the Goa Town and Country Planning Act, the Goa Regulation of Land Development and Building Construction Act, the Goa Panchayat Raj Act, or any other state law for the time being enforced, or order, judgment, or decree of the court, the erection and operation of beach shacks on the beach under the site under Goa Shack Policy and temporary seasonal structures permitted by the Goa Coastal Zone Management Authority shall not require any construction license or a technical clearance. Please see this, shall not require. That means notwithstanding your panchayat or your building regulations, that means you have thrown the town planning out, you have thrown the Panchayat Raj Act, but you are putting there in the next page. I'm coming to that. You have said, but shall obtain following permissions. In the next page, asate. Correct, no? Yeah. That's what I'm saying. There, under B, you are saying no objection certificate from the village panchayat or municipality. So one side you are saying no construction required. I've understood what you're saying. No, I'll still finish it. Then you can explain that. I'll explain this. Why? Because under the Goa Panchayat Raj Act, building under section 2 into bracket 2, 2 means subsection 2, includes a house, outhouse, stable, privy, urinals, shed, hut, wall, and any other structure, whether of masonry, brick, wood, metal, or any other material, but does not include a temporary structure erected on ceremonial or festive occasions or a tent. So if it was a ceremonial occasion, like having a feast or a wedding or anything like this, then whatever these temporary structures are there, don't require a license. Section 66 otherwise requires a license. Here you are saying you will not require a license, but you will require simply an NOC. Because I will just clarify to what Dr. is saying. When I started the comparison, हांवें तेच सांगलें बीच कॅपॅसिटी जे शेकाक मेळटा आमकां फ्रॉम द CRZ ऑथॉरिटीज विथ डिमार्केशन थंय आमी एवरी इयर एज पर द शेक पॉलिसी वी इरेक्ट द शेक्स वी आर नेवर टील डेट in the policy or to the Sheikh fellows, we have asked them to go to TCP and apply for a construction license or to go to Panchayat and take a construction license. आमी केन्नाच तांकां सांगू ना. आतां अशें जालां की एक एकामेकाचेर कंप्लेनी मारून कोर्टान वतात. ते समज गेले जाल्यार एखादी ह्या शेकवाले भावांक जे 8 म्हयने शेक घालतात तांकां फक्त TCP पंचायत सगळें करून येता म्हणल्यार 8 म्हयने सोंपतले. ताज्या खातीर आमी स्टॅट्यूट कितें म्हणलें की तुमी जे नॉर्मल दिताले म्हणजे आमी NOC पंचायतीन वता तांकां ट्रेड लायसन्स घेता बाकीची जी तुका आसा ते कंटिन्यू उरूनी पूण दीस स्टॅट्यूट गिव्स अ बॅकिंग टू से that you did not go to TCP and Panchayat for any of these permissions for construction for these 8 months. This is the way we are giving it. But at the same time, Speaker Sir, आमी जे permission जे जाय पडटा for NOC जी जाय पडटा from village panchayat or municipality or CCP wherever the sheik is coming ताका तांणी घेवचें पडटलें. विलेज पंचायतीचे ट्रेड लायसन्स घेवचे पडटले or municipality or city corporation within whose jurisdiction the sheik is being erected. NOC from issued by concerned health officer घेवचे पडटले where within whose jurisdiction this sheik
is erected, NOC or a certificate certifying the compliance with Goa Daman and Diu Fire Force, म्हणजे फायराच्या हाच्या प्रमाणे issued by Director of Fire and Emergency Service घेवचे पडटले. Excise license issued by Goa Excise Duty Act 1964 घेवचे पडटले. हे आतांय घेतात आणि हातून आमी म्हणला तुम्ही हे घेवचे, पण तुम्ही TCPन वचून लायसन्स घे हे आज तांकां ना, पण फाल्यां कोणें तांकां त्रास करचे न्ही म्हणून हे घेतिल्लें आसा. Similarly, as he goes into 6, page 5, 6, Don't go to we 6, have I said will to come to Goa that. State Pollution Control Board, थंयूय तांकां तें परमिशन घेवचें पडटलें. सो आमी कितें करता, पयलें आमी प्रोविजनल NOC दिता, ती घेवन ते कन्सेंट घेता आनी कन्सेंट घेतकर आमी फायनल लायसन्स दिता. तांकां ताज्या मदीं सगळीं लायसन्सां घेवची पडटा स्पीकर सर. Wait, I'm not finished. I'm not finished. Honorable Speaker, हांव मुझे काबार जाल ना, तो तेन इंटरप्ट केला मोदे. I was reading this. Now I'll just show you. Honorable Minister and सांगला ते trade license and ते आणू जाय म्हण. But please see the words which you have put in page 4. Shall obtain the following permissions. What is the permission? No objection from the trade license issued by the village panchayat or municipality with whose jurisdiction the check is being erected. So you will get a trade license without having to obtain a construction license. That is what you are trying to say. Speaker sir, it is Wait, existing right now. I'm We are coming continuing with the I'm coming to statute. the second part. Only one thing, Minister, may clarify before I continue. These shacks which are coming up are necessarily for food and drinks, or can be a non-food this thing shack? Because No, why I'm asking, I'll explain this to you. You can understand. That is what I'm saying. Please understand what I'm trying to say, Dr. He is a learned advocate, so I'm not anywhere close to him. I'm just expressing administratively the best I can. Legally, he is better. I am trying to tell the intent of the government. What our Chief Minister wants to do is beach shacks जे आसा तांकां त्रास जावचे न्हय, आणि जे beach shack परत सांगता जे permissible CRZ authorities करता with beach capacity तितलेच ओनू आमकां दिसता 346 were given. This is applicable for those which are around laid down by the tourism department. This is all we are asking for the statute. You're not understood my question. It's not a trick question. It is something to just point out something here. My only question was, the beach shacks which are coming, are they only necessarily only food and drink, or can there be a shack? Because can there be a shack? तांकां पॉलिसीनुसार तांकां सांगला आमी जेवण दी, गोंयचें जेवण दी, No, तुम्ही I'm ड्रिंक not दिवंक on that. शकता. I'm not on that. Please understand. सेम टिपिकल शेक, तो शेक भाव आमचो धंदो करता तोच धंदो करतलो थंय. Sometimes there may be a shack which may not have a restaurant. I'm saying this. Maybe they have their handicrafts, something they may put up. Why I'm asking? Please look. Because sir, beach शेक पॉलिसीन आनी आमी शेक जे आसा, जे बिचार आसा, ते हँडीक्राफ्ट आयटम काय विकचे ना. फूड ड्रिंक्स इज कंपल्सरीली डन. वी हॅव ना करूंक मेळना. आणि वी हॅव ऑल्सो एन्श्युअर्ड ते ह्या वर्साचे पॉलिसीन फाटल्या वर्सा घाल्ली ती की गोवन फूड इज मॅन्डेटेड. कित्याक खूब जाणांचें आशिल्लें की भायलेच मेळटा आनी गोंयचें मेळत ना जेवण. सो वी मॅन्डेटेड दॅट ऑल्सो. All right. Now look at section 10, which is at page 7. Section 10 states this: the director or his delegate shall be competent authority to enforce the provisions of this act, including, the word is including, imposition of penalties, compensation, etc., as payable under this act. That means you'll put an agency who will do collections, who may or may not give you proper accounts, and then they will also have power of imposing penalties. How will you know how it's being collected? What is the mechanism? Because sir, Why traditional should you delegate this गोंयकार power? भाव, ट्रेडिशनल गोंयकार भाव धंदे करता आणि आज पर्यंत हो सरकार गोंयकारांक जे ट्रेडिशनल धंदे तांणीच सांबाळणी पूण तांकां सपोर्ट करता. तातूंत एक हें घालचेंच पडटा, कित्याक खंय समज सब लेटींग जालें आनी कितें आउटसायड द एक्ट जालें जाल्यार प्रोविजन तें तातूंत आमी आज पर्यंत केन्ना घालूंक वचूंकूच ना. ऑल माय कोस्टल बेल्ट एमएलएज वील वॉच फॉर इट की आज पर्यंत हांव जावं नाल्यार पयलींचें सरकार जावं हॅज नेवर ट्रबल्ड. वी हॅव सपोर्टेड द शेक ऑपरेटर्स. So let us go with a good intent. Technically, he will keep telling me, and I will not be able to answer all his questions of technicality as when, what. Listen, I'll tell but the you why. intent is clear. I'll tell you why. I'll tell you only. Just one minute. I'll just tell you one. Last, I'll just finish this. Michael Lobo. एक मिनट. No, I'll finish this. Michael Lobo. Honorable Speaker, last final. I will tell you, this is my personal experience, because when I was representing the government in Kolwa, there were people who had paid to some officers of the tourism department their rent,
and then suddenly they were filed eviction notices they got, they came before deputy collector and said, sir, आम्ही फारी केले पैसे. Those people were not accounting it properly there, and then some had bills, some did not have receipts. Now why I'm saying this clause will create this difficulty if they collect it and then not give it to the department, and then they will have cases against. श्री मायकल लोबो स्पीकर सर एक मिनिट ताजें ऐकून घेवया. Speaker sir, Goa erection of shacks on public beaches was subject coastal beltaच्या MLAचा. आम्ही आख्खे बिल वाजला. आधी कितें आसलें? Intention of the minister is very very good. आधी कितें आसलें? कोण वूड सूट कोर्टान वयतालो आनी हे जे पॉयंट्स आतां घातल्या पेज नंबर 9 ऑन 3A B C D E F हे सगळे कितें कितें खंयची लायसनां जाय पळय. आदी कोण वयतालो लायसन शेक बंद करतालो, म्हणजे 8 म्हयन्याचे शेक इज ओन्ली फॉर 8 months. आनी मोदेकात कोर्टान कोण गेलो जाल्यार 3-4 शेकां हो एक वाड्याची शेकां बंद पडटाली. हे इंटेन्शन मिनिस्टराचें एकदम बरें आहा. हितून एकूय असो पॉयंट ना जे आमचे लोकलांक त्रास जातले. लोकलांक त्रास जावपाचे पॉयंट एकूय ना जाल्यार आमी पयलें ऑब्जेक्शन हाडपाचें. सो वी आर रेप्रेझेंटींग दोज पीपल. सो आय एम थँकफूल टू द मिनिस्टर की एक एक्चुअली हे बील येयलें तांकां घोटसां येयली, म्हणजे देर इज अ फोर्स बिहायंड देम. एज पर दीस बील फुडें शेकां चलतली. थँक्यू स्पीकर सर. मंत्री म्हणणे नंबर झाले मरे विरेश. ना माझो एक पॉयंट आसा स्पेसिफीक व्हेरी इम्पॉर्टंट. स्पीकर सर कितें आसा हितून सगळे लायसनींग आसा. आतां MPA आसा हो जेन्युअन क्वेश्चन आसा, मिनिस्टरान आन्सर करचो. MPA आसा आनी MPA ज्युडिक्शनान जे बिचीस लागता, आमचो एक बीच लागता, तशें आनी खुबशे बिचीस लागता, तांकां कितें आसा स्पीकर सर क्लॅरिफिकेशन मातशें दिया. स्पीकर सर म्हाका दिसता विरेश इज स्लायटली ऑफ द टॉपिक. MPA डज नॉट इंटरफियर इन द बीच चेक्स विच आर एन्युअली पूट. ह्या वर्सा सुद्धा जेन्ना 2 चेक बायणाचे आशिल्ले वास्कोचे, मुख्यमंत्र्यान इंटरव्यून जाला आणि वी एन्श्योर्ड दॅट देयर वाज नो इंटरफियरन्स फ्रॉम MPA एट ऑल. सो स्पीकर सर आम्ही उलोवन स्वता काणयो घडोवन दुसऱ्यांक हाडच्या पेक्षा वी आर एज अ गव्हर्नमेंट आमी काणयो घडयना. चीफ मिनिस्टर आमी सक्षम मिनिस्टर आयकून घेवचें मातशें. स्पीकर सर हेच्या पयलू MPN NOC ना हेच्या पयलू मागलेली. मंत्री स्पीकर सर हेच्या पयलू मागलेली. हाडू नाका. पॉलिसी आहा पळय ना वायलेशन जे आहा एकूच वायलेशनाक 2 पेनल्टीज आहा. ना ना काढना जाल्यार प्रोविजन आणि ताणी इलिगॅलिटी केली जाल्यार प्रोविजन. आणि मंत्री नोटिफाईड पॉलिसी नो टू बी पास. Sir, I request to move that Bill number 33 of 2024, the Goa erection of shacks on public beaches regulation and control bill 2024 be passed. ना एक मिनिट जस्ट मिनिट. आता विधेयक कलमार सभागृहात सादर करता. विधेयकाक दुरुस्तीनांत प्रश्न असो आसा की कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 13 कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रतीक मथऱ्याचो विधेयकाचे भाग जालेत. आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. आता म्हणू मांडलो तुवें मांडात. Sir, I request to move that Bill number 33 of 2024, the Goa erection of shacks on public beaches regulation and control bill 2024 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. द गोवा इरेक्शन ऑफ शॅक्स ऑफ पब्लीक बीचीस रेग्युलेशन अँड कंट्रोल बिल 2024 मान्य जाला. Thank you. द गोवा व्हेरिफिकेशन ऑफ टेनंट बिल 2024 द मुख्यमंत्र्यांनी म्हणचें. Speaker sir, I request to move that Bill number 35 of 2024, the Goa verification of tenant bill 24 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. कोणाक एक्सप्लेन करात. Sir, explain. Sir, as a billacho objective, the objective of the bill is to provide for the collection and verification of the detail of the person occupying the state of the Goa, either on the rent or on the consideration, so that to obtain timely the information of such person from the security point of view. ह्या बिलाचो उद्देश तितकोच आसा, फक्त आमकां कोण भाड्याक रावता नाका पास चल जालें. सर एकूच उलोवपाचें म्हाका.
स्पीकर सर हांव हॉनरेबल CMची शाबासकी दिता की तेणें फाटीं आपण बील हाडटले म्हणलें टेनन्सी आनी तेणें हाडलें आनी हेजेर जो बोवाळ चालू आसा की टेनन्सान कोण मर्डर करता हें करता हें सगळें ना उलयता सर कितें बरें आतां सांगपा जाय तें हांव सांगचें ना ऑपोजिशन कित्याक करता तुमी म्हाका समजना स्पीकर सर उलय सर म्हाका उलोवं न्ही स्पीकर सर म्हाका उलोवं दी हांव उलयतां न्ही स्पीकर सर हांव उलयतां फक्त ऑपोजिशनान उलयता जे तुमी उलोवपाक दितले आनी आमकां उलोवपाक दिवचें ना अशें कांय ना स्पीकर सर बील बरें हाडलां आनी आमी उलयतले स्पीकर सर आनी म्हाका उलोवपाक जाय तूं बेश्टी उलय म्हण तांकां उलोवपाक दिनाका ते उलयता की नाकालेले काणयो सांगता आनी मागीर लोक बिलीव जाता म्हाका उलोवपाक जाय स्पीकर सर हे बील ऑनरेबलाक हांव परतून CMक कॉन्सिडर करता हे बील हाडलां म्हणून आनी ह्यो ज्यो गोश्टी जे सगळ्याक जाताल्यो जे मर्डर जाताले आनी खंय तरी जाताले आनी पुलिसान डिटेक्शन करपाक जानाले हे बरें बील हाडलां आय सिन्सियरली कॉन्ग्रेच्युलेट CM एंड आय होप that at least in this bill, the whole house is one. Thank you, Speaker. said that bring this bill, and I'm glad you brought it. That's why we are not opposing. आता हांव विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्तीनात प्रश्न असो आसा की कलम 2 ते 10 कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रतीक मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय ती जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 ते 10 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो Sir, I request to move that the bill number 35/2024, the Goa verification of the tenant bill 2024 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें द गोवा व्हेरिफिकेशन टेनंट बिल 2024 मान्य जालात हां कितें जालें अच्छा फुडें फुडें न्ही फुडें द गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड अमेंडमेंट बिल 2024 मंत्र्या विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव I request to move that bill number 36 of 2024, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2024, to be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें ना हय amendment या Sir, I wish to move the amendments to the मांडलो ना अमेंडमेंट हय म्हणटात राव एक मिनट आतां हांव विधेयक कलमवार सभाघर मतदान सादर करता राव एक amendment देर इज अमेंडमेंट या amendment. Sir, I wish to move the amendments to the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2024 to clauses 1 and 2 of the bill as follows. Speaker, sir, page 1, clause number 1, for the expression 2, it shall come into force once. Substitute the expression 2, it shall come into force on such date as the government may by notification in the official gazette appoint. And 2, amendment to clause 2, page 2 in clause 2, the words and also the NOC on the Director of Environment to be omitted. एक मिनिट फुडले फुडल्या रिकॉर्डाचेर येवपाक जाय विधेयकाक कलम 1 आनी 2 हातून एक दुरुस्ती आसा तातूंत श्री कृष्णा साळकर हांणी दुरुस्ती सभाघरांत मांडली आसा न्ही हय आमदार श्री कृष्णा साळकर हांणी आपली मांडलेली दुरुस्ती सभाघरांत मुखार आसात Speaker, sir. आता विधेयकाच्या कलम 1 आणि 2 ही दुरुस्ती सभाघराच्या मतदानात घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान जालें दुरुस्ती मानून घेतली Let me explain the bill. येस हां Yeah, you explain. Speaker, sir. The Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2024 is in alignment with the Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Act 2023, which prohibits the transfer of agricultural land and seeks to ensure that such land remains dedicated to farming and cultivation. The primary objective to this amendment is to protect agricultural land by restricting its conversion for non-agricultural purpose. To ensure strict compliance with this provision, the amendment mandates that a certificate must be obtained from the Director of Agriculture. This measure reinforces our commitment to preserving agricultural land for its intended use. Additionally, the amendment also seeks to prevent the depletion of agricultural land
and ensure its continued use for farming and cultivation. Encourage and maintain agriculture activities by restricting the conversion of agricultural land for other uses. The bill seeks to amend Section 32 of the Land Revenue Code. The amendment requires that any applicant seeking land use conversion must include a certificate from Director of Agriculture. This certificate must confirm that the land in question is not classified as agricultural land under the Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Act 2023. If an applicant fails to provide the necessary certificate from the Directorate of Agriculture, the permission for land use conversion can be refused by the collector. A note has been included detailing the required documents that must accompany any application for land use conversion, specifically highlighting the need for certificate from the Director of Agriculture. These amendments aim to strengthen the process of land use conversion, ensuring that agricultural land is protected. I will go to this. Speaker, sir, to safeguard agricultural land and to prevent this conversion from not agriculture use, an amendment to Section 32 of the Goa Land Revenue Code 1968 is proposed. This amendment requires obtaining a certificate from Director of Agriculture to ensure that the land in question is not governed by Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Act 2023 and its related rules. The bill aims to protect paddy fields and promote agriculture activities by restricting the conversion of land defined as agriculture under the Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Act 2023, regardless of any changes made to regional or similar plans after the Act's commencement. Speaker, sir, amendment Section 32 procedure for conversion of use of land from one purpose to another. In subsection 1, present provision is if an occupant of land or a tenant of such land. Proposal, if an occupant of a land or a tenant of land which is certified by the Director of Agriculture as not covered under the definition of the term agricultural land as defined in the Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Act 2023. As per Section 2C, agricultural land means the land which is presently being used for cultivation of paddy but does not include the land which is earmarked for the use or purpose, partly or fully, other than agriculture in any plan prepared under the Town and Country Planning Act 1974. For example, a land is agricultural land under the Act if it is presently used for cultivation of paddy, if it is earmarked for the purpose or use of agriculture in a plan prepared under the TCP. Further, as per the rules 2 in bracket D of Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Rules, plan as referred to in Section 2C means that regional plan as in force under the Goa Town and Country Planning Act 1974 on the date of commencement of the Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Act 2023. Thus, the Director of Agriculture will have to certify that checking whether the land in question was earmarked for agriculture or not when the 2023 Act came into force. Ask him. आता विधेयकाच्या कलम 1 आणि 2 ही दुरुस्ती सभागृहाच्या मतदानात घालता जेका आवले. Honorable Speaker, in respect of this Land Revenue Bill 2024 amendment, according to me, I think that this is a backdoor entry to allow farmhouses. And I will explain... Speaker, sir, एकूच मिनिट, हांव ताच्या पयलीं उलयतां. Speaker, sir, हे बिल हाडण्या फाटीमागचो उद्देश सरकाराचो एकदम क्लियर आसा. आमी एग्रीकल्चर एक्ट जो हाडलो पळय न्ही, म्हणजे आमी एग्रीकल्चर लँड सेल करूंक दिवचो ना. हो जो एक्ट हाडलो ती पॅडी एग्रीकल्चर लँड आमकां विकूंक दिवपाची ना म्हणून चुकून फाल्यां सकाळी जरी कोणी विकत घेतली जाल्यार तेका फाल्यां सकाळी ते सनद मेळची न्हू ह्या बिला फाटीमागचो उद्देश आसा. आनी तेकाच लागून तेजेर ज्यो दुरुस्ती सुरू केल्या सरळ
डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चराची ताका एनओसी जाय इतकें सिंपल बील आसा म्हणून म्हाका दिसता विरोधकांकूय बी खबर आहा शेतां हांव म्हणटा भाटाय म्हणना आतां बेटा तुमी काय हितूर येवंक ना भाटाय शेतां राखून जर दवरपाक जाय हिरवोचार जर राखून दवरपाक जाय आसत जाल्यार म्हाका दिसता हे बील पास करप गरजेचें आसा आनी ताकाच लागून आमी सगळ्यांनी हेका सपोर्ट करपाक जाय टेक्निकली जर कितें आसत जाल्यार त्या अनुसार सांग तूं बारीकशें कितें आसत I will explain. पण Then you बाकीचे can- सगळे आमचे बरोबर Just आसा. listen. So you are speaking about the Goa restrictions on transfer of agricultural land act. Aye. It is in this context that you say that you're making this amendment. Right. Simple. If it is that, then you could amend this act. This same act, Goa restriction on transfer of agricultural land. Where? Why amend the land revenue code? No. I'm coming to that. Land revenue code, because before giving the sanad, okay, they want to take the NOC from the agriculture. No. That's why we are, No, that's why we are amending. I'm going to show you don't require. It is not there. I will show you don't require. You tell me. I'll show you the provision. You tell me provision. I'll show you the provision. तेच सांगता. Under the Goa Land Revenue Code, I'll pass this section, these pages also. Yeah, just pass. तुम्ही आमच्या ओरिजिनल एग्रीकल्चर एक्टान सांगता I'm talking of Goa Land Revenue Code. लँड रेव्हेन्यू कोड आम्ही तितूनच हाडला न्ही In that, I'm showing you don't require conversion sanad. I'm going to show you. So you don't require to make amendment. टेल शो मी That's what I'm showing you. Acha, pass kar. यू टेल Yeah. No, I want you to see section 29 of the land Section revenue code. 29. Which is on the third page. Uses to which holder of land for purpose agriculture may put his land. A holder of any land assessed or held for the purpose of agriculture is entitled by himself, his servants, tenants, agents, or other legal representatives to erect farm buildings. Please say this. You can build, construct wells or tanks, or make any other improvements thereon for the better cultivation of the land, or it's more convenient for the use of purpose aforesaid. But So, there's a on a agricultural land, even a tenanted land, you can bring. sir. No, wait. Let me finish. राव सांगता Let me finish. If farm is allowed, you don't require conversion sanad. Please understand this. Now come to the first page. Section 211. Conversion of land, no. 218. Please look at the page 2 at the Conversion back. of land. Constructing of land. Page 2 at the back. Yeah. This is, we are not talking Subsection about 18. Improvement in relation to any land means any work which material adds to the value of the land and which is suitable to the land and consistent with the purpose for which it is held, and which, if not excluded on the holding, is either executed directly or for benefit, or its execution after execution made directly beneficial to it and subject to foregoing provisions, includes. Please look, includes. I'll show. Here, number 6. Please look at number 6. Yes. The erection on land or in the immediate vicinity thereof, otherwise than on the village site, of a building house for the occupation of the tenant, his family and servants, or a cattle shed, a storehouse, or other construction for agricultural purpose, or of any building required for the convenient or profitable use or occupation of the land. And then now come to 211, first page. First page. First page. 11. Farm building means a structure erected on land assessed or held for purpose of agriculture for all or any of the following purposes connected with such land or any other land belonging to or cultivated by the holder thereof, namely for the storage and sheltering. Now look, for the residence of members of family, servants or tenants of the holder. Now I'll just explain one small thing, please understand. There was a matter which I handled. There was a farmhouse. The farmhouse was big. And the question came by saying, this can't be a farmhouse, because farmhouse normally a gotamon they thought. I brought out a division bench judgment of the Bombay High Court of 1920. It had 8 rooms with a compound, everything it had. And they said it's too big to become a farmhouse. And division bench of the Bombay High Court held, the size doesn't matter. The purpose for what it is being used, what matters. And therefore, it allowed this farmhouse to remain there as a farmhouse. Now my question is this. If this bill is trying to make amendments in the land revenue code to allow a farmhouse, because on agricultural land you are allowing a farmhouse. So why would you now try to introduce something which is already available? Speaker sir, due respect to learned advocate,
तुमची नॉलेज लिगली तुमकां हांव कॉम्पीट करूं शकना, हांव लागूच शकना तुमच्या फुडें. यू आर द सिनियर एडवोकेट. you can say what is your हांव intention. म्हज्या सिंपल शब्दांतल्यान सांगता, तुमी एग्रीकल्चर लँड जी रेव्हेन्यू कोडात धरल्या पळय न्ही, ती होल लँड एज अ एग्रीकल्चर लँड. तुमी फाल्यां सकाळी ऑर्चर्ड लँड जरी आसली जाल्यार ती एग्रीकल्चर लँड सगळी कन्सिडर केली. आनी आमी जी एग्रीकल्चर लँड म्हणटा पळय न्ही, ती फक्त पॅडी एग्रीकल्चर लँड. ताका लागून आमी जो पास करपाक सोदता पळय न्ही, इट इज ट्रू आनी ते पास करपाक जाय आमकां. हेच खरें आहा. इतकेंच. तो म्हणटा पळय, तुका सांगलें न्ही हांवें, तेणी रेव्हेन्यू लँडा प्रमाणे हांव सिंपल शब्दांत सांगता. ना शेतान तुजो घर बांदलें ना. ना आम्ही एग्रीकल्चर पास केला ते पॅडी एग्रीकल्चर. आता 5,000 केले. स्पीकर सर, फार्म हाऊस मिनिमम जमीन पयलीं आशिल्ली 4,000. हय. मागीर मिकीन एकदां बोवाळ केलो ह्या हावजान की सगळे मोडचे बिडचे भायले येवन करता म्हणून. मागीर पर्रीकारान ती बॅन केली फार्म हाऊस. हांवें ते 5,000चे 20,000 केले. आतां तुमी 20,000चे 4,000 हाडला. स्पीकर सर, फार्म हाऊस खंयचे शेत पसून दाखयलें फार्म हाऊस बांदूंक मेळटा. एक मिनिट विजय. फार्म हाऊस इज एनीथिंग. दोतोर, हांवें तुमकां सिंपल शब्दांत सांगलें, तुमी जी रेव्हेन्यू लँडान जी एग्रीकल्चर लँड आसा, इट कन्सिस्ट ऑफ होल, कसलीय ती. आनी आमी जे बील हाडटा ते एग्रीकल्चर लँड फक्त पॅडी एग्रीकल्चरा खातीर. पूण ते बरोवन तांकां समजलो. ताका समजूं पाहिजे न्ही. स्पीकर सर, एक I've understood you're confining the agricultural land to paddy land. I've understood that. But why do you have to bring it in the land revenue code? Let it be in the principal act. सनद फाल्यां सकाळी जी सनद घेवपाक सोदता न्ही. Why सनद? अरे शेतांनी जरी फाल्यां सकाळी गरज ना म्हणतो. For any conversion of a sanad. पास कर बिल. Go to select committee. For any conversion for a sanad. Any conversion for a sanad, if you change the land use. चर्चा भरपूर झाली. आता विधेयकाच्या कलम 1 आणि 2 सभागृहाच्या मतदानात घालता. मान्य आसात आणि हय म्हणते, अमान्य आणि ना म्हणते. हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य झाले, हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य झाले. दुरुस्ती मानून ओपोज करतले. ओगीच तुमकां नाव पेड्या घातले हाजेर. आता आम्ही विधेयक कलमार विचारान घेवया. प्रश्न असो आसा की कलम 1 ते 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतिमथ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय तातून कितें बरयता तूं? कमान्य आसात आणि हय म्हणचे, की डायरेक्टर कमान्य नात आणि ना म्हणचे. मान्य झाले, हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य झाले. 2 ते 1 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतिमथ्याचो विधेयकाचो भाग जालात. झाले. Speaker, आता महसूल मंत्री आता विधेयक दुरुस्ती खातीर थारा म्हणतो. Speaker, sir, I request to move the bill number 36 of 2024, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2024, as amended be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक बेल मारे दुरुस्ती सहित मंजूर करचे काय शेताक काबार करपाची. बेल मारे सर डिव्हिजन. हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य झाले, हय म्हणटाचे म्हणणे झाले. गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड अमेंडमेंट 24 डिव्हिजन. अरे हाऊ यू हॅव टू लिसन टू दिस मॅन. मार बेल मार. आर यू गोइंग देयर फॉर व्हाट? लेजिस्लेचर सेक्रेटरी बेल मार. डिव्हिजन जाय आमका. डिव्हिजन जाय. डिव्हिजन मारनाला आमची हारिंगा. कळटले शेतां कोणाक विकपाची आहा ती कळटली. शेतां विकपाचो इश्यू न्ही हो तुम्ही दिल्लीवाल्यांक हाडूंक सोदतात. सगळी शेतां घेतले भायले फार्म हाऊस म्हणून जाय ते करतले. सर हे बिल क्लियर आसा. हे क्लियर ना ते कळटले. ते अशें करून ताकतीक करून काय कोणाचेर चार्ज करनाकात. तुम्ही बिलां विचार करनासतना हाडटात. गोंय काडला विकूंक. सगळे गोंय जाणा विकूंक काडला म्हणून. हिंगा कोहें विकता रे गोंया? हे हितून बिलान कोहें विकता गोंया? बिलान कोहें विकता गोंया? डिव्हिजना खातीर विनंती केल्ली आहा, ज्यांनी हे बिल विधेयक मान्य आसात आणि आपल्या जाग्यार उबे रावचे. मान्य आसात शेतां विकूंक काडला ते कळटलें. येस. अरे आम्ही कन्वर्जन सनद दिवं नाका म्हणटा. आम्ही दिवं नाका म्हणटा.
जेका मान्य ना तांणी उबे रावचें. शेतां विकूंक दिया म्हणटात ते उबे रावले आतां. 7. सेम 29/7. बाय डिव्हिजन वरवीं बिल मान्य जाल्यात. 29 versus 7. The Goa Legislative Diploma number 2070 Amendment Bill 2024. महसूल मंत्र्या विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker, sir, I request to move that Bill number 37 of 2024, the the Legislative Diploma number 2070 Amendment Bill 2024 be taken into consideration. Yes. प्रश्न आसा विधेयक विचारांत घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालो. आतां विधेयकाक Amendment आहा. अमेंडमेंट हांव आतां कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकात दुरुस्त्यो नात. दुरुस्त्यो आसात. दुरुस्त्यो आसात. विधेयकाच्या कलम 2, 3, 4, 5. स्पीकर सर हांवें मांडपाक जाय. स्पीकर सर. श्री निलेश काब्रा हांणी दुरुस्त्यो मांडच्यो. Speaker, sir, amendment to the title of the bill, in page 1 in the title of the bill, for the expression, the Goa Legislative Diploma number 2070, Amendment Bill 2024, the substituted expression to the Goa Legislative Diploma number 2070, dated 15/4/1961, Amended Bill 2024. This is the first thing, Speaker, sir. Second amendment clause to clause 2, the page 1 in clause 2, the expression in clause 4, of the subclause GG, substitute the expression in clause 4 as subclause GG. Then in page 1 in clause 2 of the words any commercial festival event should be substituted to the words of any commercial event. Then amendment of clause 3, page 2 in clause 3 of the expression of legal proceedings to claim any right in land of the Comunidad or ownership of which is claimed by the Comunidad, or substitute the expression or legal proceeding to claim any right on land or ownership of which is claimed by the Comunidad, or this is to be substituted in page 2 in clause 3 for expression any stay order or interim relief in is pending appeal or revision of writ petition or any further legal proceedings obtained by the component shall not entitle him to contest the elections to the managing committee of any Comunidad. This is to be substituted to any stay order or interim relief in pending appeal or revision of writ petition in respect of the issue of ownership of land or encroachment on illegal construction, as the case may be, as referred above, that may be obtained by the component, shall not entitle him to contest the election of the managing committee of the Comunidad. Amendment of clause 4. In clause 4 of the words non-constitutional, there is a typographical error, Speaker, sir. The substitute the word of non-constitution instead of constitutional. In page 4, in clause 4, the expression of clause 4 shall be omitted, and pages 4 and 5 in clause 4 for the words suchu moto should be substituted as such su moto. This is typical error, Speaker, sir. Amendment of clause 5, page 5 in clause 5 of the words commercial festival event or non-commercial event should be substituted to only commercial event, Speaker, sir. Then omission of clause 6 and 7, page 7, clause 6 and 7 to be omitted. Speaker, sir, amendment of clause 8, page 7 in clause 8 for the figures 1 and 2, substitute the figures in Roman 1 and Roman 2 respectively, Speaker, sir. Omission of clause 10 at page 8, 9 and 10 to be omitted, Speaker, sir. Speaker, sir, amendment of the statement of objects of reasons, page 10, in paragraph number 3 of the expression, the amendment proposed in this bill to section 50 of the code is to safeguard the interests of the Comunidad. This should be substituted to the expression new article 41A is proposed to be inserted so as to safeguard the interests of the Comunidad. Speaker, sir, page 11, for the expression also it is proposed that even despite the fact that a stay may be obtained by such component during the pendency of an appeal or revision petition or writ petition or any further appeal, the effect to continue to disqualify such component from contesting. Substitute the expression to. Also, it is proposed that even despite the fact that any stay order or interim relief in pending appeal or revision or writ petition in respect of the issue of ownership of land of encroachment or illegal construction, as the case may be, is obtained by the component, it shall have no effect on
effect on disqualification of the component from contesting elections to the managing committee of the Comunidad. I request to move this amendment and pass the amendment along with the bill. Thank you, Speaker, sir. येस आमदार श्री निलेश काब्रा हांणी मांडलेली दुरुस्ती सभागृहांत मुखार आसा जेका उलोवपाचें आसा. I will explain the bill. He'll explain the bill now. I'll explain the bill. No, let him First, explain let me explain, then you will understand the bill. This is sunburn. Sunburn? No, not sunburn. Okay. Speaker, sir. Speaker, sir. The primary objective of the amendment to the Code of Comunidad is to enhance the regulation, management and protection of Comunidad land, ensuring its proper use and preventing unauthorized activities. This amendment aims to modernize the management of Comunidad land, ensuring its protection and efficient use while providing clear guidelines for administrative processes. The amendment to Article 30 of Code introduces a new subclause, GGG, which grants Comunidades the authority to issue access and licenses for land use, particularly for commercial events. The government has observed that certain individuals manage to get elected to the managing committee and then use their position to manipulate or initiate legal proceedings with the intention of seizing Comunidad land. To prohibit such individuals who are involved in legal disputes with the Comunidad or found guilty of encroachment for participating in the election of managing committee, Article 41A is inserted in the code. This will also ensure fair and unbiased management. Some Comunidades are considered in default because despite having a list of members, there are no members available to attend the general body meetings and form a quorum to elect the managing committee or manage the affairs of the Comunidad. According to Article 52, the previously elected or appointed committees remain in office until legally replaced. However, it is not healthy to allow the same managing committee to continue indefinitely. Therefore, a new provision is being introduced to address this issue. The insertion of Article 181A establishes a clear protocol for declaring a Comunidad in default if elections are not held within the specified time frame due to lack of quorum. It also provides for the appointment of a government officer of the rank of Mamladar or Joint Mamladar as a custodian to manage the affairs of Comunidad in default for a triennium. This custodian will be subject to the same checks and balances as managing committees, ensuring proper oversight and management of the Comunidad. A new chapter 4A, containing Article 316 and A 2316(1) AI, is introduced through this amendment to ensure transparency in the decision regarding granting of licenses for commercial events on Comunidad land. Historically, these decisions were made by the managing committee without the knowledge of the Comunidad's members, leading to allegations of decision not being in the best interest of the Comunidad. The amendment aims to establish a structured process for granting licenses, including application procedures, a preliminary inquiry by the administrator, and government approval. Additionally, the amendment prescribes base fee for these licenses, allowing Comunidades to charge higher fees if necessary, provided these fees are not detrimental to the interest of its members. The intent is to ensure absolute transparency and protect the interests of the Comunidad and its components. Further, the amendment to Article 334C will ensure that long-term land grants to government entities are recognized as land granted on emphasis. The proposed insertion of Article 334D aims to finalize the grants of land legally given to religious entities that has been held for over 50 years. The government will make rules for prescribing the procedure to be followed for grant of land under Article 334C of the Code, the processing fee under Article 316A, and the licenses fees under Article 316H. Now speak.
सभागृहाचे कामकाज 15 मिनिटांनी वाडयता. नेक्स्ट कालू सर. One clarification. I've seen that you are allowing the comunidades to exercise their functions. Only a question I have, the justification for allowing redemption of foro and giving definitive possession upon payment of 20 times annuity in one installment in case of auction grants. Why was that? That is not there. That is already been withdrawn. Correct. Okay. It's withdrawn. Okay, fine, fine. Provision. We have removed all this. Okay. There's nothing there. You are prescribing that there will be for these commercial events at a rate which will be not lower than the rate prescribed by you. Rate than the prescribed rate. That means the comunidad will have the power to They will have the power to decide. fix a rate higher than Fix that. the rest and येस ओके. आता विधेयकाच्या कलम 2, 3, 4, 5 आणि 8 कलम ही दुरुस्ती सभागृहाच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, दुरुस्ती मानून घेतल्यो. आतां विधेयक कलमवार विचारान घेवया. प्रश्न असो आसा की कलम 2, 3, 4, 5 आणि 8 ते कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, 3, 4, 5 आणि 8 ते कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. महसूल मंत्री आतां विधेयकाच्यो दुरुस्त्यो मंजूर करपाचो थाराव मांडचो. Speaker, sir, I request to move that Bill number 37 of 2024, the Goa Legislative Diploma number 2070, Amendment Bill as amended 2024 be passed. प्रश्न असा आसा विधेयक दुरुस्ती सयत मंजूर जावचें काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. द गोवा लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा नंबर 2070 अमेंडमेंट बिल 2024 दुरुस्ती सहित मंजूर जाला. He has given, no? Yeah, दुरुस्ती with amendment. As amended. With amendment. So there were some typographical errors which he has. As amended. Prevention of withdrawal. Okay. Prevention and Control of Pollution Amendment Bill 2024. आता पर्यावरण मंत्र्यान Alex Sigarani the Water Prevention and Control of Pollution Amendment Bill 2024 फाटी घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker, sir, under Rule 166, I would like to move the motion to withdraw the Water Prevention and Control of Pollution Amendment Bill 2024. प्रश्न असो आसा the Water Prevention and Control of Pollution Amendment Bill 2024 फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. बिल फाटी घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालो. Speaker, sir, Speaker, sir, I would like to withdraw the bill. The Water Prevention and Control of Pollution Amendment Bill 2024 फाटी घेतला. सभागर समितीचे अध्यक्ष श्री अलेक्स सिकेराम हाणें स्टडी एस्टाब्लिशमेंट ऑफ कॉमन बरियल एंड ग्राउंड क्रोमेटोरियम ह्या विशयाचेर अहवाल सादर करपाच्या दुरुस्तीक वाड करपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker, sir, I would like to move the motion to extend the time for the House Committee to study establishment of common burial ground / crematoriums to present its report. प्रश्न असो आसा मुदत वाडोवपा खातीर अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मुदत वाडोवन दिवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. स्पीकर सर, तुमच्या व्हॅलिडिटरी रिमार्काच्या पयलीं फक्त एक 2 मिनटां ह्या हावजाचे हांव घेता, चड वेळ उलोवचो ना. स्पीकर सर, गेले 18 दीस ह्या हावजात कामकाज चलता आसतना तुमी ह्या हावज चलोवपा खातीर तुमचे सेक्रेटरी, तुमचे बाकीचे सगळे स्टाफ हांचे सगळ्यांचे खूब मोठे सहकार्य सरकाराक लाभलें. विरोधी LOP किंवा लिडर ऑफ द अदर पार्टीज
हांचेय बी वेगवेगळे सहकार्य लाभले. ह्या सभागृहात वेगवेगळे प्रश्न, वेगवेगळी विधायकां गोंयचे साबार राज्याचे वेगवेगळे प्रश्न आमी सगळ्यांनी मांडले. तेजेर भासाभास जाली, चर्चा जाली. बट कॉन्क्रीट रित्या जे सरकार म्हणजे गोंय राज्याच्या हिताच्या नुसार बाकी सगळ्यांनी मेळून पास केले. काही बिलां आमकां जी दिसताली म्हणजे विरोधकांकूय दिसली आसत, आमी तितूंतल्यान पण सिलेक्ट कमिटीकूय धाडली. तांचेय सगळ्यांचे सहकार्य आसा. LOP आसतले, बाकीचे सगळे पार्टीचे लिडर, आमच्या पार्टीतले सगळे मंत्री, बाकीचे सगळे आमदार हांचेय सहकार्य लाभले. तांच्यांनी सगळ्यांनी आपापले विशय मांडले. प्रेस मिडियांतले म्हजे फ्रेंड्स सगळे जांच्यांनी कवरेजूय खूब मोठ्या प्रमाणात दिली, त्या खातीर हांव परत एकदा त्या सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता. आणि तुमी कंटिन्युअसली 18 दीस जशे न थकता अलॉंग विथ यू द डेप्युटी स्पीकर, तांचेंय योगदान खूब मोठें आसा. आणि आमच्या बरोबर काम करपी कंटिन्युअसली म्हणजे सकाळी 11:30 वरांचेर जे सेशन सुरू जाता ते 10:30-11 पर्यंत कंटिन्युअसली ऑफिसर गॅलरीतले सगळे स्टाफ हाच्या खातीर काम करपी सगळे हांचे सहकार्य अशाच पद्दतीचे फुडें आमकां आसचें. सरकाराची कॉन्क्रीट घेतलेली डिसिजन्स आणि फ्लोर ऑफ द हावस दिल्ली प्रॉमिसीस फुलफील करपा खातीर आमी सातत्यान गोंयच्या हितांत आमच्या कॅबिनेटांतले सगळे मंत्री हे वावुरतले हेजे हांव आश्वस्त करता ह्या हावजाक. आणि खरोखरूच म्हणजे हावज एक सुप्रीम आसा, त्या खातीर हांगासर दिल्ले प्रॉमीस फुलफील करपा खातीर आमी सदोदीत वावुरतले. हांव जशें सातत्यान म्हणटा की माननीय मोदीजींचें विजन विकसीत भारत 2047, विकसीत गोवा 2047 हे साकार करपा खातीर आणि आमी हर घर तिरंगा ही कॅम्पेन सगळ्यांनी त्याच पद्दतीत राबोवची येता. त्या 15 ऑगस्टाच्या निमित्तान जी आमी हर घर कॅम्पेन सुरवात केल्या, ती कॅम्पेन सगळ्यांनी हर घर कॅम्पेन राबोवपा खातीर हांगा सत्ताधारी विरोधक ना, तर हर घर कॅम्पेन मोठ्या अभिमानान भारताचो तिरंगो झेंडो आपल्या घराचेर लावचो आणि आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय हे मिशन साकार करपा खातीर सगळ्यांचे सहकार्य लाभचें इतकेंच सांगता आनी म्हजी 2 उतरां पुराय करता. देव बरें करूं. समारोपाचो विशय म्हणजे समोर दवरता. माननीय सदस्य, आता आमी ह्या अधिवेशनाच्या निमण्या पावण्यार आसात. आता ह्या अधिवेशनाचो समारोप करतात. हे अधिवेशन 15 जुलय 2024 ह्या तारखे पासून सुरू जाल्लें. 18 बसका जाल्यो, जांनी तातूंत 135 वरां आनी 46 मिनटांचो ह्या कालावधीत सभागृहांत म्हत्वाचें आनी अर्थपूर्ण अशें कामकाज जालें. ह्या सत्रांत गोंयच्या लोककल्याणा खातीर संबंदीत गजाली जाल्यो, भासाभास जाल्यो, संशोधन जालें, तशेंच चर्चा केल्या बद्दल हांव सगळ्या सदस्यांची तोखणाय करतां. हें अधिवेशन चडांत चड म्हत्वपूर्ण थारलें. 30 जुलय 2024 ह्या दिसा वायनाड केरळ हांगा जाल्ल्या नैसर्गीक आपत्ती मरण आयिल्ल्या लोकांक कुटुंबां खातीर ह्या सभागृहांत शोक प्रस्ताव मांडलो. ह्या आपत्तेक ज्या लोकांनी घरां वाहून गेली त्यांची घरां मनीसपणाच्या नजरेन श्री बलराम चॅरिटेबल फावंडेशनाच्या माध्यमांतल्यान श्रमदान संकल्पनांतल्यान बांदून दिवपाचो यत्न करतले. ह्या गोंयच्या जनतेक विनंती करता की तांणी ह्या बऱ्या कार्याक सहकार्य करचें. हांव मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी वायनाड केरळच्या आपत्तेक पिडितां खातीर मनीसपणाच्या नदरेंतल्यान दिल्ल्या सर्वतोपरी मदती खातीर तांचे आभार व्यक्त करता. ह्या अधिवेशनाक 796 तारांकीत प्रश्न आणि 2130 अतारांकीत प्रश्न अशे वट्ट 2926 प्रश्नां खातीर सूचना आयल्यो. 796 तारांकीत प्रश्न स्विकारले आणि 90 तारांकीत प्रश्न तोंडी जाप दिली. उरिल्ले 886 तारांकीत प्रश्न आणि 2130 अतारांकीत प्रश्नांचो जापो सभागृहाच्या पटलार दवरल्यो. 3 तारांकीत आणि 4 अतारांकीत फुडल्या अधिवेशना खातीर मुखार धुकळ्ळे. कामकाज सल्लागार समितीचो दुसरो अहवाल 2024 सभागृहा मुखार मांडलो आणि तो संमत जालो. ह्या अधिवेशनात 16 शोक प्रस्ताव, 17 अभिनंदनाचे प्रस्ताव आयले आणि सभागृहांत एकमतान मानून घेतले. त्या भायर सरकाराच्या कडल्यान 560 कागदपत्रां सभागृहांत मुखार आयलीं आणि तातूंतली 144 शुन्य काळ उल्लेख आणि तातूंतले 36 लक्षवेधी सूचना सभागृहा मुखार चर्चेत आयल्यो. 15, 16 आणि 17 जुलय ह्या 2024 ह्या दिसा 2024-25 वर्सां खातीरचो गोंय राज्याच्या अर्थसंकल्पाचेर सर्वसाधारण चर्चा जाली. माननीय मुख्यमंत्र्यान त्या चर्चेत जाप दिली. 2024-25 वर्सां खातीरचो अनुदानात मागण्यो आणि ताच्या खातीर आयिल्ल्यो कपात सुचोवण्यो सभागृहांत मुखार मांडल्यो. त्यो 15 दीस
चर्चा उपरांत कपात सुचोवण्यो मतदान घालून त्यो सभागृहाच्या न्हयकारल्यो आणि अनुदानीत मागण्यो मतदानांतल्यान घालून त्या संमत जाल्यो. गोंय विनियोग विधेयक 2024 ह्या खातीरच्या अर्थसंकल्पा संदर्भात तो विधेयका संदर्भात सादर करून विचारांत घेतले आणि मंजूर केले. अनुदानीत पुरवण्यो मागण्यो 2024-25 पयलो गट सभागृहा मुखार मांडलो. ताचेर विचार विनिमय जावन सभागृहांत तो संमत केलो. ज्यांच्या अनुषंगान गोंय विनियोग विधेयक 2024 मांडून विचारांत घेवन सभागृहांत संमत केलें. सभागृहांत संमत केल्ल्या 11 विधेयकां मानादीक राज्यपालांनी संमती दिल्ल्याचे सभागृहाच्या निदर्शनां हाडलें. 14 सरकारी विधेयकां सभागृहांत मुखार मांडली. विचार घेवन सभागृहांत संमत केली. विधेयक नेम 166 अंतर्गत 6 विधेयकां फाटीं घेतलीं. मान्य सदस्या कडल्यान 15 खाजगी प्रस्ताव आयले. प्रस्तावाचेर चर्चा जावन मतदानाक घालून सभासदांनी सरकारा कडल्यान योग्य आश्वासनां उपरांत सभागृहाची अनुमती घेवन 14 प्रस्ताव फाटीं घेतले आणि 1 प्रस्ताव न्हयकारलो. ह्या अधिवेशनाक आमी सरकारी आश्वासन समिती 2024 चो पयलो अहवाल सादर केला. हें सुरू आशिल्लें अधिवेशन पळोवपाची संद खुबश्या विद्यालयांनी आणि महाविद्यालयांनी घेतली. वट्ट 65 विद्यालयां आणि महाविद्यालयाच्या हांगा आयलीं. सर्वसाधारण 3,869 विद्यार्थी आणि 385 सुमार शिक्षक शिक्षिका म्हणजे स्टाफ ह्या अधिवेशनाचें कामकाज पळोवंक शकले. 18 दीस चल्लें अधिवेशन यशस्वी करपा खातीर सभागृहाचे नेते माननीय डॉक्टर प्रमोद सावंत, विरोधी पक्ष नेते माननीय श्री युरी आलिमांव, उपसभापती माननीय श्री जयसुवा डिसोजा हांचे खूब मोलाचो वांटो आशिल्लो म्हणून तांकां धन्यवाद दिता. सगळे मंत्री, वेगवेगळ्या पक्षांचे नेते, बाकीचे सगळे माननीय आमदार, सहकारी खूब मोलाचे ठरले. हांव तांकां धन्यवाद दिता. तशेंच गोंय विधिमंडळ सचिवालयाची सचिव श्रीमती नम्रता उलमन, विधिमंडळ सचिवालयाचे अधिकारी आणि कर्मचारी वर्ग, मुख्य सचिव आणि विविध खात्याचे सचिव आणि ताणें सहकारी हांकांय हांव आमच्या ह्या सहकार्या खातीर धन्यवाद दिता. सुरक्षा ज्या प्रमाणात दवरूंक जाय ताची काळजी घेवपी पोलीस महासंचालक आणि ताच्या सगळ्या सहकाऱ्यांनी हांव आभारी आसां. गोंयच्या सगळ्या वर्तमानपत्रांनी, TV चॅनल, दूरदर्शन, आकाशवाणी यांच्या प्रतिनिधींनी आपलो वेळ खर्चून सगळ्या कामकाजाचें वृत्तांतन करून लोकां मेरेन पावयलें. राष्ट्रीय स्तरावयल्या पत्रकारांनीय आमकां सहकार्य दिलें म्हणून सगळ्या पत्रकारांचे हांव मनापासून धन्यवाद दिता. माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदीजी एक पेड़ माँ के नाम या अभिनव उपक्रमाचे भाग म्हणूनच 15 जुलय 2024 दिसा आमी वृक्षारोपणाची कार्यावळ आमच्या विधानसभेच्या परिसरांत घेतली. 15 ऑगस्ट 2024 हो आमच्या देशाचो स्वातंत्र्य दीस. ह्या निमित्तान गोंयांत राष्ट्रप्रेम आमी एकत्वाची भावना जागोवपाचो संकल्प करुया. हांव तुमकां आनी म्हज्या सगळ्या गोंयकारांक स्वातंत्र्य दिसाची परबी दिता. आणि त्याच बरोबर माननीय पंतप्रधान नरेंद्रभाई मोदींनी हर घर तिरंगा ही संकल्पना ह्या वर्सा सुद्दां सुरू करपाची विनंती केल्या. आमी आतां सगळे जाण राष्ट्रीय खातीर उबे रावया.